नमस्कार येवकार तुमका. आज सकाळीच एक वाईट खबर आमच्या मुखार आयली आणि ती म्हणजे डॉक्टर केतन भाटीकर आमच्या मदीं ना. डॉक्टर केतन भाटीकर आपल्या एका मित्रा बरोबर दांडेली गेल्ले आणि थंय ते कांय कारणांक लागून गाडयेंतल्यान देंविल्ले आणि थंय तांचो खंय फोन पडलो सकयल आणि फोन उबारपाक ते बँड जाले. थंय तांकां जिवाण्यान घास मारलो. ते उपरांत गाडयेन आयले. तेणें फ्रेंडाक सांगलें की आपल्याक बरें दिसना म्हणून आनी ताचे उपरांत नंतर जेन्ना तांकां धारबांदोडा PHCन हाडलें तेन्ना ते ही वॉज ब्रॉट इन डेड. सो आमी सद्या वता फोंड्या. आमचे बरोबर आसा हनुमंत नगलूर, आमचे सिनियर रिपोर्टर. आमी फोंड्या वता डॉक्टर केतन भाटीकर हांच्या घरा मुखार. डॉक्टर केतन भाटीकराच्या घरा मुखार हनुमंत, तुका आयकपाक येता आनी वॉट एक्झॅक्टली इज द सीन देर, थंय कितें चल्लां आनी वॉट आय हर्ड की जे आय विटनेस आशिल्ले ते तुमचे बरोबर आसात तांकांय मातशें कनेक्ट कर. सद्याक फोंड्या केतन भाटीच्या घरा भायर लोकांची गर्दी पडल्या आणि एक दुःखद अशी घटना की पार्टी लायन सगळे विसरून लोक अशें जमले की त्यांचे जे सोशियल वर्क आहा ते आयज ते उगडास करता. आणि सुशांत कवळेकर जे त्यांचे मित्र आसा ते काल त्यांच्या बरोबर आशिल्ले ते आमी पळोवंक शकता पळय. ते आमच्या मुखार आहा. सद्याक लोक त्यांच्या वांगडा उलयतात की एक्झॅक्टली कितें जालें. लोक सगळे ही सुद्दां जाणून घेवपा खातीर. सो अजय, सुशांत बाब, तुमी तांच्या बरोबर आशिल्ले. एक्झॅक्टली हय. कितें जालें? कारण हांगा सगळ्यो खबरो येता ते तुमचीच, यू आर द आय विटनेस दे. हांव वांगडाच गेल्ले वचपाक, म्हणजे कामाक गेल्ले आमी. 5 भायर सरिल्ले आमी हांगसरल्यान आनी काम करून आमी येताले. सो ताका ते दांडेली रस्त्यार मदल्यान ते येताले नियर टू. आमी दांडेली वचून नाजाल्यार मदीं खंय तरी गेल्ले गांवान खंय तरी. ते कोणा फ्रेंड मेळपा आयल्लो ताका. ती मिटींग करून येताले आमी. सो मदीं म्हणपाक ताका डायबिटीज आसा न्ही, ताका मुतूंक जालें कितें कंट्रोल जायनासलें. सो म्हाका म्हणपालो आपूण मुतोंक वचता हांव. हांवें तरी ताका म्हणलें कोट्टा तूं कित्याक देंवता. हांगाच मुतया म्हणपालो. सो मुतूंक थांबलो पळय न्ही, मुतान तेगेलो फोन आसलो पळय बटन एक फोन, 2 फोन हातीन आसलेले. एक फोन तेगेलो स्लीप जावन हातींतलो पडलो सकयल. सो तो ताणें फोन काडूना, तसोच मुतलो कित्याक ताका कंट्रोल जायना मुतपाक जाय म्हणटकीर. ते पयलीं सावन डायबिटीज प्रॉब्लम आहा. सो मुतून जाय ताणें फोन काडलो पळय न्हू, तेन्ना म्हाका म्हणपालो काडून जाता म्हणपालो चाक चाक कर कितें तोपलें अशें जालें म्हणपालो हांगा. आनी फकाणां कितें करता म्हणून ताका विचारलें करता हांवें. सो ताजे फाटल्यान तो बटन बी लायलें आनी गाडये कडेन बसपाक वचून हें येता म्हणपालो आनी अनकॉन्शियस जालो हें करून. सो इमिडिएटली हांवें कितें जालें रे म्हणलें, कांय सांगना जालो. मागीर पळयत जाल्यार हांवें ते भावाक फोन मारलो. अनकॉन्शियस हांव भिलो मातसो, कित्याक दोतोर असो अनकॉन्शियस जावपी मनीस न्ही. सो तेजेर हांव भिलो, कितें जालें हें विचारल्यार ओगी रावलो. मागीर ते रेंजूय नाशिल्ली. सो हांवें गेल्यार रेंजीन गेलो. हांगा हेवीर पावस पडटालो. सो रेंजीन येतकीर हांवें भावाक आनी म्हाज्या फ्रेंडाक फोन मारलो की अशें जालां, सांग मातशी दोतोर मरे कांय उलयना, घुंवळ येता म्हणटा आनी आतां कांय उलयना. सो ताच्या भावाक सांगलें कौतुक भाटेकाराक की एम्बुलन्स घे आनी मातसो मोल्या या म्हणून, की अशें जालां. म्हाज्या फ्रेंडाक घरा धाडलो. सो ते सगळे थंय एम्बुलन्स घेवन मोल्या आयले आनी थंय मागीर सायडीन आमी ताका शिफ्ट केलो थंयच्यान आनी डायरेक्ट मागीर उसगांव तेंच्यांनी हितून हाडलो, हेल्थान हाडलो. मागीर तेंच्यांनी ताका हें जालो, चॅक करतकीर सांगलें की तो पॉयजन चडलें म्हणून. सो तो मातशें बॉडी बी मातशी ब्लू जाल्ली, निळाल्ली. सो मागीर दोतोरान तांकां सांगलें न्ही. सो कितें जालें, काल पावसूय पडटालो. सो गाडी चलोवंक मेळनासली आनी थंय गाडी एक पडिल्ली आशिल्ली सायडीक, थंय ब्लॉक मेळ्ळो. सो अशें म्हणचे की आतां ताचो बॅड टायम आसलो आनी आमचो बॅड टायम आसलो. हें सगळें पावस पडपाक कालूच आनी पावस पडले घाटातूच चलोवपाक मेळना. 2 फावटी मातसो स्पीड जालो. मागीर हांव मातसो स्लो आयलो, स्लो म्हणजे थारावन आयलो. सो हें सगळें इन्सिडंटा फाटल्यान रिजल्ट पळय आतां विचार करनासलो तें जालें, चुकूच नाशिल्लें. जेन्ना एम्बुलन्सान घातले तेन्ना कॉन्शियस आशिल्ले ते काय एम्बुलन्सान घातलेले ना तेन्ना? ना ना म्हणून तांच्यानी ट्राय केलें ताका ताका ट्राय केली. कॉन्शियस नाशिल्ले ते. तेजो भाव हांव सगळे वांगडा आशिल्ले कडेन. सो मागीर थंयच्यान ताका हांगा हाडलो. मागीर तांच्यांनी चॅक करता तेंच्यांनी सांगलें की ताका पॉयजन न्ही जालो म्हणून. तेन्ना दाखय हांवें म्हाका मागीर जाणा ते काळखान दिसनासलें न्ही आनी असो अनकॉन्शियस हांवें ताका चॅक करपाक सांगलें. म्हणजे म्हाका तकलेन आयलें न्ही तें, म्हणजे कितें चॅक करतालो हांव. सो मागीर म्हाका हॉस्पिटलान तेंच्यांनी दाखयलें हांगा ताका बायट आहा म्हणून हॉस्पिटलान.
तो मागीर कितें पांयाचेर म्हणा बायट आशिल्ली की हाताचेर बायट आशिल्ली त्याच्या? हातार मोबायल बी पडला पळय न्ही तेन्ना तो काडपाक गेलो पळय न्हू तेन्ना ताका हें जालें हातार. तुम्ही ताचे खूप लहानपणा पासूनचे मित्र आम्ही ऐकलं त्या प्रमाणे आणि हांव बरोबरूय ताचो मित्र आसताले न्ही तो म्हाजो जीव आसलो. आतां म्हाका बेश्टो उलयता म्हण जीव खंय आसा म्हाका खबर ना बट तो म्हाजो जीव आसलो एवरीथींग आसलो. तेजे होल फॅमिलीक एवरीथींग आसलो आनी ती म्हाका तितलो टॉप आनी टॉप रिस्पेक्टान दवरताली तशें हांव ताका दवरता. कितेंच म्हाका विचारलें केन्ना कितें करना आसलो टील टुडे. तो बरो व्हडलो राजकारणी पूण स्टील ताणें म्हाका रिस्पेक्टान हांव तेज्यावन चड जाणकारी न्ही पूण ताणें म्हाका विचारलें केन्ना करना. आनी काल ताका म्हळें हांव येना मागीर यार ना तूं वचना जाल्यार आपूण एकटो वतलो म्हणपालो. पूण तेगेलो तशी संवय आसली तो आपूण एकटो येता जाल्यार हांव येतलो म्हणून. तशें करून काल आमी 5 भायर सरून गेल्ले हांगसरल्यान रोखडे येतले म्हणून. आज आमचें म्हणजे नशीब तुम्ही म्हणपाचें. रातीच परत येवपाचे आशिल्ले. रोखडेच येवपाचें आसलें आमी 5 भायर सरिल्ले. सो रोखडेच येवपाचें आसलें. तो मागीर जेवपा म्हणून थंय आमी रावतले म्हणून प्लॅन केल्लो थंय. पूण ताच्या पयलें अशें जालें. आनी बारीक पावस पडटालो न्ही. सो म्हाका बेगीन येवपाक सकयल मेळना जालो. बेड लक आमचें. अशें आमचें ओके दुख्ख सुशांत, कितें आमचें दूख अशें की हांव आयज ताजी मरणाक बायट दिता. एक्चुली म्हाजें नशीब फुटलां म्हणून. एक्चुली आमी तो मिनिस्टर जालो म्हणून बायट दिवपाचें आनी त्या दिसा रावताले आमी सगळे कार्यकर्ते. कित्याक फोंड्यान आनी गोंयान असलो कार्यकर्तो मेळपाना जे ताणें कितें केलां लोकां खातीर. एक देवान ताका चान्स दिवपाचो. कोविडाच्या टायमार ताणें इतलें काम केलां म्हणून एक देवान चान्स दिवपाचो. अशें सगळ्यांचें आनी म्हाजें आनी सगळे आमचे कार्यकर्ते म्हणणें एक तरी देवान ताका चान्स दिवपाचो म्हणून. ताणें इतली लोकांची सेवा केल्या. तांचे आमदार जावपाचे तांचे पयलीं पासून स्वप्नूय आशिल्लें आणि ते कामूय खूब करताले लोकां मदीं आणि इरिस्पेक्टीव ऑफ हांव- पार्टी खंयच्याय पक्षाचो मनीस आसता जाल्यार मदत करताले. हांव पर्सनली ना जाणा गजाली. मदत करपाक तो कोणालो मनीस तो केन्ना विचारना. ताणें म्हाका जाल्यार फोन मारलो सुशांत फ्री आसा जाल्यार अशें कर तशें कर पूण ताणें केन्नाच विचारना तूं कोणालो मनीस तो. कित्याक मेडिकली तो कोणाक केन्ना विचारना. कित्याक तो सदांच म्हणटा मेडिकलाक कोणाक विचारपा येना की लास्ट हेल्थ मागीर राजकारण मागीर येता पयलीं मेडिकल येता ताणें म्हणून आमी अशें म्हणटा की ताणें आपल्या जिवाची कॅर केन्नासतना लोकांक सेवा दिल्ली हांगा. फोंड्याच न्ही सगळ्या वाठारांनी फोंड्याच्या सरावंडिंग आसा तांकां. सो देवान ताका तो चान्स दिलो ना इतले ताका सहज मृत्यू येयलो कळनासतना म्हणटा तो. एक बॅड लकूच म्हटल्यार आतां एवरी टायम तांचे बेळ्ळत अशें जाल्लें सामकें बेळ्ळत की सामकें तांचे आमी अशें म्हणटा बेळ्ळत. इलेक्शनाकूय सेम जालें. 2 फावटी इलेक्शनाक लागीं येवन तांच्या हातांतल्यान ते गेले आणि पर्सनल लायफान तुम्ही पळयत जाल्यार हे दिस इज म्हणजे व्हेरी शॉकिंग. अक्रॉस गोवा व्हेरी लोक शॉक शॉकिंग जाल्ले. जालें देव म्हाकाय बरें करूं. फोन जालें थँक्यू. ओके देव बरें करूं सुशांत. सो हनुमंत आतां एक्झॅक्टली थंय सिच्युएशन कितें आसा? घरा भायर खूब लोक जमलेले दिश्टी पडटा आणि एक्झॅक्टली सिच्युएशन कितें आसा थंय? एक्झॅक्टली लोक सद्याक जाणून घेवपाक येयल्या की जालें तरी कितें आमचे केतन भाटीकर. आमचे केतन भाटीकर लोकांक ते आपले आशिल्ले म्हणजे तेंचे हांगा पळयत जाल्यार अशें कोण येता की तो जात धर्म भेदभाव कांयच नाशिल्ले म्हणजे पार्टी लायन ना कांय ना. पूण तेजे कडेन तेजे घरा भायर तुमी पळयत जाल्यार अशें बोर्ड लायिल्ले आहा की कितेंय कामां आसूं न्ही पॅन कार्ड आधार कार्ड इलेक्शन कार्ड रेशन कसलें कामां म्हाजे कडेन या अशें बोर्ड घातलेले आसा आनी लोक त्या खातीर जमल्यात की आता विज्युअल्स आम्ही हाडटा पळय कुशीक ते आसा ते साऊथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतल्यान. थंय तांची कूड पाविल्ली आसा. आता लेटेस्ट इन्फॉर्मेशना प्रमाणे पोस्टमॉर्टम सुरू जाल्लो आसा. तांच्या कुडीचेर पोस्टमॉर्टम सोंपता म्हणसर सुमार 12 बी जातली आणि ताच्या नंतरूच मडगांवच्यान तांची कूड फोंड्या येतली आणि आज घडये तांचेर अंत्यसंस्कार जावपाची शक्यताय आसा. डिटेल अजून कांय ना पूण मडगांव पळयत जाल्यार जे तरेन गर्दी जाल्ल्या ते तरेन पळयत जाल्यार सगळ्या पक्षाचे लोक थंय आयले. म्हणजे तांचे हांवें पळयलें अपूर्व दळवी सारको मनीस थंय आशिल्लो. आमी पळयता विज्युअल्सांनी युरी आलेमांव आनी एल्टन हे दोगूय थंय पाविल्ले आसा काँग्रेसचे फुडारी. ते लोकांक मेळटले. आमी पयले सकाळच्यान जेन्ना लोक एकठांय जाल्ले थंय लोक रडटाले अक्षरशा रडटाले. म्हणजे खंयच्या एका फुडाऱ्याच्या मरणाचेर अशें रडप आनी जो फुडारी जाचो कांयच एक्चुअली आमदारूय नाशिल्लो केन्ना मंत्रीय नाशिल्लो अशा मनशाच्या मरणाचेर रडप म्हटल्यार तेणें केल्लें काम दिश्टी पडटा आनी लोक न आपयता थंय जमिल्ले दिश्टी पडटा. ताच्या घरा भायर कोण कोण आयल्या कोण कोण आसा सद्या हनुमंत?
सद्याक आमी पळयत जाल्यार फॅमिली मेंबर्स आसा आणि तेच्या वांगडा तेंचे मित्र आणि खरे ते जे लोक तेच्या बरोबर काम केल्ले आसा आणि थोडे लोकल्स तांकां कळतात ते सकाळ फुडें खंय हांगा येयल्या. सकाळ फुडें हांगा येवन तेंच्यांनी पळयलें, मागीर तांकां कळ्ळें की तांकां मडगांव हॉस्पिटल शिफ्ट केल्लें आसा, आजवाड डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. सो लोक थोडे जावन रावून गेल्या, परतून ते थोडे लोक हांगसरल्यान फोंड्याच्यान मडगांव गेले, हॉस्पिटलाक गेल्ले आसा. फक्त तांकां थंयसर कितें जाल्यार पळोवपाक. फक्त एक पळोवया लास्ट टायम कितें ते आमकां पळोवंक मेळटलें काय केतन भाटीकार म्हणून. फोंड्यांतले खुबशे लोक सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गेल्ले आसा. आतां जे आमचे फाटी जे लोक दिसता ते हांगसरले लोकल्स आसा, थोडे तेंचे मित्र आसा, तेंचे फॅमिली मेंबर्स भितर आसा. एक अशें हे दिसता की जो मनीस कांयच नाशिल्लो, MLA ना, मिनिस्टर ना, पण तेज्या खातीर जे लोक रडटात हांगसरले ते फक्त तेंचे फॅमिली किंवा मित्र न्ही, ते लोकल आहा, ते हांगसरले खंयचे वेगवेगळे धर्माचे लोक आहा, पण सगळे हांगा जमलेले दिसताले तुमकां. एक दूख घटना फक्त फोंड्या खातीर न्ही. हे सारखे पुराय गोंया खातीर ही दुख्खद घटना. आमी वता दक्षिण गोंयान, सावथ गोवा, मडगांव. आमी वील ट्राय टू कनेक्ट टू दिपेश. आमचे दिपेश नायक थंय आसा. दिपेश, एक्झॅक्टली थंय सिच्युएशन कितें आसा, तेजे बद्दल मातशे डिटेल्स सांग. हो, सध्या जे सिच्युएशन आसा, लोक जमल्यात आणि सध्या पोस्टमॉर्टमा खातीरूय बीन सध्या चालू आसा पोस्टमॉर्टम. आनीक लिडर्सूय येयल्ले आसा. काँग्रेसाचे लिडर येयल्या, लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरिया लेमाव, एल्टन येयल्ले आसा. आनी तशे युथ काँग्रेसाचे प्रेसिडंट येयले शिवाय हे सगळे इवन तेजे जे वेल विशर्स बीन आसा ते सध्या सगळे जमा जाल्ले आसा. आतां अजून तरी भायर सरनात, डॉक्टरूय भायर सरना आनी कोण सध्या भायर सरना. सो आमी सध्या रिपोर्टा खातीर आमी वेट करतात की किती रिपोर्ट आसतलो म्हणून हेचे. सो पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आतां सध्या तरी जे तरेन गजाली चल्ल्या आनी जे तरेन आय विटनेस आसा ते प्रमाणे पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट इज जस्ट अ फॉर्मेलिटी, कारण तांकां अननॅचरल डेथ जाला. लेट अस स्टील सी, कारण तांकां पॉयजनिंगान मेले म्हणून. जे लोकांक आतां लेट जॉयन जाला तांच्या खातीर की ते दांडेली गेल्ले, ते मुतपा खातीर देंविल्ले, मोबायल पडलो म्हणून बँड जाले, थंय तांकां सोरोप चावलो. आतां दांडेली ते PHC दारबांदोडा हे डिस्टन्स इतलें आसा की वाटेर येता म्हणसर तांकां वाचोवपाक शकूना. जेन्ना तांकां हाडले दारबांदोडा तेन्ना ते एक्सपायर जाले. आनी कशी नियती आसता आनी कशो आयरनी आसता म्हणटा ती, की ज्या मनशान लोकांचे जीव वाचोवपा खातीर एम्ब्युलन्स सेवा घेतली, जो लोकांचे जीव वाचोवपा खातीर एक सेकंड सुद्दां काम काडिनाशिल्लो, त्या मनशा खातीर शेवटाक मेडिकल फेसिलिटी थंय ना म्हणून ताजो जीव गेलो. दिपेश, फुडें कोण कोण आयल्ले आसा थंय? कोण वळखीचे दिश्टी पडटा? खंयचे पॉलिटिकल पार्टीचे दिश्टी पडटा? म्हाका दिसता सकाळीं अपुर्व दळवी बी थंय दिश्टी पडटाले, ते आतां सद्या ना, ते थंयच्यान गेल्ले आसा. सध्या ते थंयच्यान गेल्ले आसा. सध्या भितर आसा ते लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरिया लेमाव आनी केपेंचे आमदार एल्टन डिकोस्टा ते सध्या भितर सरल्या. तशेंच सिद्धेश भगत म्हण जावं अर्चित नायक, युथ काँग्रेस प्रेसिडंट, तेवूय बीन सध्या हांगा सध्या उपस्थित आहा. ते सध्या भितर आसात. सध्या अजून तरी कोण ते भायर सरनात. भायर ना, भितर म्हाका आसा. दिसता कारण सध्या तेंकाय बीन सध्या ती खूब दूख लागली आसा. काँग्रेस तसो पळोवंक वचत जाल्यार केतन भाटीकार ओरिजिनली महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो. ताच्या पयलीं वेलिंगकर हांचो जो पक्ष आशिल्लो तातूंत आशिल्लो, नंतर MGPन आयलो आनी ताचे उपरांत काँग्रेस जॉयन जाल्लो. पूण सद्या काँग्रेसवाल्या मदीं आनी काँग्रेसीच्या फुडाऱ्या मदीं जो एक लाडको जर फुडारी आशिल्लो जाल्यार तो केतन भाटीकार आशिल्लो. आमी खुबश्या काँग्रेस फुडाऱ्यां कडेन सकाळीं उलयले तेन्ना ते सांगताले की 27च्या इलेक्शनात तांकां फोंड्या टिकेट दिवन आमदार करून नंतर आमी सरकार करपाची आमचो प्लॅन आशिल्ले आनी तातूंत तांकां मंत्री करपाचो प्लॅन आशिल्लो. इतलो प्लॅन आशिल्लो कारण त्या मनशाची पॉप्युलरिटी इतली आशिल्ली की वेदर यू लायक हिम ऑर यू हेट हिम, ताका इग्नोरूच करपाक शकनाशिल्ले, असली परिस्थिती आशिल्ली. तुमचे कडेन आमी विज्युअल्स चलयता. युरिया आलेमांव सध्या पाविल्ले आसा, एल्टनूय पाविल्लो आसा, जसो दिपेशान सांगलें अर्चितूय पाविल्लो आसा,
हांगच्यान दिपेश पोस्टमार्टम जाल्या उपरांत इमिडिएटली मागीर म्हाका दिसता तांचे जे पार्थीव आसा ते फोंड्या व्हरतले. हय, सद्याच्यान तेचो डायरेक्ट तेजी जे हें आसा तें फोंड्या वतले तेजी घरा. सो सद्या आमी तेज्याच खातीर रावल्यात की रिपोर्ट कितें आसतलो तो पळोवपा खातीर आनी तेका कितें आसतलें तें एक्झॅक्ट. ओके, आमी परत एकदा फोंड्या वचुया आमचे बरोबर. नंतर आमी कांय फुडाऱ्यांकूय ऑनलायन जॉयन करपा खातीर ट्राय करता, जे काँग्रेस फुडारी आसा. तातूंत अमित पालेकराक आमी घेवपाक ट्राय मारतले, ते सद्या मुवमेंट आसा. फोंड्या वचपाक सोदता पूण थंय डिस्कनेक्ट जाला. पूण जे लोक आमकां सद्या जॉयन जाले आनी जांकां खबर ना तांच्या खातीर की डॉक्टर केतन भाटीकार हे आमच्या मदीं ना. हांव थोडें इंग्लिशीन सांगता कारण आमचे थोडे जे लोक आसा जे इंग्लीश आयकुपी आसा, आमी कळ्ळें की इंग्लीश तांकां कळटा, म्हणजे जांकां कोंकणी कळना तांच्या खातीर. डॉक्टर केतन भाटीकार इज नो मोर विथ अस. He had left with his friend to Dandeli and he was coming back from Dandeli last night where he got down and suddenly his mobile phone slipped off from his pocket and he bent down and he was collecting the mobile when he was bitten by snake, and due to the impact of the poison he died. He fell unconscious. He was brought here to PHC Dharbanoda. In fact, there were attempts to save him because ambulance was brought to the border at Mollem, where he was shifted into the ambulance. But by the time he was brought to PHC Dharbanoda, they couldn't revive him and he is no more with us. सो दिपेश, थंय आतां बारीक पळयत जाल्यार लोकांची गर्दी वाडतूच आसा अशें दिसता. हनुमंतान जशें सांगलें हय, त्या लोकांची प्रमाणे सद्या तुजी गर्दी वाडत आसा. हांगाय अर्दी हांगाय लोक आसा आनी म्हाका दिसता थंय फोंड्यानय बीन सद्या खूब गर्दी चल्लेली आसा. आनी हांगा सद्या लिडर्स कोण कोण येयत आसात. सो फोंडेचे लिडर नंदादीप नायक हांचे कडेन आमी हाचे पयलीं उलयल्ले आनी तांचे बायट आयकया. तांणी कितें म्हटलें तें आयकया. पूण तेचे पयलीं तुमकां सांगता की डॉक्टर केतन भाटीकार हांच्या मरणाचेर दुख्ख नमस्कार गोंयकारांनो. आयज फोंड्या एक दुखद गजाल घडली. ती म्हणजे रातच्या 1:30 ह्या दरम्यान दांडेलीच्यान रिटर्न येता आसतना अनमोड घाटार डॉक्टर केतन भाटेकार हांकां सोरपान घास मारून तांकां निधन जालें. हें आयकोंक सुद्दां म्हाका खरेंच सांगता तुमकां, हांव फुड्यान सुद्दां रावून हांवें आतां उजगांव वचून जेन्ना पळयलें तरी पूण तें म्हाका दोळ्यांचेर म्हाजे विश्वास बसना आनी हांवें कितें आयकलां तें म्हाका खरें दिसना. हेज्या फाटल्याचें कारण म्हणजे इतलीच आमची फ्रेंडशीप म्हाजी आनी तेंची अशी आशिल्ली की म्हागेले प्रश्नान तो म्हाका म्हणटालो, तूं कलाकार, तुका इंट्रस्ट कलेन आहा मरे, कला वाडोवया आमी, आमचे फोंडेकारांचे, आमचे फोंड्याचे भुरगे आमचे वयर काडुया, गोंयान सामकें तेंचें नांव करुया. पयर सुद्दां आमी उलयता आसतना तेणी म्हाका म्हटलें, व्हिडिओ सुद्दां आसा की आमचो जो फ्लोट आसा तो आमी 2 वर्सां 3 वर्सां भितर म्हणपालो रोबोटीक करुया. खरेंच. आनी तेणी अशें बेश्टें उलोवना, तेजेर स्टडी बी आशिल्ली. आमी चायना या, आमी तें पळोवया सगळें, कळ्ळें तेका. तेणी म्हाका व्हिडिओ सुद्दां तेणी म्हाका दाखयले थोडेशे. सो मागीर तेजे वयल्यान कळ्ळें की बाबा हो खरोच इंट्रस्ट दिता. ओके. आनी फोंडेचे आमचे म्हाजे 2-3 ग्रूप आसा फोंडेचे आमचे कलाकारांचे, जे तितून आमी ना म्हणटले 900 ते 1200 भुरगे जे आमचे सगळे ह्या ग्रुपांनी आसा, सगळे कलाकार, सगळ्या क्षेत्रांचे जे कलाकार आमचे आसा ते फोंडेचे फोंडे मतदारसंघाचे, ते सांगू तुमकां. सगळ्यांक हांवें सगळ्यांक सांगलेलें की बाबा हें विजन आमचें हो पूर्ण करपाक शकता. आमकां खंय तरी एक नांव, आमकां कलाकारांक पयसो नाका. आमकां जाय आशिल्लो तो वाव मेळटलो आनी तो आमकां हो वाव दितलो आशिल्लो. आमी आनी 10-15 वर्सां फुडें पावतले आशिल्ले जर हे तेजें विजन जें आशिल्लें तेका घेवन आमी जर चल्लेले जाल्यार. पूण कांय फायदो जालो ना. आमच्या फोंडेकारांचे आनी आमच्या कलाकारांच्या नशिबान दुर्भाग्य आशिल्लें तें. हांव तुमकां देवा कडेन इतलेंच मागता की हे जे आयज जें कितें घडलें आनी जे फोंडेचें अशें दुर्भाग्य आशिल्लें, त्या तुमी सगळे देवा कडेन इतलेंच मागा की दोतोर केतन भाटेकार यांच्या आत्म्याक शांती लाभो. आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें
की आमचे कलाकारांचे पॉलिटिक्स म्हाका इंट्रस्ट ना पॉलिटिक्सान तुमकां खरें सांगता म्हाका फक्त आनी फक्त आमचे कलाकारांचे खंय तरी बरें जातले काय इतलेंच हांव आसा आनी तेंचे जे विजन आशिल्लें ते अपुरे उरले खरें पूण ते कशें तरी करून आतां फुडें म्हाका आतां ते शब्द येना खरें सांगता तुमकां पूण इतले म्हणजे इतले दुख्ख जाले हें आयकून देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती लाव देव बरें करूं आणि जीव म्हणपा कारण कशें न्हू आतां मम्मीक हांव फेस करूं शकना मम्मी म्हणटा केतन आसा तूं आसा ती केतन तुजी आवय कितें सांगो आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना आनी हांव कांयच करूं शकलो ना आनी आयज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो सीएम जालो ही बायट दिवपाची इच्छा आसली ती आयज म्हाका येदी तरी हें दूख म्हाजें लक्षांतलें सगळ्यात वायट दीस तुझ्याच वांगडा आलें आनी तेणें म्हाका ना केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करून हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी ते सगळे उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच केन्ना तापलो ना इतलो आमी हें आशिल्लें पयस दिल्ली पयर दिल्ली आसले आमी दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे आवड मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो भुरगो सो दिल्ली वांगडा आसलो खंय वयता तें हांवान बरो आसलो जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो म्हणटा केतन भाटेकर असो पळय बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक जर येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां म्हणजे कशें जातलें म्हणून आमी एक केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले आतां प्रत्येक जे मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें एक फोंडेकर लिडर समजून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आला जाल्यार फोन मारलो मनीस ना केन्ना म्हणून अजून तुज्याच सोडली तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें तेन्ना तेका आमी कांय करूं शकले ना ती एक मोठी आमकां म्हणजे म्हाजी उरतली मरे तेका आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसतली आयज आशिल्लें म्हाका ते पोस्टपोन जाला कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो पळय लास्ट टायम कितें जालें आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचें तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सुटींग सो म्हाजें तशें तो आतां पयर काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं जाल्यार आपूण एकटो वता म्हणपाक ताका खबर आहा आपूण एकटो वता म्हळ्यार हांव ताका केन्ना एकटो सोडिना म्हणजे आमचें आतां खबर आहा कशें कितें तें बॉन्डिंग जालें एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक ते आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें तेणें इतलें केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक आनी इतलें देवाचें तेणे हांव एक ताज्या गाडी मला एक श्लोक म्हणटालो हांव म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें अशें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता बरो ऑरेटर बरो तसलो आनी लिडर जावपा ना गोंयान फोंड्यान न्ही गोंयान जावपा ना हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता बरो ऑरेटर आमकां एक बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्नाच टेन्शन ना म्हणून आनी म्हाका इतलीच तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालो हांव कांय करूं शकलो ना म्हणून मागीर म्हणटा मम्मी म्हाका म्हणटा ना तुज्या तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूं शकपा ना म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें देवान दवरपा आसलें फोंडेकाराक आनी तें दवरपा आसलें आनी जीव म्हणपा कारण कशें न्हू आतां मम्मीक हांव फेस करूं शकना मम्मी म्हणटा केतन आसा तूं आसा ती केतन तुजी आवय कितें सांगो आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना आनी हांव कांयच करूं शकलो ना आनी आयज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो सीएम जालो ही बायट दिवपाची इच्छा आसली ती आयज म्हाका येदी तरी हें दूख म्हाजें लक्षांतलें सगळ्यात वायट दीस तुझ्याच वांगडा आलें आनी तेणें म्हाका ना केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करून हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी ते सगळे उलयताले सो हे आशिल्ले सुशांत जांचे कडेन पयलीं आमी उलयल्ले आमचे बरोबर आसा सध्या अमित पालेकर आमचे बरोबर जॉयन जाता अमित पालेकर इज ऑल्सो काँग्रेस लिडर जशे आनी म्हाका दिसता हालींच अमित पालेकर डॉक्टर भाटेकारा कडेन उलयल्ले अमित एक्झॅक्टली आतां वॉट इज आय नो एवरी वन सेंटिमेंट्स आर लायक इट्स शॉकिंग वेन यू हर्ड दॅट न्यूज आय थिंक यू ऑल्सो वर इन अ शॉक Absolutely, Rupesh.
भयंकर शॉकात, कारण अशें एक्सपेक्ट करनाशिल्लें, कारण इट्स व्हेरी हॅवी फॉर अस. हांव तुका खरें सांगता, 4 दीस पयलीं जेन्ना आमी बरोबर आशिल्ले, ही हॅड कम फॉर एन इव्हेंट, वी वर टुगेदर, आनी हांवें ताणी म्हाका प्रॉमीस केल्लें की ताजी टीम आनी म्हजी टीम एक कंबायन करून आमी ट्रेनींग आनी मंडे. आणि ताणी म्हणजे आपूण ऑफर केल्लें ताणें, म्हणजे हांवें ताका सांगूं नाशिल्लें, बट ही टीम इज मोर एक्सपिरियन्स बिकॉज आय सीन हिम. त्या दिसाय तो आशिल्लो तेन्ना कंटिन्युअसली फोनार, म्हणजे तो ही वॉज सॉर्टिंग सम इश्यू ऑर दी अदर, पीपल्स पर्सन दॅट सीन हिम. आणि एनी टायम लास्ट फ्यू मंथ्स दॅट आय मेट हिम, आय हॅव नोन हिम फॉर इयर्स, बट द कायंड ऑफ मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन Goa would have got a very good legislator in the form of Ketan Bhatikar. We have lost a very good legislator. ती वायस प्रेसिडेंट ज्यांनी त्यांच्या बरोबर काम केलां फाटल्या इलेक्शनाक, त्यांनी कॅम्पेनूय केल्लें आसा. सो रायट नाव सुनील इज ऑल्सो देर. आय थिंक बिकॉज अमित नेट इज लिटल डावन. सुनील, एक्झॅक्टली वेन यू हर्ड दिस अगेन द सेम क्वेश्चन, एव्हरी वन वॉज शॉक्ड. ना आज ही सकाळ फुडें उठल्या म्हणल्यार सडनली म्हाका म्हज्या बायलेन उठयलो आनी ताणें म्हाका सांगलें पळय कितें न्यूज आयल्या म्हणून. पयलीं पळयतकूच ती खरी दिसूंक ना, कित्याक इट वॉज समथींग एब्सर्ड. आनी सकाळीं उठल्या बरोबर अर्दो तूं न्हिदेन आसता अर्ली मॉर्निंग आनी अशी न्यूज पळोवप म्हणल्यार ती प्रोसेस करपाकूय इन्फॉर्मेशन टायम लागता. आनी मागीर जशे आमचे वळखीचे फोंडेचे कोण आसा, राजेश बाबाक हांवें फोन केलो आनी कोणा कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेतलें, आनी इट इज व्हेरी शॉकिंग. कित्याक असो केतन भाटीकार वतलो आनी आमची लास्ट ताजे कडेन जाली, आमी मेळ्ळे तेन्ना आमकां पुलिशेन समन्स काडलेले पणजे पुलीस स्टेशनार, तेन्ना तो समर्थन दिवपाक आयिल्लो. ती मुलाखत लास्ट जातली दिसूंक नासलें. तो केतना बरोबर आमी फाटल्या इलेक्शनाक खूब लागच्यान काम केलां ताचे बरोबर. आनी आज जे कितें घडलां तें म्हाका दिसता हो फोंडेकारांक सामको, तशेंच काँग्रेसचे भोवसंख्य कार्यकर्ते काँग्रेस पार्टीक सामको एक बरोच व्हडलो लॉस जाल्लो आसा. सो काँग्रेसीक तसो पळयत बसत जाल्यार तुमच्या खातीर तो नवीन कलीग. हाच्या पयलीं तो MGP आशिल्लो, नंतर काँग्रेस जॉयन जालो, पूण तुमी काम हय केलें तेजे बरोबर फाटल्या बाय इलेक्शनाक. तुमचो अनुभव कसो हय आशिल्लो त्या मनशा हय बरोबर? पळय, केतना बद्दल तुका सांगपाचें म्हणल्यार तसो म्हाका जरी काँग्रेस पार्टीन तो नवो आसलो, केतना बरोबर म्हजो संपर्क तसो सामको शॉर्ट नासलो, कित्याक केतन पार्टीन MGPन सुद्दां आसल्या कारणान खूब फावटी तो पार्टीक आपल्या करपाक येतालो डिबेट्साचेर, और केन्नाय खंय सोशल गॅदरिंगांक मेळ्ळो जाल्यार केतना कडेन पयलींच्यान वळख आसली. पण पॉलिटिकली आमी लागच्यान तो जेन्ना काँग्रेसीन जॉयन जालो आनी फाटल्या बाय इलेक्शनाक कॅन्डिडेट म्हणून काम केलें, तेन्ना ताजे बरोबर जो संपर्क आयलो, ताजे तेन्ना लोकां खातीर फोंडेच्या ताजी जी तळमळ आसली, त्याच प्रमाणे तो प्रत्येक मनशांक कसो रिस्पेक्ट दितालो आनी कसो तांकां फील करून दितालो, हाजे बद्दल सामकें लागच्यान ताजे कडल्यान शिकपा सारक्यो गजाली बऱ्यो आसल्यो खंयच्या राजकारण्यान किंवा समाजकार्यान असलेल्या मनशाक. आनी हे ताजो प्रवास केतनाचो आमचे बरोबर इतलो शॉर्ट आसतलो अशें आमकां दिसूंक नासलें. सो ते गजालीचो सामको अत्यंत दुख्ख आसा. आनी हे वेळार हांव इतलेंच म्हणूंक शकता की ताजी घरचे लोक, ताजी फॅमिली, ताजे फ्रेंड्स आनी ताजे जे समर्थक आसा तांकां देवान हो आकस्मीक जाल्लो दुख्ख जी घटना आसा ती सोंसपाची ताकद दिवची म्हणून. ओके, आमी अमिता कडेन परत वता. अमित, तुवें ताजे बरोबर काम केल्लें आसा, आनी हाव वॉज ही टू वर्क वीथ एज अ पॉलिटिशियन, एस्पेशली ड्युरींग इलेक्शन्स जेन्ना चलता त्या टायमाचेर, कारण त्या टायमार स्ट्रेस आसता. सो हाव वॉज ही टू वर्क वीथ? सी, पयलीं म्हणजे हांव केतनाक वळखता जेन्ना कोवीड टायमार ताणें म्हजे बरोबर थोडें काम केल्लें. ही यूज टू रीच आउट टू मी. त्या वेळार म्हजें भरपूर काम चलतालें. आमचे कडेन ते ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर, बाकी तुजे ते बाकी कितें कितें जाय सगळें म्हणजे खुबश्यो गजाली आसताल्यो. तेन्ना यूज टू कॉन्स्टंटली बी इन टच. ताजे मागीर तेन्ना तो MGPन, इफ आय एम नॉट मिस्टेकन, आनी पूण इतलें आसतना पॉलिटिक्स एक 2-3 अप्रिशिएट केला तेन्ना फेसबुकाचेर सुद्दां, आय रिमेंबर. एंड वेन ही वॉज अ मिस्टर कूल. तो स्ट्रेस घेतालो कसो म्हाका केन्नाच दिसलो ना. वेन ही वॉज अंडर प्रेशर, वेन ही वॉज वेन आय वॉज टेलिंग हिम की मोस्ट लायकली दिस इलेक्शन इज गोइंग टू बी कॅन्सल्ड, ही सेड लायक आसूं आतां कितें करतलो, आपूण कांय करूं शकना, आपूण जाणा आपूण जिखतलो म्हणून. आनी
people of Ponda are with me. They are. My job is to be there with them. ताजे सांगप हेच आसताले सद्दां, and that is why I appreciate him not just as a politician but as a great human. बॉल्सान कितें आसा तें केन्नाच ताणें पळयलें ना. His hand was forever giving, and that is why it's very shocking जेन्ना आमी आज उठले आनी जेन्ना हो न्यूज आयकलो. I cannot digest it. आज खंयच वता आमी basically I cannot figure out that why this could happen to nice humans. हांगा दैत्य बसले इतले कितें कितें करता पण तांकां देव व्हरना, आनी हाजे सारके लोक आसा तांकां देव बेगीन कित्याक व्हरता? That's true. It is sad. We will be now joining with Rajesh Verekar. Thank you very much, Amit Baba, for joining us. I know you are traveling, so still you made time to join with us. सध्या साउथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पळोवंक वचत जाल्यार थंय गर्दी वाडत आसा. इनफॅक्ट आय थँक सुनील ऑल्सो अँड अमित ऑल्सो. वील जॉइन विथ यू लेटर. थँक यू वेरी मच. सो सध्या साउथ डिस्ट्रिक्टान पळयत जाल्यार गर्दी वाडत आसा. आमचो दिपेश नायक थंय आसा, थंयच्यान बातम्यो आमी तुमच्या मुखार हाडटा. फोण्या आसा हनुमंत नगलूर. एक मनीस असो आसा जेका एक्चुअली केतन भाटीकाराचो पयलीं राग येवपाक जाय आशिल्लो, पूण ताका राग येवना. जेन्ना केतन भाटीकार काँग्रेस जॉयन जालो तेन्ना ताजी टिकेट कट जाली. सगळ्यांनी दिशिल्लें तो काम करचो ना म्हूण केतन भाटीकाराक. पूण जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना केतन भाटीकाराक ताणें प्रामुख्यान काम केलें, तो म्हणजे राजेश वेरेकर. वी आर ट्रायंग टू कनेक्ट टू राजेश वेरेकर, काँग्रेस लिडर. सध्या ते शॉकान आसा, बिकॉज आमी सकाळीं तांचे कडेन उलयलें तेन्ना कळ्ळें की सगळ्यान पयलीं जेंका फोन आयल्या उपरांत ही कुडंट बिलीव. वी आर ट्रायंग टू कनेक्ट but with him I think we'll be able to connect or not. We'll have to see whether we are going to connect. If we are able to connect, please switch on to Rajesh Verekar. Okay, there is some problem right now, but आमचे कडेन सध्या युरी आलेमो उलयल्ले हेच्या पयलीं. वील रन दॅट बायट फर्स्ट. वी विल सी वॉट युरी आलेमो हॅड टू से. It is shocking when we heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatikar. एक तेन्नाचो न्हू, गोंयकाराचो लिडर. म्हाका दिसता थोडेशे नॅचरली बॉर्न लिडर येता जेंकां सोशल सर्वीस रोगतान आसा. इतलो तो लोकांक पावलो आनी एक इच्छा आशिल्ली आमदार जावपाक. आमची मुलाखत जेन्ना आमी कॅम्पेनाच्या वेळार पासून इतलो म्हाका दिसता डेडिकेटेड आसलो. इट इज रियली शॉकिंग. लायक अ ब्रदर जे नातें आमचें कॅम्पेनाच्या वेळार जावन ड्युरींग द डे इट इज अ ग्रेट लॉस फॉर गोवा, फॉर द काँग्रेस पार्टी टू लूज such a dynamic personality, someone who always fought for the right. फोंडाच्या हिता पासून इतले तेणें केलें. आमदार नासतना इतली सेवा केली. एज अ डॉक्टर, वॉज अ हेल्पिंग हँड, रोल मॉडेल फॉर द यूथ. युथा मध्ये आनी गोंयकारां मध्ये म्हाका दिसता एक शॉर्ट पिरियड टायमान ही वन द हार्ट्स ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. इट इज रियली सॅड टुडे फॉर द ट्रॅजिक डेथ. कित्याक दांडेलीच्यान जेन्ना तो येतालो म्हाका दिसता सर्कमस्टेन्सीस and how it happened, mobile सगळा पडलो, got bitten. They say it is a rattlesnake. Postmortem just started now. That is a great loss. His soul rest in peace. For us personally, we stand in solidarity with the family. Of course, his mom, dad, brother. It's a great loss for them. उलोवपाक सोदना, बट ओन्ली आय वॉन्ट टू से लायफ इज सो अनसर्टन. आनीक खरेंच दूख दिसता. लास्ट ऑलमोस्ट 1.5 म्हयने आमी तेजे बरा क्लोजली एज इंडिविज्युअल एज एल्टन एसो एज पार्टी अशें आमी तेजे बरो आशिल्ले.
आनी एक उमेद म्हाका दिसता इतलो एग्रेसीव मनीस म्हाका दिसता राजकारण हांवें तरी पळयलो ना इतलो एग्रेसीव शू गो ऑल आउट टू हेल्प आनी चल या लास्ट वीक म्हाका फोन केलो एल्टन बाब परतून करया मरे घोट करया मरे आमगे सगळें आतां इलेक्शनाक रावया मरे सगळें अशें करून इट लायक ही वॉज टोटली इन टू इट एंड इट इज नॉट दॅट पॉलिटिक्स एश ही हॅड लव फॉर हिज पीपल फोंडेकारांक म्हाका दिसता आज खरेंच सारकें दुखेस्त खबर आनी जेन्ना आमी सकाळी कडेन इट वॉज लायक टोटली शॉकिंग कित्याक एक बरो मनीस एक वॉज अ रियली गूड पर्सन सो इनफॅक्ट एज म्हाका दूख दिसता आमी तरी ताजे बरोबर भोंवले आमी पळयलां तो मोग लोकां मदें आनी एक एग्रेसिवनस आशिल्लें सो खरें दूख जालें कित्याक बरो मनीस आशिल्लो सो अ बिग लॉस आमचे आनी ताचे पयलीं बिफोर वी गो टू हनुमंत रायट नाव हांगा रिएक्शन्स येता आमच्या लायव्हाचेर वीच इंडिकेट्स की लोक कशे ताज्या बद्दल ताजो मोग आशिल्लो ते आमी पळयला की विलियम बारेटो सेज सॅड एंड अनटायमली नीज गोंयकाराची चिंतना सेज सॅड डेज नीज अगेन गॉड हॅज टेकन अवे गुड सोल रेस्ट इन पीस बिग लॉस फॉर पोंडा people and he was a good hearted human being. Shocking and very sad news. God lost brilliant and honest leader. May God give strength to bear the loss to his family. Manta Etelvino Rodriguez ana Ora by Ashu Munasa ताणे बरयल्लें आसा की big loss for Ponda people. He was good hearted human. Then for someone doesn't want Ponda to get developed, keep voting same family Raj now who brought half of Ponda. So reactions are coming from everywhere right now. Hanumant, what is the situation there at sadhya थंय कितें चल्लां because you are there at a spot where ताचे पार्थिव म्हणजे कितले वायट दिसता सद्या सुद्दां ही लायव्ह करपा खातीर की ज्या मनशाक आमी दोतोर केतन म्हणटाले विथीन नो सेकंड ताका ते रेफर करतना ताचे पार्थिव म्हणचे पडटा सो लायफ इज सो अनसर्टन की काल हनुमंत एक्झॅक्टली थंय कितें चल्लें सद्याक सांगपाक उतरच भायर सरना कित्याक म्हणजे आमी सकाळच्यान हांगा लोक जे येता तेंच्या दोळ्यान जे दुखां आसा तांकां एज अ फ्युचर MLA ऑफ फोंड्या म्हणून पळयताले आनी फोंड्या आमी पळयत जाल्यार पयलीं आदलो आमदार लव मामलेदार पयलीं पिड्ड्यार जाले तेज्या उपरांत हांगसरले जे आमदार आसले मिनिस्टर रवी नायक पिड्ड्यार जाले आनी लोक फोंड्याकार जेंका आमचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले डॉक्टर केतन भाटीकर तेय ना सारको इतलो अनलकी हे चल्लेले आसा फोंड्या जे लोक हांगा येयल्या तेंच्या सगळ्यांच्या दोळ्यान जे दुखां आसा ते पळोवंक मेळटा सारके अक्षरशः खंयसर जागो मेळटा ते जाणा की तेंचे सद्याक बॉडी जे आहा ते साधुवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक तरी लोक हांगा रावल्या ना आमी हांगा हालचे ना आमकां पळोवंक जाय तांकां हाडटा ते पळोवंक जाय तांकां व्हरता ते पळोवंक जाय लास्ट रायट्स पळोवंक जाय आमी हांगसरले लोकल रिपोर्टर आसूं लोकल हय ओके सो इन फॅक्ट एक ऑल्सो हनुमंत विल एग्री विथ मी जेन्ना आमी एक विशय काडलेलो हो खरो वेळ न्ही तरी पूण म्हाका तकलेन येता आमी एक विशय काडलेलो की तुमकां 2 कोटी घालून थंय तो अभंग रिपोस्ट कित्याक काडपा जाय अशें म्हटलेलें तेन्ना सगळ्यांक राग आयिल्लो आनी कोणें म्हाका कितें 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 म्हटिल्लें आय डोंट टू नेम देम आतां म्हाका होच प्रश्न आसा जर ते 2 कोटीचे कुळ्या हॉस्पिटल चालू आशिल्लें कुळ्या हॉस्पिटलाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लें थंय पाविल्लो तो हिज लायफ कूड हॅव बीन सेव्ड डॉक्टर केतन भाटीकार घडये आमच्या मदीं आसता आशिल्ले जर थंय कुळ्या हॉस्पिटल आसतालें जाल्यार कुळ्याच्या हॉस्पिटला खातीर लोक बोवाळ घालता वाट पळयता आमकां डेडलायनी फाटल्यान डेडलायन्स मेळटा पुणून हॉस्पिटल थंय रेडी जायना आयच्या ह्या घटनेन एक गजाल मुखार येता की जे बोवाळ घालताले की रुपेशान असो व्हिडिओ कित्याक काडलो पासून कोणाक काळो म्हटलो कोणाक धवो म्हटलो कोणाक ग्रीन म्हटलो आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट डेम इवन नाव बट त्या काळ्या धव्या सगळ्या कलराच्या लोकांक जे म्हटलो म्हणून म्हजेर जे आळ हाडलो त्या मनशांक म्हजो एकूच प्रश्न आज यू आर रिस्पॉन्सिबल तुम्ही कसल्या लोकांक प्रोटेक्ट करून थंय फॅसिलिटी ना
And I'm saying this out of anger because Ketan Bhatikar was also a personal friend of mine. लोकां खातीर काम करपी मनीस, and he lost him because there was no facility in Kude and Mall area. I think Anumant, you will also agree की लोकांचे तेच फिलींग आसा जर ताका टायमली ट्रिटमेंट मेळटालो, जे गोल्डन टायम आसा त्या टायमान जर ट्रिटमेंट मेळटालो तांकां ऑल द वे हाडचें पडलें, डेट टू प्रायमरी हेल्थ सेंटर इट इज, जाल्यार तांचो जीव वता आशिल्लो. ऑब्वियसली सर, हांगसरले लोकल्स जे हांगा येयल्या तेज्या घरा तांकां पळोवपा खातीर तेंचें म्हणणें हें आसा, डॉक्टर केतन भाटीकर जे फर्स्ट ऑफ ऑल ते सगळे तेंचे हे सोडून दिया पॉलिटिकल, ते म्हणटाले की इन मेडिकल हेल्थ ह्या बाबतीन ते केन्ना कॉम्प्रोमायज करिनाले. ते आपले कॉन्स्टिट्युन्सीचे, ते दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीचे, नेबरींग कोणी आसूं त्या खातीर तेंच्यांनी आपले हांगसर एक पर्सनल एम्ब्युलन्स सुद्दां दवरिल्ले. आनी त्या डॉक्टर केतन भाटीकराक वाचोवपाक तांकां जेन्ना जाय आशिल्ले तेन्ना ते रिक्वायर्ड सर्वीस नाशिल्ले. तुम्ही जशें म्हटले की अभंग रिपोज करपाक दोन कोटी म्हणले, आनी जे काळे आसूं, गोरे आसूं, मोटके आसूं, लांब आसूं, सगळ्यांक हॉस्पिटलची गरज आसता. ते वायट धरूं बरें धरूं, पण आमचे विशय आमी मांडपाक जाय. जर हेल्थाचे थिंगा विशयी सॉरी तूं कितें फुडें म्हणटालो? जर जे सर्वीस मेडिकल जे इतले डिमांड करता लोक, फक्त डॉक्टर केतन भाटीकराचे सोडून आनीक लोक आहा कितले जे थंयसर लोकल ते डिमांड करता की कोळे ते सगळे सर्विसीस जाय, ते जावंक ना. ते आशिल्ले जाल्यार खंय तरी डॉक्टर केतन भाटीकर आमच्या मदीं आसपाचो. सो जर कुळेची पीएचसी सुद्दां रेडी आशिल्ली आनी प्रॉपर आशिल्ली जाल्यार बिल्डींग आसा थंयची हें ना, कितें आसा आनी कितें ना आमकां सांगूं शकना सद्या. सो दीस इज नॉट द टायम, बट दीस इज स्टील द टायम, द रायट टायम, बिकॉज वी लॉस्ट अवर फ्रेंड. सो आमी आतां सद्या वी वील एंड दीस लायव्ह बिकॉज वी आर ट्रायंग टू गेट someone, Rajesh Verekar, we are trying to get him. Once he is तांची मातशी इंटरनेटाक लागून उरला, अँड आफ्टर दॅट वी वील एंड दीस लायव्ह. बट अवर रिपोर्टर्स दिपेश इन मडगांव आणि हनुमंत इन पोंडा वील कंटिन्यू, वील गेट मोर लायव्स. सद्या स्थिती प्रमाणे सद्या आमी उलयता आसतना पोस्टमॉर्टम चालू आसा तांच्या पार्थिवाचेर. तांचे नंतर बॉडी फोंड्या हाडटले आणि तांचेर फायनल रायट्स जातले. वी आर ट्रायंग टू गेट कनेक्टेड टू राजेश वेरेकर. इफ वी आर गेटिंग हिम इन नेक्स्ट फ्यू सेकंड्स वी वील कनेक्ट, अदरवायज वी वील एंड दीस लायव्ह. जे लोक लेट जॉईन झाले त्यांच्या खातीर, डॉक्टर केतन भाटीकर दांडेली गेले, आपल्या मित्रा बरोबर आशिल्ले सुशांत, जो आमचे कडेन उलयलो, सुशांत कवळेकर, इफ आय एम नॉट रॉंग. भायर सरले, मुतपा म्हणून देविल्ले, तांकां शुगर आशिल्ल्या कारणान कुडंट कंट्रोल, सो मुतपा म्हणून देविल्ले. फोन पडलो, फोन घेवपा खातीर म्हणून जे बँड जाले, थंय सोरोप चावलो आनी नंतर तांकां मरण आयलें. एवरी वन इज शॉक. वी आर वेटिंग फॉर we are connected with राजेश वेरेकर रायट नाव. हाजे पयलीं बी राजेश वेरेकर हांची वळख करून दितना आमी हें सांगिल्लें की एक मनीस जाका हरवी राग येवपा जाय आशिल्लो केतन भाटीकारा विशीं खूब पयलीं, पूण कारण ताची टिकेट कट जाली. पूण नंतर पळयलें की तांणी राजकारण कुशीक दवरून पक्षा खातीर केतन भाटीकारा बरोबर काम केलें आनी केतन भाटीकाराचे कॅम्पेनीन ते एक्टीव रावले. तशें राजेश वेरेकर आमचे बरोबर आसा. राजेश बाब, आय थिंक सकाळीं तुमकां जेन्ना बातमी कळ्ळी, जेन्ना ही गजाल जाली, तेन्ना सगळ्यात पयलीं तुमकां बातमी पावली. हय, म्हाका एक 3:30 सुमार फोन आयलो आनी अशी घटना जाल्या. पयलो म्हाजो विश्वासूच बसनालो, अशें जावंक शकता काय कितें असो. म्हणजे हांव दुबावान, हांवें म्हटलें अरे परत व्हेरीफाय कर. हें म्हटलें अशें जावंक शकना. तेन्ना म्हाका परत नंतर हॉस्पिटलांतल्यान फोन आयलो आनी सांगलें की हें कन्फर्म आसा. आनी इमिजिएटली हांव हॉस्पिटलान गेलो, उजगांवच्या, जें म्हाका दिसता प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा थंय. तांणी सांगलें की ताका हाडलो तेन्ना तो ब्रॉड डेड अशें स्टेटस आशिल्लें. आनी मागीर ताजी पोस्टमॉर्टमाक बॉडी थंयच्यान ऑस्पिशियोन येयली. सो खूब अशी दुखद घटना आनी म्हणजे शॉक कसो लागलो म्हाका. तो म्हाजो राजकीय काँग्रेस पक्षान सहकारी असो न्ही, पुणून म्हाजें आनी ताजें सुरवाती पासून ल्हानपणांतल्यान नातें आसा. आमी दोगूय जाण बरे मित्र आशिल्ले. मागीर राजकारणान मनाची अदला बदल जाता, पुणून फक्त राजकीय हें सोडलें जाल्यार ताजें आनी म्हाजें नातें बरें आशिल्लें. सो म्हाका खूब शॉक लागला. जे एक बरो सामाजीक कार्यकर्तो
फोंडेचो हांव ताका राजकारणा पेक्षा एक बरो सामाजीक कार्यकर्तो म्हणून पळयता. जाचें कार्य म्हणजे ताका तोड दिवपा सारकें अशें कार्य करपी खुबूच कमी लोक आसतले, तातूंतलो एक तो आशिल्लो. राजेश बाब, तुम्ही लहानपणा पासून तांचे बरोबर आसा दिसता, चायल्डहूड फ्रेंड्स अशें हांवें आयकल्लें. हाज्या पयलीं चायल्डहूड तुमी एकदां फ्रेंड, हय हय मुलाखत हय. ताजे आणि वडील न्ही ताजे म्हाका जे एक ट्युशन दिताले आमकां. तेन्ना आमी तागेर वचपी, तेन्ना तो ल्हान, म्हाज्या पेक्षा वयान ल्हान तो. सो हांव ताका ल्हानपणांतल्यान वळखतां. म्हणजे सामको जल्माक आयला तेन्नाच्यान ताका वळखतां. आणि एक आम्ही पहिले फाटल्या फावटी तांणी मुलाखत दिल्ली तेन्ना तांणी सांगलेलें की आय हॅव नॉट लॉस्ट माय पेशन्स म्हणून. आपले पेशन्स अजूनय आसा म्हणून इलेक्शन लडपाचें. आणि हय अशेंय जाल्लें की 27 जर इलेक्शन टिकेट मेळिल्ली जाल्यार फोंडेच्यान हय ते निवडून येता आशिल्ले म्हणून. लॉट ऑफ हय. थिंग्स टू लर्न फ्रॉम हिम. वॉट डू यू फील? या लॉट ऑफ थिंग्स. ताका पेशन्स आनी ताजें हार्डवर्क करपाची जी क्षमता आशिल्ली पळय, ती क्षमता आमी तेजे कडेन कम्पीट करूंक शकनासले. कित्याक एक तरेची वेगळीच अशी ताका म्हणजे वेगळीच तेजी जडण-घडण. खंयच्याय वेळार 1:30 2:00 सुद्दां जर कोणाचो फोन आयलो जाल्यार धांवून वचप, ताका पावप, ही ताची एक ताज्या आंगान ताका म्हणजे एक देवान दिल्ली शक्ती कशी आशिल्ली. सो आमी पयर जेन्ना बाय इलेक्शनाक हांव आनी तो एकठांय येयलो आनी फुडें हांवें पयरूय एका कॅन्झील बाबाक जेन्ना म्हाका विचारिल्लें तेन्ना सांगिल्लें भाटीकार आनी राजेश एकत्रूच आसतले. कितें अदला बदल जावं हांगा थंय, पूण आमी एकत्र आसतले काँग्रेस पक्षा बरोबर अशें हांवें सांगिल्लें त्या वेळारूय. 2-3 दिसा पयलींचे तुमी पळयात, खंय तरी एक इंटरव्यून हांवें सांगिल्लें आसा बायट दितना. सो आतां जेन्ना आमी फाटीं वळून पळयता तेन्ना म्हाका एक प्रश्न विचारपाचो, जे दिसा एक्चुअली तांची आनी तुमची हें जालें की ते काँग्रेसीन येता आनी तुमी मागीर कन्विन्स जाले की ओके तूं काँग्रेसीन यो आनी नंतर टिकेटूय तुका मेळ्ळी जाल्यार आपूण काम करता, ते दिसा एटिट्यूड कितें आशिल्लो तांचो? एटिट्यूड म्हणजे कितें, ताणें म्हाका सांगलें की आपूण पळय आपल्याक एक संद दिवची. आपलें इतकें कार्य आसा आनी काँग्रेस पक्ष आपल्याक आज काँग्रेस नेतृत्वान आपल्याक सांगलां की तूं काँग्रेस पक्षान यो, काम कर आनी राजेश आनी तुजो समजोतो घडोवन हाडुया आनी दोगां म्हटल्यान एकट्यान निवडणूक लडोवची. सो आमी जेन्ना अशी चर्चा जाली, आमच्या जो ऑब्जर्वर आसा AICC माणिकराव ठाकरे, आमचे LOP युरिया लेमाव, आमचो अध्यक्ष अमित पाटकर, हांच्या बरोबर बसून आमची तो एक कॉम्प्रोमायझींग असो एक डील केलें की 7-8 म्हयन्याचें हें इलेक्शन आनी ताका लागून चड ओडाताण जावची न्ही अशें म्हजें एक पर्सनल ओपिनियन आसलें. आनी काँग्रेस पक्षाक ताजो फायदो जातलो ह्या काँग्रेस पक्षाचें हित पळोवन आमी तो निर्णय घेतिल्लो. ताजो ताणें सांगलें म्हाका की बाबा पळय आपूण जरी आमदार जालो जाल्यार आमी दोगूय जाण एकत्रीत फोंडेचे उदरगती कडेन काम करया. निमाणी कितें आशिल्लें, फोंडेचो विकास हो मुद्दो दोगांयचो आमचे मुद्द्याचें एक मत आशिल्लें. फोंडेचो विकास जावचो, फोंडेच्या लोकांचें बरें जावचें. निमाणी आमी लोकप्रतिनिधी कित्याक जावपाक फुडें सरता, लोकांची सेवा करपा न्ही, लोकांचें बरें जावपाक. ताजोय तोच हेतू आशिल्लो. तो लोकां लागून खूब झट्टालो. लोकांचें बरें जावचें, फोंडेचें बरें जावचें हें ताजो विचार आशिल्लो आनी तो विचार घेवन आमी फुडें वतले. आमी एक गजाल नदरेक हाडूंक दाखयता की जेन्ना रवी नायक हांचो देहांत जालो तेन्ना इमिडिएटली MGP प्रेसिडेंटान म्हटलें की आतां रितेश कॉन्टेस्ट करतलो वेन हीज डेड बॉडी वॉज स्टील देर. आमी केतन भाटीकाराक फोन केलो, ताणें सांगलें की दीस इज नॉट अ टायम. आपूण 12 दीस म्हणसर कांयच उलोवचो ना, कारण आपुणूय तितलोच दुख्खान आसा. सो ताजी ही जी हें आशिल्ली म्हणजे ह्युमन नेचर आशिल्लें, इट ऑल्सो स्टूड आउट आय थिंक. खूब फावटी म्हणजे ताणें मनीसपणाचे जे तरेचे तो ताजी नेचर आशिल्लें, रागारूय पट करून जातालो पूण तिच्या फास्ट तो थंडूय जावन परत उलयतालो. वॉट इज युअर एक्सपिरियन्स? ना बरोबर आसा. हांवें तुमकां म्हटलां न्ही तो राजकारणा पेक्षा तो तेजें सामाजीक कार्य हें ताजें राजकारणा पेक्षा वयर आसा. ताजो विचारूय तोच, समाजाक खंय तरी पावप आनी त्या माणसूकतायेच्या दृश्टिकोनांतल्यान 12 दीस आपूण उलोवचो ना हें म्हटिल्लें तें तेजें अत्यंत सारकें आसता गेलें. आज सुद्दां जी दुखद घटना आसा, आमी आज राजकीय मातशें थोडेशें फार उलयता पुणून एक तागेलें बरें कार्याचें उलोवप जाता. राजकारण हें केन्नाय करपा जाता पूण आज जे घडल्या तशीच घटना ते रवी नायकाच्या दिसाय अशीच घटना जाल्ली. आकस्मीक ताजें निधन जाल्लें तेन्नाय आमी सगळे शॉकान गेल्ले. आजूय आमी तेज्या पेक्षा जास्त शॉकान गेल्या. कित्याक केतन भाटीकाराचें हें वय न्ही,
आजच्या वयाचेर ताका जें आज ही जी घटना घडल्या हेजे खुबूच म्हणजे एक मनाक झटको लावन वता सारकी चटको आयिल्लो आसा सगळ्यांच्याच मनाक आमच्याच न्ही जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचे भर जनता आज तेंचेर एक खंय तरी वायट प्रसंग आयला असो दिसता. आमी तेंचे डॉक्टर केतन भाटीकाराच्या घरा भायले विज्युअल्स चलयता. पयलीं म्हणजे देव बरें करूं राजेश तुमकां तुमी जॉयन जाले म्हणून कारण सगळ्यांकूच दुख्ख आसा आनी आय थिंक तुमी बी आतां थंय तांच्या घरा कडेन वचपा भायर सरिल्ले आसा. देव बरें करूं राजेश बाब. सो आमी आतां सद्या तुमी पळयतात विज्युअल्स आउटसायड केतन भाटीकर रेजिडेन्स डॉक्टर केतन भाटीकर रेजिडेन्स दुख्ख आसा तांची फॅमिली आनी हळू हळू करून गर्दी थंय वाडत आसा आनी जशी जशी सांज जातली तशी गर्दीय वाडटली. खूब जाणांक दुख्ख ह्या गजालीचें की असो मनीस जाणें समाजकार्या खातीर काम केलें तो आमच्या मदीं ना. सो आमी आतां तुमच्या मुखार बायट हाडटा अर्चित नायक गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष. पळयात आनी कितें म्हटलें तें. आज एक खूब दुखद घटना जाली आनी ह्या फोंडेकारांकूच न्ही सगळ्या गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो. तो एक राजकारणीत नाशिल्लो तो एक समाज सेवक आशिल्लो. हांव ताका एक एज अ पॉलिटिशियन पळयना एज अ समाज सेवक म्हणून पळयता. आनी गोवा रियली लॉस्ट सन ऑफ द सॉयल वॉज तो लोकां खातीर वावरतालो फोंडेच्या लोकां खातीर वावरतालो. अशे खुबशे इन्सिडंसीस आमी इलेक्शना टायमार सुद्दां आयकल्ले तो कसो लोकांक रातचो खंयच्याय टायमार पावतालो. इट्स अ बीग लॉस नॉट ओन्ली टू द पीपल ऑफ फोंडा ऑल्सो टू द पीपल ऑफ गोवा एंड स्पेशली काँग्रेस पीपल. आतां आय डोंट नो आतां पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जे आसा दॅट वील एक्झॅक्टली टेल यू वॉट हॅज हॅपन बट जे आयकुपा येता की स्नेक बायट जाल्लो म्हणून दिस इज वॉट एवरीबडी हॅज हर्ड आनी तुमच्या मिडिया मार्फतूय आमी तेंच आयकलां. आतां एक्झॅक्टली आतां थोड्या वेळान पोस्टमॉर्टम जातलो आनी मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द कॉज ऑफ डेथ. सो दीस वॉज अर्चित नायक आनी जी खबर आसा आयिल्ली आसा सगळ्यांकूच दुख्ख जाल्लें आसा. वी वील एंड दीस लायव्ह रायट नाव बट कंटिन्यू विथ अस कारण दीसभर ज्यो ज्यो घडामोडी जाता त्यो आमी गोवा न्यूज हबाचेर तुमच्या मुखार हाडटले. आमी परतूय लायव्ह येतले मातशे वेळान पुणून सद्या एज वी एंड जे लेट जॉयन जाले जे लेट उठल्या खुबशे जाण लेट उठ्ठा तांच्या खातीर डॉक्टर केतन भाटीकर आमच्या मदीं ना. काल दांडेली गेल्ले कडेन परत येतना तांचो फोन भायर सरले मुतपा खातीर फोन पडलो. फोन कलेक्ट करपा खातीर बँड जाले आतां स्वरूप चावलो. बाय द टायम ही वॉज ब्रॉट टू प्रायमरी हेल्थ सेंटर दानवानोडा ही वॉज डिक्लेअर्ड डेड. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग अस. तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच असो केन्ना तापलोलो इतलो आमी हें आशिल्ले. पयस दिल्ली पयर दिल्ली आसले आमी दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे आवड मागीर सांगले पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो बोललो सो दिल्ली वांगडा आसलो खंय वयता थंय हांव आसलो जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो म्हणटा आसलो. फोंडेकारा बरोबर सगळे गोंयभर लॉस जाल्ले केतन भाटेकर असो पळय बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक जो येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां म्हणजे कशें जातलें म्हणून आमी एक केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले. आतां प्रत्येक ज्या मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें. एक फोंडेकाराचो लिडर समजून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो मनीस ना केन्ना म्हणून अजून तुझ्या सोड दी तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूंक शकले ना. ती एक मोठी आमकां म्हणजे मागीर उरतली मरे तेका आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसतली आयज आशिल्लें. म्हाका ते पोस्टपोन जाला कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो पळय लास्ट टायम गेले आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचें. तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सुटींग. सो म्हाजें तशें तो आतां पयर काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं जाल्यार आपूण एकटो वता म्हणून बोला ताका खबर आपूण एकटो वता म्हणल्यार हांव ताका केन्ना एकटो सोडिना म्हणजे आमचे खबर आहा कशें कितें तें बॉन्डिंग जालें. एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो खंय सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें ताणें इतलें केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक जाय आनी इतलें देवाचें तेडे हांव एक ताज्या गाडी मला एक श्लोक म्हणटालो हांव म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें
तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता बरो ऑडिटर सारको बरो तसलो आनी लिडर जावपाना गोंयान फोंड्यान न्ही गोंयान जावपाना हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता बरो ऑडिटर सारको आमगे बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्नाच टेन्शन ना म्हणून आनी म्हाका इतलीच तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालें हांव कांय करूं शकलो ना म्हणून मागीर म्हणटा मम्मी वांगडा ना सुशांत तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूं शकपाना म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें देवान दवरपाक लागलें फोंडेकारांक आनी तें दवरपाक लागलें आनी जून कारण केसान न्हू आतां मम्मी कडेन मम्मीक हांव फेस करूं शकना मम्मी म्हणटा केतन आसा तूं आसा ती केतना तुजी आवय कितें सांगो आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना आनी हांव कांयच करूं शकलो ना आनी आयज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो सीएम जालो ही बायट दिवपाची इच्छा आसली ती आयज म्हाका हें दिता हें दूख म्हाजे लक्षांतलें सगळ्यात वायट दीस ना तुका पळयलें सामकें तेजे कडे सामकें तुझ्याच वांगडा आलें जाता आनी तेणें म्हाका केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करूं हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी तें सगळें उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच तापलो ना इतलो आमी हें आशिल्लें पयस दिल्ली वचून येयले पयर दिल्ली आसले आमी दिल्ली आसले दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे आवड मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो बोललो सो तेणें वांगडा आसलो वय तें हांवान सगळे जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो म्हणटा आसलो फोंडेकारा बरोबर सगळें गोंयभर लॉस जाल्लें केतन भाटेकार वचप हो बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक जो येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां आमचें कशें जातलें म्हणून आमी एक केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले प्रत्येक जे मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें एक फोंडेकार लिडर समजून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो मनीस ना केन्ना म्हणून अजून तुज्यान चल सोड दी तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूं शकले ना ती एक मोठी आमकां म्हणजे मागीर उरतली मरे तेका आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसतली आयज आशिल्लें म्हाका तें पोस्टपोन जालां कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो पळय लास्ट टायम गेले आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचें तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सुटी सो म्हाजें तशें तो आतां पयर काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं जाल्यार आपूण एकटो वता म्हणपाक लागलो ताका खबर आहा आपूण एकटो वता म्हळ्यार हांव तेका केन्ना एकटो सोडिना म्हणजे आमचें खबर आहा कशें कितें तें बॉन्डिंग जालें एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो खंय सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें तेणें इतलें केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक न्ही आनी इतलें देवाचें तेणे हांव एक ताज्या वाजो गाडी मला श्लोक म्हणटालो हांव म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें अशें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता बरो ऑडिटर सारको बरो तसलो आनी लिडर जावपाना गोंयान फोंड्यान न्ही गोंयान जावपाना हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता बरो ऑडिटर सारको आमगे बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्नाच टेन्शन ना म्हणून आनी म्हाका इतलीच तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालें हांव कांय करूं शकलो ना म्हणून मागीर म्हणटा मम्मी वांगडा ना सुशांत तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूं शकपाना म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें देवान दवरपाक लागलें फोंडेकारांक आनी तें दवरपाक लागलें आनी जून कारण केसान न्हू आतां मम्मी कडेन मम्मीक हांव फेस करूं शकना मम्मी म्हणटा केतन आसा तूं आसा ती केतना नमस्कार गोंयकारांनो आयज फोंड्या एक दुखद गजाल घडली ती म्हणजे रातच्या 1:30 ह्या दरम्यान दांडेलीच्यान रिटर्न येता आसतना अनमोड घाटार डॉक्टर केतन भाटेकार हांकां सोरपान घास मारून तांकां निधन जालें हें आयकोंक सुद्दां म्हाका खरेंच सांगता तुका हांव फुड्यान सुद्दां रावून हांवें आतां उजगांव वचून जेन्ना पळयलें तरी पूण तें म्हाका दोळ्यांचेर म्हाजे विश्वास बसना आनी कितें आयकलां तें म्हाका खरें दिसना हेज्या फाटल्याचें कारण म्हणजे इतलीच आमची फ्रेंडशीप म्हाजी आनी तेंची अशी आशिल्ली की म्हागेले प्रश्नान तो म्हाका म्हणटालो तूं कलाकार तुका इंट्रस्ट कलेन आहा मरे कला वाडोवया आमी आमचे फोंडेकारांचे आमचे फोंड्याचे भुरगे आमचे
वयर काडुया, गोंयांत सामकें तेंचें नांव करुया. पयर सुद्दां आमी उलयता आसतना तेणी म्हाका म्हटलें, व्हिडिओ सुद्दां आसा, की आमचो जो फ्लोट आसा तो आमी 2 वर्सां 3 वर्सां भितर म्हणपालो रोबोटीक करुया. खरेंच. आनी तेणी अशें बेश्टें उलोवना, तेजेर स्टडी बी आशिल्ली. आमी चायना या, आमी ते पळोवया सगळें, कळ्ळें तेका. तेणी म्हाका व्हिडिओ सुद्दां तेणी म्हाका दाखयले थोडेशे. सो तेजे वयल्यान कळ्ळें की बाबा हो खरोच इंट्रस्ट दिता. ओके. आणि फोंडेचे आमचे आतां म्हाजे 2-3 ग्रूप आसा फोंडेचे आमचे कलाकारांचे, जे तितून आमी ना म्हणटा ते 900 ते 1200 भुरगे जे आमचे सगळे ह्या ग्रुपांनी आसा, सगळे कलाकार, सगळ्या क्षेत्रांचे जे कलाकार आमचे आसा ते फोंडेचे फोंडे मतदारसंघाचे, ते सांगू तुमकां. सगळ्यांक हांवें सगळ्यांक सांगलेलें की बाबा हें विजन आमचें हो पूर्ण करपाक शकता. आमकां खंय तरी एक नांव, आमकां फोंडेकार, आमकां कलाकारांक पयसो नाका. आमकां जाय आशिल्लो तो वाव मेळटलो, तो आमकां हो वाव दितलो आशिल्लो. आमी आनी 10-15 वर्सां फुडें पावतले आशिल्ले जर हे तेजें विजन जें आशिल्लें तेका घेवन आमी जर चल्लेले जाल्यार. पूण कांय फायदो जालो ना. आमच्या फोंडेकारांच्या आनी आमच्या कलाकारांच्या नशिबान दुर्भाग्य आशिल्लें ते. हांव तुमकां देवा कडेन इतलेंच मागता की हे जे आयज जें कितें घडलें आनी जे फोंडेचें अशें दुर्भाग्य आशिल्लें, त्या तुमी सगळे देवा कडेन इतलेंच मागा की दोतोर केतन भाटेकर यांच्या आत्म्याक शांती लाभो. आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें की आमचे कलाकारांचे, पॉलिटिक्स म्हाका इंट्रस्ट ना पॉलिटिक्सान, तुमकां खरें सांगता. म्हाका फक्त आनी फक्त आमचे कलाकारांचे खंय तरी बरें जातलें काय इतलेंच हांव आसा. आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें तें अपुरें उरलें खरें. पूण ते कशें तरी करून आतां फुडें म्हाका आतां ते शब्द येना, खरें सांगता तुमकां. पूण इतले म्हणजे इतले दुख्ख जालें आयज हें आयकून. देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो. देव बरें करूं. फोंडेचो एक लिडर तुमगेलो हे जालें, कितें? It is shocking. We heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatikar. And एक फोंडाचो न्हू, गोंयकाराचो लिडर. म्हाका दिसता थोडेशे नॅचरली बॉर्न लिडर येता, तांकां सोशल सर्वीस रोखतान आसा. इतलो तो लोकांक पावलो आनी एक इच्छा आशिल्ली आमदार जावपाक. आमची मुलाखत जेन्ना आमी कॅम्पेनाच्या वेळार पासून इतलो म्हाका दिसता डेडिकेटेड आसलो. इट इज रियली शॉकिंग. लायक अ ब्रदर जे नाते आमचे कॅम्पेनाच्या वेळार जावन ड्युरींग द डेज इट इज अ ग्रेट लॉस फॉर गोवा, फॉर द काँग्रेस पार्टी to lose such a dynamic personality, someone who always fought for the right. फोंडाच्या हिता पासून इतले तेणें केलें. आमदार नासतना इतली सेवा केली. एज अ डॉक्टर, वॉज अ हेल्पिंग हँड, रोल मॉडेल फॉर द यूथ युथामध्ये आनी गोंयकारां मदें. म्हाका दिसता एक शॉर्ट पिरियड टायमान ही वन द हार्ट्स ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. It is really sad today for the tragic death. कित्याक दांडेलीच्यान जेन्ना तो येतालो, म्हाका दिसता circumstances and how it happened, mobile सगळा पडलो, got bitten. They say it is a rattlesnake. Postmortem started now. म्हाका दिसता great loss. His soul rest in peace. For us personally, we stand in solidarity with the family. Of course, his mom, dad, brother, it's a great loss for them. It's all very good now, but only I want to say life is so uncertain. आणि current दुःख दिसता. लास्ट ऑलमोस्ट 1.5 महिने आम्ही त्याचबरोबर क्लोजली एज इंडिविज्युअल एज एल्टन एसो एज पार्टी अशें आमी तेजे बरोबर आशिल्ले. आनी एक उमेद म्हाका दिसता इतलो एग्रेसीव मनीस म्हाका दिसता राजकारणांत हांवें तरी चोयलो ना. इतलो एग्रेसीव टू गो ऑल आवट टू हेल्प. आनी चल या लास्ट वीक म्हाका फोन केलो एल्टन बाब परतून करया मरे, गोट करया मरे, आमगे सगळें आतां इलेक्शनाक रावया मरे सगळें अशें करून. इट लायक ही वॉज टोटली इन टू इट. एंड इट इज नॉट दॅट politics is he had love for his people. फोंडेकारांक म्हाका दिसता
आज खरेंच सारक्यो दुखेस्त खबर आनी जेन्ना आमी सकाळी कळ्ळें इट वॉज लायक टोटली शॉकिंग कित्याक एक बरो मनीस एक वॉज अ रियली गूड पर्सन सो इनफॅक्ट एज म्हाका दूख दिसता आमी तरी तेजे बरोबर भोंवले आमी चोयलां तो मोग लोकां मदें आनी एक एग्रेसिवनस आशिल्लें सो खरें दूख जालें कित्याक बरो मनीस आशिल्लो. आज एक खूप दुखद घटना जाली आणि ह्या फोंडेकारांकूच न्ही सगळे गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो. तो एक राजकारणीच नाशिल्लो, तो एक समाज सेवक आशिल्लो. ताका एक एज अ पॉलिटिशियन पळयना, एज अ समाज सेवक म्हणून पळयता. आनी गोवा रियली लॉस्ट सन ऑफ द सॉयल हू वॉज तो लोकां खातीर वावरतालो, फोंडेच्या लोकां खातीर वावरतालो. अशे खुबशे इन्सिडंसीस आमी इलेक्शना टायमार सुद्दां आयकल्ले की तो कसो लोकांक रातचो खंयच्याय टायमार पावतालो. इट्स अ बीग लॉस नॉट ओन्ली टू द पीपल ऑफ फोंडा ऑल्सो टू द पीपल ऑफ गोवा एंड स्पेशली काँग्रेस पीपल. आतां आय डोंट नो आतां पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जे आसा दॅट विल एक्झॅक्टली टेल यू वॉट हॅज हॅपन. बट जे आयकुपा येता की स्नेक बायट जाल्लो म्हणून एवरीबडी हॅज हर्ड आनी तुमच्या मिडिया मार्फतूय आमी तेंच आयकलां. आतां एक्झॅक्टली आतां थोड्या वेळान पोस्टमॉर्टम जातलो आनी मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द कॉज ऑफ डेथ. राजन बाबा, आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार तेंचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना. तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेट दिवपाक कितें म्हणटा? पळय आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो. जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतसून. कित्याक तो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरिबांची. आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक एक कांय सजमाना हाजेर कितें उलोवपाचो तो. एक धक्को कसो बसल्यार बसलो आमकां. आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येता आनी वता ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून. आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो पण हे राजकारणाच्या बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें. आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हळ्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो. ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो. दुख्ख जाता इतले की इतल्या वयाचेर इतल्या ल्हान वयाचेर वचप एक घालो घालप तुज्या घराण्याचेर भाटीकर घराण्याचेर एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव. म्हाका ताका एक दोन ओळी म्हणपाची आहा. म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची दोन ओळी. जो जनतेचे रक्षण करतो, तोषण करतो, धारण करतो, तोच पिता साक्षात मानावा जन्म देतो, निमित्त केवळ निमित्त केवळ. कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले. थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले. अरे बाबा मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू फाफू हे सरकार. खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें बांबोळे कितें आसा रे. ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा. आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर. पूण ते म्हणपाक ना पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून. जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना तूं कसली जीएमसी पळयता म्हाका सांग पळया तूं म्हाका. हां आनी कोण करता कोणाकूय हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदिलेचेर बसयता. हे दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी हे कितें रे. हे बरोबर न्ही. सरकारान हेचो विचार करपाची गरज जावन आसा. केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस आनी खरें म्हळ्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो. काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजानसून. आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक सुद्दां खूब त्रास जाल्लो आसा कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो. हांव ताका भावी सुद्दां म्हणचो नासलो हांव तो आमचो आमदारूच कारण हे आमचे तेणें ओडून घेतलेले आसा काडून घेतलेलें आसा आमचें आमदारकी पद. आमी वावुरताले ताका दीस रात वावुरताले तोवूय भोंवतालो सगळें. आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो ताका मरण जें आयलां तेज्या आतल्यांक शांती मेळो तेज्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी आनी इतलेंच सांगून हांव वी कॅनॉट फॅदम आज अशी परिस्थिती जाल्या की वी आर सो शॉक. आय रियली कांट एक्सेप्ट द फॅक्ट दॅट ही इज नॉट देयर.
त्या मनशाक म्हणा हांव इतलीं वर्सां जालीं वळखता बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंटली देर आनी बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसून दिशेनी पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो काम करतालो इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट हाव हिज पीपल वर व्हेरी क्लोज टू हिज वर्क दे आर वर्किंग वीथ हिम आर गोन टू रिएक्ट 4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगलें की आपली टीम तुका दिता तुजी टीमी बरोबर काम करून शिकोया तांकां कशें आमी कशें कितें करता ते बरोबर सो मच दॅट वॉज देर फॉर मी दॅट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा इट्स अ लॉस फॉर अस इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें दिसता इन्वेस्टिगेशन पार्ट सारकें दिसपाचो सारकें ना दिसपाचो हें ना म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता पण एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग आसल्या कारणान ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक हो विचार करपाचेर भाग पडटा आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो सपोर्ट करपाक आयिल्लो आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक ताजे फ्रेंड्सांक सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची कितें हो सामकें शॉकिंग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक ताजी शक्ती दिवची कित्याक काँग्रेस पार्टेक फोंडेचे कार्यकर्त्यांक फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो वॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको वॅक्यूम आसतलो खूब दुखद कर तुझे आवय कितें सांगो आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना आनी हांव कांयच करूंक शकलो ना आनी आज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो सीएम जालो ही बायट दिवपाची इच्छा आसली ती आज म्हाका येदी तरी हें दूख म्हाजे लक्षांतलें सगळ्यात वायट दीस ना तुका पळयल्लें सामकें तेजे वयर सामकें तुझ्याच वांगडा आसलें जाल्यार आनी तेणें म्हाका केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करूं हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी ते सगळे उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच केन्ना तापलो ना इतलो आमी हें आशिल्ले पयस दिल्ली पयर दिल्ली आसले आमी दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे आवड मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो बोललो सो दिल्लीत वांगडा आसलो खंय वयता तें हांव बरो जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो आसलो फोंडेकारा बरोबर सगळें गोंयभर लॉस जाल्लें सारकें केतन भाटेकर असो पळय बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक जो येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां म्हणजे कशें जातलें म्हणून आमी एक केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले आनी प्रत्येक ज्या मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें एक फोंडेकाराचो लिडर समजून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो मनीस ना केन्ना म्हणून अजून चल सोड दी तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूंक शकले ना ती एक मोठी आमकां म्हणजे मागीर उरतली मरे तेका आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसतली आयज आशिल्लें म्हाका ते पोस्टपोन जाला कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो पळय लास्ट टायम गेले आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचें तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सो म्हाजें तशें तो आतां पयर काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं यें जाल्यार आपूण एकटो वता म्हणून बोलो ताका खबर आहा आपूण एकटो वता म्हणल्यार हांव ताका केन्ना एकटो सोडिना म्हणजे आमचें खबर आहा कशें कितें तें बॉन्डिंग जालें एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो थंय सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें ताणें इतलें केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक आनी इतलें देवाचें
तेडे हांव एक ताज्या वाजो गाडी मला श्लोक म्हणटालो हांव म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें अशें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता बरो ऑडिटर सारको बरो बरो तसलो आनी लिडर जावपाना गोंयान फोंड्यान न्ही गोंयान जावपाना हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता बरो ऑडिटर सारको आमचे बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्नाच टेन्शन ना म्हणून आनी म्हाका इतलीच तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालो हांव कांय करूं शकलो ना म्हणून मागीर म्हणटा मम्मी वांगडा ना तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूं शकपाना म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें देवान दवरपाक लागलें फोंडेकारांक आनी तें दवरपाक लागलें. नमस्कार गोंयकारांनो. आयज फोंड्या एक दुखद गजाल घडली ती म्हणजे रातच्या 1:30 ह्या दरम्यान दांडेलीच्यान रिटर्न येता आसतना अनमोड घाटार डॉक्टर केतन भाटेकार हांकां सोरपान घास मारून तांकां निधन जालें. हें आयकोंक सुद्दां म्हाका खरेंच सांगता तुमकां हांव फुड्यान सुद्दां रावून हांवें आतां उजगांव वचून जेन्ना पळयलें तरी पूण तें म्हाका दोळ्यांचेर म्हाजे विश्वास बसना आनी हांवें कितें आयकलां तें म्हाका खरें दिसना. हेज्या फाटल्याचें कारण म्हणजे इतलीच आमची फ्रेंडशीप म्हाजी आनी तेंची अशी आशिल्ली की म्हागेले प्रश्नांत तो म्हाका म्हणटालो तूं कलाकार तुका इंट्रस्ट कलेन आहा मरे कला वाडोवया आमी आमचे फोंडेकारांचे आमचे फोंड्याचे भुरगे आमचे वयर काडुया गोंयान सामकें तेंचें नांव करुया. पयर सुद्दां आमी उलयता आसतना तेणी म्हाका म्हटलें व्हिडिओ सुद्दां आसा की आमचो जो फ्लोट आसा तो आमी 2 वर्सां 3 वर्सां भितर म्हणपालो रोबोटीक करुया. खरेंच आनी तेणी अशें बेश्टें उलोवना तेजेर स्टडी बी आशिल्ली आमी चायना या आमी ते पळोवया सगळें कळ्ळें तेका. तेणी म्हाका व्हिडिओ सुद्दां तेणी म्हाका दाखयले थोडेशे सो मागीर तेजे वयल्यान कळ्ळें की बाबा हो खरोच इंट्रस्ट दिता. ओके आनी फोंडेचे आमचे आतां आमचे म्हाजे 2-3 ग्रूप आसा फोंडेचे आमचे कलाकारांचे जे तितून आमी ना म्हणटा ते 900 ते 1200 भुरगे जे आमचे सगळे ह्या ग्रुपांनी आसा सगळे कलाकार सगळ्या क्षेत्रांचे जे कलाकार आमचे आसा ते फोंडेचे फोंडे मतदारसंघाचे ते सांगू तुमकां सगळ्यांक हांवें सगळ्यांक सांगलेलें की बाबा हें विजन आमचें हो पूर्ण करपाक शकता आमकां खंय तरी एक नांव आमकां फोंडेकार आमकां कलाकारांक पयसो नाका आमकां जाय आशिल्लो तो वाव मेळटलो आनी तो आमकां हो वाव दितलो आशिल्लो. आमी आनी 10-15 वर्सां फुडें पावतले आशिल्ले जर हे तेजें विजन जें आशिल्लें तेका घेवन आमी जर चल्लेले जाल्यार पूण कांय फायदो जालो ना. आमच्या फोंडेकारांचे आनी आमच्या कलाकारांच्या नशिबान दुर्भाग्य आशिल्लें ते. हांव तुमकां देवा कडेन इतलेंच मागता की हे जे आयज जें कितें घडलें आनी जे फोंडेचें अशें दुर्भाग्य आशिल्लें त्या तुमी सगळे देवा कडेन इतलेंच मागा की दोतोर केतन भाटेकर यांच्या आत्म्याक शांती लाभो आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें की आमचे कलाकारांचे पॉलिटिक्स म्हाका इंट्रस्ट ना पॉलिटिक्सान तुमकां खरें सांगता म्हाका फक्त आनी फक्त आमचे कलाकारांचे खंय तरी बरें जातलें काय इतलेंच हांव आसा. आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें तें अपुरें उरलें खरें पूण ते कशें तरी करून आतां फुडें म्हाका आतां ते शब्द येना खरें सांगता तुमकां पूण इतले म्हणजे इतलें दुख्ख जालें आयज हें आयकून देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो. देव बरें करूं. उलोवपाक सोदना बट ओन्ली आय वॉन्ट टू से लायफ इज सो अनसर्टन आनीक खरेंच दूख दिसता. लास्ट ऑलमोस्ट 1.5-2 म्हयने आमी तेजे बरा क्लोजली एज इंडिविज्युअल एज एल्टन एसो एज पार्टी अशें आमी तेजे बरो आशिल्ले आनी एक उमेद म्हाका दिसता इतलो एग्रेसीव मनीस म्हाका दिसता राजकारणां हांवें तरी पळयलो ना इतलो एग्रेसीव शू गो ऑल आवट टू हेल्प आनी चल या लास्ट वीक म्हाका फोन केलो एल्टन बाब वचून करया मरे गोट करया मरे आमगे सगळें आतां इलेक्शनाक रावया मरे सगळें एशें कोन्न इट लायक ही वॉज टोटली इन टू इट एंड इट इज नॉट दॅट पॉलिटिक्स एश नॉट ही हॅड लव फॉर हिज पीपल. फोंडेकारांक म्हाका दिसता आज खरेंच सारकें दुखेस्त खबर आनीक जेन्ना आमी सकाळी कडेन इट वॉज लायक टोटली शॉकिंग कित्याक एक बरो मनीस एक वॉज अ रियली गूड पर्सन. सो इनफॅक्ट एज म्हाका दूख दिसता आमी तरी तेजे बरा भोंवले आमी चोयलां तो मोग लोकां मदें आनी एक एग्रेसिवनस आशिल्लें सो खरें दूख जालें कित्याक बरो मनीस आशिल्लो. It is shocking when we heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatekar.
गोंयचो न्हू गोंयकाराचो लिडर म्हाका दिसता थोडेशे नॅचरली बॉर्न लिडर येता तांकां सोशल सर्वीस रोगतान आसा इतलो तो लोकांक पावलो आनी एक इच्छा आशिल्ली आमदार जावपाक आमची मुलाखत जेन्ना आमी कॅम्पेनाच्या वेळार पासून इतलो म्हाका दिसता डेडिकेटेड आसलो इज रियली शॉकिंग लायक अ ब्रदर जे नाते आमचे कॅम्पेनाच्या वेळार जावन ड्युरींग द डे इट इज अ ग्रेट लॉस फॉर गोवा फॉर द काँग्रेस पार्टी to lose such a dynamic personality, someone who always fought for the right. फोंडाच्या हिता पासून इतले तेणें केलें आमदार आसतना इतली सेवा केली एज अ डॉक्टर वॉज अ हेल्पिंग हँड रोल मॉडेल फॉर द युथा मध्ये आनी गोंयकारां मध्ये म्हाका दिसता एक शॉर्ट पिरियड टायमान ही वन द हार्ट्स ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. It is really sad today for the tragic death कित्याक दांडेलीच्यान जेन्ना तो येतालो म्हाका दिसता circumstances and how it happened मोबायल सगळा पडलो got beaten. They say it is a rattlesnake. Post-mortem म्हाका दिसता great loss. His soul rest in peace. For us personally, we stand in solidarity with the family. Of course, his mom, dad, brother, it's a great loss for them. आज एक खूप दुःखद घटना जाली आणि ह्या फोंडेकारांकूच न्ही सगळ्या गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो. तो एक राजकारणीच नाशिल्लो, तो एक समाज सेवक आशिल्लो. ताका एक एज अ पॉलिटिशियन पळयना, एज अ समाज सेवक म्हणून पळयता. आनी गोवा रियली लॉस्ट सन ऑफ द सॉयल हू वॉज तो लोकां खातीर वावरतालो, फोंडेच्या लोकां खातीर वावरतालो. अशे खुबशे इन्सिडंसीस आमी इलेक्शना टायमार सुद्दां आयकल्ले की तो कसो लोकांक रातचो खंयच्याय टायमार पावतालो. इट्स अ बिग लॉस नॉट ओन्ली टू द पीपल ऑफ फोंडा, also to the people of Goa and especially the Congress people. आता I don't know आता पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जे आसा that will exactly tell you what has happened. But जे आयकुपा येता की स्नेक बाईट जाल्लो म्हणून this is what everybody has heard आनी तुमच्या मिडिया मार्फतूय आमी कांयच आयकलां. आता एक्झॅक्टली आता थोड्या वेळान पोस्टमॉर्टम जातलो मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द कॉज ऑफ डेथ. राजन बाबा, आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार त्यांचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना. तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेटी भायर कितें म्हणटा? पळय आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो. जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतून. कित्याक तो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरब्यांची. आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक काय सजमाना हाजेर कितें उलोवपाचो तो एक धक्को कसो बसल्यार बसलो आमकां. आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येता आनी वता ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून. आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो पण हे राजकारणाच्या बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें. आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हळ्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो. ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो. दुःख जाता इतले की इतल्या वयाचेर इतल्या ल्हान वयाचेर वचप एक घालो घालप तुज्या घराण्याचेर भाटीकर घराण्याचेर एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव. म्हाका ताका एक दोन ओळी म्हणपाची आहा. म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची दोन ओळी. जो जनतेचे रक्षण करतो, तोषण करतो, धारण करतो, तोच पिता साक्षात मानावा जन्म देतो, निमित्त केवळ निमित्त केवळ. कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले. थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले. अरे बाबा मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू फाफू हे सरकार. खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें बांबोळे कितें आसा रे. ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा.
आणि हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर. पूण ते म्हणपाक ना, पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून. जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना, तूं कसली जीएमसी पळयता म्हाका सांग पळया तूं म्हाका. हां, आनी कोण करता, कोणाक हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदेलेचेर बसयता. हें दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी. हे कितें रे, हे बरोबर न्ही. सरकारान हेचो विचार करपाची गरज जावन आसा. केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस, आनी खरें म्हळ्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो. काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजांसून. आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक खूब त्रास जाल्लो आसा, कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो. हांव तुका भावीत ना म्हणचो नासलो, हांव तो आमचो आमदारूच, कारण हे आमचे तेणे ओडून घेतलेले आसा, काडून घेतलेले आसा आमचे आमदारकी पद. आमी वावुरताले तेका, दीस रात वावुरताले, तोवू भोंवतालो सगळें. आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो तेका मरण जे आयला तेच्या आतल्यांक शांती मेळो, तेच्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी. आनी इतलेंच सांगून हांव आज एक खूप दुखद घटना जाली आनी ह्या फोंडेकारांकूच न्ही सगळ्या गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली. केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो. तो एक राजकारणीच नाशिल्लो, तो एक समाजसेवक आशिल्लो. ताका एक एज अ पॉलिटिशियन पळयना, एज अ समाजसेवक म्हणून पळयता. आनी गोवा रियली लॉस्ट सन ऑफ द सॉयल हू वॉज तो लोकां खातीर वावरतालो, फोंडेच्या लोकां खातीर वावरतालो. अशे खुबशे इन्सिडंसीस आमी इलेक्शना टायमार सुद्दां आयकल्ले की तो कसो लोकांक रातचो खंयच्याय टायमार पावतालो. इट्स अ बीग लॉस नॉट ओन्ली टू द पीपल ऑफ फोंडा, ऑल्सो टू द पीपल ऑफ गोवा एंड स्पेशली टू काँग्रेस पीपल. आता आय डोंट नो, आता पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जे आसा दॅट वील एक्झॅक्टली टेल यू वॉट हॅज हॅपन. बट जे आयकुपा येता की स्नेक बायट जाल्लो म्हणून, दिस इज वॉट एवरीबडी हॅज हर्ड आनी तुमच्या मिडिया मार्फतूय आमी तेंच आयकलां. आतां एक्झॅक्टली आतां थोड्या वेळान पोस्टमॉर्टम जातलो आनी मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द कॉज ऑफ डेथ. आणि जून बा कारण के सांडू आता मम्मी कडेन मम्मीक हांव फेस करूं शकना. मम्मी म्हणटा केतन आसा, तूं आसा ती केतना तुजी आवय कितें सांगो. आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना, आनी हांव कांयच करूं शकलो ना. आनी आयज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता. हें चड दूख. म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो, सीएम जालो, ही बायट दिवपाची आमी इच्छा आसली ती आयज म्हाका हें दिता. हें दूख म्हाजें लक्षांतलें सगळ्यात वायट दीस. ना तुका पळयलें सामकें तेजे वयर सामकें तुझ्याच वांगडा आसलें जाल्यार. आनी तेणें म्हाका केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करूं हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी तें सगळें उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच केन्ना तापलो ना. इतलो आमी हें आशिल्लें. पयस दिल्ली पयर दिल्ली आसले आमी, दिल्ली आसले. मागीर बॉम्बे आवड मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो भुरगो सो दिल्लीत वांगडा आसलो. खंय वयता थंय आवाज बरो जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो म्हणटा आसलो. फोंडेकारा बरोबर सगळें गोंयभर लॉस जाल्ले केतन भाटेकर असो पळय बरो व्हडलो लॉस. आनी फोंडेकाराक जो येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां आमचें कशें जातलें म्हणून आमी एक केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले. प्रत्येक जे मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें. एक फोंडेकर लिडर म्हणून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो म्हणून ना केन्ना म्हणून अजून तुज्याच सोडली तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला. आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूं शकले ना. ती एक मोठी आमकां म्हणजे मागीर उरतली मार तेका आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसतली. आयज आशिल्लें. म्हाका तें पोस्टपोन जाला कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो. पळय लास्ट टायम गेले आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचें. तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सुटी. सो म्हाजें तशें तो आतां पयर काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं येना जाल्यार आपूण एकटो वता म्हणपाक ताका खबर आहा आपूण एकटो वता म्हळ्यार हांव ताका केन्ना एकटो सोडिना. म्हणजे आमचें खबर आहा कशें कितें तें बॉन्डिंग जालें. एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें ताणें इतलें केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक आनी इतलें देवाचें
तेडे हांव एक ताज्या वाजो गाडी मला श्लोक म्हणटालो हांव म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें अशें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता बरो ऑरेटर सारको बरो बरो तसलो आनी लिडर जावपा ना गोंयान फोंड्यान न्ही गोंयान जावपा ना हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता बरो ऑरेटर सारको आमगे बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्नाच टेन्शन ना म्हणून आनी म्हाका इतलीच तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालो हांव कांय करूं शकलो ना म्हणून मागीर म्हणटा मम्मी म्हाका म्हणटा ना तुज्या तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूं शकपा ना म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें देवान दवरपा जाय फोंडेकारांक आनी तें दवरपा जाय नमस्कार गोंयकारांनो. आयज फोंड्या एक दुखद गजाल घडली ती म्हणजे रातच्या 1:30 ह्या दरम्यान दांडेलीच्यान रिटर्न येता आसतना अनमोड घाटार डॉक्टर केतन भाटेकार हांकां सोरपान घास मारून तांकां निधन जालें. हें आयकोंक सुद्दां म्हाका खरेंच सांगता तुमकां हांव फुड्यान सुद्दां रावून हांवें आतां उजगांव वचून जेन्ना पळयलें तरी पूण तें म्हाका दोळ्यांचेर म्हाजे विश्वास बसना आनी हांवें कितें आयकलां तें म्हाका खरें दिसना. हेज्या फाटल्याचें कारण म्हणजे इतलीच आमची फ्रेंडशीप म्हाजी आनी तेंची अशी आशिल्ली की म्हागेले प्रश्नांत तो म्हाका म्हणटालो तूं कलाकार तुका इंट्रस्ट कले ना मरे कला वाडोवया आमी आमचे फोंडेकारांचे आमचे फोंड्याचे भुरगे आमचे वयर काडुया गोंयांत सामकें तेंचें नांव करुया. पयर सुद्दां आमी उलयता आसतना तेणी म्हाका म्हटलें व्हिडिओ सुद्दां आसा की आमचो जो फ्लोट आसा तो आमी 2 वर्सां 3 वर्सां भितर म्हणपालो रोबोटीक करुया. खरेंच आनी तेणी अशें बेश्टें उलोवना तेजेर स्टडी बी आशिल्ली आमी चायना या आमी ते पळोवया सगळें कळ्ळें तेका. तेणी म्हाका व्हिडिओ सुद्दां तेणी म्हाका दाखयले थोडेशे सो मागीर तेजे वयल्यान कळ्ळें की बाबा हो खरोच इंट्रस्ट दिता. ओके आनी फोंडेचे आमचे म्हाजे 2-3 ग्रूप आसा फोंडेचे आमचे कलाकारांचे जे तितून आमी ना म्हणटा ते 900 ते 1200 भुरगे जे आमचे सगळे ह्या ग्रुपांनी आसा सगळे कलाकार सगळ्या क्षेत्रांचे जे कलाकार आमचे आसा ते फोंडेचे फोंडे मतदारसंघाचे ते सांगू तुमकां सगळ्यांक हांवें सगळ्यांक सांगलेलें की बाबा हें विजन आमचें हो पूर्ण करपाक शकता आमकां खंय तरी एक नांव आमकां कलाकारांक पयसो नाका आमकां जाय आशिल्लो तो वाव मेळटलो आनी तो आमकां हो वाव दितलो आशिल्लो. आमी आनी 10-15 वर्सां फुडें पावतले आशिल्ले जर हे तेजें विजन जें आशिल्लें तेका घेवन आमी जर चल्लेले जाल्यार पूण कांय फायदो जालो ना. आमच्या फोंडेकारांचे आनी आमच्या कलाकारांच्या नशिबान दुर्भाग्य आशिल्लें ते. हांव तुमकां देवा कडेन इतलेंच मागता की हे जे आयज जें कितें घडलें आनी जे फोंडेचें अशें दुर्भाग्य आशिल्लें त्या तुमी सगळे देवा कडेन इतलेंच मागा की दोतोर केतन भाटेकर यांच्या आत्म्याक शांती लाभो आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें की आमचे कलाकारांचे पॉलिटिक्स म्हाका इंट्रस्ट ना पॉलिटिक्सान तुमकां खरें सांगता म्हाका फक्त आनी फक्त आमचे कलाकारांचे खंय तरी बरें जातलें काय इतलेंच हांव आसा. आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें तें अपुरें उरलें खरें पूण तें कशें तरी करून आतां फुडें म्हाका आतां ते शब्द येना खरें सांगता तुमकां पूण इतले म्हणजे इतलें दुख्ख जालें आयज हें आयकून देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो. देव बरें करूं. फोंडेचो एक लिडर तुमगेलो हे जालें कितें It is shocking when we heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatekar. एक फोंडाचो न्हू गोंयकाराचो लिडर म्हाका दिसता थोडेशे नॅचरली बॉर्न लिडर येता तांकां सोशल सर्वीस रोगतान आसा इतलो तो लोकांक पावलो आनी एक इच्छा आशिल्ली आमदार जावपाक. आमची मुलाखत जेन्ना आमी कॅम्पेनाच्या वेळार पासून इतलो म्हाका दिसता डेडिकेटेड आसलो. इट इज रियली शॉकिंग लायक अ ब्रदर जे नातें आमचें कॅम्पेनाच्या वेळार जावन ड्युरींग द डे इट इज अ ग्रेट लॉस फॉर गोवा फॉर द काँग्रेस पार्टी to lose such a dynamic personality, someone who always fought for the right. फोंडाच्या हिता पासून इतलें तेणें केलें आमदार नासतना इतली सेवा केली एज अ डॉक्टर वॉज अ हेल्पिंग हँड रोल मॉडेल फॉर द यूथ युथा मध्ये आनी गोंयकारां मध्ये म्हाका दिसता एक शॉर्ट पिरियड टायमान
he won the hearts of the people of Goa. It is really sad today for the tragic death कित्याक दांडेलीच्यान जेन्ना तो येतालो दिसता circumstances and how it happened. Mobile सगळा पडलो, got bitten. They say it is a rattlesnake. Postmortem has started now. That is a great loss. His soul rest in peace. For us personally, we stand in solidarity with the family. Of course, his mom and brother. It's a great loss for them. ना बट ओनली आय वॉन्ट टू से लायफ इज सो अनसर्टन आनी खरेंच दूख दिसता लास्ट ऑलमोस्ट 1.5 म्हयने आमी तेज बरा क्लोजली एज इंडिविज्युअल एज आम एल्टन एसो एज पार्टी अशें आमी तेज बरा आशिल्ले आनी एक उमेद म्हाका दिसता इतलो एग्रेसीव मनीस म्हाका दिसता राजकारण हांवें तरी चोयल ना इतलो एग्रेसीव टू गो ऑल आउट टू हेल्प आनी चल या लास्ट वीक म्हाका फोन केलो एल्टन बाब परतून करया मरे गोट करया मरे आमगे सगळें आतां इलेक्शनाक रावया मरे सगळें एशें कोन्न इट लायक ही वॉज टोटली इन टू इट एंड इट इज नॉट दॅट पॉलिटिक्स एशें कोन्न ही हॅड लव फॉर हिज पीपल फोंडेकारांक म्हाका दिसता आज खरेंच सारकें दुखेस्त खबर आनी जेन्ना आमी सकाळी कळ्ळें इट वॉज लायक टोटली शॉकिंग कित्याक एक बरो मनीस एक वॉज अ रियली गूड पर्सन सो इनफॅक्ट एज मला दूख दिसता आमी तरी तेज बरा भोंवले आमी चोयलां तो मोग लोकां मदें आनी एक एग्रेसिवनस आशिल्लें सो खरेंच दूख जालें कित्याक बरो मनीस आशिल्लो. राजन बाबा आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार त्यांचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना. तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेटी भायर कितें म्हणटा? पळय आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतसून कित्याक तो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरिबांची आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक म्हाका कांय सजमाना हाजेर कितें उलोवपाचो तो एक धक्को कसो बसल्यान बसलो आमकां आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येता आनी वता ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो पण हे राजकारणाचो बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हळ्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो. दुख्ख जाता इतले की इतल्या वयाचेर इतल्या ल्हान वयाचेर वचप एक घालो घालप तुज्या घराण्याचेर भाटीकर घराण्याचेर एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव. म्हाका ताका एक 2 ओळी म्हणपाची आहा म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची 2 ओळी. जो जनतेचे रक्षण करतो तो क्षण करतो धारण करतो तोच पिता साक्षात मानावा जन्म देतो निमित्त केवळ निमित्त केवळ. कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले. अरे बाबा मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू हे सरकार खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें बांबोळे कितें आसा रे ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर पूण ते म्हणपाक ना पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून. जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना तूं कसली जीएमसी पळयता म्हाका सांग पळया तूं म्हाका हां आनी कोण करता कोणाक हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदिलेचेर बसयता हें दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी हें कितें रे हें बरोबर न्ही. सरकारान हेचो विचार करपाची गरज जावन आसा. केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस आनी खरें म्हळ्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो. काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजानसून आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक खूब त्रास जाल्लो आसा कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो. हांव ताका भावीत ना म्हणचो नासलो हांव तो आमचो आमदारूच कारण हें आमचे तेणें ओडून घेतलेलें आसा काडून घेतलेलें आसा आमचें आमदारकी पद. आमी वावुरताले ताका दीस रात वावुरताले तोवूय भोंवतालो सगळें आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या
नैसर्गिक असो ताका मरण जे आयला त्याच्या आतल्यांक शांती मेळो, त्याच्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी आणि इतलेंच सांगून हांव कितें सांगपाचें वेळ बरो मनीस खूब वर्सां जालीं आमचो संपर्क आसा आनी कितें सांगपाचें आतां सोरोप तापलो गेलो बीग लॉस फॉर द स्टेट, बीग लॉस फॉर फोंडा आनी एज अ फ्रेंड आमकां म्हणल्यार म्हाका न्ही सकाळच्यान म्हणल्यार कितें जाता म्हणून एक पाल्पिटेशन काय कितें म्हणून कळना आनी लॉस फॉर द पीपल आनी कित्यान सांगपाचें काळ आनी काय ना देव बरें करूं. वी कॅनॉट फॅदम आज अशी परिस्थिती जाल्या की वी आर सो शॉक की आय रियली कांट एक्सेप्ट द फॅक्ट दॅट ही इज नॉट देयर. त्या मनशाक म्हणा इतली वर्सां जालीं वळखता बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स. जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम. सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंटली देर आनी बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसून दिशेनी पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो, काम करतालो. इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस. आय मीन आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट, हाव हिज पीपल वर व्हेरी क्लोज टू हिज वर्क देर वर्किंग आर गोन टू रिएक्ट. 4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगलें की आपली टीम तुका दिता, तुजी टीमी बरोबर काम करून शिकोया तांकां कशें आमी कशें कितें करता ते बरोबर. सो मच दॅट वॉज देर फॉर मी, दॅट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम. फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा, इट्स अ लॉस फॉर अस, इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड. हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना. इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस. आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स. हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें दिसता इन्वेस्टिगेशन पार्ट? सारकें दिसपाचो सारकें ना दिसपाचो हें ना. म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा, ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता. बट एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग आसल्या कारणान ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता. आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता. आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता. हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक हो विचार करपाचेर भाग पडटा. आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून. काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता. पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो, सपोर्ट करपाक आयिल्लो. आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता. हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना. फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक ताजे फ्रेंड्सांक सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची. कितें हो सामकें शॉकींग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक तरी शक्ती दिवची. कित्याक काँग्रेस पार्टेक फोंडेचे कार्यकर्त्यांक फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो व्हॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको व्हॅक्यूम आसतलो. खूबच दुखद करता. आज एक खूब दुखद घटना जाली आनी ह्या फोंडेकारांकूच न्ही सगळे गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो. तो एक राजकारणीक नाशिल्लो, तो एक समाज सेवक आशिल्लो. ताका एक एज अ पॉलिटिशियन पळयना, एज अ समाज सेवक म्हणून पळयता. आनी गोवा रियली लॉस्ट सन ऑफ द सॉयल हू वॉज तो लोकां खातीर वावरतालो, फोंडेच्या लोकां खातीर वावरतालो. अशे खुबशे इन्सिडंसीस आमी इलेक्शना टायमार सुद्दां आयकल्ले की तो कसो लोकांक रातचो खंयच्याय टायमार पावतालो. इट्स अ बीग लॉस नॉट ओन्ली टू द पीपल ऑफ फोंडा, ऑल्सो टू द पीपल ऑफ गोवा एंड स्पेशली काँग्रेस पीपल. आतां आय डोंट नो आतां पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जे आसा दॅट वील एक्झॅक्टली टेल यू वॉट हॅज हॅपन. बट जे आयकुपा येता की स्नेक बायट जाल्लो म्हणून एवरीबडी हॅज हर्ड आनी तुमच्या मिडिया मार्फतूय आमी तेंच आयकलां. आतां एक्झॅक्टली आतां थोड्या वेळान पोस्टमॉर्टम जातलो आनी मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द कॉज ऑफ डेथ. आणि जून बा कारण के सांडू आता मम्मी कडेन मम्मीक हांव फेस करूं शकना. मम्मी म्हणटा केतन आसा तूं आसा ती केतना कितें आवय कितें सांगो. आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना आनी हांव कांयच करूं शकलो ना. आनी आयज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख.
म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो सीएम जालो ही बायट भाजप इच्छा आसली ती आयज म्हाका येदी तरी हे दूख म्हाजे किंवा सगळ्यात वायट दीस ना तुमकां पळयलें सामकें तेजे वयर सामकें आनी शेवटी तुज्याच वांगडा आसलें जाता आनी तेणें म्हाका केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करून हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी ते सगळे उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच केन्ना तापलो ना इतलो आमी हें आशिल्ले पयस दिल्ली वचून येयले पयलीं दिल्ली आसले आमी दिल्ली आसले दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे आवड मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो पळयलो सो तेले वांगडा आसलो खंय वयता तें आव्हान बरें आसता सगळे जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो म्हणटा आसलो फोंडेकारा बरोबर सगळें गोंयभर लॉस जाल्लें सारकें केतन भाटेकर वचप हो एक बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक जो येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां म्हणजे कशें जातलें म्हणून आमी एक केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले आतां प्रत्येक जे मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचे जातलें कितें एक फोंडेकर लिडर समजून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो म्हणून ना केन्ना म्हणून अजून तुज्यान चल सोडली तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूं शकले ना ती एक मोठी आमकां म्हणजे उरतली मरे तेका आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसतली आयज आशिल्लें म्हाका ते पोस्टपोन जाला कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो पळय लास्ट टायम गेले आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचें तो बोलो आसा कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सुटी सो म्हाजें तशें तो आतां पयर काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं यें जाल्यार आपूण एकटो वता म्हणपालो रावल्या ताका खबर आपूण एकटो वता म्हळ्यार हांव ताका केन्ना एकटो सोडिना म्हणजे आमचें खबर आहा कशें कितें तें बॉन्डिंग जालें एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टर केतन भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जाला ते आयकून खूब वायट दिसलें केतनाचे आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो हें मस्ट बी इन अरावंड 2013-14 आनीक ते करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें युएनसी वापरून आपल्याक जें कितें म्हळ्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हूण सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हळ्यार चव लागली ताका राजकारण आवडूंक लागलें आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हळ्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले तो काँग्रेसीनूय जॉयन जालो पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताचें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता ताजेर कांय म्हणूंक जायना हांव ताचे फॅमिलीक चड करून ताचे आवय बापायक आनी ताचे भावाक आनीक ताचे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळूं येदें येदो व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता देवाचे ताणें इतलें केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक जाय आनी इतलें देवाचें तेडे हांव एक ताज्या वाजो गाडी मला श्लोक म्हणटालो हांव म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें अशें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता पहिली गजाल म्हणटा ती इट्स अ व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स ह्या मनशान एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू
इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयला थंयसर अबाउट टू विन एंड देन वी न्यू दॅट वॉट डिसिजन वॉज टेकन प्लेस. एक्चुअली सगळ्यो गजाली ताच्या अगेन्स्ट वताल्यो आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय, क्लियर कट जावपाक जाय, बिकॉज वी टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिम्पथी टू केतन भाटेकर्स फॅमिली सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. You think so? Is any ball play in this? I cannot give a statement right now, but post-mortem करपाची गरज आसा. स्नेक बाईट जाला कितें जाला बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स हॅज बीन हॅपनिंग आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा. आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय. बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम, वी वूड ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी ह्यो आय थिंक सो प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनिंग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा. धाडटालो केन्ना CVBन तांच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवणेचेर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ले कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय ताचे बरें आसले आनी सदांच संप्रदायाचेरूय आमचे ताचे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो थंय मुद्दम कसले आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो. आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. स्वामिजींच्या आशिर्वादान सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणेचेर इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन तेजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालूच कोणाल्या कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसाक, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशे बारीक गोश्टी खातीर. सो एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव तेकाय देव शांती लाभू अशी मागतलें. बरोबर पर्सनल लिडर जावपा ना गोंयान फोंड्यान न्ही गोंयान जावपा ना. हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता. आमगे बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू. आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्ना टेन्शन ना म्हणून. आनी म्हाका इतलीच तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालें हांव कांय करूं शकलो ना म्हणून. मागीर म्हणटा मम्मी म्हाका म्हणटा ना सुशांत तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूं शकपा ना. म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें. देवान दवरपा आसलें फोंडेकारांक आनी तें दवरपा आसलें. नमस्कार गोंयकारांनो. आयज फोंड्या एक दुखद गजाल घडली ती म्हणजे रातच्या 1:30 ह्या दरम्यान दांडेलीच्यान रिटर्न येता आसतना अनमोड घाटार डॉक्टर केतन भाटेकार हांकां सोरपान घास मारून तांकां निधन जालें. हें आयकोंक सुद्दां म्हाका खरेंच सांगता तुमकां हांव फुड्यान सुद्दां रावून हांवें आतां उसगांव वचून जेन्ना पळयलें तरी पूण तें म्हाका दोळ्यांचेर म्हाजे विश्वास बसना आनी हांवें कितें आयकलां तें म्हाका खरें दिसना. हेज्या फाटल्याचें कारण म्हणजे इतलीच आमची फ्रेंडशीप म्हाजी आनी तेंची अशी आशिल्ली की म्हागेले प्रश्नान तो म्हाका म्हणटालो तूं कलाकार तुका इंट्रस्ट कले ना मरे कला वाडोवया आमी आमचे फोंडेकारांचे आमचे फोंड्याचे भुरगे आमचे वयर काडुया गोंयान सामकें तेंचें नांव करुया. पयर सुद्दां आमी उलयता आसतना तेणी म्हाका म्हटलें व्हिडिओ सुद्दां आसा की आमचो जो फ्लोट आसा तो आमी 2 वर्सां 3 वर्सां भितर बालो रोबोटीक करुया. खरेंच आनी तेणी अशें बेश्टें उलोवना तेजेर स्टडी बी आशिल्ली. आमी चायना या आमी तें पळोवया सगळें कळ्ळें तेका. तेणी म्हाका व्हिडिओ सुद्दां तेणी म्हाका दाखयले थोडेशे. सो मागीर तेजे वयल्यान कळ्ळें की बाबा हो खरोच इंट्रस्ट दिता. ओके. आनी फोंडेचे आमचे आतां आमचे म्हाजे 2-3 ग्रूप आसा फोंडेचे आमचे कलाकारांचे जे तितून आमी ना म्हणटा ते 900 ते 1200 भुरगे जे आमचे सगळे ह्या ग्रुपांनी आसा सगळे कलाकार.
सगळ्या क्षेत्रांचे जे कलाकार आमचे आसा ते फोंडेचे बोडे मतदारसंघाचे ते सांगू तुमकां सगळ्यांक हांवें सगळ्यांक सांगलेलें की बाबा हें विजन आमचें हो पूर्ण करपाक शकता आमकां खंय तरी एक नांव आमकां फोंडेकार आमकां कलाकारांक पयसो नाका आमकां जाय आशिल्लो तो वाव मेळटलो आनी तो आमकां हो वाव दितलो आशिल्लो आमी आनी 10-15 वर्सां फुडें पावतले आशिल्ले जर हे तेजें विजन जें आशिल्लें तेका घेवन आमी जर चल्लेले जाल्यार पूण कांय फायदो जालो ना आमच्या फोंडेकाराचे आनी आमच्या कलाकारांच्या नशिबान दुर्भाग्य आशिल्लें ते हांव तुमकां देवा कडेन इतलेंच मागता की हे जे आयज जें कितें घडलें आनी जे फोंडेचें अशें दुर्भाग्य आशिल्लें त्या तुमी सगळे देवा कडेन इतलेंच मागा की दोतोर केतन भाटेकर यांच्या आत्म्याक शांती लाभो आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें की आमचे कलाकारांचे पॉलिटिक्स म्हाका इंट्रस्ट ना पॉलिटिक्सान तुमकां खरें सांगता म्हाका फक्त आनी फक्त आमचे कलाकारांचे खंय तरी बरें जातलें काय इतलेंच हांव आसा आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें तें अपुरें उरलें खरें पूण तें कशें तरी करून आतां फुडें म्हाका आतां ते शब्द येना खरें सांगता तुमकां पूण इतले म्हणजे इतलें दुख्ख जालें आयज हें आयकून देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो देव बरें करूं एक फोंडेचो एक लिडर तुमगेलो येतलो किती It is shocking when we heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatikar. एक तेन्नाचो न्हू गोंयकाराचो लिडर म्हाका दिसता थोडेशे नॅचरली बॉर्न लिडर येता तांकां सोशल सर्वीस रोखतात आसता इतलो तो लोकांक पावलो आनी एक इच्छा आशिल्ली आमदार जावपाक आमची मुलाखत केन्ना आमी कॅम्पेनाच्या वेळार पासून इतलो म्हाका दिसता डेडिकेटेड आसलो इट इज रियली शॉकिंग लायक अ ब्रदर जे नातें आमचें कॅम्पेनाच्या वेळार जावन ड्युरींग द डे इट इज अ ग्रेट लॉस फॉर गोवा फॉर द काँग्रेस पार्टी to lose such a dynamic personality, someone who always fought for the right. फोंडाच्या हिता पासून इतले तेणें केलें आमदार नासतना इतली सेवा केली एज अ डॉक्टर वॉज अ हेल्पिंग हँड रोल मॉडेल फॉर द युथा मध्ये आनी गोंयकारां मध्ये म्हाका दिसता एक शॉर्ट पिरियड टायमान ही वन द हार्ट्स ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. It is really sad today for the tragic death कित्याक दांडेलीच्यान जेन्ना तो येतालो म्हाका दिसता circumstances and how it happened mobile सगळा पडलो got bitten they say it is a rattlesnake postmortem started म्हाका दिसता great loss his soul rest in peace. For us personally, we stand in solidarity with the family. Of course, his mom and brother, it's a great loss for them. But only I want to say life is so uncertain. And current दुःख दिसता. Last almost 1.5 महिने आम्ही त्याच्या क्लोजली एज इंडिविज्युअल एज एल्टन असो एज पार्टी अशें आमी तेजे बरोबर आशिल्ले आनी एक उमेद म्हाका दिसता इतलो एग्रेसीव मनीस म्हाका राजकारण हांवें तरी पळयलो ना इतलो एग्रेसीव शू गो ऑल आउट टू हेल्प आनी चल या लास्ट वीक म्हाका फोन केलो एल्टन बाब परतून करया मरे गोट करया मरे आमगे सगळें आतां इलेक्शनाक रावया मरे सगळें एशें कोन्न इट लायक ही वॉज टोटली इन टू इट एंड इट इज नॉट दॅट पॉलिटिक्स एश नॉट ही हॅड लव फॉर हिज पीपल फोंडेकारांक म्हाका दिसता आज खरेंच सारकें दुखेस्त खबर आनी जेन्ना आमी सकाळी कळ्ळें इट वॉज लायक टोटली शॉकिंग कित्याक एक बरो मनीस एक वॉज अ रियली गूड पर्सन सो इनफॅक्ट एज मला दूख दिसता आमी तरी तेजे बरोबर भोंवले आमी पळयलां तो मोग लोकां मदें आनी एक एग्रेसिवनस आशिल्लें सो खरेंच दूख जालें कित्याक बरो मनीस आशिल्लो. राजन बाबा आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार तेंचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेट दिवपाक कितें म्हणटा
पळय आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतसून कित्याक तो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंड्याकारांचो आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरब्यांची आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक म्हाका कांय सजमानाचेर कितें उलोवपाचो तो एक धक्को कसो बसल्यार बसलो आमकां आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येता आनी वता ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो पण हे राजकारणाच्या बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हणल्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो दुख्ख जाता इतले की इतल्या वयाचेर इतल्या ल्हान वयाचेर वचप एक घालो घालप तुज्या घराण्याचेर भाटीकर घराण्याचेर एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव म्हाका ताका एक 2 ओळी म्हणपाची आहा म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची 2 ओळी जो जनतेचे रक्षण करतो तोषण करतो धारण करतो तोच पिता साक्षात मानावा जन्म देतो निमित्त केवळ कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले अरे बाबा मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू हे सरकार खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें बांबोळे कितें आसा रे ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर पण ते म्हणपाक ना पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना तूं कसली जीएमसी पळयता म्हाका सांग पळया तूं म्हाका हां आनी कोण करता कोणाकूय हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदिलेचेर बसयता हें दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी हे कितें रे हे बरोबर न्ही सरकारान हेचो विचार करपाची गरज जावन आसा केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस आनी खरें म्हळ्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजानसून आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक सुद्दां खूब त्रास जाल्लो आसा कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो हांव ताका भावीत ना म्हणचो नासलो हांव तो आमचो आमदारूच कारण हे आमचे तेणें ओडून घेतलेले आसा काडून घेतलेलें आसा आमचें आमदारकी पद आमी वावुरताले ताका दीस रात वावुरताले तोवूय भोंवतालो सगळें आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो ताका मरण जें आयलां तेच्या आतल्यांक शांती मेळो तेच्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी आनी इतलेंच सांगून हांव कितें सांगपाचें वेळ बरो मनीस खूब वर्सां जालीं आमचो संपर्क आसा आनी कितें सांगपाचें आतां सोरोप आपलो गेलो big loss for the state, big loss for Honda आणि एज अ फ्रेंड आमकां म्हणल्यार म्हाका न्ही सकाळच्यान म्हणल्यार कितें जाता म्हणून एक पाल्पिटेशन काय कितें म्हणून कळना आनी लॉस फॉर द पीपल आनी कित्यान सांगपाचें काळ आनी कांय ना देव बरें करूं वी कॅनॉट फॅदम आज अशी परिस्थिती जाल्या की we are so shocked. I really can't accept the fact that he is not there. त्या मनशाक म्हणा इतली वर्सां जालीं वळखता बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंटली देर आनी बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसून दिशेनी पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो काम करतालो इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट हाव हिज पीपल वर व्हेरी क्लोज टू हिज वर्क दे आर वर्किंग आर गोन टू रिएक्ट 4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगिल्लें की आपली टीम तुका दिता तुजी टीमी बरोबर काम करून शिकोया तांकां कशें आमी कशें कितें करता तें बरोबर सो मच दॅट वॉज देर फॉर मी दॅट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा इट्स अ लॉस फॉर अस इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स खरेंच हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें दिसता इन्वेस्टिगेशन पार्ट सारकें दिसपाचो सारकें ना दिसपाचो हें ना म्हाका दिसता ऑलरेडी
पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता. पण एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग असल्या कारणान ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता. आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता. आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक हो विचार करपाचेर भाग पडटा. आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून. काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता. पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो सपोर्ट करपाक आयिल्लो. आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता. हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना. फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक ताजे फ्रेंड्सांक सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची. कितें हो सामकें शॉकिंग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक ताजी शक्ती दिवची. कित्याक काँग्रेस पार्टेक फोंडेचे कार्यकर्त्यांक फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो वॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको वॅक्यूम आसतलो. खूबच दुखद आज एक खूब दुखद घटना जाली आनी ह्या फोंडेकारांकूच न्ही सगळे गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो. तो एक राजकारणीच नाशिल्लो, तो एक समाजसेवक आशिल्लो. ताका एक एज अ पॉलिटिशियन पळयना, एज अ समाजसेवक म्हणून पळयता. आनी गोवा रियली लॉस्ट सन ऑफ द सॉयल हू वॉज तो लोकां खातीर वावरतालो, फोंडेच्या लोकां खातीर वावरतालो. अशे खुबशे इन्सिडंसीस आमी इलेक्शना टायमार सुद्दां आयकल्ले की तो कसो लोकांक रातचो खंयच्याय टायमार पावतालो. इट्स अ बीग लॉस नॉट ओन्ली टू द पीपल ऑफ फोंडा ऑल्सो टू द पीपल ऑफ गोवा एंड स्पेशली काँग्रेस. आतां आय डोंट नो आतां पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जे आसा दॅट वील एक्झॅक्टली टेल यू वॉट हॅज हॅपन. बट जे आयकुपा येता की स्नेक बायट जाल्लो म्हणून दीस इज वॉट एवरीबडी हॅज हर्ड आनी तुमच्या मिडिया मार्फतूय आमी तेंच आयकलां. आतां एक्झॅक्टली आतां थोड्या वेळान पोस्टमॉर्टम जातलो आनी मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द कॉज ऑफ डेथ. आणि जून कारण के सांडू आता मम्मीकडे मम्मीक हांव फेस करूं शकना. मम्मी म्हणटा केतन आसा तूं आसा ती केतना तुजी आवय कितें सांगो. आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना. आनी हांव कांयच करूं शकलो ना. आनी आज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख. म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो, सीएम जालो, ही बायट दिवपाची आमी इच्छा आसली. ती आज म्हाका हें दितली हें दूख म्हाजें तशें तें सगळ्यात वायट दीस. तुझ्याच वांगडा आनी तेणें म्हाका केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करूं हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी ते सगळे उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच केन्ना तापलो. इतलो आमी हें आशिल्ले. दिल्ली दिल्ली आसले आमी दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे हाडून मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो भुरगो सो दिल्लीच वांगडा आसलो. खंय वयत थंय हांव जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो केतन भाटेकर असो पळय बरो व्हडलो लॉस. आनी फोंडेकाराक येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां आमचें कशें जातलें म्हणून आमी एक केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले. प्रत्येक जे मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें. एक फोंडेकर लिडर म्हणून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो मनीस ना केन्ना म्हणून अजून तुज्याच चल सोड दी तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला. आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूं शकले ना. ती एक मोठी आमकां म्हणजे मागीर उरतली मार तेका आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसतली आयज आशिल्लें. म्हाका ते पोस्टपोन जाला कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो. पळय लास्ट टायम गेले आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचें. तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सुटी. सो म्हाजें तशें तो आतां पयर काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं येना जाल्यार आपूण एकटो वचून बोला रावल्या ताका खबर आहा आपूण एकटो वता म्हळ्यार हांव तेका केन्ना एकटो सोडिना. म्हणजे आमचें खबर आहा कशें कितें तें बॉन्डिंग जालें. एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें तेणें इतलें केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक आनी इतलें देवाचें
तेडे हांव एक ताज्या वाजो गाडी मला श्लोक म्हणटालो हांव म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सारकें अशें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता बरो ऑडिटर सारको बरो तसलो आनी लिडर जावपाना गोंयांत फोंड्यान न्ही गोंयांत जावपाना हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता बरो ऑडिटर सारको आमगे बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्नाच टेन्शन ना म्हणून आनी म्हाका इतलीच तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालें हांव कांय करूं शकलो ना म्हणून मागीर म्हणटा मम्मी म्हाका म्हणटा ना तुज्या तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूं शकपाना म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें देवान दवरपा आसलें फोंडेकारांक आनी तें दवरपा आसलें नमस्कार गोंयकारांनो आयज फोंड्या एक दुखद गजाल घडली ती म्हणजे रातच्या 1:30 ह्या दरम्यान दांडेलीच्यान रिटर्न येता आसतना अनमोड घाटार डॉक्टर केतन भाटेकार हांकां सोरपान घास मारून तांकां निधन जालें हें आयकोंक सुद्दां म्हाका खरेंच सांगता तुका हांव फुड्यान सुद्दां रावून हांवें आतां उजगांव वचून जेन्ना पळयलें तरी पूण तें म्हाका दोळ्यांचेर म्हाजे विश्वास बसना आनी हांवें कितें आयकलां तें म्हाका खरें दिसना हेज्या फाटल्याचें कारण म्हणजे इतलीच आमची फ्रेंडशीप म्हाजी आनी तेंची अशी आशिल्ली की म्हागेले प्रश्नांत तो म्हाका म्हणटालो तूं कलाकार तुका इंट्रस्ट कलेना मरे कला वाडोवया आमी आमचे फोंडेकारांचे आमचे फोंड्याचे भुरगे आमचे वयर काडुया गोंयांत सामकें तेंचें नांव करुया पयर सुद्दां आमी उलयता आसतना तेणी म्हाका म्हटलें व्हिडिओ सुद्दां आसा की आमचो जो फ्लोट आसा तो आमी 2 वर्सां 3 वर्सां भितर म्हणपालो रोबोटीक करुया खरेंच आनी तेणी अशें बेश्टें उलोवना तेजेर स्टडी बी आशिल्ली आमी चायना या आमी ते पळोवया सगळें कळ्ळें तेका तेणी म्हाका व्हिडिओ सुद्दां तेणी म्हाका दाखयले थोडेशे सो तेजे वयल्यान कळ्ळें की बाबा हो खरोच इंट्रस्ट दिता ओके आणि फोंडेचे आमचे म्हाजे 2-3 ग्रुप आसा फोंडेचे आमचे कलाकारांचे जे तितून आमी ना म्हणटा ते 900 ते 1200 भुरगे जे आमचे सगळे ह्या ग्रुपांनी आसा सगळे कलाकार सगळ्या क्षेत्रांचे जे कलाकार आमचे आसा ते फोंडेचे फोंडे मतदारसंघाचे ते सांगता तुमकां सगळ्यांक हांवें सगळ्यांक सांगलेलें की बाबा हें विजन आमचें हो पूर्ण करपाक शकता आमकां खंय तरी एक नांव आमकां फोंडेकार आमकां कलाकारांक पयसो नाका आमकां जाय आशिल्लो तो वाव मेळटलो आनी तो आमकां हो वाव दितलो आशिल्लो आमी आनी 10-15 वर्सां फुडें पावतले आशिल्ले जर हे तेजें विजन जें आशिल्लें तेका घेवन आमी जर चल्लेले जाल्यार पूण कांय फायदो जालो ना आमच्या फोंडेकारांच्या आनी आमच्या कलाकारांच्या नशिबान दुर्भाग्य आशिल्लें ते हांव तुमकां देवा कडेन इतलेंच मागता की हे जे आयज जें कितें घडलें आनी जे फोंडेचें अशें दुर्भाग्य आशिल्लें त्या तुमी सगळे देवा कडेन इतलेंच मागा की दोतोर केतन भाटेकर यांच्या आत्म्याक शांती लाभो आणि तेंचे जे विजन आशिल्लें की आमचे कलाकारांचे पॉलिटिक्स म्हाका इंट्रस्ट ना पॉलिटिक्सान तुमकां खरें सांगता म्हाका फक्त आनी फक्त आमचे कलाकारांचे खंय तरी बरें जातलें काय इतलेंच हांव आसा आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें तें अपुरें उरलें खरें पूण ते कशें तरी करून आतां फुडें म्हाका आतां ते शब्द येना खरें सांगता तुमकां पूण इतले म्हणजे इतलें दुख्ख जालें आयज हें आयकून देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो देव बरें करूं फोंडेचो एक लिडर तुमच्या लागीं It is shocking. We heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatekar. केतन भाटेकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जाला ते आयकून खूब वायट दिसलें केतनाचें आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें की म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो हें मस्ट बी इन अरावंड 2013-14 आनीक तें करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें ब्युएन्सी वापरून आपल्याक जें कितें म्हळ्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हूण सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हळ्यार चव लागली ताका राजकारण आवडूंक लागलें आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं
समाजसेवेन केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हणल्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले, तो काँग्रेसीनूय जॉईन जालो, पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताचें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. ताचेर कांय म्हणूंक जायना. हांव ताचे फॅमिलीक, चड करून ताचे आवय बापायक आनी ताचे भावाक आनीक ताचे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळून येदें व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता. पयली गजाल म्हणटा ती इट्स व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून, सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग. आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स. ह्या मनशान एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल, सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयला थंयसर अबाउट टू वीन, एंड देन वी न्यू दॅट वॉट डिसिजन वॉज टेकन प्लेस. एक्चुली सगळ्यो गजाली ताजे अगेन्स्ट वताल्यो आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय, क्लियर कट जावपाक जाय, बिकॉज टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट, कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो, प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिम्पथी टू केतन भाटीकर्स फॅमिली, सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. You think so? Any all play in this? I cannot give a statement right now, but post-mortem करपाची गरज आसा. स्नेक बाईट जाला, कितें जाला, बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स हॅज बीन हॅपनिंग आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा. आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय, बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम, वी वूड ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी आनी तिचो प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनींग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा ही. धाडटालो केन्ना CVBन खंयच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून. काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवणेचेर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ले कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय ताचे बरें आसलें आनी सदांच संप्रदायाचेरूय आमचे ताचे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसल्या आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. स्वामिजींच्या आशिर्वादान सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणेचेर इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन ताजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालूच कोणाले कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसा, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशें बारीक गोश्टी खातीर सो एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव तेकाय देव शांती लाभू अशी मागतलें. एक लिडर तुमगेलो किती It is shocking when we heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatikar. एक फोंडाचो न्हू गोंयकाराचो लिडर. म्हाका दिसता थोडेशे नॅचरली बॉर्न लिडर येता तांकां सोशल सर्वीस रोगतान आसा, इतलो तो लोकांक पावलो आनी एक इच्छा आशिल्ली आमदार जावपाक.
ताची मुलाखत जेन्ना आमी कॅम्पेनाच्या वेळार पासून इतलो म्हाका दिसता डेडिकेटेड आसलो. इट इज रियली शॉकिंग. लायक अ ब्रदर जे नातें आमचें कॅम्पेनाच्या वेळार जावन ड्युरींग द डे इट इज अ ग्रेट लॉस फॉर गोवा, फॉर द काँग्रेस पार्टी टू लूज such a dynamic personality, someone who always fought for the right. फोंडाच्या हिता पासून इतले तेणें केलें. आमदार नासतना इतली सेवा केली. एज अ डॉक्टर, वॉज अ हेल्पिंग हँड, रोल मॉडेल फॉर द यूथ. युथामध्ये आणि गोंयकारां मध्ये म्हाका दिसता एक शॉर्ट पिरियड टायमान ही वन द हार्ट्स ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. इट इज रियली सॅड टुडे फॉर द ट्रॅजीक डेथ. कित्याक दांडेलीच्यान जेन्ना तो येतालो म्हाका दिसता सर्कमस्टेन्सीस आनी हाव इट हॅपन. मोबायल सगळा पडलो, गॉट बिटन. टू से इट इज अ रॅटल स्नेक. पोस्टमॉर्टम म्हाका दिसता ग्रेट लॉस. हिज सोल रेस्ट इन पीस. फॉर अस पर्सनली we stand in solidarity with the family. Of course, his mom, dad, brother, it's a great loss for them. उलोवपाक सोदना, बट ओन्ली आय वॉन्ट टू से लायफ इज सो अनसर्टन. आनीक खरेंच दूख दिसता. लास्ट ऑलमोस्ट 1.5 म्हयने आमी तेजे बरा क्लोजली एज इंडिविज्युअल एज एल्टन एसो एज पार्टी अशें आमी तेजे बरो आशिल्ले. आनी उमेद म्हाका दिसता इतलो एग्रेसीव मनीस म्हाका दिसता राजकारणांत हांवें तरी चोयलो ना. इतलो एग्रेसीव शू गो ऑल आउट टू हेल्प. आनी चल या लास्ट वीक म्हाका फोन केलो, एल्टन बाब परतून करया मरे, घोट करया मरे, आमगे सगळें आतां इलेक्शनाक रावया मरे सगळें अशें करून. लायक ही वॉज टोटली इन टू इट. एंड इट इज नॉट दॅट पॉलिटिक्स एश न्हू. ही हॅड लव फॉर हिज पीपल. फोंडेकारांक म्हाका दिसता आज खरेंच सारकें दुखेस्त खबर. आनीक जेन्ना आमी सकाळी कडेन इट वॉज लायक टोटली शॉकिंग. कित्याक एक बरो मनीस, एक वॉज अ रियली गूड पर्सन. सो इनफॅक्ट एज खरें दूख दिसता. आमी तरी तेजे बरा भोंवले, आमी चोयलां तो मोग लोकां मदें आनी एक एग्रेसिवनस आशिल्लें. सो खरें दूख जालें. कित्याक बरो मनीस आशिल्लो. राजन बाबा, आयज डॉक्टर केतन भाटीकर, जेका फोंडेकार तेंचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले, ते आमचे मदीं ना. तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेटी पावले, कितें म्हणटा? पळय, आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो. जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो, हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतसून. कित्याक तो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो. आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरब्यांची. आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक कांय सजमानाचेर कितें उलोवपाचो तो. एक धक्को कसो बसलो आमकां. आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येता आनी वता, ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून. आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो, पण हे राजकारणाचो बळी ठरलो. आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें. आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो. आनी हें करून खरें म्हळ्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो. ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो. दुख्ख जाता इतलें की इतल्या वयाचेर, इतल्या ल्हान वयाचेर वचप, एक घालो घालप तिच्या घराण्याचेर, भाटीकर घराण्याचेर. एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव. म्हाका ताका एक 2 ओळी म्हणपाची आहा. म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची 2 ओळी. जो जनतेचे रक्षण करतो, तो क्षण करतो, धारण करतो, तोच पिता साक्षात मानावा, जन्म देतो निमित्त केवळ, निमित्त केवळ. कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले, त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले. थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले. अरे बाबा, मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू हे सरकार. खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें? बांबोळे कितें आसा रे? ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा. आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो. कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर. पण ते म्हणपाक ना, पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून. जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना, तूं कसली जीएमसी पळयता? म्हाका सांग पळया तूं म्हाका. आनी कोण करता? कोणाकूय हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदिलेचेर बसयता.
हे दुःख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी हे कितें रे हे बरोबर न्ही. सरकारान हेचो विचार करपाची गरज जावन आसा. केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस आनी खरें म्हणल्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो. काळाचो घाव घेतलो. फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजांसून. आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक खूब त्रास जाल्लो आसा कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो. हांव ताका भावी ना म्हणचो नासलो, हांव तो आमचो आमदारूच. कारण हे आमचे तेणे ओडून घेतलेले आसा, काडून घेतलेले आसा आमचे आमदारकी पद. आमी वावुरताले ताका, दीस रात वावुरताले, तोवू भोंवतालो सगळें. आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो ताका मरण जे आयला तेच्या आतल्यांक शांती मेळो, तेच्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी. आनी इतलेंच सांगून हांव कितें सांगपाचें वेळ बरो मनीस खूब वर्सां जालीं आमचो संपर्क आसा आनी कितें सांगपाचें आतां सोडोवप तापलो गेलो. बीग लॉस फॉर द स्टेट, बीग लॉस फॉर फोंडा. आनी एज अ फ्रेंड आमकां म्हणल्यार म्हाका न्ही सकाळच्यान म्हणल्यार कितें जाता म्हणून एक पल्पिटेशन काय कितें म्हणून कळना. आनी लॉस फॉर द पीपल आनी कित्यान सांगपाचें काड आनी कांय ना. देव बरें करूं. वी कॅनॉट फॅदम आज अशी परिस्थिती जाल्या की वी आर सो शॉक. आय रियली कांट एक्सेप्ट द फॅक्ट दॅट ही इज नॉट देयर. त्या मनशाक म्हणा इतली वर्सां जालीं वळखता. बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम. सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंटली देर. आनी बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसून दिशेनी पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो, काम करतालो. इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस. आय मीन आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट, हाव हिज पीपल वर व्हेरी क्लोज टू हिज वर्क दॅट वर्किंग विथ हिम आर गोन टू रिएक्ट. 4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगलें की आपली टीम तुका दिता, तुजी टीमी बरोबर काम करून शिकोया तांकां कशें आमी कशें कितें करता तें बरोबर. सो मच दॅट वॉज देर फॉर हिम. दॅट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम. फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा, इट्स अ लॉस फॉर अस, इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड. हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना. इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस. आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स. हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें दिसता इन्वेस्टिगेशन पार्ट? सारकें दिसपाचो सारकें ना दिसपाचो हें ना. म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा, ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता. बट एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग आसल्या कारणान ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता. आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता. आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता. हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक विचार करपाचेर भाग पडटा. आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून. काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता. पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो, सपोर्ट करपाक आयिल्लो. आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता. हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना. फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक ताजे फ्रेंड्सांक सपोर्टरांक देवांक शक्ती दिवची. कितें हो सामकें शॉकींग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक तरी शक्ती दिवची. कित्याक काँग्रेस पार्टीक फोंडेचे कार्यकर्त्यांक फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो व्हॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको व्हॅक्यूम आसतलो. खूब दुखद घटना. आज एक खूब दुखद घटना जाली आनी ह्या फोंडेकारांकूच न्ही सगळ्या गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली. केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो. तो एक राजकारणीच नाशिल्लो, तो एक समाजसेवक आशिल्लो. सगळ्यांक पोस्टमॉर्टम जातलो आनी मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द कॉज ऑफ डेथ. आणि जून कारण के सांडू आता मम्मीकडे मम्मीक हांव फेस करूंक शकना. मम्मी म्हणटा केतन आसा तूं आसा ती केतना तुजी आवय कितें सांगो. आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना. आनी हांव कांयच करूंक शकलो ना. आनी आज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख. म्हाजी उमेद आसली की तो
मिनिस्टर जालो सीएम जालो ही बायट दिवपाची इच्छा आली ती आज म्हाका येदी तरी हें दूख म्हाज्या लक्षांतले सगळ्यात वायट दीस. ना तुमकां पळयल्लें सामकें तेजे वयर सामकें तुझ्याच वांगडा आनी तेणें म्हाका केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करून हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी ते सगळे उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच केन्ना तापलो इतलो आमी हें आशिल्ले. पयस दिल्ली पयलीं दिल्ली आसले आमी दिल्ली आहले मागीर बॉम्बे हाडून मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो भुरगो दिल्लीत वांगडा आहलो खंय वयता थंय आव्हान बरें जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो फोंडेकारा बरोबर सगळें गोंयभर लॉस जाल्ले आसा. केतन भाटेकर असो पळय बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक जो येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां आमचें कशें जातलें म्हणून आमी एक केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले. आतां प्रत्येक जे मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें. एक फोंडेकर लिडर असो म्हणून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो मनीस ना केन्ना म्हणून अजून तुज्याच चल सोड दी तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूं शकले ना. ती एक मोठी आमकां म्हणजे मागीर उरतली मरे तेका आयज सुप्रीम कोर्टान शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटीकर हे यांचे आकस्मीक निधन ताचे खंय तरी सरप सामून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एवरी वन आनी वी कांट एक्सप्रेस एनीथींग ऑन दॅट बिकॉज धपक्या एक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना लोकां खातीर झडटालो. कोण हॉस्पिटलाक व्हरप कोणा संकटा पडल्या कोणाक हें आसा लोकां खातीर झडटालो आनी समाज आनी मेडिकल हातूंत तर लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां आनी त्या खातीर ताचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो राजकारणात येवपाक आमची साथ घेवन आयला आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो. एक तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोटें स्वप्न आशिल्लें. हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें रवी बाबाचें आशिल्लें आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. तें आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनां मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळें आमी करतले म्हणून ह्या निवडणुकी पयलीं तें पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की तेच्या दुखात आमी सहभागी आसाच. तेच्या आत्म्याक शांती लाभो. कुटुंबाकूय आमी जाता तो पर्यंत धीर दिवपाक जाय. हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले ऑन बिहाफ ऑफ मी. कळ्ळें न्ही. हियरींग आयज आशिल्लें म्हाका तें पोस्टपोन जालां कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो पळय लास्ट टायम गेले आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचो. तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी घेवन आमी बॉम्बे वता सगळीं. सो म्हाजें तशें तो आतां पयर काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं यें जाल्यार आपूण एकटो वता म्हणून बोला ताका खबर आहा आपूण एकटो वता म्हळ्यार हांव ताका केन्ना एकटो सोडिना. म्हणजे आमचें आतां खबर आहा तशें कितें तें बॉन्डिंग जालें. एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो खंय सकाळचो न्ही. अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें ताणें इतलें केतन भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जालां तें आयकून खूब वायट दिसलें. केतनाचें आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें. म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो. तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो. हें मस्ट बी इन अरावंड 2013-14 आनीक तें करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें ब्युएन्सी वापरून आपल्याक जें कितें म्हळ्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें.
आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हूण सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हणल्यार चव लागली, ताका राजकारण आवडूंक लागलें आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन. केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हणल्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले, तो काँग्रेसीनूय जॉयन जालो, पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताचें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. ताचेर कांय म्हणूंक जायना. हांव ताचे फॅमिलीक, चड करून ताचे आवय बापायक आनी ताचे भावाक आनीक ताचे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळून येदे व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळून म्हणून हांव देवा कडेन मागता. पहिली गजाल म्हणटा ती इट्स व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून, सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग. आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स. ह्या मनशान एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल, सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयलां थंयसर अबाउट टू वीन एंड देन वी न्यू दॅट वॉट डिसिजन वॉज टेकन प्लेस. एक्चुली सगळ्यो गजाली ताजे अगेन्स्ट वताल्यो आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक इट शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय, क्लियर कट जावपाक जाय, बिकॉज टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट, कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो, प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिम्पथी टू केतन भाटीकर्स फॅमिली, सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. Do you think so? Is there any ball play in this? I cannot give a statement right now, but postmortem करपाची गरज आसा. स्नेक बाईट जाला, कितें जाला, बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स हॅज बीन हॅपनिंग आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय. बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम, वी वूड ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी ह्यो आय थिंक सो प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनिंग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा. तांकां तो धाडटालो केन्ना CVBन तांच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवणेचेर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ले कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय ताचे बरें आसले आनी ताका संप्रदायाचेरूय आमचे ताचे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसले आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. फामिलींच्या आशिर्वादान सुद्दां तो पयर आमच्या पणजेच्या इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन ताजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालूच कोणाल्या कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसाक, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशा बारीक गोश्टी खातीर सो एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव तेकाय देव शांती लाभू अशी मागतलें. ही न्यूज म्हाका सकाळीं हांव 5:30 उठला पळय तेन्ना मेळ्ळी आनी तेन्ना सावन आय वॉज इन अटर शॉक. आय थॉट मे बी इट्स अ प्रँक दॅट इज बट देन वी कॉल्ड अप सम ऑफ आवर फ्रेंड्स इन फोंडा. तेज्या भावाक फोन ट्राय केलो पूण भाव तेजो चड फोन येता म्हणून ताका तो उलोवंक शकना. अँड म्हाका अजुनूय आय एम नॉट एबल टू डायजेस्ट दीस
कित्याक 3-4 days बॅक ओन्ली आय स्पोक टू हिम एंड आमी ते इनफ इज इनफ मिटींग दिसवाडी करताले म्हणून ताका एक पोस्टर धाडलो तो पोस्टर धाडून तो म्हाका म्हणून लागलो इनफ इज इनफ पयली मिटींग पळय जाल्ली ती हिंगा फोंडा ती आमची मातशी हश म्हणजे घाय गडबडान जाल्ली परतून आनी एक मिटींग घेवया आनी पावस चालू जावच्या आदी एक मिटींग घेवया म्हणून आमी उलयले सो इट इज अनबिलिवेबल आय एम ऑल्सो व्हेरी सस्पिशियस की हे कशें जालें तें तो सारको म्हणजे फिट मनीस सारको he's a very careful person and he's very alert, very careful. So, something like this, as silly as this happening to him is unbelievable and extremely shocking and extremely saddening. Saddening why? Because केतना होले मनीस आमकां आमच्या असेंब्लीन जाय केतना होले पॉलिटिशियन्स आमकां ह्या गोंयच्या स्टेटान जाय आनी ohले मनीस मेळोवपी एकदम कठीण आमकां. It's very rare to find people like Ketan who has helped thousands of people. बेश्टो तो पॉलिटिशियन म्हणून जावंक ना तेणें काम केलां लोकांची हेल्प केला केन्नाय ताका रातचो फोन करीत जाल्यार दिसाचो फोन करून कितेंय ताका विचारलें आमी म्हाका एक फावट उगडास आसा आमी बेश्टे पोंडा भोंवंक गेल्ले एंड वी वर क्लोज टू हिज ऑफिस एंड आर कार गॉट पंक्चर्ड बेश्टे ताका आमी मेसेज केल्ले आमी खुशी केल्या पंक्चर घालून ही केम ही हेल्प अस फायंड अ पंक्चरवाला तेजे वळखीचे म्हणजे सो ही इज अ पर्सन हू गोज आउट ऑफ हिज वे टू हेल्प पीपल एंड दिस इज एक्स्ट्रीमली सॅड एंड वी आर जस्ट गोइंग टू प्रे फॉर हिज फॅमिली दॅट दे आर स्ट्रॉंग इन दिस पार्ट एंड वील प्रे दॅट such leaders God gives us more for the state of Goa and for everyone and it's extremely shocking. Thank you. शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी डॉक्टर केतन भाटीकार हे यांचे आकस्मिक निधन रातचे खंय तरी सरप सामून जालें इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एवरी वन आनी वी कांट एक्सप्रेस एनीथींग ऑन दॅट बिकॉज धपक्याक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना लोकां खातीर झगतालो कोण हॉस्पिटलाक व्हरप कोणा संकटा पडल्या कोणाक हें आसा लोकां खातीर झगतालो आनी समाज आनी मेडिकल हातूंत तर लोकां खातीर खूब काम केलां आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां आनी त्या खातीर त्याचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें आमचे बरोबर आशिल्लो राजकारणाक येवपाक आमची साथ घेवन आयला आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो आनी तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोठें स्वप्न आशिल्लें हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें रवीचें आशिल्लें रवी बाबाचें आशिल्लें आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल ते आता निश्चितच सरकार प्रयत्न करतलो फाटल्या इलेक्शनाक मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळे आमी करतले म्हणून ह्या निवडणुकी परस ते पूर्ण जावचें फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की तेच्या दुखांत आमी सहभागी आसाच त्याच्या आत्म्याक शांती लाभो कुटुंबाकूय आमची जाता तो पर्यंत धीर दिवपाक जाय हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले केतन भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जाला ते आयकून खूब वायट दिसलें केतनाचे आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो हे मस्ट बी इन अरावंड 2013-14 आनीक ते करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक जाय आनी इतलें देवाचें तेडे हांव एक ताज्या वाजोन गाडी मला श्लोक म्हणटालो म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता बरो तसलो आनी लिडर जावपाना गोंया फोंड्यान न्ही गोंयान जावपाना हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता आमी बरें व्हडलें लॉस
हें कितें जालें पळय न्हू आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्नाच टेन्शन ना म्हणून आनी म्हाका इतलीच तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालो हांव कांय करूं शकलो ना म्हणून मागीर म्हणटा मम्मी म्हाका म्हणटा ना सुशांत तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूं शकपाना म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें देवान दवरपा आसलें फोंडेकारांक आनी दवरपा आसलें नमस्कार गोंयकारांनो आयज फोंड्या एक दुखद गजाल घडली ती म्हणजे रातच्या 1:30 ह्या दरम्यान दांडेलीच्यान रिटर्न येता आसतना अनमोड घाटार डॉक्टर केतन भाटेकार हांकां सोरपान घास मारून तांकां निधन जालें हें आयकोंक सुद्दां म्हाका खरेंच सांगता तुमकां हांव फुड्यान सुद्दां रावून हांवें आतां उजगांव वचून जेन्ना पळयलें तरी पूण ते म्हाका दोळ्यांचेर म्हाजे विश्वास बसना आनी कितें आयकलां तें म्हाका खरें दिसना हेज्या फाटल्याचें कारण म्हणजे इतलीच आमची फ्रेंडशीप म्हाजी आनी तेंची अशी आशिल्ली की म्हागेले प्रश्नान तो म्हाका म्हणटालो तूं कलाकार तुका इंट्रस्ट कलेन आहा मरे कला वाडोवया आमी आमचे फोंडेकारांचे आमचे फोंड्याचे भुरगे आमचे वयर काडुया गोंयांत सामकें तेंचें नांव करुया पयर सुद्दां आमी उलयता आसतना तेणी म्हाका म्हटलें व्हिडिओ सुद्दां आसा की आमचो जो फ्लोट आसा तो आमी 2 वर्सां 3 वर्सां भितर म्हणपालो रोबोटीक करुया खरेंच आनी तेणी अशें बेश्टें उलोवना तेजेर स्टडी बी आशिल्ली आमी चायना या आमी ते पळोवया सगळें कळ्ळें तेका तेणी म्हाका व्हिडिओ सुद्दां तेणी म्हाका दाखयले थोडेशे सो मागीर तेजे वयल्यान कळ्ळें की बाबा हो खरोच इंट्रस्ट दिता ओके आणि फोंडेचे आमचे आतां आमचे म्हाजे 2-3 ग्रूप आसा फोंडेचे आमचे कलाकारांचे जे तितून आमी ना म्हणटा ते 900 ते 1200 भुरगे जे आमचे सगळे ह्या ग्रुपांनी आसा सगळे कलाकार सगळ्या क्षेत्रांचे जे कलाकार आमचे आसा ते फोंडेचे फोंडे मतदारसंघाचे ते सांगता तुमकां सगळ्यांक हांवें सगळ्यांक सांगलेलें की बाबा हें विजन आमचें हो पूर्ण करपाक शकता आमकां खंय तरी एक नांव आमकां फोंडेकार आमकां कलाकारांक पयसो नाका आमकां जाय आशिल्लो तो वाव मेळटलो आनी तो आमकां हो वाव दितलो आशिल्लो आमी आनी 10-15 वर्सां फुडें पावतले आशिल्ले जर हे तेजें विजन जें आशिल्लें तेका घेवन आमी जर चल्लेले जाल्यार पूण कांय फायदो जालो ना आमच्या फोंडेकारांच्या आनी आमच्या कलाकारांच्या नशिबान दुर्भाग्य आशिल्लें ते हांव तुमकां देवा कडेन इतलेंच मागता की हे जे आयज जें कितें घडलें आनी जे फोंडेचें अशें दुर्भाग्य आशिल्लें त्या तुमी सगळे देवा कडेन इतलेंच मागा की दोतोर केतन भाटेकर यांच्या आत्म्याक शांती लाभो आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें की आमचे कलाकारांचे पॉलिटिक्स म्हाका इंट्रस्ट ना पॉलिटिक्सान तुमकां खरें सांगता म्हाका फक्त आनी फक्त आमचे कलाकारांचे खंय तरी बरें जातलें काय इतलेंच हांव आसा आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें तें अपुरें उरलें खरें पूण ते कशें तरी करून आतां फुडें म्हाका आतां ते शब्द येना खरें सांगता तुमकां पूण इतले म्हणजे इतलें दुख्ख जालें आयज हें आयकून देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो देव बरें करूं एक फोंडेचो एक लिडर तुमगेलो येतलो It is shocking we heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatekar. एक फोंडाचो न्हू गोंयकाराचो लिडर म्हाका दिसता थोडेशे नॅचरली बॉर्न लिडर येता तांकां सोशल सर्वीस रोगतान आसा इतलो तो लोकांक पावलो आनी एक इच्छा आशिल्ली आमदार जावपाक आमची मुलाखत जेन्ना आमी कॅम्पेनाच्या वेळार पासून इतलो म्हाका दिसता डेडिकेटेड आसलो इट इज रियली शॉकिंग लायक अ ब्रदर जे नाते आमचे कॅम्पेनाच्या वेळार जावन ड्युरींग द डेज इट इज अ ग्रेट लॉस फॉर गोवा फॉर द काँग्रेस पार्टी to lose such a dynamic personality, someone who always fought for the right. फोंडाच्या हिता पासून इतलें तेणें केलें आमदार आसतना इतली सेवा केली एज अ डॉक्टर एज अ हेल्पिंग हँड रोल मॉडेल फॉर द यूथ युथा मध्ये आनी गोंयकारां मध्ये म्हाका दिसता एक शॉर्ट पिरियड टायमान ही वन द हार्ट्स ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. It is really sad today for the tragic death कित्याक दांडेलीच्यान जेन्ना तो येतालो म्हाका दिसता circumstances and how it happened मोबायल सगळा पडलो got beaten
They say it is a rattlesnake. Postmortem is started now. That is a great loss. His soul rest in peace. For us personally, we stand in solidarity with the family. Of course, his mom and brother. It's a great loss for them. उलोवपाक सोदना बट ओन्ली आय वॉन्ट टू से लायफ इज सो अनसर्टन आनीक खरेंच दूख दिसता लास्ट ऑलमोस्ट 1.5 म्हयने आमी तेजे बरा क्लोजली एज इंडिविज्युअल एज एल्टन एसो एज पार्टी अशें आमी तेजे बरा आशिल्ले आनी एक उमेद म्हाका दिसता इतलो एग्रेसीव मनीस म्हाका दिसता राजकारणां हांवें तरी पळयलो ना इतलो एग्रेसीव शू गो ऑल आउट टू हेल्प आनी चल या लास्ट वीक म्हाका फोन केलो एल्टन बाब परतून करया मरे गोट करया मरे आमगे सगळें आतां इलेक्शनाक रावया मरे सगळें अशें करून इट लायक ही वॉज टोटली इन टू इट एंड इट इज नॉट दॅट पॉलिटिक्स एश ही हॅड लव फॉर हिज पीपल फोंडेकारांक म्हाका दिसता आज खरेंच सारकें दुखेस्त खबर आनीक जेन्ना आमी सकाळी कडेन इट वॉज लायक टोटली शॉकिंग कित्याक एक बरो मनीस एक वॉज अ रियली गूड पर्सन सो इनफॅक्ट एज म्हाका दूख दिसता आमी तरी तेजे बरा भोंवले आमी चोयलां तो मोग लोकां मदें आनी एक एग्रेसिवनस आशिल्लें सो खरें दूख जालें कित्याक बरो मनीस आशिल्लो राजन बाबा आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार तेंचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेटी पावले कितें म्हणटा पळय आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतसून कित्याक हो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरब्यांची आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक कांय सजमानाचेर कितें उलोवपाचो तो एक धक्को कसो बसलो आमकां आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येता आनी वता ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो पण हे राजकारणाचो बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इनवॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हळ्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो दुख्ख जाता इतलें की इतल्या वयाचेर इतल्या ल्हान वयाचेर वचप एक घालो घालप तिच्या घराण्याचेर भाटीकर घराण्याचेर एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव म्हाका ताका एक 2 ओळी म्हणपाची आहा म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची 2 ओळी जो जनतेचे रक्षण करतो तो क्षण करतो धारण करतो तोच पिता साक्षात मानावा जन्म देतो निमित्त केवळ निमित्त केवळ कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले अरे बाबा मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू हे सरकार खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें बांबोळे कितें आसा रे ते बावडेचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर पण ते म्हणपाक ना पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना तूं कसली जीएमसी पळयता म्हाका सांग पळया तूं म्हाका हां आनी कोण करता कोणाक हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदिलेचेर बसयता हें दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी हें कितें रे हें बरोबर न्ही सरकारान हाचो विचार करपाची गरज जावन आसा केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस आनी खरें म्हळ्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजांसून आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक खूब त्रास जाल्लो आसा कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो हांव ताका भावीत ना म्हणचो नासलो हांव तो आमचो आमदारूच कारण हें आमचे तेणें ओडून घेतलेलें आसा काडून घेतलेलें आसा आमचें आमदारकी पद आमी वावुरताले ताका दीस रात वावुरताले तोवूय भोंवतालो सगळें आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो ताका मरण जें आयलां तेच्या आतल्यांक शांती मेळो तेच्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी आनी इतलेंच सांगून हांव कितें सांगपाचें वेळ बरो मनीस खूब वर्सां जालीं आमचो संपर्क आसा आनी कितें सांगपाचें आतां सोडोवप जाबलो गेलो
big loss for the state, big loss for Honda. आणि एज अ फ्रेंड आमकां म्हणल्यार म्हाका न्ही सकाळच्यान म्हणल्यार कितें जाता म्हणून एक पल्पिटेशन काय कितें म्हणून कळना. लॉस फॉर द पीपल. आनी कित्यान सांगपाचें काड आनी कांय ना. देव बरें करूं. वी कॅनॉट फॅदम आज अशी परिस्थिती जाल्या की वी आर सो शॉक की आय रियली कांट एक्सेप्ट द फॅक्ट दॅट ही इज नॉट देयर. त्या मनशाक म्हणा इतली वर्सां जालीं वळखता बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स. जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम. सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंटली देर. आनी बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसून दिशेनी पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो काम करतालो. इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस. आय मीन आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट, हाव हिज पीपल वर व्हेरी क्लोज टू हिज वर्क दे आर वर्किंग विथ हिम आर गोन टू रिएक्ट. 4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगिल्लें की आपली टीम तुका दिता, तुजी टीमी बरोबर काम करून शिकोया तांकां कशें आमी कशें कितें करता तें बरोबर. देर सो मच दॅट वॉज देर फॉर हिम. देट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम. फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा, इट्स अ लॉस फॉर अस, इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड. हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना. इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस. आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स. हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें हें दिसता इन्वेस्टिगेशन पार्ट? सारकें दिसपाचो सारकें ना दिसपाचो हें ना. म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा. ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता. बट एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग आसल्या कारणान ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता. आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता. आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता. हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक हो विचार करपाचेर भाग पडटा. आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून. काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता. पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो, सपोर्ट करपाक आयिल्लो. आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता. हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना. फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक ताजे फ्रेंड्सांक सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची. कितें हो सामकें शॉकींग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक ताजी शक्ती दिवची. कित्याक काँग्रेस पार्टेक फोंडेचे कार्यकर्त्यांक फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो व्हॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको व्हॅक्यूम आसतलो. खूबच दुखद कर. आज एक खूप दुःखद घटना झाली आणि ह्या फोंडेकारांकच न्ही सगळे गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो. तो एक राजकारणीच नाशिल्लो, तो एक समाज सेवक आशिल्लो. ताका एक एज अ पॉलिटिशियन पळयना, एज अ समाज सेवक म्हणून पळयता. आनी गोवा रियली लॉस्ट सन ऑफ द सॉयल हू वॉज तो लोकां खातीर वावरतालो, फोंडेच्या लोकां खातीर वावरतालो. अशे खुबशे इन्सिडंसीस आमी इलेक्शना टायमार सुद्दां आयकल्ले की तो कसो लोकांक रातचो खंयच्याय टायमार पावतालो. इट्स अ बीग लॉस नॉट ओन्ली टू द पीपल ऑफ फोंडा ऑल्सो टू द पीपल ऑफ गोवा एंड स्पेशली काँग्रेस. आतां आय डोंट नो आतां पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जे आसा दॅट वील एक्झॅक्टली टेल यू वॉट हॅज हॅपन. बट जे आयकुपा येता की स्नेक बायट जाल्लो म्हणून दीस इज वॉट एवरीबडी हॅज हर्ड आनी तुमच्या मिडिया मार्फतूय आमी तेंच आयकलां. आतां एक्झॅक्टली आतां थोड्या वेळान पोस्टमॉर्टम जातलो आनी मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द कॉज ऑफ दॅट. आणि ज्यो म्हणपा कारण कशें न्हू आतां मम्मी कडेन मम्मीक हांव फेस करूंक शकना. मम्मी म्हणटा केतन आसा तूं आसा न्ही केतन हांवें तुजी आवय कितें सांगो. आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना. आनी हांव कांयच करूंक शकलो ना. आनी आयज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख. म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो, सीएम जालो, ही बायट दिवपाची इच्छा आसली. ती आयज म्हाका येदी तरी हें दूख म्हाजें किंवा तें सगळ्यात वायट दीस. उदकान एक्सरसायज करून कशें युएनसी वापरून आपल्याक जें कितें म्हणल्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें. आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हणून सांगून
खूब लोकां कडेन ते फामादूय केले आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हणल्यार चव लागली, ताका राजकारण आवडूंक लागलें आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन. केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हणल्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले, तो काँग्रेसीनूय जॉईन जालो, पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताजें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. ताजेर कांय म्हणूंक जायना. हांव ताजे फॅमिलीक, चड करून ताजे आवय बापायक आनी ताजे भावाक आनीक ताजे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळून येदें व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळून म्हणून हांव देवा कडेन मागता. पहिली गजाल म्हणटा ती इट्स व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून, सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग. आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स. ह्या मनशान एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल, सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयला थंयसर about to win, and then we knew that what decision was taken place. Actually सगळे गजाली ताजे अगेन्स्ट वताल्यो आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय, क्लियर कट जावपाक जाय, बिकॉज टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट, कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो, प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिम्पथी टू केतन भाटीकर्स फॅमिली, सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज, बट इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. यू थिंक सो इट्स एनी ऑल प्ले इन दिस? आय कॅनॉट गीव अ स्टेटमेंट रायट नाव, बट पोस्टमॉर्टम करपाची गरज आसा. स्नेक बायट जाला, कितें जाला, बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स हॅज बीन हॅपनिंग आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा. आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय, बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम, वी वूड ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी आय थिंक प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनींग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा ही मातशी. तांकां तो धाडटालो केन्ना CVBन तांच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून. काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवन भितर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ल्या कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय ताचे बरें असले आनी सदांच संप्रदायाचेरूय आमचे ताचे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसले आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. स्वामिजींच्या आशिर्वादान सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणीच्या इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन तेजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालच कोणाल्या कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसाक, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशा बारीक गोश्टी खातीर. सो एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव तेकाय देव शांती लाभू अशी मागता. ही न्यूज म्हाका सकाळीं हांव 5:30 उठला पळय तेन्ना मेळ्ळी आनी तेन्ना सावन आय वॉज इन अटर शॉक. आय थॉट मे बी इट्स अ प्रँक दॅट इज बट देन वी कॉल्ड अप सम ऑफ आवर फ्रेंड्स इन फोंडा. तेज्या भावाक फोन ट्राय केलो पूण भाव तेजो चड फोन येता म्हणून ताका तो उलोवंक शकना. अँड म्हाका अजुनूय आय एम नॉट एबल टू डायजेस्ट दीस, कित्याक 3-4 days बॅक ओन्ली आय स्पोक टू हिम अँड
आनी ते इनाफ इज इनाफाची मिटींग दिसवाडी करताले म्हणून ताका एक पोस्टर धाडलो. तो पोस्टर धाडून तो म्हाका म्हणूंक लागलो इनाफ इज इनाफ पयली मिटींग पळय जाल्ली ती हिंगा फोंडा ती आमची मातशी हश म्हणजे गाय गडबडान जाल्ली. परतून आनी एक मिटींग घेवया आनी पावस चालू जावच्या आदी एक मिटींग घेवया म्हणून आमी उलयलेले. सो इट इज अनबिलिवेबल. आय एम ऑल्सो व्हेरी सस्पिशियस की हे कशें जालें तें. तो सारको म्हणजे फिट मनीस सारको इज अ व्हेरी केअरफूल पर्सन एंड इज व्हेरी अलर्ट, व्हेरी केअरफूल. So something like this, as silly as this happening to him, is unbelievable and extremely shocking and extremely saddening. Saddening why? Because केतना होले मनीस आमकां आमच्या असेंब्लीन जाय, केतना होले पॉलिटिशियन्स आमकां ह्या गोंयच्या स्टेटान जाय आनी ohले मनीस मेळोवपी एकदम कठीण आमकां. इट्स व्हेरी रेअर टू फायंड पीपल लायक केतन हू हॅज हेल्प थाउजंड्स ऑफ पीपल. बेश्टो तो पॉलिटिशियन म्हणून जावंक ना. तेणें काम केलां, लोकांची हेल्प केला. केन्नाय ताका रातचो फोन करीत फोन करून कितेंय ताका विचारलें. आमी म्हाका एक फावट उगडास आहा, आमी बेश्टे पोंडा भोंवंक गेल्ले एंड वी वर क्लोज टू हिज ऑफिस एंड आर कार गॉट पंक्चर्ड. बेश्टे ताका आमी मेसेज केल्ले, आमी खुशी केल्या पंक्चर जावन. ही केम, ही हेल्प अस फायंड अ पंक्चरवाला तेजे वळखीचे म्हणजे. सो ही इज अ पर्सन हू गोज आउट ऑफ हिज वे टू हेल्प पीपल. And this is extremely sad, and we are just going to pray for his family that they are strong in this part, and we'll pray that such leaders God gives us more for the state of Goa and for everyone, and it's extremely shocking. Thank you. शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटीकार हे यांचे आकस्मिक निधन ताचे खंय तरी सरप थांबून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एवरी वन आनी वी कांट एक्सप्रेस एनीथींग ऑन दॅट बिकॉज धपक्या एक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना, लोकां खातीर झडटालो. कोण हॉस्पिटलां व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा, लोकां खातीर झडटालो. आनी समाज आणि मेडिकल हातूंत त्या लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां आनी त्या खातीर ताचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो, राजकारणांत येवपाक आमची साथ घेवन आयला आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो. आनी तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोठें स्वप्न आशिल्लें. हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. तें आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनां मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळें आमी करतले म्हणून. ह्या निवडणुकी परस तें पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की त्याच्या दुःखात आम्ही सहभागी आसाच. त्याच्या आत्म्याक शांती लाभो, कुटुंबाकूय आमची जाता तोपर्यंत धीर दिवपाक जाय. हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. केतन भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जाला ते आयकून खूब वायट दिसलें. केतनाचें आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें. म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो. तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो. हें मस्ट बी इन अरावंड 2013-14. आनीक ते करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें ब्युएन्सी वापरून आपल्याक जें कितें म्हळ्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें. आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हूण सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें. आनी हें करतना ताका राजकारणाची
म्हणल्यार चव लागली, ताका राजकारण आवडूंक लागलें. आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन. केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हणल्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले, तो काँग्रेसीनूय जॉयन जालो, पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताचें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. ताचेर कांय म्हणूंक जायना. हांव ताचे फॅमिलीक, चड करून ताचे आवय बापायक आनी ताचे भावाक आनीक ताचे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळून येदें व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळून म्हणून हांव देवा कडेन मागता. पहिली गजाल म्हणटा ती इट्स व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून, सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग. आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स. ह्या मनशान एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल, सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयला थंयसर about to win, and then we knew that what decision was taken place. Actually सगळे गजाली ताजे अगेन्स्ट वताल्यो आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक इट वॉज शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय, क्लियर कट जावपाक जाय, बिकॉज टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट, कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो, प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिम्पथी टू केतन भाटीकर्स फॅमिली, सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. यू थिंक सो एनी ऑल प्ले आय कॅनॉट गिव अ स्टेटमेंट रायट नाव, बट पोस्टमॉर्टम करपाची गरज आसा. स्नेक बायट जाला, कितें जाला, बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स हॅज बीन हॅपनिंग आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा. आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय, बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम, वी वूड ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी ह्यो आय थिंक प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनिंग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा. तांकां तो धाडटालो केन्ना CVBन तांच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून. काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवणेचेर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ले कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय तेजे बरें आसले आनी सदांच संप्रदायाचेरूय आमचे तेजे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसले आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. फामिलींच्या आशिर्वादान सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणेचेर इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन तेजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालच कोणाल्या कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो. अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसाक, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशा बारीक गोश्टी खातीर. सो एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव तेकाय देव शांती लाभू अशी मागतलें. न्यूज म्हाका सकाळीं हांव 5:30 उठला पळय तेन्ना मेळ्ळी आनी तेन्ना सावन आय वॉज इन अटर शॉक. आय थॉट मे बी इट्स अ प्रँक दॅट इज फेक, बट देन वी कॉल्ड अप सम ऑफ आवर फ्रेंड्स इन फोंडा. तेज्या भावाक फोन ट्राय केलो पूण भाव तेजो चड फोन येता म्हणून ताका तो उलोवंक शकना. अँड म्हाका आजुनूय आय एम नॉट एबल टू डायजेस्ट दीस, कित्याक 3-4 days बॅक ओन्ली आय स्पोक टू हिम अँड आमी ते इनफ इज इनफ अशी मिटींग
दिसवाडी कोत्ताले म्हणून ताका एक पोस्टर धाडलो तो पोस्टर धाडून तो म्हाका म्हणूंक लागलो इनफ इज इनफ. पयली मिटींग पळय जाल्ली ती हिंगा फोंडा ती आमची मातशी हश म्हणजे घाय गडबडान जाल्ली. परतून आनी एक मिटींग घेवया आनी पावस चालू जावच्या आदी एक मिटींग घेवया म्हणून आमी उलयलेले. सो इट इज अनबिलिवेबल. आय एम ऑल्सो व्हेरी सस्पिशियस की हे कशें जालें तें. तो सारको म्हणजे फिट मनीस सारको इज अ व्हेरी केअरफूल पर्सन एंड इज व्हेरी अलर्ट, व्हेरी केअरफूल. So, something like this, as silly as this happening to him is unbelievable and extremely shocking and extremely saddening. Saddening why? Because केतना होले मनीस आमकां आमच्या असेंब्लीन जाय, केतना होले पॉलिटिशियन्स आमकां ह्या गोंयच्या स्टेटान जाय आनी ohले मनीस मेळोवपी एकदम कठीण आमकां. इट्स व्हेरी रेअर टू फायंड पीपल लायक केतन हू हॅज हेल्प थाउजंड्स ऑफ पीपल. बेश्टो तो पॉलिटिशियन म्हणून जावंक ना. तेणें काम केलां, लोकांची हेल्प केला. केन्नाय ताका रातचो फोन करीत जाल्यार दिसाचो फोन करून कितेंय ताका विचारलें. म्हाका एक फावट उगडास आसा, आमी बेश्टे पोंडा भोंवंक गेल्ले एंड वी वर क्लोज टू हिज ऑफिस एंड आर कार गॉट पंक्चर्ड. बेश्टे ताका आमी मेसेज केल्ले, आमी खुशी केल्या पंक्चर जावन. ही केम, ही हेल्प अस फायंड अ पंक्चरवाला, तेजे वळखीचे म्हणजे. सो ही इज अ पर्सन हू गोज आउट ऑफ हिज वे टू हेल्प पीपल. And this is extremely sad, and we are just going to pray for his family that they are strong in this part, and we'll pray that such leaders God gives us more for the state of Goa and for everyone, and it's extremely shocking. Thank you. शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटीकार हे यांचे आकस्मिक निधन रातचे खंय तरी सरप थांबून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एवरी वन आनी वी कांट एक्सप्रेस एनीथींग ऑन दॅट बिकॉज धपक्याक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना, लोकां खातीर झडटालो. कोणा हॉस्पिटलां व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा, लोकां खातीर झडटालो. आनी समाज आणि मेडिकल हातूंत तर त्या लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां आनी त्या खातीर ताचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो राजकारणाक येवपाक आमची साथ घेवन आयला आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो. आनी तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोठें स्वप्न आशिल्लें. हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. तें आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनाक मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळें आमी करतले म्हणून. ह्या निवडणुकी परस तें पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की त्याच्या दुःखात आम्ही सहभागी आसाच. त्याच्या आत्म्याक शांती लाभो. कुटुंबाकूय आमची जाता तोपर्यंत धीर दिवपाक जाय. हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. केतन ना तुमकां पळयलें सामकें तेजे वयर सामकें तुझ्याच वांगडा आनी तेणें म्हाका केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन हें कितें कितें तें म्हाका केन्नाच आमी सगळे उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच तापलो. इतलो आमी हें आशिल्ले. पयस दिल्ली पयलीं दिल्ली आसले आमी. दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे हाडून मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो भुरगो दिल्लीत वांगडा आसलो. खंय वयता थंय हांव आसलो. जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो म्हणटा. सगळे गोंयभर लॉस जाल्ले केतन भाटेकार असो पळय बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक येदो व्हडलो लॉस. डेव्हलप जावपाचें आतां म्हणजे कशें जातलें म्हणून आमी केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले. आतां प्रत्येक जे मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें. एक फोंडेकाराचो लिडर असो म्हणून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो म्हणून ना केन्ना म्हणून अजून
तुझ्या चल सोडली तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूंक शकले ना. ती एक मोठी आमकां म्हणजे उरतली मरे तेका लागून. आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसतली आयज आशिल्लें. म्हाका ते पोस्टपोन जाला कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो. पळय लास्ट टायम गेले आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन आयलो की फाल्यां 11:30 टच जावपाक तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सुद्दां. सो म्हाजें तशें तो आतां पयर काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं जाल्यार आपूण एकटो वता म्हणून बोला रावल्या ताका खबर आहा आपूण एकटो वता म्हळ्यार हांव ताका केन्ना एकटो सोडिना. म्हणजे आमचे खबर आहा तशें कितें तें बॉन्डी जालें. एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो खंय सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें ताणें इतलें केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक जाय आनी इतलें देवाचें केलां. तेडे हांव एक ताज्या वाजो गाडी मला एक श्लोक म्हणटालो हांव म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें अशें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता. बरो ऑडिटर सारको बरो तसलो आनी लिडर जावपाना गोंयान फोंड्यान न्ही गोंयान जावपाना. हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता. बरो ऑडिटर सारको आमगे बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू. आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्ना टेन्शन ना म्हणून. आनी म्हाका इतलीच तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालें हांव कांय करूंक शकलो ना म्हणून. मागीर म्हणटा मम्मी म्हाका म्हणटा ना तुज्या तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूंक शकपाना. म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें देवान दवरपा जालें फोंडेकारांक आनी दवरपा जालें. नमस्कार गोंयकारांनो. आयज फोंड्या एक दुखद गजाल घडली ती म्हणजे रातच्या 1:30 ह्या दरम्यान दांडेलीच्यान रिटर्न येता आसतना अनमोड घाटार डॉक्टर केतन भाटेकार हांकां सोरपान घास मारून तांकां निधन जालें. हें आयकोंक सुद्दां म्हाका खरेंच सांगता तुका हांव फुड्यान सुद्दां रावून हांवें आतां उजगांव वचून जेन्ना पळयलें तरी पूण तें म्हाका दोळ्यांचेर म्हाजे विश्वास बसना आनी हांवें कितें आयकलां तें म्हाका खरें दिसना. हेज्या फाटल्याचें कारण म्हणजे इतलीच आमची फ्रेंडशीप म्हाजी आनी तेंची अशी आशिल्ली की म्हागेले प्रश्नांत तो म्हाका म्हणटालो तूं कलाकार तुका इंट्रस्ट कलेन आहा मरे कला वाडोवया आमी आमचे फोंडेकारांचे आमचे फोंड्याचे भुरगे आमचे वयर काडुया गोंयान सामकें तेंचें नांव करुया. पयर सुद्दां आमी उलयता आसतना तेणी म्हाका म्हटलें व्हिडिओ सुद्दां आसा की आमचो जो फ्लोट आसा तो आमी 2 वर्सां 3 वर्सां भितर म्हणपालो रोबोटीक करुया. खरेंच आनी तेणी अशें बेश्टें उलोवना तेजेर स्टडी बी आशिल्ली. आमी चायना या आमी तें पळोवया सगळें कळ्ळें तेका. तेणी म्हाका व्हिडिओ सुद्दां तेणी म्हाका दाखयले थोडेशे. सो तेजे वयल्यान कळ्ळें की बाबा हो खरोच इंट्रस्ट दिता. ओके. आनी फोंडेचे आमचे आतां म्हाजे 2-3 ग्रूप आसा फोंडेचे आमचे कलाकारांचे जे तितून आमी ना म्हणटा ते 900 ते 1200 भुरगे जे आमचे सगळे ह्या ग्रुपांनी आसा सगळे कलाकार सगळ्या क्षेत्रांचे जे कलाकार आमचे आसा ते फोंडेचे फोंडे मतदारसंघाचे ते सांगता तुमकां सगळ्यांक हांवें सगळ्यांक सांगलेलें की बाबा हें विजन आमचें हो पूर्ण करपाक शकता आमकां खंय तरी एक नांव आमकां फोंडेकार आमकां कलाकारांक पयसो नाका. आमकां जाय आशिल्लो तो वाव मेळटलो आनी तो आमकां हो वाव दितलो आशिल्लो. आमी आनी 10-15 वर्सां फुडें पावतले आशिल्ले जर हे तेजें विजन जें आशिल्लें तेका घेवन आमी जर चल्लेले जाल्यार. पूण कांय फायदो जालो ना. आमच्या फोंडेकारांच्या आनी आमच्या कलाकारांच्या नशिबान दुर्भाग्य आशिल्लें तें. हांव तुमकां देवा कडेन इतलेंच मागता की हे जे आयज जें कितें घडलें आनी जे फोंडेचें अशें दुर्भाग्य आशिल्लें त्या तुमी सगळे देवा कडेन इतलेंच मागा की दोतोर केतन भाटेकर यांच्या आत्म्याक शांती लाभो. आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें की आमचे कलाकारांचे पॉलिटिक्स म्हाका इंट्रस्ट ना पॉलिटिक्सान तुमकां खरें सांगता. म्हाका फक्त आनी फक्त आमच्या कलाकारांचे खंय तरी बरें जातलें काय इतलेंच हांव आसा. आनी तेंचें जें विजन आशिल्लें तें अपुरें उरलें खरें पूण तें कशें तरी करून आतां फुडें म्हाका आतां ते शब्द येना खरें सांगता तुमकां. पूण इतले म्हणजे इतलें दुख्ख जालें हें आयकून देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो. देव बरें करूं. एक फोंडेचो एक लिडर तुमगेलो हे जालें कितें It is shocking. We heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatekar. एक फोंडाचो न्हू गोंयकाराचो लिडर. म्हाका दिसता थोडेशे नॅचरली बॉर्न लिडर येतात तांकां सोशल सर्वीस रोगतान आसा
इतलो तो लोकांक पावलो आनी एक इच्छा आशिल्ली आमदार जावपाक. आमची मुलाखत जेन्ना आमी कॅम्पेनाच्या वेळार पासून इतलो म्हाका दिसता डेडिकेटेड आसलो. इट इज रियली शॉकिंग. लायक अ ब्रदर जे नाते आमचे कॅम्पेनाच्या वेळार जावन ड्युरींग द डेज इट इज अ ग्रेट लॉस फॉर गोवा, फॉर द काँग्रेस पार्टी to lose such a dynamic personality, someone who always fought for the right. फोंडाच्या हिता पासून इतले तेणें केलें. आमदार आसतना इतली सेवा केली. एज अ डॉक्टर, वॉज अ हेल्पिंग हँड, रोल मॉडेल फॉर द यूथ. युथा मध्ये आनी गोंयकारां मध्ये म्हाका दिसता शॉर्ट पिरियड टायमान ही वन द हार्ट्स ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. It is really sad today for the tragic death. कित्याक दांडेलीच्यान जेन्ना तो येतालो म्हाका दिसता circumstances and how it happened. Mobile सगळा पडलो, got bitten. They say it is a rattlesnake. Postmortem started now. म्हाका दिसता great loss. His soul rest in peace. For us personally, we stand in solidarity with the family. Of course, his mom, dad, brother. It's a great loss for them. उलोवपाक सोदना, बट ओन्ली आय वॉन्ट टू से लायफ इज सो अनसर्टन. आनीक खरेंच दूख दिसता. लास्ट ऑलमोस्ट 1.5 म्हयने आमी तेजे बरा क्लोजली एज इंडिविज्युअल एज एल्टन एसो एज पार्टी अशें आमी तेजे बरो आशिल्ले. आनी एक उमेद म्हाका दिसता इतलो एग्रेसीव मनीस म्हाका दिसता राजकारणांत हांवें तरी पळयलो ना. इतलो एग्रेसीव टू गो ऑल आवट टू हेल्प. आनी चल या लास्ट वीक म्हाका फोन केलो एल्टन बाब परतून करया मरे, गोट करया मरे, आमगे सगळें आतां इलेक्शनाक रावया मरे सगळें अशें करून. इट लायक ही वॉज टोटली इन टू इट. एंड इट इज नॉट दॅट पॉलिटिक्स एश ही हॅड लव फॉर हिज पीपल. फोंडेकारांक म्हाका दिसता आज खरेंच सारकें दुखेस्त खबर. आनीक जेन्ना आमी सकाळी कडेन इट वॉज लायक टोटली शॉकिंग. कित्याक एक बरो मनीस, एक वॉज अ रियली गूड पर्सन. सो इनफॅक्ट एज खरें दूख दिसता. आमी तरी तेजे बरा भोंवले, आमी चोयलां तो मोग लोकां मदें आनी एक एग्रेसिवनस आशिल्लें. सो खरें दूख जालें कित्याक बरो मनीस आशिल्लो. राजन बाबा, आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार तेंचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना. तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेटी पावले, कितें म्हणटा? पळय, आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो. जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतसून. कित्याक तो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरिबांची. आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक कांय सजमानाचेर कितें उलोवपाचो तो. एक धक्को कसो बसलो आमकां. आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येता आनी वता ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून. आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो पण हे राजकारणाचो बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें. आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हळ्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो. ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो. दुख्ख जाता इतल्या वयाचेर, इतल्या ल्हान वयाचेर वचप, एक घालो घालप तिच्या घराण्याचेर, भाटीकर घराण्याचेर. एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव. म्हाका ताका एक 2 ओळी म्हणपाची आहा. म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची 2 ओळी. जो जनतेचे रक्षण करतो, तो क्षण करतो, धारण करतो, तोच पिता साक्षात मानावा. जन्म देतो निमित्त केवळ, निमित्त केवळ. कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले, त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले. थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले. अरे बाबा, मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू हे सरकार. खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें? बांबोळे कितें आसा रे? ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा. आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो. कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर. पण ते म्हणपाक ना, पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून. जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना, तूं कसली जीएमसी पळयता? म्हाका सांग पळया तूं म्हाका.
हा आणि कोण करता कोणाक हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशांक तुम्ही पयलीं कदिलेचेर बसयता हे दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी हे कितें रे हे बरोबर न्ही सरकारान हेचो विचार करपाची गरज जावन आसा केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस आणि खरें म्हणल्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तींक त्रास जाल्लो काळजांसून आणि आमकां काँग्रेस पार्टीक खूप त्रास जाल्लो आसा कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो हांव ताका भावीत ना म्हणचो नासलो आतां आमचो आमदारूच कारण हे आमचे तेणे ओडून घेतलेले आसा काडून घेतलेले आसा आमचे आमदारकी पद आमी वावुरताले ताका दीस रात वावुरताले तोवू भोंवतालो सगळें आणि अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो ताका मरण जे आयला त्याच्या आतल्यांक शांती मेळो त्याच्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी आणि इतलेंच सांगून हांव कितें सांगपाचें वेळ बरो मनीस खूब वर्सां जालीं आमचो संपर्क आसा आनी कितें सांगपाचें आतां सोरोप जाबलो गेलो big loss for the state, big loss for Honda आणि एज अ फ्रेंड आमकां म्हणल्यार म्हाका न्ही सकाळच्यान म्हणल्यार कितें जाता म्हणून एक पाल्पिटेशन काय कितें म्हणून कळना आनी लॉस फॉर द पीपल आनी कित्यान सांगपाचें काड आनी काय ना देव बरें करूं वी कॅनॉट फॅदम आज अशी परिस्थिती जाल्या की we are so shocked. I really can't accept the fact that he is not there. त्या मनशाक म्हणा इतली वर्सां जाली वळखता बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंट. सो सद्याक आमी आसा केतन भाटेकर हांच्या घरा भायर तुम्ही पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान लोक सकाळच्यान येता वता आनी अशी आमकां म्हायती मेळ्ळ्या सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव हांगसरल्यान तांचें पार्थीव शरीर भायर काडल्या थोड्याच वेळांनी हांगा पावतले तांकां लास्ट विदाय दिवपा खातीर खुबशे क्रावड तांच्या घरा भायर आसा आतां आमी पळयल्या की आमदार मांद्रेचो जीत अरोलकर सद्या आतां पावल्लो आसा तांचे लिडर MGPचे प्रेसिडेंट ढवळीकर सुद्दां हांगा पाविल्ले आसा दीपक ढवळीकर पण हांगा जे लोक पावल्या ते फक्त त्यांचे पार्टीचे काँग्रेसचे कार्यकर्ते म्हणून MGPचे कार्यकर्ते म्हणून पण त्यांचे व्यक्तित्व असे आशिल्ले की बिफोर पॉलिटिशियन सोशल वर्कर म्हणून तांकां एज अ सोशल वर्कर ज्यांनी कितें कामां केल्या त्या खातीर लोक तांकां आयज उगडास करता की एक त्यांनी चिंतलेले की त्यांचो फुडलो आमदार डॉक्टर केतन भाटेकर जाता आशिल्लो पण आयज ते आमच्या मदीं ना दुर्दैव घटना घडली सकाळी तांकां पार्थीव शरीर तांचे पळोवपा खातीरच लोक जमिल्ले आसा तुम्ही पळोवंक शकतात की जे क्रावड आसा ते घरा भायर रस्त्या वयली सामकें म्हणजे फॅमिली रिलेशन त्याच्यानंतर ताणें घर बांदली शिफ्ट जाली अशें आमचे नातें आसलें मागीर तो फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस करतालो तेन्ना म्हाजें ताचें बरें मागीर राजकारणान जेन्ना तो सरलो तुमी जाणा पक्षाची हें आसता राजकारणान थोडे मतभेद आसता पूण व्यक्तिगत आमचें केन्ना मतभेद नाशिल्ले इवन तो आमच्या काँग्रेस पक्षान आयलो हांवें ताका वेलकम केलो आनी अशें नातें आमी बरें दवरलेलें तेन्ना राजकीय हो मदीं येवपा दिना वायट दिसता घटना घडलेली आजुनूय म्हाका दोळ्या मुखार येता तेजें कोंबड्यांतलें काम कोणाकूय रात्री अपरात्री पावप खास करून आरोग्य क्षेत्रांत बरी योगदान आशिल्लें प्रत्येक मनशाची एक एक म्हणटा न्ही आमी गुण आसता ते दुसरो करूंक शकना म्हाका दिसता तो जे स्तराचेर समाजकार्य करतालो त्या स्तरार वचून समाजकार्य करपी खूब कमी लोक आसताले आमी तेजे कडेन आमची तुलना करूंक शकना की ताका एक देवान दिल्ली अशी एक ताकद ताका देवान दिल्ली त्या ताकदीचेर ताणें समाज
हांव इतकेंच मागता की जें नुकसाण जे कुटुंबाचें जालां ताचो वडील त्या आवय ताच्या भावाक कौतूक बरो तांकां देवान शक्ती दिवची जे सहन दुखाची सावट तांचे आयिल्लें आसा तें सहन करपाची तांकां देवान शक्ती दिवची आनी ताच्या आत्म्याक शांती लाभची. आमी 2-3 म्हयने एका पक्षान काम केलें आमचे मत एक मनाची जुळवण जाल्ली पयस सुद्दां म्हाका अशें एक पत्रकार तुमच्या भावान म्हाका विचारलेले की 2027 कितें हांवें ताका तें सांगलेलें की भाटीकार आनी राजेश एकत्र आसतले हें नक्की आसा कोण आसतलो हें न्ही आमी दोग जाण एकत्र आसतले. सो हे आशिल्ले फोंड्याचे काँग्रेस हे राजेश वेरेकर ताणें सांगलें की त्यांच्या बरोबर जे 2-3 महिने काम केल्ले आसा त्या हितून तेंच्यानी पयलीं सांगिल्लें की फोंड्या खातीर दोनी वांगडा आसतले पण आयज त्यांच्या मदीं तो ना आनी ते म्हणटा की तेंचें जें सोशल वर्क आसा ते कौतूक करपा लायक आसा ते तेज्या खातीर रातचे कितले जावं एम्बुलन्स मेडिकल सगळें अरेंज करपी लोकां खातीर धांवपी असलो व्यक्तित्व डॉक्टर केतन भाटीकरच आशिल्लो. सो आयज आतां आमच्या मुखार पळोवंक शकता की आमदार जी तरोलकर देर आनी बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसून दिशेनी पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो काम करतालो इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस आय मीन आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट हाव हिज पीपल वर व्हेरी क्लोज टू हिज वर्क दे आर वर्किंग विथ हिम आर गोन टू रिएक्ट टू 4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगलें की आपली टीम तुका दिता तुजी टीमी बरोबर काम करून शिकोवया तांकां कशें आमी कशें कितें करता तें बरोबर सो मच दॅट वॉज देर फॉर हिम दॅट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा इट्स अ लॉस फॉर अस इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें दिसता इन्वेस्टिगेशन पार्ट सारकें ना दिसपाचो हें ना म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता बट एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग आसल्या कारणान ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक हो विचार करपाचेर भाग पडटा आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो सपोर्ट करपाक आयिल्लो आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक ताज्या फ्रेंड्सांक सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची कितें हो सामकें शॉकींग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक तरी शक्ती दिवची कित्याक काँग्रेस पार्टीक फोंडेचे कार्यकर्त्यांक फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो व्हॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको व्हॅक्यूम आसतलो खूबच दुखद करता आज एक खूब दुखद घटना जाली आनी ह्या फोंडेकारांकूच न्ही सगळे गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो तो एक राजकारणीच नाशिल्लो तो एक समाज सेवक आशिल्लो ताका एक एज अ पॉलिटिशियन पळयना एज अ समाज सेवक म्हणून पळयता आनी गोवा रियली लॉस्ट सन ऑफ द सॉयल हू वॉज तो लोकां खातीर वावरतालो फोंडेच्या लोकां खातीर वावरतालो अशे खुबशे इन्सिडंसीस आमी इलेक्शना टायमार सुद्दां आयकल्ले की तो कसो लोकांक रातचो खंयच्याय टायमार पावतालो
it's a big loss, not only to the people of Ponda, but also to the people of Goa and especially the Congress people. आता आय डोंट नो आता पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जे आसा दॅट विल एक्झॅक्टली टेल यू वॉट हॅज हॅपन, बट जे आयकुपा येता की स्नेक बायट जाल्लो म्हणून दिस इज वॉट एवरीबडी हॅज हर्ड आनी तुमच्या मिडिया मार्फतूय आमी तेंच आयकलां. आतां एक्झॅक्टली आतां थोड्या वेळान पोस्टमॉर्टम जातलो आनी मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द कॉज ऑफ दॅट. आणि जून कारण केसान न्हू आतां मम्मी कडेन मम्मीक हांव फेस करूं शकना. मम्मी म्हणटा केतन आसा तूं आसा ती केतना वयली तुजी आवय कितें सांगो. आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना आनी हांव कांयच करूं शकलो ना. आनी आयज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख. म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो सीएम जालो ही बायट दिवपाची आमची इच्छा आसली ती आयज म्हाका हें दितली हें दूख म्हाजें अशें तें सगळ्यात वायट दीस. ना तुका पळयलें सामकें तेजे वयर सामकें तुज्याच वांगडा आनी तेणें म्हाका केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करूं हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी तें सगळें उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच केन्ना तापलो ना. इतलो आमी हें आशिल्ले. पयस दिल्ली पयलीं दिल्ली आसले आमी दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे आवड मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो भुरगो सो दिल्लीत वांगडा आसलो खंय वयता तें हांव जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो आसलो. फोंडेकारा बरोबर सगळें गोंयभर लॉस जाल्ले केतन भाटेकर असो पळय बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक जो येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां म्हणजे कशें जातलें पूण आमी एक केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले. आतां प्रत्येक जे मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचे जातलें कितें. एक फोंडेकाराचो लिडर असो म्हणून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो एम्बुलन्स ना केन्ना म्हणून अजून तुज्याच चल सोड दी तेका सगळ्यांक पावपी सगळ्यांक पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूं शकना. ती एक मोठी आमकां म्हणजे म्हाजी उरतली मरे तेका लागून. आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसतली आयज आशिल्लें म्हाका दिसता तें पोस्टपोन जालां कितें खबर ना जाल्यार तो म्हाका या म्हणटालो पळय लास्ट टायम गेले आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचो तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सो मागीर पूण सदांच फोन करून खुबशे ओपिनियन्स घेतालो आनी कितें विचारीत आसतालो आनी एक क्रेज आसली ताका पॉलिटिक्सान आनी सदांच म्हणटालो आपूण आमदार एकदां तरी जातलो म्हणून पूण देवाचे कितें बरयलेलेंच सेपरेट आसलें आनी आयज तो आमच्या मदीं ना खूब दूख दिसता. म्हाका दिसता फोंडेकारांनी एक बरो एक पॉलिटिशियन एक लिडर आयज तेंच्या मदीं ना जाल्लो आहा. फोंडेकारांक खरेंच एक बऱ्यापैकी एक लिडर मेळटलो आसले जो बारीक सामान्य मनशांक सपोर्ट करतालो हेल्प करतालो. आयज खरेंच गोंयान एक बरो एक रायझींग पॉलिटिशियन ना जाल्लो आहा. ताका लागून तेज्या फॅमिलीक आनी तेंच्या एंटायर फॅमिलीक स्पेशली तेज्या आई बाबाक धीर दिव देवा कडेन इतलेंच मागता की तांकां धीर मेळ दिवचे आनी सगळ्या फोंडेकारांकूय रिक्वेस्ट आहा की तेंच्या फॅमिली वांगडा थोडे तेंप तरी रावचे तांकां आदार दिवचो. धन्यवाद. भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जाला ते आयकून खूब वायट दिसलें. केतनाचें आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें की म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो. तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो. हें मस्ट बी इन अरावंड 2013-14 आनीक तें करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें युएनसी वापरून आपल्याक जें कितें म्हळ्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हूण सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें. आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हळ्यार चव लागली ताका राजकारण आवडूंक लागलें आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन. केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हळ्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले. तो काँग्रेसीनूय जॉयन जालो पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक
अशे भशेन ताजें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. ताजेर कांय म्हणूंक जायना. हांव ताजे फॅमिलीक चड करून ताजे आवय बापायक आनी ताजे भावाक आनीक ताजे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळून येदे व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळून म्हणून हांव देवा कडेन मागता. पहिली गजाल म्हणटा ती इट्स व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून, सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग. आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स. ह्या मनशान एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल, सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयला थंयसर about to win, and then we knew that what decision was taken place. Actually सगळे गजाली ताजे अगेन्स्ट वताल्यो आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक इट वॉज शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय, क्लियर कट जावपाक जाय, बिकॉज टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट, कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो, प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिम्पथी टू केतन भाटेकर्स फॅमिली, सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. यू थिंक सो एनी ऑल प्लेइंग आय कॅनॉट गिव अ स्टेटमेंट रायट नाव, बट पोस्टमॉर्टम करपाची गरज आसा. स्नेक बायट जाला, कितें जाला, बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स हॅज बीन हॅपनिंग आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा. आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय, बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम, वी वूड ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी ह्यो आय थिंक प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनिंग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा ही. तांकां तो धाडटालो केन्ना CVBन तांच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून. काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवणेचेर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ले कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय ताचे बरें आसले आनी सदांच संप्रदायाचेरूय आमचे ताचे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसले आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. स्वामिजींच्या आशिर्वादान सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणेचेर इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन तेजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालूच कोणाल्या कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसाक, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशा बारीक गोश्टी खातीर. सो एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव तेकाय देव शांती लाभू अशी मागतलें. न्यूज म्हाका सकाळीं हांव 5:30 उठला पळय तेन्ना मेळ्ळी आनी तेन्ना सावन आय वॉज इन अटर शॉक. आय थॉट मे बी इट्स अ प्रँक दॅट इज फेक, बट देन वी कॉल्ड अप सम ऑफ आवर फ्रेंड्स इन फोंडा. तेज्या भावाक फोन ट्राय केलो पूण भाव तेजो चड फोन येता म्हणून ताका तो उलोवंक शकना. अँड म्हाका आजुनूय आय एम नॉट एबल टू डायजेस्ट दीस, कित्याक 3-4 days बॅक ओन्ली आय स्पोक टू हिम अँड आमी ते इनफ इज इनफाची मिटींग दिसवाडी करताले म्हणून ताका एक पोस्टर धाडलो. तो पोस्टर धाडून तो म्हाका म्हणूंक लागलो इनफ इज इनफ पयली मिटींग पळय जाल्ली ती हिंगा फोंडा ती आमची मातशी हश म्हणजे गाय गडबडान जाल्ली, परतून आनी एक मिटींग घेवया आनी पावस चालू जावच्या आदी एक मिटींग घेवया म्हणून आमी उलयले. सो इट इज अनबिलिवेबल. आय एम ऑल्सो व्हेरी सस्पिशियस की हें कशें जालें तें. तो सारको म्हणजे फिट मनीस, सारको इज अ व्हेरी केअरफूल पर्सन एंड इज व्हेरी अलर्ट, व्हेरी केअरफूल.
So, something like this, as silly as this happening to him, is unbelievable and extremely shocking and extremely saddening. Saddening why? Because केतना होले मनीस आमकां आमच्या असेंब्लीन जाय, केतना होले पॉलिटिशियन्स आमकां ह्या गोंयच्या स्टेटान जाय, आनी ohले मनीस मेळोवपी एकदम कठीण आमकां. It's very rare to find people like Ketan who has helped thousands of people. बेश्टो तो पॉलिटिशियन म्हणून जावंक ना, तेणें काम केलां, लोकांची हेल्प केला. केन्नाय ताका रातचो फोन करीत जाल्यार दिसाचो फोन करून कितेंय ताका विचारलें. म्हाका एक फावट उगडास आसा, आमी बेश्टे पोंडा भोंवंक गेल्ले एंड वी वर क्लोज टू हिज ऑफिस एंड आवर कार गॉट पंक्चर्ड. बेश्टे ताका आमी मेसेज केल्ले, आमी खुशी केल्या पंक्चर जावन. ही केम, ही हेल्प अस फायंड अ पंक्चरवाला, तेजे वळखीचे म्हणजे. सो ही इज अ पर्सन हू गोज आउट ऑफ हिज वे टू हेल्प पीपल. And this is extremely sad, and we are just going to pray for his family that they are strong in this part, and we'll pray that such leaders, God gives us more for the state of Goa and for everyone, and it's extremely shocking. Thank you. शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटीकार हे यांचे आकस्मिक निधन ताचे खंय तरी सरप सामून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एवरी वन, आनी वी कांट एक्सप्रेस एनीथींग ऑन दॅट, बिकॉज धपक्याक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना, लोकां खातीर झगतालो. कोण हॉस्पिटलाक व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा, लोकां खातीर झगतालो. आनी समाज आणि मेडिकल हातूंत तर त्या लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां, आनी त्या खातीर ताचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो, राजकारणाक येवपाक आमची साथ घेवन आयला, आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो. एक तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोठें स्वप्न आशिल्लें. तो मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें, आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. तें आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनाक मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळें आमी करतले म्हणून. ह्या निवडणुकी परस तें पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की त्याच्या दुःखात आम्ही सहभागी आसाच. त्याच्या आत्म्याक शांती लाभो, कुटुंबाकूय आमची जाता तोपर्यंत धीर दिवपाक जाय. हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. केतन भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जाला ते आयकून खूब वायट दिसलें. केतनाचे आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें. म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो. तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो. हे मस्ट बी इन अरावंड 2013-14. आनीक ते करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें ब्युएन्सी वापरून एक डॉक्टर केतन भाटीकार आमच्या मदीं ना जालो. कितें अत्यंत एक दुर्दैवी घटना जी गोंयकार अपेक्षीत सुद्दां धरूंक शकना अशी एक घटना जी घडलेली आहा. ह्या दुःखान आमचे मित्र डॉक्टर केतन भाटीकर सबंद गोंयकारांक ना जाल्ले आसा. आनी ही सबंद गोंयच्या लोकां खातीर एक दुःखदायी घटना आनी एक मोठें लॉस जाल्लें आसा. तेच्या सारके एक समाजसेवक जे तळागाळाच्या लोकां खातीर जे वावुरताले, कोवीड काळांत तांच्यांनी जें काम केल्लें आसा सगळ्या लोकांच्या फुड्यान आसा. आनी दुर्दैवान तेंचो आयज अवेळी मृत्यू जाल्लो आसा. अशा ह्या नेत्याक अशी जावंक जायनासलें अशें प्रत्येकाच्या आयज अपेक्षा आसली. पूण आज कितें करतलो काळान तेजी
आयज कळान ताका येलो आनी ही जी लॉस जाल्ली आहा हे पुराय आमच्या गोंयांतल्या लोकां खातीर लॉस जाल्लो आहा ताच्या सारको समाजसेवक आनी एक राजकीय फुडारी जो मोठ्या जोमान आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो लोकांचे प्रश्न फुडें घेवन वयतालो अशे तरेचे हे नेते आनी आज ताची जी वळख जाल्ली ती हो बारीक लोकां खातीर जास्त काम करणारो असो एक समाजसेवक म्हणून आपल्या दुतर्फीच्या पेशांत ताणी अनेक अशा वेळाचेर कोवीड काळान सुद्दां खुबशे लोकांक हेल्प केल्ले आसा आनी तेजी प्रेरणा घेवन अनेक अशे मोठे आनी बारीक अशे फुडारी ह्या हितून गोंयांत जन्मतात तेजी देख घेवपाक लागून खुबशे अशे युवक आज फुडें सरसावतात आज अशी ही लुकसाण जी जाल्ली आहा ही गोंया खातीर जी मोठी लुकसाण आसा देवा कडेन मागता आयज तेंच्या पुराय फॅमिलींतल्या लोकांक म्हणजे आवय बापूय आसा भाव आसा भयणी आहा तांकां हे दुख्ख पेलपाक एक देवान शक्ती दिवची पडटली हे दुख्ख इतलें मोठें आहा की पेलपाक खूब कठीण आसा पूण हे देव जे घडयता ते देवाकूच आतां तांकां राखचें पडटलें अशे तरेची हांव देवा कडेन प्रार्थना करता देव बरें करूं. जी वळखचेर तेजी देख तेंच्या भितर तांकां राखचें पडटलें अशे तरेची हांव देवा कडेन प्रार्थना करता देव बरें करूं. मागीर पूण सदांच फोन करून खुबशे ओपिनियन्स घेतालो आनी कितें विचारीत आसतालो आनी एक क्रेज आसली ताका पॉलिटिक्सान आनी सदांच म्हणटालो आपूण आमदार एकदां तरी जातलो म्हणून पूण देवाचे कितें बरयलेलेंच सेपरेट आसलें आनी आयज तो आमच्या मदीं ना खूब दूख दिसता म्हाका दिसता फोंडेकारांनी एक बरो एक पॉलिटिशियन एक लिडर आयज तेंच्या मदीं ना जाल्लो आहा फोंडेकारांक खरेंच एक बऱ्या पैकी एक लिडर मेळटलो आसले जो बारीक सामान्य मनशांक सपोर्ट करतालो हेल्प करतालो आयज खरेंच गोंयांत एक बरो एक रायझींग पॉलिटिशियन ना जाल्लो आहा ताका लागून तेज्या फॅमिलीक आनी तेंच्या एंटायर फॅमिलीक स्पेशली तेज्या आई बाबाक धीर दिव देवा कडेन इतलेंच मागता की तांकां धीर मेळ दिवचे आनी सगळ्या फोंडेकारांकूय रिक्वेस्ट आहा की तेंच्या फॅमिली वांगडा थोडे तेंप तरी रावचे तांकां आदार दिवचो. धन्यवाद. राजीव आयज डॉक्टर केतन भाटीकर आमच्या मदीं ना तुमी फोंड्याचे तुमी कितें म्हणूंक सोदता तेंचे केतन भाटीकाराचें वचप हे सगळ्या खातीर शॉकात म्हाज्या खातीर फोंडेकार खातीर न्ही तो एक असो लिडर आशिल्लो लिडर जायते आसा पूण तो एक लिडर आशिल्लो जो खऱ्याल्या खरें उलयतालो फटीक जाल्यार फटीक मागीर त्या खातीर ताणें भायर एक आनी भितर एक अशें केलें ना न्ही अशे तरेचो लिडर जेन्ना वता तेन्ना तो आतां तुमी पळयत जाल्यार तो आमदार नासून आमदाराक जितली पब्लिसिटी ना किंवा आमदाराक जितलो फेथ ना तितलो फेथ ताणें लोकां मदीं तयार केलो आनी तशें पळोवपाक गेल्यार अशें दुर्दैव म्हणचें पडटा की ताका राजयोग नाशिल्लो काय कितें कारण 2 फावटी हाती कडेन आयिल्ली संदी एक फावटी 70 मतांनी गेलो आनी दुसऱ्या फावटी आतां जवळ जवळ जिखून आयिल्लो मनीस ताजी इलेक्शनूच कॅन्सल जाता सो आमी देवा कडेन इतलेंच मागोया की म्हाज्या खातीर इतलें दुख्ख की ताच्या खातीर हांवें आम आदमी पार्टींतल्यान रिजायन दिलो कारण हांगा जेन्ना दुसरो पार्टीचो उबो केलो तेन्ना हांवें पार्टीक सांगलें हांव केतना बरोबर ठामपणां आसतना आनी हांव रिजायन करता म्हणून त्या खातीर म्हाका ताणें हांगा आपूण सांगलेलें तूं पयलो मनीस आपल्या खातीर कॉम्प्रोमायज करतलो आतां आमी महोत्सव घेवपाक आशिल्ले 19, 20, 21, 22 आनी तो पूर्ण महोत्सव तो स्पॉन्सर करता आनी तेच उलोवणी ह्या दिसतांनी आमची चालू आशिल्ली सो आतां ताचे यादीन हो महोत्सव जातलो आनी जितलें तें काम केलें तें लोकां मेरेन पावपाचो आमी प्रयत्न करुया आनी ताची फॅमिलीक सांत्वन दिवन घट्ट जावं आनी ताका देवान जंय आसा थंय शांती दिव आनी बरे तरेचो लिडर केतना सारको लिडर जाका पक्ष लागनाशिल्लो काम करताना म्हणजे पयर सुद्दां म्हत्वाचें तेगेलें ते रुमान वचून पळयत जाल्यार तेगेल्यो वह्यो आसा म्हणजे भुरग्यांक वाटपाक दुसरी गजाल हॉस्पिटल जावचें म्हणून तो झगडटालो अशा तरेचो विजनरी लिडर जावप खूब कठीण आनी देवा कडेन इतलेंच मागता की अशे तरेचो नवो मनीस फोंड्यान तयार जावचो ताचे एक डॉक्टर केतन भाटीकर आमच्या मदीं ना जालो कितें अत्यंत एक दुर्दैवी घटना जी गोंयकार अपेक्षीत सुद्दां धरूंक शकना अशी एक घटना जी घडलेली आहा ज्या दुख्खान आमचे मित्र डॉक्टर केतन भाटीकर सबंद गोंयकारांक ना जाल्ले आसा
आणि ही संबंध गोंयच्या लोकां खातीर एक दुःखदायी घटना आणि एक मोठे लॉस जाल्ले आसा. तेच्या सारके एक समाजसेवक जे तळागाळाच्या लोकां खातीर जे वावुरताले, कोवीड काळात तांच्यांनी जे काम केल्लें आसा सगळ्या लोकांच्या फुड्यान आसा आणि दुर्दैवान तेंचो आयज अवेळी मृत्यू जाल्लो आसा. अशा ह्या नेत्याक अशी जावंक जायनासलें अशें प्रत्येकाच्या आयज अपेक्षा आसली. पूण आज कितें करतलो काळान तेजी आयज काळान तेका येलो आनी ही जी लॉस जाल्ली आहा हे पुराय आमच्या गोंयांतल्या लोकां खातीर लॉस जाल्लो आहा. तेच्या सारको समाजसेवक आनी एक राजकीय फुडारी जो मोठ्या जोमान आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो, लोकांचे प्रश्न फुडें घेवन वयतालो, अशे तरेचे हे नेते. आनी आज तेजी जी वळख जाल्ली की हो बारीक लोकां खातीर जास्त काम करणारो असो एक समाजसेवक म्हणून आपल्या दुतर्कीच्या पेशांत तांणी अनेक अशा वेळाचेर कोवीड काळान सुद्दां खुबशे लोकांक हेल्प केल्ले आसा आनी तेजी प्रेरणा घेवन अनेक अशे मोठे आनी बारीक अशे फुडारी ह्या हितून गोंयांत जन्मतात. तेजी देख घेवपाक लागून खुबशे अशे युवक आज फुडें सरसावतात. आज अशी ही लुकसाण जी जाल्ली आहा ही गोंया खातीर ही मोठी लुकसाण आसा. देवा कडेन मागता आयज तेंच्या पुराय फॅमिलींतल्या लोकांक म्हणजे आवय बापूय आसा, भाव आसा, भयणी आहा, तांकां हें दुख्ख पेलपाक एक देवान शक्ती दिवची पडटली. हें दुख्ख इतलें मोठें आहा की पेलपाक खूब कठीण आसा. पूण हें देव जें घडयता ते देवाकूच आतां तांकां राखचें पडटलें. अशे तरेची हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. देव बरें करूं. मागीर पूण सदांच आज जी एक अत्यंत वायट अशी घटना घडली आनी सकाळी म्हाका जवळपास 4 फोन आयलो की अशें भाटीकाराचें जालां, घटना घडल्या म्हणून. पयलो म्हाका सुरवातीक विश्वासूच बसनालो, मनाकूच पटनासलें की अशें जावंक शकता काय म्हणून. आनी हांव थोडो वेळ रावलो घरान तसोच. मागीर म्हाका आनी एकट्याचो फोन आयलो. हांवें म्हणलें बरें व्हेरीफाय कर. आनी जेन्ना व्हेरीफाय जालें तेन्ना हांव हातून गेलो उसगांव म्हणपाक ताका हॉस्पिटलान हाडलें. थंय गेलो जाल्यार तेन्ना तेजी बॉडी पोस्टमॉर्टमाक धाडटाले. केतन आनी हांव हे ल्हानपणांतल्यान मित्र. जेन्ना हांव ताका जल्मा आयला तेन्नाच्यान वळखता, कित्याक इतकें आमचें घरचें नातें आशिल्लें. आमचे वयर पयलीं आमी सकयल रावताले, आमचें घर आसा तातूंत, आनी वयर अशे आमचे 2 फ्लॅट आशिल्ले. तेन्ना एका फ्लॅटान थंयच केतनाचो जल्म जाला, त्याच म्हणजे आमच्या घराच्या वयर पयल्या माळ्यार. आनी तेजो वडील आसा हो म्हाका 5वेच्यान 10वे म्हटल्यार ताणें ट्युशन दिलां. म्हाजे बापूय, तो ताचो बापूय, म्हाजी आवय, आजची म्हजी आवय ना, आवय तेजी आवय, ही सामकें म्हणजे फॅमिली रिलेशन. ताच्या नंतर ताणें हांगा घर बांदली की ती शिफ्ट जाली. सो अशें आमचें नातें आसलें. मागीर तो फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस करतालो तेन्ना म्हाजें ताजें बरें. मागीर राजकारणान जेन्ना तो सरलो तेन्ना तुमी जाणा एक पक्षाची हें आसता, राजकारणान थोडे मतभेद आसता, म्हणून व्यक्तिगत आमचे केन्ना मतभेद नाशिल्ले. इवन तो आमच्या काँग्रेस पक्षान आयलो तेन्ना हांवें ताका वेलकम केलो आनी अशें नातें आमी बरें हितून दवरलेलें. केन्नाय राजकीय हो मदीं येवपाक दिलो ना. खूब वायट दिसता ही घटना घडली ती. आजुनूय म्हाका दोळ्या मुखार येता तेजें कोविडांतलें काम. कोणाकूय रात्री पावप, खास करून आरोग्य क्षेत्रांत तेजें भरीव योगदान आशिल्लें. प्रत्येक मनशाची एक म्हणटाली आमी गूण आसता तें दुसरो करूंक शकना. म्हाका दिसता तो जे स्तराचेर वचून समाजकार्य करतालो त्या स्तरार वचून समाजकार्य करपी खूब कमी लोक आसताले. आमी तेजे कडेन आमची तुलना करूंक शकना. ही ताका एक देवान दिल्ली अशी एक ताकद ताका देवान दिल्ली, त्या ताकदीचेर तेजें समाजकार्य हें चलतालें. हांव इतकेंच मागता की जें नुकसाण आज तेजे कुटुंबाचें जालां, ताजो वडील, तेज्या आवयक, तेज्या भावाक, कौतूक, तोय म्हाजो बरो मित्र, तांकां देवान शक्ती दिवची. हें जें सहन जें आज तेंचें दुख्खाचें सावट तांचेर आयिल्लें आसा तें सहन करपाची तांकां देवान शक्ती दिवची आनी तेज्या आत्म्याक शांती लाभची. राजेश बाब फाटल्या दिसान जर पळयत जेन्ना
आयज एक फोंडेकारांक लागून दुख्खाची गोश्ट घडलेली आसा ती म्हटल्यार आयज दोतोर केतन भाटीकर हे जग सोडून गेल्लो आसा. सकाळी फुडें जेन्ना म्हाका फोन आयलो की अशी गोश्ट घडली म्हणून आयकून पयलीं शॉक जालो. कारण आमी दोगूय ल्हानपणीच्यान वांगडा भोंवलेले. दोगांयनी भरपूर त्रास काडले आयुश्यांत आनी आयज तो सगळ्यांक आमकां फोंडेकारांक सोडून गेल्लो आसा. फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी दोगांयनी निवडणूक लडली पूण केन्नाच वायटपण जावं केन्नाच कसलेच वायट शब्द एकामेकाक दिले ना. पॉलिटिक्स एका जाग्यार आनी मनीसपण एका जाग्यार हे सदांच दवरलेले. तो एक बरो नेतो. फोंडेकारांक आयज एक बरो नेतो फोंडेकारांच्या हातींच्यान भायर सरलो. ते आयकून भरपूर वायट दिसता. कारण तोय असो नेतो आशिल्लो की तो एका फोनाचेर लोकांक लागून धांवून वयतालो. थोडे लोक अशेंय म्हणटाले की रातचो जो फोन केलो जाल्यार दोतोर पावतालो. सो आयज ते आमच्या वांगडा ना. तेंच्या आत्म्यांक देव शांती दिवं आनी तेंच्या सगळ्या घरच्यांक देव बरें रक्षण करूं हें देवा कडेन मागता. जें कितें म्हणल्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हणून सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें. आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हणल्यार चव लागली. ताका राजकारण आवडूंक लागलें आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन. केतन भाटीकर म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हणल्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले. तो काँग्रेसीनूय जॉयन जालो पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताचें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. ताचेर कांय म्हणूंक जायना. हांव ताचे फॅमिलीक चड करून ताचे आवय बापायक आनी ताचे भावाक आनीक ताचे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळूं येदें व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता. पहिली गजाल म्हणटा ती इट्स अ व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग. आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्ले आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स. ह्या मनशान एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयला थंयसर अबाउट टू वीन एंड देन वी न्यू दॅट वॉट डिसिजन वॉज टेकन प्लेस. एक्चुली सगळ्यो गजाली ताजे अगेन्स्ट वताल्यो आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक इट वॉज शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय. क्लियर कट जावपाक जाय बिकॉज टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिंपथी टू केतन भाटीकर्स फॅमिली सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. यू थिंक सो इट्स एनी बॉल प्ले इन दिस? आय कॅनॉट गीव अ स्टेटमेंट रायट नाव बट पोस्टमॉर्टम करपाची गरज आसा. स्नेक बायट जाला कितें जाला बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स आर बीन हॅपनिंग आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम. वी वूड ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी ह्यो आय थिंक प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनिंग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा ही अशी. तांकां तो धाडटालो केन्ना CVBन तांच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो
आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय केन्नाय आमी तपोवणेचेर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ल्या कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो हातगुणूय तेजे बरें आसले आनी सदांच संप्रदायाचेरूय आमचे तेजे मोग आसलो केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसल्या आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना द्वेश ना कांय ना स्वामिजींच्या आशिर्वादान सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणेचेर इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन तेजे कडेन आमचें आसलें पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालच कोणाले कानार आयकपा येना काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसाक कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशें बारीक गोश्टी खातीर सो एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव तेकाय देव शांती लाभू अशी मागतलें. सर आयज केतन भाटेकर आमच्या वतीन कितें सांगता डॉक्टर केतन भाटेकर आज ह्या संवसारांतल्यान अंतरलेलो आसा एक खडेगाज सामाजीक कार्यकर्तो कोणीचो एक राजकीय फुडारी ताणीन जे काम केल्लें आशिल्लें आनी खास करून कोवीड वेळाचेर इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल डिफरन्सीस तें खरोखरूच माथखंड्यान जाता आशिल्लें केदी रात्री अपरात्री आपूण स्वता फुडें वचून लोकांक आधार देणारो मदत करणारो हो असो एक केतन पूण अकस्मात एक काळाचो धालो आज आयलो हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या वेळाचेर की केतन बाबाचें काम जें आसा क्रिटिसिजम आनी खास करून फोंडा मतदारसंघ ह्या वेळाचेर आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयताले की जो दुसरो जो आसा कशें प्रेशर येवन काम करून न्यूज म्हाका सकाळीं हांव 5:30 उठला पळय तेन्ना मेळ्ळी तेन्ना सा लिडर ज्या जेजे फाटल्यान यूथ आज आशिल्ले आनी बरेचशे यूथ ताका फॉलो करताले हेंवूय आमकां खबर आसा हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या घडयेक की ताणीन जें काम जें केल्लें आशिल्लें तें पोकळी न भरपा सारकें आसा असो तसो केतन भाटेकर तसो तयार जावपाक तसो शकना कारण प्रत्येक मनीस वेगळो आसता अशा समयाचेर ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पळोवपा खातीर देवान बरे तरेचे तांकां दिवचें आनी ताचे अवती जे सगळे ताजे मित्र मंडळी आशिल्ले प्रत्येकाची प्रतिक्रिया हांव पळयतालो ताणें तांकां खूब मानिल्लो आशिल्लो आनी ह्या निमतान तांकांय हे सगळे सांबाळचें अशें हांव मागतां आनी केतन बाब भाटेकर ताच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव देवाक सर आयज केतन भाटेकर आमच्या वतीन कितें सांगता डॉक्टर केतन भाटेकर आज ह्या संवसारांतल्यान अंतरलेलो आसा एक खडेगाज सामाजीक कार्यकर्तो कोणीचो एक राजकीय फुडारी ताणीन जें काम केल्लें आशिल्लें आनी खास करून कोवीड वेळाचेर इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल डिफरन्सीस तें खरोखरूच माथखंड्यान जाता आशिल्लें केदी रात्री अपरात्री आपूण स्वता फुडें वचून लोकांक आधार देणारो मदत करणारो हो असो एक केतन पूण अकस्मात एक काळाचो धालो आज आयलो हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या वेळाचेर की केतन बाबाचें काम जें आसा क्रिटिसिजम आनी खास करून फोंडा मतदारसंघ ह्या वेळाचेर आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयताले की जो दुसरो जो आसा कशें प्रेशर येवन काम करून घेवपाची ती क्वॉलिटी ताजे भितर आशिल्ली लिडर जेजे फाटल्यान यूथ आज आशिल्ले आनी बरेचशे यूथ ताका फॉलो करताले हेंवूय आमकां खबर आसा
हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या घडये की ताणें जें काम जें केल्लें आशिल्लें तें पोकळी न भरपा सारकें आसा असो तसो केतन भाटेकर तसो तयार जावपाक तसो शकना कारण प्रत्येक मनीस वेगळो आसता अशा समयाचेर ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पेलपा खातीर देवान बरे तरेचे दिवचे आनी ताचे अवती जे सगळे ताजे मित्र मंडळी आशिल्ले प्रत्येकाची प्रतिक्रिया हांव पळयतालो ताणें तांकां खूब मानिल्लो आशिल्लो आनी ह्या निमतान तांकांय सगळे सांबाळचें अशें हांव मागतां आनी केतन बाब भाटेकर ताच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव देवाक सर आयज केतन भाटेकर आमच्या वतीन कितें सांगता डॉक्टर केतन भाटेकर आज ह्या संवसारांतल्यान अंतरलेलो आसा फोन करून खुबशे ओपिनियन्स घेतालो आनी कितें विचारीत आसतालो आनी एक क्रेज आसली ताका पॉलिटिक्सान आनी सदांच म्हणटालो आपूण आमदार एकदां तरी जातलो म्हणून पूण देवाचे कितें बरयलेलें सेपरेट आसलें आनी आयज तो आमच्या मदीं ना खूब दूख दिसता म्हाका दिसता फोंडेकारांनी एक बरो एक पॉलिटिशियन एक लिडर आयज तेंच्या मदीं ना जाल्लो आहा फोंडेकारांक खरेंच एक बऱ्यापैकी एक लिडर मेळटलो आसल्या जो बारीक सामान्य मनशांक सपोर्ट करतालो हेल्प करतालो आयज खरेंच गोंयान एक बरो एक रायझींग पॉलिटिशियन ना जाल्लो आहा ताका लागून ताच्या फॅमिलीक आनी तेंच्या एंटायर फॅमिलीक स्पेशली तेच्या आई बाबाक धीर दिव देवा कडेन इतलेंच मागता की तांकां धीर मेळ दिवचे आनी सगळ्या फोंडेकारांकूय रिक्वेस्ट आहा की तेंच्या फॅमिली वांगडा थोडे तेंप तरी रावचे तांकां आदार दिवचो धन्यवाद राजीव आयज डॉक्टर केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना तुमी फोंड्याचे तुमी कितें म्हणूंक सोदता तेंचे केतन भाटेकराचें वचप एक सगळ्या खातीर शॉकात म्हाज्या खातीर फोंड्याकार खातीर न्ही तो एक असो लिडर आशिल्लो लिडर जायते आसा पूण तो एक लिडर आशिल्लो जो खऱ्याल्या खरें उलयतालो फटीक जाल्यार फटीक त्या खातीर ताणें भायर एक आनी भितर एक अशें केलें ना अशे तरेचो लिडर जेन्ना वता तेन्ना तो आतां तुमी पळयत जाल्यार तो आमदार नासून आमदाराक जितली पब्लिसिटी ना किंवा आमदाराक जितलो फेथ ना तितलो फेथ ताणें लोकां मदीं तयार केलो आनी तशें पळोवपाक गेल्यार अशें दुर्दैव म्हणजे पडटा की ताका राजयोग नाशिल्लो काय कितें कारण 2 फावटी हाती कडेन आयिल्ली संदी एक फावटी 70 मतांनी गेलो आनी दुसऱ्या फावटी आतां जवळ जवळ जिखून आयिल्लो मनीस ताजी इलेक्शनूच कॅन्सल जाता सो आमी देवा कडेन इतलेंच मागोया की म्हाज्या खातीर इतलें दुखता की ताच्या खातीर हांवें आम आदमी पार्टीच्यान रिजायन दिलो कारण हांगा जेन्ना दुसरो पार्टीचो उबो केलो तेन्ना हांवें पार्टीक सांगलें हांव केतना बरोबर ठामपणां आसतना आनी हांव रिजायन करता म्हणून त्या खातीर म्हाका ताणें हांगा आपूण सांगलें तूं पयलो मनीस आपल्या खातीर कॉम्प्रोमायज करतलो आतां आमी महोत्सव घेवपाक आशिल्ले 19, 20, 21, 22 आनी तो पूर्ण महोत्सव तो स्पॉन्सर करता आनी तेच उलोवणी ह्या दिसताना आमची चालू आशिल्ली सो आतां ताचे यादीन हो महोत्सव जातलो आनी जितलें तें काम केलें तें लोकां मेरेन पावपाचो आमी प्रयत्न करुया आनी ताचे फॅमिलीक सांत्वन दिवन घट्ट जावं आनी ताका देवान जंय आसा थंय शांती दिव आनी बरे तरेचो लिडर केतना सारको लिडर जाका पक्ष लागनाशिल्लो काम करताना म्हणजे पयर सुद्दां म्हत्वाचें तेगेलें त्या रुमान वचून पळयत जाल्यार तेगेल्यो वय्यो आसा म्हणजे भुरग्यांक वाटपाचें दुसरी गजाल हॉस्पिटल जावचें म्हणून तो झगडटालो अशा तरेचो विजनरी लिडर जावप खूब कठीण आनी देवा कडेन इतलेंच मागता की अशे तरेचो नवो मनीस फोंड्यान तयार जावचो ताचे एक डॉक्टर केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना जालो कितें अत्यंत एक दुर्दैवी घटना जी गोंयकार अपेक्षीत सुद्दां धरूंक शकना अशी एक घटना जी घडलेली आहा ह्या दुख्खान आमचे मित्र केतन भाटेकर सबंद गोंयकारांक ना जाल्ले आसा आनी ही सबंद गोंयच्या लोकां खातीर एक दुख्खदायी घटना आनी एक मोठें लॉस जाल्लें आसा तेच्या सारके एक समाज सेवक जे तळागाळाच्या लोकां खातीर जे वावुरताले कोवीड काळांत तेंच्यांनी जें काम केल्लें आसा सगळ्या लोकांच्या फुड्यान आसा आनी दुर्दैवान तेंचो आयज अवेळी मृत्यू जाल्लो आसा अशा ह्या नेत्याक अशी जावंक जायनासलें अशें प्रत्येकाच्या आयज अपेक्षा आसली पूण आज कितें करतलो काळान तेजी आयज काळान तेका येलो आनी ही जी लॉस जाल्ली आहा हे पुराय आमच्या गोंयांतल्या लोकां खातीर लॉस जाल्लें आहा तेच्या सारको समाज सेवक आनी एक राजकीय फुडारी
जो मोठ्या जोमान आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो, लोकांचे प्रश्न फुडें घेवन वयतालो, अशे तरेचे हे नेते. आनी आज तेजी जी वळख जाल्ली ती हो बारीक लोकां खातीर जास्त काम करणारो असो एक समाजसेवक म्हणून आपल्या दुतर्कीच्या पेशांत ताणी अनेक अशा वेळाचेर कोवीड काळान सुद्दां खुबशे लोकांक हेल्प केल्ले आसा. आनी तेजी प्रेरणा घेवन अनेक अशे मोठे आनी बारीक अशे फुडारी ह्या हितून गोंयांत जन्मतात. तेजी देख घेवपाक लागून खुबशे अशे युवक आज फुडें सरसावतात. आज अशी ही लुकसाण जी जाल्ली आहा ही गोंया खातीर ही मोठी लुकसाण आसा. देवा कडेन मागता आयज तेंच्या पुराय फॅमिलींतल्या लोकांक म्हणजे आवय बापूय आसा, भाव आसा, भयणी आहा, तांकां हे दुख्ख पेलपाक एक देवान शक्ती दिवची पडटली. हे दुख्ख इतलें मोठें आहा की पेलपाक खूब कठीण आसा हें. पूण हे देव जे घडयता ते देवाकूच आतां तांकां राखचें पडटलें. अशे तरेची हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. देव बरें करूं. मागीर राजन बाबा, आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार त्यांचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना. तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेट दिवपाक आयले, कितें म्हणटा? पळय, आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो. जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतसून. कित्याक तो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरिबांची. आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक म्हाका कांय सजमानाचेर कितें उलोवपाचो तो. एक धक्को कसो बसलो आमकां. आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येयता आनी वता ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून. आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो पण हे राजकारणाच्या बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें. आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हणल्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो. ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो. दुख्ख जाता इतले की इतल्या वयाचेर इतल्या ल्हान वयाचेर वचप एक घालो घालप तुज्या घराण्याचेर, भाटीकर घराण्याचेर एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव. म्हाका ताका एक 2 ओळी म्हणपाची आहा. म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची 2 ओळी. जो जनतेचे रक्षण करतो, तो क्षण करतो, धारण करतो, तोच पिता साक्षात मानावा, जन्म देतो, निमित्त केवळ, निमित्त केवळ. कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले. थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले. अरे बाबा मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू फाफू हे सरकार. खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें बांबोळे कितें आसा रे. ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा. आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर. पूण ते म्हणपाक ना पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून. जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना तूं कसली जीएमसी पळयता म्हाका सांग पळया तूं म्हाका. हां आनी कोण करता कोणाक हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदिलेचेर बसयता. हे दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी हे कितें रे. हे बरोबर न्ही. सरकारान हेचो विचार करपाची गरज जावन आसा. केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस आनी खरें म्हळ्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो. काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजांसून. आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक खूब त्रास जाल्लो आसा कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो. हांव ताका भावीत ना म्हणचो नासलो हांव आमचो आमदारूच कारण हे आमचे तेणें ओडून घेतलेले आसा काडून घेतलेलें आसा आमचें आमदारकी पद. आमी वावुरताले ताका दीस रात वावुरताले तोवूय भोंवतालो सगळें. आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो ताका मरण जें आयलां तेज्या आतल्यांक शांती मेळो तेज्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी आनी इतलेंच सांगून हांव वी कॅनॉट फॅदम आज अशी परिस्थिती जाल्या की वी आर सो शॉक. आय रियली कांट एक्सेप्ट द फॅक्ट दॅट ही इज नॉट देयर. त्या मनशाक म्हणा इतली वर्सां जालीं वळखता बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स. जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम. सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंटली देर आनी बरो मनीस
बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसूंक दिशेनी पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो काम करतालो इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस आय मीन आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट हाव हिज पीपल वर व्हेरी क्लोज टू हिज वर्क दे आर वर्किंग विथ हिम आर गोन टू रिएक्ट 4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगलें की आपली टीम तुका दिता तुजी टीमी बरोबर काम करून शिकोया तांकां कशें आमी कशें कितें करता ते बरोबर सो मच दॅट वॉज देर फॉर हिम दॅट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा इट्स अ लॉस फॉर अस इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स खरेंच हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें हें दिसता इन्वेस्टिगेशन पार्ट सारकें दिसपाचो सारकें ना दिसपाचो हें ना म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता बट एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग आसल्या कारणान ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक हो विचार करपाचेर भाग पडटा आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो सपोर्ट करपाक आयिल्लो आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक ताजे फ्रेंड्सांक सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची कितें हो सामकें शॉकींग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक ताजी शक्ती दिवची कित्याक काँग्रेस पार्टीक फोंडेचे कार्यकर्त्यांक फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो व्हॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको व्हॅक्यूम नासतलो खूबच दुखद कर केतन भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जालां तें आयकून खूब वायट दिसलें केतनाचें आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो हें मस्ट बी इन अरावंड 2013-14 आनीक ते करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें BONC वापरून आपल्याक जें कितें म्हळ्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हणून सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हळ्यार चव लागली ताका राजकारण आवडूंक लागलें आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हळ्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले तो काँग्रेसीनूय जॉयन जालो पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताजें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता ताजेर कांय म्हणूंक जायना हांव ताजे फॅमिलीक चड करून ताजे आवय बापायक आनी ताजे भावाक आनीक ताजे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळून येदें व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता पहिली गजाल म्हणटा ती इट्स अ व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स ह्या मनशान एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयला थंयसर अबाउट टू वीन एंड देन वी न्यू दॅट वॉट डिसिजन वॉज टेकन प्लेस एक्चुली सगळ्यो गजाली ताजे अगेन्स्ट वताल्यो
आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय, क्लियर कट जावपाक जाय, बिकॉज टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट, कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो, प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता. आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिम्पथी टू केतन भाटेकर्स फॅमिली, सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज, बट इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. यू थिंक सो इट्स एनी ऑन प्ले इन दिस? I cannot give a statement right now, but postmortem करपाची गरज आसा. स्नेक बाईट जाला, कितें जाला, बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स हॅज बीन हॅपनिंग. आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा. आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय. बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम, वी वूड ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी ह्यो आय थिंक सो प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनिंग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा. तांकां तूं धाडटालो केन्ना CVBन खंयच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून. काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो. आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवणेचेर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ल्या कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय तेजे बरें आसलें आनी सदांच संप्रदायाचेरय आमचे तेजे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसल्या आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो. आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. स्वामिजींच्या आशिर्वादाक सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणेचेर इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन तेजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालूच कोणाले कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो. अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसाक, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशें बारीक गोश्टी खातीर. सो एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव तेकाय देव शांती लाभू अशी मागतलें. ही न्यूज म्हाका सकाळीं हांव 5:30 उठला पळय तेन्ना मेळ्ळी आनी तेन्ना सावन आय वॉज इन अटर शॉक. आय थॉट मे बी इट्स अ प्रँक दॅट इज फेक, बट देन वी कॉल्ड अप सम ऑफ आवर फ्रेंड्स इन फोंडा. तेज्या भावाक फोन ट्राय केलो पूण भाव तेजो चड फोन येता म्हणून ताका तो उलोवंक शकना. अँड म्हाका आजुनूय आय एम नॉट एबल टू डायजेस्ट दीस, कित्याक 3-4 days बॅक ओन्ली आय स्पोक टू हिम अँड आमी ते इनफ इज इनफ अशी मिटींग दिसवाडी करताले म्हणून ताका एक पोस्टर धाडलो. तो पोस्टर धाडून तो म्हाका म्हणूंक लागलो इनफ इज इनफ. पयली मिटींग पळय जाल्ली ती हिंगा फोंडा ती आमची मातशी हश म्हणजे गाय गडबडान जाल्ली. परतून आनी एक मिटींग घेवया आनी पावस चालू जावच्या आदी एक मिटींग घेवया म्हणून आमी उलयले. सो इट इज अनबिलिवेबल. आय एम ऑल्सो व्हेरी सस्पिशियस की हे कशें जालें तें. तो सारको म्हणजे फिट मनीस सारको. इज अ व्हेरी केअरफूल पर्सन एंड इज व्हेरी अलर्ट, व्हेरी केअरफूल. So, something like this, as silly as this happening to him is unbelievable and extremely shocking and extremely saddening. Saddening why? Because केतना होले मनीस आमकां आमच्या असेंब्लीन जाय, केतना होले पॉलिटिशियन्स आमकां ह्या गोंयच्या स्टेटान जाय आनी ohले मनीस मेळोवपी एकदम कठीण आमकां. इट्स व्हेरी रेअर टू फायंड पीपल लायक केतन हू हॅज हेल्प थाउजंड्स ऑफ पीपल. बेश्टो तो पॉलिटिशियन म्हणून जावंक ना. तेणें काम केलां, लोकांची हेल्प केला. केन्नाय ताका रातचो फोन करीत जाल्यार दिसाचो फोन करून कितेंय ताका विचारता. म्हाका एक फावट उगडास आहा, आमी बेश्टे पोंडा भोंवंक गेल्ले एंड वी वर क्लोज टू हिज ऑफिस एंड आवर कार गॉट पंक्चर्ड. बेश्टे ताका आमी मेसेज केल्ले, आमी खुशी केल्या पंक्चर जावन. ही केम, ही हेल्प अस फायंड द पंक्चरवाला, तेजे वळखीचे म्हणजे. सो ही इज अ पर्सन हू गोज आउट ऑफ हिज वे टू हेल्प पीपल. And this is extremely sad, and we are just going to pray for his family that they are strong in this part. And we'll pray that such leaders
God gives us more for the state of Goa and for everyone, and it's extremely shocking. Thank you. शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटिका हे यांचे आकस्मिक निधन ताचे खंय तरी सरप चाबून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एवरी वन आनी वी कांट एक्सप्रेस एनीथींग ऑन दॅट बिकॉज धपक्या एक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना, लोकां खातीर झगतालो. कोण हॉस्पिटलार व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा, लोकां खातीर झगतालो. आनी समाज आनी मेडिकल हातूंत तर ते लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां आनी त्या खातीर ताचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो राजकारणाक येवपाक आमची साथ घेवन आयला आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो. आनी तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोटें स्वप्न आशिल्लें. हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. ते आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनाक मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळे आमी करतले म्हणून. ह्या निवडणुकी परस ते पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की त्याच्या दुखात आमी सहभागी आसाच. त्याच्या आत्म्याक शांती लाभो. कुटुंबाकूय आमची जाता तो पर्यंत धीर दिवपाक जाय. हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. एक डॉक्टर केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना जालो. कितें अत्यंत एक दुर्दैवी घटना जी गोंयकार अपेक्षीत सुद्धा धरूंक शकना अशी एक घटना जी घडलेली आहा. ह्या दुख्खान आमचे मित्र डॉक्टर केतन भाटीकर सबंद गोंयकारांक ना जाल्ले आसा आनी ही सबंद गोंयच्या लोकां खातीर एक दुख्खदायी घटना आनी एक मोठें लॉस जाल्लें आसा. तेच्या सारके एक समाजसेवक जे तळागाळाच्या लोकां खातीर जे वावुरताले, कोवीड काळांत तांच्यांनी जें काम केल्लें आसा सगळ्या लोकांच्या फुड्यान आसा आनी दुर्दैवान तेंचो आयज अवेळी मृत्यू जाल्लो आसा. अशा ह्या नेत्याक अशी जावंक जायनासलें अशें प्रत्येकाच्या आयज अपेक्षा आसली. पूण आज कितें करतलो काळान तेजी आयज काळान ताका येलो आनी ही जी लॉस जाल्ली आहा हे पुराय आमच्या गोंयांतल्या लोकां खातीर लॉस जाल्लो आहा. तेच्या सारको समाजसेवक आनी एक राजकीय फुडारी जो मोठ्या जोमान आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो, लोकांचे प्रश्न फुडें घेवन वयतालो, अशे तरेचे हे नेते. आनी आज तेजी जी वळख जाल्ली ती हो बारीक लोकां खातीर जास्त काम करणारो असो एक समाजसेवक म्हणून आपल्या दोतरकेच्या पेशांत तांणी अनेक अशा वेळाचेर कोवीड काळांत सुद्दां खुबशे लोकांक हेल्प केल्ले आसा आनी तेजी प्रेरणा घेवन अनेक अशे मोठे आनी बारीक अशे फुडारी ह्या हितून गोंयांत जन्मतात. तेजी देख घेवपाक लागून खुबशे अशे युवक आज फुडें सरसावतात. आज अशी ही लुकसाण जी जाल्ली आहा ही गोंया खातीर ही मोठी लुकसाण आसा. देवा कडेन मागता आयज तेंच्या पुराय फॅमिलींतल्या लोकांक म्हणजे आवय बापूय आसा, भाव आसा, भयणी आहा, तांकां हें दुख्ख पेलपाक एक देवान शक्ती दिवची पडटली. हें दुख्ख इतलें मोठें आहा की पेलपाक खूब कठीण आसा. पूण हें देव जें घडयता तें देवाकूच आतां तांकां राखचें पडटलें. अशे तरेची हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. देव बरें करूं. मागीर पूण सदांच फोन करून खुबशे ओपिनियन्स घेतालो आनी कितें विचारीत आसतालो आनी एक क्रेज आसली ताका पॉलिटिक्सान आनी सदांच म्हणटालो आपूण आमदार एकदां तरी जातलो म्हणून. पूण देवाचे कितें बरयलेलेंच सेपरेट आसलें आनी आयज तो आमच्या मदीं ना. खूब दूख दिसता. म्हाका दिसता फोंडेकारांनी एक बरो एक पॉलिटिशियन, एक लिडर
आयज तेंच्या मदीं ना जाल्लो आहा. फोंडेकारांक खरेंच एक बऱ्यापैकी एक लिडर मेळटलो आसल्यार जो बारीक सामान्य मनशांक सपोर्ट करतालो, हेल्प करतालो. आयज खरेंच गोंयान एक बरो एक रायझींग पॉलिटिशियन ना जाल्लो आहा. ताका लागून तेज्या फॅमिलीक आनी तेंच्या एंटायर फॅमिलीक स्पेशली तेज्या आई बाबाक धीर दिव, देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंकां धीर दिवचे. आनी सगळ्या फोंडेकारांकूय रिक्वेस्ट आहा की तेंच्या फॅमिली वांगडा थोडे तेंप तरी रावचे, तेंकां आदार दिवचो. धन्यवाद. राजीव आयज डॉक्टर केतन भाटीकर आमच्या मदीं ना. तुमी फोंड्याचे, तुमी कितें म्हणूं सोदता तेंचे? केतन भाटीकराचें वचप हे सगळ्या खातीर शॉकात, म्हाज्या खातीर फोंडेकार खातीर न्ही. तो एक असो लिडर आशिल्लो. लिडर जायते आसा, पूण तो एक लिडर आशिल्लो जो खऱ्याल्या खरें उलयतालो, फटीक जाल्यार फटीक. मागीर त्या खातीर ताणें भायर एक आनी भितर एक अशें केलें ना. आनी अशे तरेचो लिडर जेन्ना वता तेन्ना तो आतां तुमी पळयत जाल्यार तो आमदार नासून आमदाराक जितली पब्लिसिटी ना किंवा आमदाराक जितलो फेथ ना तितलो फेथ ताणें लोकां मदीं तयार केलो. आनी तशें पळोवपाक गेलें अशें दुर्दैव म्हणचें पडटा की ताका राजयोग नाशिल्लो काय कितें. कारण 2 फावटी हाती कडेन आयिल्ली संदी, एक फावटी 70 मतांनी गेलो आनी दुसऱ्या फावटी आतां जवळ जवळ जिखून आयिल्लो मनीस ताजी इलेक्शनूच कॅन्सल जाता. सो आमी देवा कडेन इतलेंच मागोया की म्हाज्या खातीर इतलें दुखता की ताच्या खातीर हांवें आम आदमी पार्टींतल्यान रिजायन दिलो. कारण हांगा जेन्ना दुसरो पार्टीचो उबो केलो तेन्ना हांवें पार्टीक सांगलें हांव केतना बरोबर ठामपणां आसतना आनी हांव रिजायन करता म्हणून. त्या खातीर म्हाका तेणें हांगा आपूण सांगलें तूं पयलो मनीस आपल्या खातीर कॉम्प्रोमायज करतलो. आतां आमी महोत्सव घेवपाक आशिल्ले 19, 20, 21, 22 आनी तो पूर्ण महोत्सव तो स्पॉन्सर करता आनी तें उलोवणी ह्या दिसतांनी आमची चालू आशिल्ली. सो आतां ताचे यादीन हो महोत्सव जातलो आनी जितलें तें काम केलें तें लोकां मेरेन पावपाचो आमी प्रयत्न करुया आनी ताची फॅमिलीक सांत्वन दिवन घट्ट रावन आनी ताका देवान जंय आसा थंय शांती दिव आनी बरे तरेचो लिडर, केतना सारको लिडर जाका पक्ष लागनाशिल्लो काम करताना. म्हणजे पयर सुद्दां म्हत्वाचें तेगेलें ते रुमान वचून पळयत जाल्यार तेगेल्यो वह्यो आसा म्हणजे भुरग्यांक वाटपाच्यो. दुसरी गजाल हॉस्पिटल जावचें म्हणून तो झगडटालो. अशा तरेचो विजनरी लिडर जावप खूब कठीण आनी देवा कडेन इतलेंच मागता की अशे तरेचो नवो मनीस फोंड्यान तयार जावचो ताचे आयज एक फोंडेकारांक लागून दुख्खाची गोश्ट घडलेली आसा. ती म्हटल्यार आयज दोतोर केतन भाटीकर हे जग सोडून गेल्लो आसा. सकाळी फुडें जेन्ना म्हाका फोन आयलो की अशी गोश्ट घडली म्हणून आयकून पयलीं शॉक जालो. कारण आमी दोगूय ल्हानपणीच्यान वांगडा भोंवलेले. दोगांयनी भरपूर त्रास काडले आयुश्यांत आनी आयज तो सगळ्यांक आमकां फोंडेकारांक सोडून गेल्लो आसा. फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी दोगांयनी निवडणूक लडली, पूण केन्नाच वायटपण जावं केन्नाच कसलेच वायट शब्द एकामेकाक दिले ना. पॉलिटिक्स एका जाग्यार आनी मनीसपण एका जाग्यार हें सदांच दवरलेलें. तो एक बरो नेतो. फोंडेकारांक आयज एक बरो नेतो फोंडेकारांच्या हातींच्यान भायर सरलो. तें आयकूनच भरपूर वायट दिसता. कारण तोय असो नेतो आशिल्लो की तो एका फोनाचेर लोकांक लागून धांवून वयतालो. थोडे लोक अशेंय म्हणटाले की रातचो जो फोन केलो जाल्यार दोतोर पावतालो. सो आयज ते आमच्या वांगडा ना. तेंच्या आत्म्यांक देव शांती दिवं आनी तेंच्या सगळ्या घरच्यांक देव बरें रक्षण करूं हें देवा कडेन मागता. देव बरें करूं. आज जी एक अत्यंत वायट अशी घटना घडली आनी सकाळी म्हाका जवळपास 4 फोन आयलो की अशें भाटीकाराचें जालां, घटना घडल्या म्हणून. पयलो म्हाका सुरवातीक विश्वासूच बसनालो, मनाकूच पटनासलें की अशें जावंक शकता काय म्हणून. आनी हांव थोडो वेळ रावलो घरान तसोच. मागीर म्हाका आनी एकट्याचो फोन आयलो. हांवें म्हणलें बरें व्हेरीफाय कर. आनी जेन्ना व्हेरीफाय जालें तेन्ना हांव हातून गेलो उसगांव म्हणपाक ताका हॉस्पिटलान हाडलें. थंय गेलो जाल्यार तेन्ना तेजी बॉडी पोस्टमॉर्टमाक धाडटाले. सो केतन आनी हांव हे ल्हानपणांतल्यान मित्र. जेन्ना हांव ताका जल्मा आयला तेन्नाच्यान वळखता, कित्याक इतकें आमचें घरचें नातें आशिल्लें. आमचे वयर पयलीं आमी सकयल रावताले, आमचें घर आसा तातूंत, आनी वयर अशे आमचे 2 फ्लॅट आशिल्ले. तेन्ना एका फ्लॅटान थंयच केतनाचो जल्म जाला. त्याच म्हणजे आमच्या घराच्या वयर पयल्या माळ्यार. आनी तेजो वडील आसा हो म्हाका 5वेच्यान 10वे म्हटल्यार ताणें ट्युशन दिलां.
म्हाजे बापूय तो ताचो बापूय म्हजी आवय आजची म्हजी आवय ना आवय तेजी आवय ही सामकें म्हणजे फॅमिली रिलेशन. ताच्या नंतर ताणें हांगा घर बांदली की ती शिफ्ट जाली. सो अशें आमचें नातें आसलें. मागीर तो फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस करतालो तेन्ना म्हाजें ताजें बरें. मागीर राजकारणान जेन्ना तो सरलो तेन्ना तुमी जाणा एक पक्षाची हें आसता, राजकारणान थोडे मतभेद आसता, म्हणून व्यक्तिगत आमचे केन्ना मतभेद नाशिल्ले. इवन तो आमच्या काँग्रेस पक्षान आयलो तेन्ना हांवें ताका वेलकम केलो आनी अशें नातें आमी बरें हितून दवरलेलें. केन्नाय राजकीय हो मदीं येवपा दिलो ना. खूब वायट दिसता ही घटना घडली ती. अजुनूय म्हाका दोळ्या मुखार येता तेजें कोविडांतलें काम. कोणाकूय रात्री पावप, खास करून आरोग्य क्षेत्रांत तेजें बरें योगदान आशिल्लें. प्रत्येक मनशाची एक म्हणटा न्ही आमी गूण आसता तें दुसरो करूंक शकना. म्हाका दिसता तो जे स्तराचेर वचून समाजकार्य करतालो त्या स्तरार वचून समाजकार्य करपी खूब कमी लोक आसताले. आमी तेजे कडेन आमची तुलना करूंक शकना. ही ताका एक देवान दिल्ली अशी एक ताकद ताका देवान दिल्ली. त्या ताकदीचेर तेजें समाजकार्य हें चलतालें. हांव इतकेंच मागता की जें नुकसाण आज तेजे कुटुंबाचें जालां, ताजो वडील, तेज्या आवयक, तेज्या भावाक कौतूक, तोय म्हजो बरो मित्र, तांकां देवान शक्ती दिवची. हें जें सहन जें आज तेंचे दुख्खाचें सावट तांचेर आयिल्लें आसा तें सहन करपाची तांकां देवान शक्ती दिवची आनी तेज्या आत्म्याक शांती लाभची. राजेश बाब फाटल्या दिसान जर पळय जेन्ना राजन बाबा आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार तेंचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना. तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेटी पावले, कितें म्हणटा? पळय आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो. जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतून. कित्याक तो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरब्यांची. आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक कांय सजमानाचेर कितें उलोवपाचो तो. एक धक्को कसो बसलो आमकां. आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येयत आहा आनी वतात आहा. ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो आहा म्हणून. आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो पण हे राजकारणाच्या बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें. आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हणल्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो. ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो. दुख्ख जाता इतलें की इतल्या वयाचेर इतल्या ल्हान वयाचेर वचप एक घालो घालप तुज्या घराण्याचेर, भाटीकर घराण्याचेर एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव. म्हाका ताका एक 2 ओळी म्हणपाची आहा. म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची 2 ओळी. जो जनतेचे रक्षण करतो, तोषण करतो, धारण करतो, तोच पिता साक्षात मानावा जन्म देतो, निमित्त केवळ निमित्त केवळ. कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले. थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले. अरे बाबा मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू हे सरकार. खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें बांबोळे कितें आसा रे. ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा. आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर. पूण ते म्हणपाक ना पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून. जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना तूं कसली जीएमसी पळयता म्हाका सांग पळया तूं म्हाका. हां आनी कोण करता कोणाकूय हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदिलेचेर बसयता. हे दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी हे कितें रे. हे बरोबर न्ही. सरकारान हेचो विचार करपाची गरज जावन आसा. केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस आनी खरें म्हळ्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो. काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजांसून. आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक खूब त्रास जाल्लो आसा कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो. हांव ताका भावी सुद्दां म्हणचो नासलो हांव तो आमचो आमदारूच कारण हे आमचे तेणें ओडून घेतलेलें आसा काडून घेतलेलें आसा आमचें आमदारकी पद. आमी वावुरताले ताका दीस रात वावुरताले तोवूय भोंवतालो सगळें. आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो ताका मरण जें आयलां तेज्या आत्म्यांक शांती मेळो तेज्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी आनी इतलेंच सांगून हांव वी कॅनॉट फॅदम आज अशी परिस्थिती जाल्या की
we are so shocked. I really can't accept the fact that he is not there. त्या मनशाक म्हणा इतली वर्सां जाली वळखता बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंटली देर आनी बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसून दिशेनी पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो काम करतालो इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट हाव हिज पीपल वर व्हेरी क्लोज टू हिज वर्क दे आर वर्किंग विथ हिम आर गोन टू रिएक्ट 4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगलें की आपली टीम तुका दिता तुजी टीम बरोबर काम करून शिकोया तांकां कशें आमी कशें कितें करता तें बरोबर सो मच दॅट वॉज देर फॉर मी दॅट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा इट्स अ लॉस फॉर अस इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स खरेंच हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें दिसता इन्वेस्टिगेशन पार्ट सारकें दिसपाचो सारकें ना दिसपाचो हें ना म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता बट एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग आसल्या कारणान ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक हो विचार करपाचेर भाग पडटा आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो सपोर्ट करपाक आयिल्लो आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक ताजे फ्रेंड्सांक सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची कितें हो सामकें शॉकिंग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक ताजी शक्ती दिवची कित्याक काँग्रेस पार्टेक फोंडेचे कार्यकर्त्यांक फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो व्हॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको व्हॅक्यूम आसतलो खूबच दुखद कर केतन भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जाला तें आयकून खूब वायट दिसलें केतनाचें आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो हें मस्ट बी इन अरावंड 2013-14 आनीक तें करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें ब्युएन्सी वापरून आपल्याक जें कितें म्हळ्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हणून सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हळ्यार चव लागली ताका राजकारण आवडूंक लागलें आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हळ्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले तो काँग्रेसीनूय जॉईन जालो पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताजें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता ताजेर कांय म्हणूंक जायना हांव ताजे फॅमिलीक चड करून ताजे आवय बापायक आनी ताजे भावाक आनीक ताजे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळूं येदें व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता पयली गजाल म्हणटा ती इट्स व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स
ह्या मनशान ॲक्च्युली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट ॲक्च्युली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयला थंयसर अबाउट टू वीन एंड देन वी न्यू दॅट वॉट डिसिजन वॉज टेकन प्लेस. ॲक्च्युली सगळ्यो गजाली ताजे अगेन्स्ट वताल्यो आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय, क्लियर कट जावपाक जाय, बिकॉज वी टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिम्पथी टू केतन भाटेकर्स फॅमिली सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. You think so? It's any all play in this? I cannot give a statement right now, but post-mortem करपाची गरज आसा. स्नेक बाईट जाला कितें जाला बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स हॅज बीन हॅपनिंग आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा. आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय. बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम, वी वूड ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी ह्यो आय थिंक सो प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनिंग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा ही. तांकां तो धाडटालो केन्ना CBDन तांच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवणेचेर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ले कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय तेजे बरें असले आनी सदांच संप्रदायाचेरूय आमचे तेजे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसले आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो. आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. स्वामिजींच्या आशिर्वादाक सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणेचेर इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन तेजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालूच कोणाल्या कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसा, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशा बारीक गोश्टी खातीर एक वायट दिसलां. आनी सगळ्यांक हांव तेका देव शांती लाभू अशी मागता. ही न्यूज म्हाका सकाळीं हांव 5:30 उठला पळय तेन्ना मेळ्ळी आनी तेन्ना सावन आय वॉज इन अटर शॉक. आय थॉट मे बी इट्स अ प्रँक दॅट इज प्लेड. बट देन वी कॉल्ड अप सम ऑफ आवर फ्रेंड्स इन फोंडा. तेज्या भावाक फोन ट्राय केलो पूण भाव तेजो चड फोन येता म्हणून ताका तो उलोवंक शकना. अँड म्हाका आजुनूय आय एम नॉट एबल टू डायजेस्ट दीस. कित्याक 3-4 days बॅक ओन्ली आय स्पोक टू हिम अँड आमी ते इनफ इज इनफाची मिटींग दिसवाडी करताले म्हणून ताका एक पोस्टर धाडलो. तो पोस्टर धाडून तो म्हाका म्हणूंक लागलो इनफ इज इनफ पयली मिटींग पळय जाल्ली ती हिंगा फोंडा ती आमची मातशी हश म्हणजे गाय गडबडान जाल्ली, परतून आनी एक मिटींग घेवया आनी पावस चालू जावच्या आदी एक मिटींग घेवया म्हणून आमी उलयले. सो इट इज अनबिलिवेबल. आय एम ऑल्सो व्हेरी सस्पिशियस की हें कशें जालें तें. तो सारको म्हणजे फिट मनीस सारको. यू नो इज अ व्हेरी केअरफूल पर्सन एंड इज व्हेरी अलर्ट, व्हेरी केअरफूल. So, you know, something like this, as silly as this happening to him, is unbelievable and extremely shocking and extremely saddening. Saddening why? Because केतना होले मनीस आमकां आमच्या असेंब्लीन जाय, केतना होले पॉलिटिशियन्स आमकां ह्या गोंयच्या स्टेटान जाय आनी असले मनीस मेळोवपी एकदम कठीण आमकां. इट्स व्हेरी रेअर टू फायंड पीपल लायक केतन हू हॅज हेल्प थाउजंड्स ऑफ पीपल. बेश्टो तो पॉलिटिशियन म्हणून जावंक ना. तेणें काम केलां, लोकांची हेल्प केला. केन्नाय ताका रातचो फोन करीत जाल्यार दिसाचो फोन करून कितेंय ताका विचारलें. आमी म्हाका एक फावट उगडास आहा, आमी बेश्टे फोंडा भोंवंक गेल्ले एंड यू नो वी वर क्लोज टू हिज ऑफीस एंड आवर कार गॉट पंक्चर्ड. बेश्टे ताका आमी मॅसेज केल्ले, आमी कुशीक येयल्या
पंक्चर जावन ही केम ही हेल्प अस फायंड अ पंक्चरवाला तेजे वळखीचे म्हणजे सो ही इज अ पर्सन हू गोज आउट ऑफ हिज वे टू हेल्प पीपल अँड दिस इज एक्स्ट्रीमली सॅड and we are just going to pray for his family that they are strong in this part, and we'll pray that, like, you know, such leaders God gives us more for the state of Goa and for everyone, and it's extremely shocking. Thank you. शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटीकार हे यांचे आकस्मिक निधन ताचे खंय तरी सरप थांबून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एव्हरी वन आणि वी कांट एक्सप्रेस एनीथिंग ऑन दॅट बिकॉज धपक्या एक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना, लोकां खातीर झडटालो. कोण हॉस्पिटलाक व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा, लोकां खातीर झडटालो. आनी समाज आनी मेडिकल हातूंत तर ते लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां आनी त्या खातीर ताचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो राजकारणात येवपाक आमची साथ घेवन आयला आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो ताणें काम करचो. एक तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोटें स्वप्न आशिल्लें. मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. तें आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनां मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळें आमी करतले म्हणून. ह्या निवडणुकी परस तें पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की तेच्या दुखात आमी सहभागी आसाच. तेच्या आत्म्याक शांती लाबो, कुटुंबाकूय आमी जाता तो पर्यंत धीर दिवपाक जाय. हें सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. एक डॉक्टर केतन भाटेकर आमच्या मदीं आलो. कितें अत्यंत एक दुर्दैवी घटना जी गोंयकार अपेक्षीत सुद्दां धरूंक शकना अशी एक घटना जी घडलेली आहा. ज्या दुख्खान आमचे मित्र डॉक्टर केतन भाटीकर सबंद गोंयकारांक नांव जाल्लें आसा आनी ही सबंद गोंयच्या लोकां खातीर एक दुख्खदायी घटना आनी एक मोठें लॉस जाल्लें आसा. तेच्या सारके एक समाज सेवक जे तळागाळाच्या लोकां खातीर जे वावुरताले, कोवीड काळांत तेंच्यांनी जें काम केल्लें आसा सगळ्या लोकांच्या फुड्यान आसा आनी दुर्दैवान तेंचो आयज अवेळी मृत्यू जाल्लो आसा. अशा ह्या नेत्याक अशी जावंक जायनासलें अशें प्रत्येकाच्या आयज अपेक्षा आसली. पूण आज कितें करतलो काळान तेजी आयज काळान तेका येलो आनी ही जी लॉस जाल्ली आहा हे पुराय आमच्या गोंयांतल्या लोकां खातीर लॉस जाल्लो आहा. तेच्या सारको समाजसेवक आनी एक राजकीय फुडारी जो मोठ्या जोमान आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो, लोकांचे प्रश्न फुडें घेवन वयतालो, अशे तरेचे हे नेते. आनी आज तेजी जी वळख जाल्ली ती हो बारीक लोकां खातीर जास्त काम करणारो असो एक समाजसेवक म्हणून आपल्या दोतरकेच्या पेशांत ताणें अनेक अशा वेळाचेर कोवीड काळांत सुद्दां खुबशे लोकांक हेल्प केल्ले आसा आनी तेजी प्रेरणा घेवन अनेक अशे मोठे आनी बारीक अशे फुडारी ह्या हितून गोंयांत जन्मतात. तेजी देख घेवपाक लागून खुबशे अशे युवक आज फुडें सरसावतात. आज अशी ही लुकसाण जी जाल्ली आहा ही गोंया खातीर ही मोठी लुकसाण आसा. देवा कडेन मागता आयज तेंच्या पुराय फॅमिलींतल्या लोकांक म्हणजे आवय बापूय आसा, भाव आसा, भयणी आहा, तांकां हें दुख्ख पेलपाक एक देवान शक्ती दिवची पडटली. हें दुख्ख इतलें मोठें आहा की पेलपाक खूब कठीण आसा. पूण हें देव जें घडयता तें देवाकूच आतां तांकां राखचें पडटलें. अशे तरेची हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. देव बरें करूं. मागीर पूण सदांच फोन करून खुबशे
ओपिनियन्स घेतालो आनी कितें विचारीत आसतालो आनी एक क्रेज आहली ताका पॉलिटिक्सान आनी सदांच म्हणटालो आपूण आमदार एकदां तरी जातलो म्हणून पूण देवाचे कितें बरयलेलें सेपरेट आहलें आनी आयज तो आमच्या मदीं ना खूब दूख दिसता म्हाका दिसता फोंडेकारांनी एक बरो एक पॉलिटिशियन एक लिडर आयज तेंच्या मदीं ना जाल्लो आहा फोंडेकारांक खरेंच एक बऱ्यापैकी एक लिडर मेळटलो आसल्या जो बारीक सामान्य मनशांक सपोर्ट करतालो हेल्प करतालो आयज खरेंच गोंयान एक बरो एक रायझींग पॉलिटिशियन ना जाल्लो आहा ताका लागून तेच्या फॅमिलीक आनी तेंच्या एंटायर फॅमिलीक स्पेशली तेच्या आई बाबाक धीर दिव देवा कडेन इतलेंच मागता की तांकां धीर मेळ दिवचे आनी सगळ्या फोंडेकारांकूय रिक्वेस्ट आहा की तेंच्या फॅमिली वांगडा थोडे तेंप तरी रावचे तांकां आदार दिवचो धन्यवाद. राजीव बाब आयज डॉक्टर केतन भाटीकर आमच्या मदीं ना तुमी फोंड्याचे तुमी कितें म्हणूंक सोदता तेंचे बद्दल? केतन भाटीकराचें वचप एक सगळ्या खातीर शॉकात म्हाज्या खातीर फोंडेकार खातीर न्ही. तो एक असो लिडर आशिल्लो लिडर जायते आसा पूण तो एक लिडर आशिल्लो जो खऱ्याल्या खरें उलयतालो फटीक जाल्यार फटीक त्या खातीर ताणें भायर एक आनी भितर एक अशें केलें ना. अशे तरेचो लिडर जेन्ना वता तेन्ना तो आतां तुमी पळयत जाल्यार तो आमदार नासून आमदाराक जितली पब्लिसिटी ना किंवा आमदाराक जितलो फेथ ना तितलो फेथ ताणें लोकां मदीं तयार केलो आनी तशें पळोवपाक गेल्यार अशें दुर्दैव म्हणजे पडटा की ताका राजयोग नाशिल्लो काय कितें कारण 2 फावटी हाती कडेन आयिल्ली संदी एक फावटी 70 मतांनी गेलो आनी दुसऱ्या फावटी आतां जवळ जवळ जिखून आयिल्लो मनीस ताजी इलेक्शनूच कॅन्सल जाता. सो आमी देवा कडेन इतलेंच मागोया की म्हाज्या खातीर इतलें दुखता की ताच्या खातीर हांवें आम आदमी पार्टींतल्यान रिजायन दिलो कारण हांगा जेन्ना दुसरो पार्टीचो उबो केलो तेन्ना हांवें पार्टीक सांगलें हांव केतना बरोबर ठामपणां आसतना आनी हांव रिजायन करता म्हणून. त्या खातीर म्हाका ताणें हांगा आपूण सांगलेलें तूं पयलो मनीस आपल्या खातीर कॉम्प्रोमायज करतलो. आतां आमी महोत्सव घेवपाक आशिल्ले 19, 20, 21, 22 आनी तो पूर्ण महोत्सव तो स्पॉन्सर करता आनी ते उलोवणी ह्या दिसतांनी आमची चालू आशिल्ली. सो आतां ताचे यादीन हो महोत्सव जातलो आनी जितलें तें काम केलें तें लोकां मेरेन पावपाचो आमी प्रयत्न करुया आनी ताचे फॅमिलीक सांत्वन दिवन घट्ट जावं आनी ताका देवान जंय आसा थंय शांती दिव आनी बरे तरेचो लिडर केतना सारको लिडर जाका पक्ष लागनाशिल्लो काम करपाक. म्हणजे पयर सुद्दां म्हत्वाचें तेगेलें ते रुमान वचून पळयत जाल्यार तेगेली वय्यो आसा म्हणजे भुरग्यांक वाटपाक. दुसरी गजाल हॉस्पिटल जावचें म्हणून तो झगडटालो. अशा तरेचो विजनरी लिडर जावप खूब कठीण आनी देवा कडेन इतलेंच मागता की अशे तरेचो नवो मनीस फोंड्यान तयार जावचो ताचे आयज एक फोंडेकारांक लागून दुख्खाची गोश्ट घडलेली आसा ती म्हटल्यार आयज दोतोर केतन भाटीकर हे जग सोडून गेल्लो आसा. सकाळी फुडें जेन्ना म्हाका फोन आयलो की अशी गोश्ट घडली म्हणून आयकून पयलीं शॉक जालो कारण आमी दोगूय ल्हानपणीच्यान वांगडा भोंवलेले. दोगांयनी भरपूर त्रास काडले आयुश्यांत आनी आयज तो सगल्यांक आमकां फोंडेकारांक सोडून गेल्लो आसा. फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी दोगांयनी निवडणूक लडली पूण केन्नाच वायटपण जावं केन्नाच कसलेच वायट शब्द एकामेकाक दिले ना. पॉलिटिक्स एका जाग्यार आनी मनीसपण एका जाग्यार हें सदांच दवरलेलें. तो एक बरो नेतो फोंडेकारांक आयज एक बरो नेतो फोंडेकारांच्या हातींच्यान भायर सरलो तें आयकून भरपूर वायट दिसता कारण तोय असो नेतो आशिल्लो की तो एका फोनाचेर लोकांक लागून धांवून वयतालो. थोडे लोक अशेंय म्हणटाले की रातचो जो फोन केलो जाल्यार दोतोर पावतालो. सो आयज ते आमच्या वांगडा ना. तेंच्या आत्म्यांक देव शांती दिवं आनी तेंच्या सगळ्या घरच्यांक देव बरें रक्षण करूं हें देवा कडेन मागता. देव बरें करूं म्हणटा. आज जी एक अत्यंत वायट अशी घटना घडली आनी सकाळी म्हाका जवळपास 4 फोन आयलो की अशें भाटीकाराचें जालां घटना घडल्या म्हणून. पयलो म्हाका सुरवातीक विश्वासूच बसनासलो मनाकूच पटनासलें की अशें जावंक शकता काय म्हणून. आनी हांव थोडो वेळ रावलो घरांत तसोच. मागीर म्हाका आनी एकट्याचो फोन आयलो. हांवें म्हणलें बरें व्हेरीफाय कर आनी जेन्ना व्हेरीफाय जालें तेन्ना हांव हातून गेलो उसगांव म्हणपाक ताका हॉस्पिटलान हाडलें. थंय गेलो जाल्यार तेन्ना तेजी बॉडी पोस्टमॉर्टमाक धाडटाले. केतन आनी हांव हे ल्हानपणांतल्यान मित्र. जेन्ना हांव ताका जल्मा आयला तेन्नाच्यान वळखता कित्याक इतकें आमचें
घरचें नातें आशिल्लें. आमचे वयर पयलीं आमी सकयल रावताले, आमचें घर आसा तातूंत, आनी वयर अशे आमचे 2 फ्लॅट आशिल्ले. तेन्ना एका फ्लॅटान थंयच केतनाचो जल्म जाला, त्याच म्हणजे आमच्या घराच्या वयर पयल्या माळ्यार. आनी तेजो वडील आसा हो म्हाका 5वेच्यान 10वे म्हटल्यार ताणें ट्युशन दिलां. म्हाजे बापूय, तो तेजो बापूय, म्हाजी आवय, आत्या म्हाजी आवय ना, आवय तेजी आवय, ही सामकें म्हणजे फॅमिली रिलेशन. ताच्या नंतर ताणें हांगा घर बांदली की ती शिफ्ट जाली. सो अशें आमचें नातें आसलें. मागीर तो फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस करतालो तेन्ना म्हाजें ताजें बरें. मागीर राजकारणान जेन्ना तो सरलो तेन्ना तुमी जाणा एक पक्षाची हें आसता, राजकारणान थोडे मतभेद आसता, म्हणून व्यक्तिगत आमचे केन्ना मतभेद नाशिल्ले. इवन तो आमच्या काँग्रेस पक्षान आयलो तेन्ना हांवें ताका वेलकम केलो. आनी अशें नातें आमी बरें हितून दवरलेलें. केन्नाय राजकीय हो मदीं येवपाक दिलो ना. खूब वायट दिसता ही घटना घडली ती. आजुनूय म्हाका दोळ्या मुखार येता तेजें कोविडांतलें काम. कोणाकूय रात्री पावप, खास करून आरोग्य क्षेत्रांत तेजें भरीव योगदान आशिल्लें. प्रत्येक मनशाची एक म्हणटा न्ही आमी गूण आसता, तें दुसरो करूंक शकना. म्हाका दिसता तो जे स्तराचेर वचून समाजकार्य करतालो त्या स्तरार वचून समाजकार्य करपी खूब कमी लोक आसताले. आमी तेजे कडेन आमची तुलना करूंक शकना. ही ताका एक देवान दिल्ली अशी एक ताकद ताका देवान दिल्ली, त्या ताकदीचेर तेजें समाजकार्य हें चलतालें. हांव इतकेंच मागता की जें नुकसाण आज तेजे कुटुंबाचें जालां, ताजो वडील, तेजे आवय, तेज्या भावाक कौतूक, तोय म्हाजो बरो मित्र, तांकां देवान शक्ती दिवची. हें जें सहन जें आज तेंचे दुख्खाचें सावट तांचेर आयिल्लें आसा तें सहन करपाची तांकां देवान शक्ती दिवची आनी तेज्या आत्म्याक शांती लाभची. राजेश बाब फाटले दिसान जर पळय जेन्ना राजन बाबा आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार तेंचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना. तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेटी पावले, कितें म्हणटा? पळय आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो. जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो, हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतून. कित्याक हो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो, आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरब्यांची. आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक कांय सजमानाचेर कितें उलोवपाचो तो. एक धक्को कसो बसलो आमकां. आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येता आनी वता ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून. आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो, पण हे राजकारणाचो बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें. आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हळ्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो. ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो. दुख्ख जाता इतल्या वयाचेर, इतल्या ल्हान वयाचेर वचप, एक घालो घालप तुज्या घराण्याचेर, भाटीकर घराण्याचेर, एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव. म्हाका ताका एक 2 ओळी म्हणपाची आहा, म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची 2 ओळी. जो जनतेचे रक्षण करतो, तो क्षण करतो, धारण करतो, तोच पिता साक्षात मानावा, जन्म देतो निमित्त केवळ, निमित्त केवळ. कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले, त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले. थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले. अरे बाबा मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू हे सरकार. खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें, बांबोळे कितें आसा रे. ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा. आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो, कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर. पण ते म्हणपाक ना, पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून. जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना, तूं कसली जीएमसी पळयता म्हाका सांग पळया तूं म्हाका. हां, आनी कोण करता, कोणाकूय हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदिलेचेर बसयता. हें दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी. हें कितें रे, हें बरोबर न्ही. सरकारान हेचो विचार करपाची गरज जावन आसा. केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस, आनी खरें म्हळ्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो. काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक, प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजांसून. आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक खूब त्रास जाल्लो आसा, कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो. हांव ताका भावी सुद्दां म्हणचो नासलो, आतां आमचो आमदारूच.
कारण हे आमचे तेणे ओढून घेतलेले आसा, काढून घेतलेले आसा आमचे आमदारकी पद. आमी वावुरताले तेका, दीस रात वावुरताले, तोवू भोंवतालो सगळें. आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो तेका मरण जे आयला तेच्या आतल्यांक शांती मेळो, तेच्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी. आनी इतलेंच सांगून हांव वी कॅनॉट फॅदम. आज अशी परिस्थिती जाल्या की वी आर सो शॉक. आय रियली कांट एक्सेप्ट द फॅक्ट दॅट ही इज नॉट देयर. त्या मनशाक म्हणा इतली वर्सां जाली वळखता. बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स. जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान, पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम. सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंटली देर. आनी बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसून दिशेनी, पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो, काम करतालो. इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस. आय मीन आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट, हाव हिज पीपल वर व्हेरी क्लोज टू हिज वर्क दॅट वर्किंग विथ हिम आर गोन टू रिएक्ट. 4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगिल्लें की आपली टीम तुका दिता, तुजी टीमी बरोबर काम करून शिकोया तांकां कशें आमी कशें कितें करता तें बरोबर. देर सो मच दॅट वॉज देर फॉर हिम. दॅट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम. फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा, इट्स अ लॉस फॉर अस, इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड. हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना. इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस. आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स. हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर, हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें दिसता इन्व्हेस्टिगेशन पार्ट? सारकें दिसपाचो सारकें ना दिसपाचो हें ना. म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा, ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता. पण एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग आसल्या कारणान, ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता. आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता. आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता. हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक हो विचार करपाचेर भाग पडटा. आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून. काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता. पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर, आमकां हें करपाक आयिल्लो, सपोर्ट करपाक आयिल्लो. आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता. हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना. फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक, ताजे फ्रेंड्सांक, सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची. कितें हो सामकें शॉकींग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक तरी शक्ती दिवची. कित्याक काँग्रेस पार्टीक, फोंडेचे कार्यकर्त्यांक, फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो व्हॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको व्हॅक्यूम आसतलो. खूबच दुखद कर. केतन भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जालां तें आयकून खूब वायट दिसलें. केतनाचें आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें. म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो. तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो. हें मस्ट बी इन अरावंड 2013. आनीक तें करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें ब्युएन्सी वापरून आपल्याक जें कितें म्हळ्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें. आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हणून सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें. आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हळ्यार चव लागली, ताका राजकारण आवडूंक लागलें. आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन. केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हळ्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले. तो काँग्रेसीनूय जॉयन जालो. पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताचें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. ताचेर कांय म्हणूंक जायना. हांव ताचे फॅमिलीक चड करून ताचे आवय बापायक आनी ताचे भावाक आनीक ताचे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळूं
येदे व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळूं म्हणून हांव देवा कडेन मागतां. पहिली गजाल म्हणटा ती इट्स व्हेरी शॉकिंग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून, सो इट वॉज व्हेरी शॉकिंग. आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी आय स्टील डू नॉट हॅव एनी वर्ड्स. ह्या मनशान एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिकल स्ट्रगल, सोशल स्ट्रगल जो आहा पळय तो पळयता इवन लास्ट एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वेन ही वॉज अबाउट टू इलेक्शनाचे आमी ताका क्लोजली पळयला थंयसर अबाउट टू वीन, एंड देन वी न्यू दॅट वॉट डिसिजन वॉज टेकन प्लेस. एक्चुली सगळ्यो गजाली ताजे अगेन्स्ट वताल्यो आनी ह्या टायमाचेर ताजो जीव वचप म्हळ्यार इट्स लायक यू नो शॉकिंग. बट अगेन आय वूड डेफिनेटली डिमांड अ प्रॉपर पोस्टमॉर्टम टू बी डन. व्हेरी क्लियर प्रॉपर पोस्टमॉर्टम जावपाक जाय, क्लियर कट जावपाक जाय, बिकॉज टुडेज सिस्टम इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट, कळ्ळें तुका. सो पोस्टमॉर्टम जावचो, प्रॉपर जावचो अशें म्हाका दिसता आनी हें अशें केन्नाच कोणाच्या वांगडा जावचें न्हू अशें म्हाका दिसता. सो म्हाजी हार्टफूल सिम्पथी टू केतन भाटेकर्स फॅमिली, सगळे आनी फ्रेंड्स. इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज, बट इट्स अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज फॉर होल ऑफ गोवा. You think so? Is any all play in this? I cannot give a statement right now, but postmortem करपाची गरज आसा. स्नेक बाईट जाला, कितें जाला, बिकॉज टुडेज यू नो लॉट ऑफ थिंग्स हॅज बीन हॅपनिंग आनी ही इज अ टॉल लिडर ऑफ फोंडा. आनी म्हाका दिसता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय आनी पोस्टमॉर्टम क्लियर कट लोकांच्या नदरेन येवपाक जाय, बिकॉज वी डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम, वी वूल ओनली ट्रस्ट गॉड. आनी हें कितें घडलें अकस्मात रातचे कितल्यांक रातचे खंय थंयसर घडलें आनी ह्यो ताचें प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, बिकॉज लेट एवरी पीपल आर स्टार्टेड क्वेश्चनींग ओके ऑन द सोशल मिडिया ऑल्सो. आनी म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटांनी टायमाचेर आउट करपाची गरज आसा ही अशी. तांकां तो धाडटालो केन्ना CBDन तांच्या प्रायवेट टुरिजम इंडस्ट्रीन खंय घुसय म्हण आपल्या भुरग्यांक खंय अशें म्हणून. काल एक सर्वेलन्स डिपार्टमेंटान एक अशें आसा जाल्यार मातशें तांकां पयर अशें म्हणून ताणें म्हाका CV धाडलेलें आनी ताणें म्हाका कॉलूय केल्लो आनी म्हणटालो कितें आसा तें देव पळोवन घेतलो फुडें अशें तेजें आशिल्लें. आनी खूब जिद्दी तो म्हणजे काम करपा खातीर ताका कोणालें कितें प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. केन्नाय आमी तपोवन भितर बीन ताका कितें अशें ताका तो दोतोर आशिल्ल्या कारणान ताका आमी आपले कितें म्हणटात तशें कॅम्प बीन लावपा खातीर मुद्दम उमेदीन तो एवरी इयर येतालो आनी लोकांक सजेशन कितें आसल्यार सांगतालो. हातगुणूय ताचे बरें असले आनी सदांच संप्रदायाचेरूय आमचे ताचे मोग आसलो. केन्नाय कितें आसलें जाल्यार तो खंय मुद्दम कसले आमच्या प्रोग्रामाक बीन पार्टिसिपेटूय तो जातालो आनी अशें मनांतल्यान अशें कांय हें ना, द्वेश ना, कांय ना. स्वामिजींच्या आशिर्वादाक सुद्दां तो पयर आमच्या तपोवणीच्या इलेक्शना पयलीं येयल्लो आनी बरें अशें रिलेशन ताजे कडेन आमचें आसलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस हे सगळ्यांचे सदां आसता, पण एक मनीस अचानक असो ना जावप म्हणजे खरें अशें दिसता की हे म्हयन्यांत आमी पळयता फाटले एप्रील मे म्हयनो बरी म्हणटी गजालच कोणाल्या कानार आयकपा येना. काल कोण तो तन्मय प्रोग्रेसर तो एक्सपायर जालो अशें ह्या दिसांनी कितें चल्लां तेंच कळना. सो सगळे तेजे लोक कार्यकर्ते एकदम निराश जाले आसतले आयच्या दिसाक, कारण एक आपले भितरलो मनीस जो अचानक ना जाता आनी तेय बीन एक अशे बारीक गोश्टी खातीर एक वायट दिसलां आनी सगळ्यांक हांव तेकाय देव शांती लाभू अशी मागता. न्यूज म्हाका सकाळीं हांव 5:30 उठला पळय तेन्ना मेळ्ळी आनी तेन्ना सावन आय वॉज इन अटर शॉक. I thought maybe it's a prank that is fake, but then we called up some of our friends in Fonda. त्याच्या भावाक फोन ट्राय केलो पूण भाव तेजो चड फोन येता म्हणून ताका तो उलोवंक शकना. अँड म्हाका आजुनूय आय एम नॉट एबल टू डायजेस्ट दीस, कित्याक 3-4 days बॅक ओन्ली आय स्पोक टू हिम अँड आमी ते इनाफ इज इनाफाची मिटींग दिसवाडी करताले म्हणून ताका एक पोस्टर धाडलो. तो पोस्टर धाडून तो म्हाका म्हणूंक लागलो इनाफ इज इनाफ पयली मिटींग पळय जाल्ली ती हिंगा फोंडा ती आमची मातशी हश म्हणजे गाय गडबडान जाल्ली, परतून आनी एक मिटींग घेवया आनी पावस चालू जावच्या आदी एक मिटींग घेवया म्हणून आमी उलयले. सो इट इज अनबिलिवेबल. आय एम ऑल्सो व्हेरी सस्पिशियस की हें कशें जालें तें. तो सारको म्हणजे फिट मनीस, सारको he's a very careful person and he's very alert, very careful. So something like this, as silly as this happening to him, is unbelievable and extremely shocking and extremely saddening. Why? Because केतना होले मनीस आमकां आमच्या असेंब्लीन जाय, केतना होले पॉलिटिशियन्स आमकां ह्या गोंयच्या स्टेटान जाय. आनी
ohले मनीस मेळोवपी एकदम कठीण आमकां. इट्स व्हेरी रेअर टू फायंड पीपल लायक केतन हू हॅज हेल्प थाउजंड्स ऑफ पीपल. बेश्टो तो पॉलिटिशियन म्हणून जावंक ना. ताणें काम केलां, लोकांची हेल्प केला. केन्नाय ताका रातचो फोन करीत जाल्यार दिसाचो फोन करून कितेंय ताका विचारता. आमी म्हाका एक फावट तुकडास आहा, आमी बेश्टे पोंडा भोंवंक गेल्ले एंड यू नो वी वर क्लोज टू हिज ऑफिस एंड आर कार गॉट पंक्चर्ड. बेश्टे ताका आमी मेसेज केल्ले, आमी खुशी केल्या पंक्चर घालून. ही केम, ही हेल्प अस फायंड अ पंक्चरवाला, तेजे वळखीचे म्हणजे. सो ही इज अ पर्सन हू गोज आउट ऑफ हिज वे टू हेल्प पीपल एंड दिस इज एक्स्ट्रीमली सॅड. And we are just going to pray for his family that they are strong in this part. We'll pray that, like, you know, such leaders, God gives us more for the state of Goa and for everyone, and it's extremely shocking. Thank you. शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटिकर हे यांचे आकस्मिक निधन रातचे खंय तरी सरप थांबून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एव्हरी वन. आणि वी कांट एक्सप्रेस एनिथींग ऑन दॅट बिकॉज धपक्या एक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना, लोकां खातीर झगतालो. कोण हॉस्पिटलार व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा, लोकां खातीर झगतालो. आनी समाज आनी मेडिकल हातूंत ते लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां. आनी त्या खातीर ताचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो, राजकारणात येवपाक आमची साथ घेवन आयला. आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो, ताणें काम करचो. एक तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोठें स्वप्न आशिल्लें. हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें. आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. ते आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनां मुख्यमंत्र्यान सांगलांच की तो सगळे आमी करतले म्हणून. ते ह्या निवडणुकी परिस्थिती ते पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की तेच्या दुखांत आमी सहभागी आसाच. त्याच्या आत्म्याक शांती लाभो, कुटुंबाकूय आमची जाता तो पर्यंत धीर दिवपाक जाय. हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. एक डॉक्टर केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना जालो. कितें अत्यंत एक दुर्दैवी घटना जी गोंयकार अपेक्षीत सुद्दां धरूंक शकना अशी एक घटना जी घडलेली आहा. ह्या दुख्खान आमचे मित्र डॉक्टर केतन भाटेकर सबंद गोंयकारांक ना जाल्ले आसा. आनी ही सबंद गोंयच्या लोकां खातीर एक दुख्खदायी घटना आनी एक मोठें लॉस जाल्लें आसा. तेच्या सारके एक समाजसेवक जे तळागाळाच्या लोकां खातीर जे वावुरताले, कोवीड काळांत तांच्यांनी जें काम केल्लें आसा सगळ्या लोकांच्या फुड्यान आसा. आनी दुर्दैवान तेंचो आयज अवेळी मृत्यू जाल्लो आसा. अशा ह्या नेत्याक अशी जावंक जायनासलें अशें प्रत्येकाच्या आयज अपेक्षा आसली. पूण आज कितें करतलो काळान तेजी आयज काळान ताका येलो. आनी ही जी लॉस जाल्ली आहा हे पुराय आमच्या गोंयांतल्या लोकां खातीर लॉस जाल्लो आहा. तेच्या सारको समाजसेवक आनी एक राजकीय फुडारी जो मोठ्या जोमान आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो, लोकांचे प्रश्न फुडें घेवन वयतालो, अशे तरेचे हे नेते. आनी आज तेजी जी वळख जाल्ली ती हो बारीक लोकां खातीर जास्त काम करणारो असो एक समाजसेवक म्हणून आपल्या दुतर्कीच्या पेशान ताणी अनेक अशा वेळाचेर कोवीड काळान सुद्दां खुबशे लोकांक हेल्प केल्ले आसा. आनी तेजी प्रेरणा घेवन अनेक अशे मोठे आनी बारीक अशे फुडारी ह्या हितून गोंयांत जेन्ना डॉक्टर केतन भाटेकर जो ज्या पद्दतीन देहांत जाला खूब वायट दिसलें की इतक्या यंग एजीचेर तो ह्या संवसाराक अंतरलो. ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा.
बरो दोतोर बाय प्रोफेशन फिजिओथेरपिस्ट लोकांचे कामां करपी सगळीं लोकां खातीर पावपी खूब बरो भुरगो तसो पॉलिटिकली जरी वेगळ्या पक्षांत आसलो जाल्यार ही व्हेरी गूड फ्रेंड ऑफ मायन लोकां खातीर बरी कामां करतलो तें जावपाक जायनाशिल्लें ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा इतकेंच. सर आयज केतन भाटेकर आमच्या वतीन कितें सांगता? डॉक्टर केतन भाटेकर आज ह्या संवसारांतल्यान अंतरलेलो आसा. एक खडेगाज सामाजीक कार्यकर्तो, फोंडेचो एक राजकीय फुडारी. ताणीन जे काम केल्लें आशिल्लें आनी खास करून कोवीड वेळाचेर इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल डिफरन्सीस तें खरोखरूच वाखाणण्यात जाता आशिल्लें. केदी रात्री अपरात्री आपूण स्वता फुडें वचून लोकांक आदार देणारो मदत करणारो हो असो एक केतन. पूण अकस्मात एक काळाचो धालो आज आयलो. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या वेळाचेर की केतन बाबाचें काम जें आसा क्रिटिसिजम आनी खास करून फोंडा मतदारसंघ ह्या वेळाचेर आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयताले की जो दुसरो जो आसा कशें प्रेशर येवन काम करून घेवपाची ती क्वॉलिटी ताजे भितर आशिल्ली. लिडर जेजे फाटल्यान यूथ आज आशिल्ले आनी बरेचशे यूथ ताका फॉलो करताले हेंवूय आमकां खबर आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या घडयेक की ताणीन जें काम जें केल्लें आशिल्लें तें कोटूय न भरता सारकें आसा. असो तसो केतन भाटेकर तसो तयार जावपाक तसो शकना कारण प्रत्येक मनीस वेगळो आसता. अशा समयाचेर ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पळोवपा खातीर देवान बरें करचें तांकां दिवचें. आनी ताजे अवती जे सगळे ताजे मित्र मंडळी आशिल्ले प्रत्येकाची प्रतिक्रिया हांव पळयतालो. ताणें तांकां खूब मानिल्लो आशिल्लो आनी जाय तांकांय हे सगळे गोश्टी करपा खातीर सांबाळचें अशें हांव मागतां. आनी केतन बाब भाटेकर ताच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव देवाक. सर केतन भाटेकर जो आमच्या मदीं कितें म्हणूंक सोदता? केतन भाटेकर हो म्हजो एक घरांतलो बरो मित्र आशिल्लो, बरो समाजसेवक आशिल्लो. सगळ्या लोकांक आदार करपी, सगळ्या लोकांक जाय तेन्ना उलो मारल्यार पावप. म्हजे बरोबरी ताणें खुबशें काम केलां वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आनी ताणें केन्नाय आपयलें जाल्यार हांवूय येतालो आनी मडगांव आयलें जाल्यार म्हाका मेळ्ळें शिवाय तो वचना आशिल्लो. ताजें कॉन्ट्रिब्युशन समाजाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशें आसा. एक बरो समाजसेवक वी हॅव लॉस्ट आनी ताज्या घरचे सगळे मंडळीक हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन मागता आनी ताच्या आत्म्याक शांती मेळची. तवडेकर जे पॉलिटिक्स तुमच्यान जशें केल्ले आसात कितें म्हणटात आयज तो मदीं? पॉलिटिक्साचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना. कितें सांगूंक सोदता? खूब केतन भाटेकराचें निधन जालें. खूब वायट दिसलें की त्याने खूब सोशल वर्क केलें कोवीड टायमार आसूं लोकांची खूब मदत करतालो. एक सेल्फलेस वर्क तेजें चालू आशिल्लें आनी सकाळीं जाल्यार आयकलें जाल्यार खूब वायट दिसलें आनी हांव देवा कडेन मागता की हें दूख सहन करपाक तेजी फॅमिलीक शक्ती दिवची आनी ताका आत्म्याक देवान शांती दिवची तें सांगता. सर कितें म्हणून सोदता आयज तवडेकर आमच्या बरोबर ना? डॉक्टर केतन भाटेकर हांचो दुर्दैवी अंत जाल्लो. एक संघर्शाचो अंत जाल्लो आसा कारण प्रत्येक वेळार सगळे विजयाक ताका उलथावणी दीत शेवटाक अत्यंत एक लोकांक पावपी संवेदनशील आनी आत्मीयतेन लोकांच्या सुखदुखान भितर सामील जावपी एक राजकारणी समाजकारणी, एक दोतोर, सगळ्या स्तरांचेर एक क्रीडापटू, एक शैक्षणीक स्तराचेर काम करपी एक व्यक्तिमत्व गोंयच्यान आयज कमी जालें. म्हाका दिसता एक केतन भाटेकर म्हजो आनी ताचो परिचय खूब काळा पासून आशिल्लो आनी प्रत्येक ज्या कार्यां भितर समाजकार्यां भितर म्हाका सदांच साथ दिवपी. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टान भितर म्हाका दिसता म्हत्वाचें जें स्पोर्ट्साचें काम आशिल्लें आमी ताका स्पोर्ट्स डायरेक्टर केल्लो आनी तातूंतल्यान एक येदें व्हडलें आमच्या व्हिलचॅर क्रिकेट, ब्लायंड क्रिकेट
ह्या सगळ्या सर्तींनी ताणें आमकां स्वताच्या हिम्मतीचेर एक 5 पयशे घेनासतना संघटनेचे किंवा सरकाराचे 5 पयशे घेनासतना येदे व्हडले फेस्टिवल ताणें घडोवन हाडल्यान केन्नाच पयशांची मागणी केले ना अशें एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व ताचेर आरोप कितले जाले आसतले पूण आयज एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व, एक समाजसेवक, एक बरो राजकारणी, बरी नीतिमत्ता आशिल्लो, नीतिमूल्य आशिल्लो एक म्हजो मित्र आयज ह्या जगांतल्यान ना जाल्लो आसा. ताच्या फॅमिलीच्या, कुटुंबाच्या, ताच्या कार्यकर्त्यांच्या दुखान भितर आमी सामील आसा. What you would like to say on Ketan Bhatikar? Actually, I was shocked when I came to know about his death. First, I was not sure whether somebody was playing a prank by sending us the message, but it turned out it was true. It is sad not just for people and citizens and residents of Ponda, but entire Goa. Dr. Ketan Bhatikar was known to be very humble, very helpful. Even not being a politician, he reached out to a lot of people, especially during COVID time, and even went to Ayodhya and helped a lot of people. And he was a candidate, he was a sure winner, and I was looking forward to seeing him come and join us in the assembly, and it would have been a pleasure to have had him. It's sad that we lost such a young person, a young, energetic leader in Ponda and a visionary for Goa. डॉक्टर केतन भाटेकर जो ज्या पद्दतीन देहांत जाला खूब वायट दिसलें की इतक्या यंग एजीचेर तो ह्या संवसाराक अंतरलो. ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा. बरो दोतोर बाय प्रोफेशन फिजिओथेरपिस्ट, लोकांचे कामां करपी, सगळीं लोकां खातीर पावपी खूब बरो भुरगो. तसो पॉलिटिकली जरी वेगळ्या पक्षांत आसलो तरी ही व्हेरी गुड फ्रेंड ऑफ मायंड. लोकां खातीर बरी कामां करतलो. हें जावपाक जायनाशिल्लें. ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा. इतकेंच. सर, आयज केतन भाटीकर आमच्या वतीन कितें सांगता? डॉक्टर केतन भाटेकर आज ह्या संवसारांतल्यान अंतरलेलो आसा. एक खडेगाज सामाजीक कार्यकर्तो, कोणीचो एक राजकीय फुडारी. ताणीन जे काम केल्ले आशिल्ले आनी खास करून कोवीड वेळाचेर इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल डिफरन्सीस तें खरोखरूच वाखाणण्यात येता आशिल्लें. केदी रात्री अपरात्री आपूण स्वता फुडें वचून लोकांक आधार देणारो, मदत करणारो हो असो एक केतन भाट. पूण अकस्मात एक काळाचो धालो आज आयलो. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या वेळाचेर की केतन बाबाचें काम जें आसा क्रिटिसिजम आनी खास करून फोंडा मतदारसंघ ह्या वेळाचेर आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयताले की जो दुसरो जो आसा कशें प्रेशर येवन काम करून घेवपाची ती क्वॉलिटी ताजे भितर आशिल्ली. लिडर जेजे फाटल्यान यूथ आज आशिल्लो आनी बरेचशे यूथ ताका फॉलो करताले हेंवूय आमकां खबर आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या घडयेर की ताणें जें काम जें केल्लें आशिल्लें तें तोकळी न भरपा सारकें आसा. तसो तसो केतन भाटेकर तसो तयार जावपाक तसो शकना, कारण प्रत्येक मनीस वेगळो आसता. अशा समयाचेर ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पळोवपा खातीर देवान बरे तरेचे दिवची. आनी ताचे अवती जे सगळे ताजे मित्र मंडळी आशिल्ले प्रत्येकाची प्रतिक्रिया हांव पळयतालो. ताणें तांकां खूब मानिल्लो आशिल्लो आनी ह्या निमतान तांकांय हे सगळे भजन करपा खातीर सांबाळचें अशें हांव मागतां. आनी केतन बाब भाटेकर ताच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव देवाक. सर, केतन भाटेकर जो आमच्या मदीं कितें म्हणूंक सोदता? केतन भाटेकर हो म्हजो एक घरांतलो बरो मित्र आशिल्लो. बरो समाजसेवक आशिल्लो. सगळ्या लोकांक आदार करपी, सगळ्या लोकांक जाय तेन्ना उलो मारल्यार पावपी. म्हजे बरोबरी ताणें खुबशें काम केलां वेगवेगळ्या क्षेत्रांत. आनी ताणें केन्नाय आपयलें जाल्यार हांव येतालो आनी मडगांव आयले जाल्यार म्हाका मेळ्ळें शिवाय तो वचना आशिल्लो. ताजें कॉन्ट्रिब्युशन समाजाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशें आसा. एक बरो समाजसेवक वी हॅव लॉस्ट. आनी ताच्या
घरचे सगळे मंडळीक हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन मागता आनी ताच्या आत्म्याक शांती मेळची देवा कडेन. धवळीकर जे पॉलिटिक्स तुमच्यान जशें केल्ले आसात कितें म्हणटात आयज तो दिना पॉलिटिक्साचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना कितें सांगूं सोदता खूब केतन भाटेकराचें निधन जालें खूब वायट दिसलें की तेणे खूब सोशल वर्क केलें कोवीड टायमार आसूं लोकांची खूब मदत तो करतालो एक सेल्फलेस वर्क तेजें चालू आशिल्लें आनी सकाळीं जेन्ना आयकलें तेन्ना खूब वायट दिसलें आनी हांव देवा कडेन मागता की हें दूख सहन करपाक तेजी फॅमिलीक शक्ती दिवची आनी ताका आत्म्याक देवान शांती दिवची तें सांगता. कितें म्हणून सोदता आयज धवळीकर आमच्या बरोबर ना डॉक्टर केतन भाटेकर हांचो दुर्दैवी अंत जाल्लो एक संघर्शमय संघर्शाचो अंत जाल्लो आसा कारण प्रत्येक वेळार सगळे विजयाक ताका उलथावणी दीत दीत शेवटाक अत्यंत एक लोकांक पावपी संवेदनशील आनी आत्मीयतेन लोकांच्या सुखदुखान भितर सामील जावपी एक राजकारणी समाजकारणी एक दोतोर सगळ्या स्तरांचेर एक क्रीडापटू एक शैक्षणीक स्तराचेर काम करपी एक व्यक्तिमत्व गोंयच्यान आयज कमी जालें. म्हाका दिसता एक केतन भाटेकर म्हजो आनी ताचो परिचय खूब काळा पासून आशिल्लो आनी प्रत्येक ज्या कार्यां भितर समाजकार्यां भितर म्हाका सदांच साथ दिवपी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टान भितर म्हाका दिसता म्हत्वाचें जें स्पोर्ट्साचें काम आशिल्लें आमी ताका स्पोर्ट्स डायरेक्टर केल्लो आनी तातूंतल्यान एक येदें व्हडलें आमच्या व्हीलचॅर क्रिकेट ब्लायंड क्रिकेट ह्या सगळ्या सर्तींनी ताणें आमकां स्वताच्या हिम्मतीचेर एक 5 पयशे घेनासतना संघटनेचे किंवा सरकाराचे 5 पयशे घेनासतना येदे व्हडले फेस्टिवल ताणें घडोवन हाडल्यान केन्नाच पयशांची मागणी केले ना अशें एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व ताचेर आरोप कितले जाले आसतले पूण आयज एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व एक समाजसेवक एक बरो राजकारणी बरी नीतिमत्ता आशिल्लो नीतिमूल्य आशिल्लो एक म्हजो मित्र आयज ह्या जगांतल्यान ना जाल्लो आसा. ताच्या फॅमिलीच्या कुटुंबाच्या ताच्या कार्यकर्त्यांच्या दुखान भितर आमी सामील आसा. सकाळी ही गोष्ट आमच्या कानार पडली की डॉक्टर केतन भाटेकर हो आमकां सोडून गेलो. खरें म्हणचे जाल्यार अत्यंत वायट दिसलें कारण हांव पळयता की ज्या वेळार गेल्या बाय इलेक्शनाक केतन भाटेकर हो काँग्रेसचो उमेदवार आसलो आनी ताच्या प्रचाराक म्हाका दिसता हांव जवळ जवळ 17-18 दीस सातत्यान ताचे बरोबर आसलो पण म्हाका त्या वेळार एक ताका लागच्यान पळोवपाची संदी मेळ्ळी आनी त्या 17 ते 18 दिसान म्हजें आनी ताचें एक वेगळें नातें जालें आनी हांवें पळयलें की ज्या वेळार ह्या मतदारसंघात ताका लोकांचो प्रतिसाद मेळटालो तितून पळोवपाक मेळ्ळें की तो ग्रावंडेड कनेक्ट आसलेलो व्यक्ती म्हणजे ताका तो ज्या पद्दतीचें काम करतलो ह्या मतदारसंघात एक झोपून तेणी दिल्ले लोकां खातीर समर्पीत भावनेन तो लोकां खातीर काम करतालो आनी 24/7 365 डेज एवेलेबल आसतालो डॉक्टर केतन भाटेकर. कदाचित म्हाका दिसता सामाजीक आनी राजकीय क्षेत्रांत खूब व्यक्ती काम करता पूण अशें झोकून दिवन म्हणजे सर्वस्व आपले मतदारसंघातल्या मतदारांक दिवप हें म्हाका दिसता खूब कमी लोकां मदीं पळोवपाक मेळटा आनी तातूंतलो हो डॉक्टर केतन भाटेकर. सो म्हाका दिसता ह्या फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान कारण लोकांची केतन भाटेकरा कडेन बाबतींत खुबशी आशा अपेक्षा आसली आनी लोकां मदीं तेजे कडेन आसलेले लोकांचे मदीं तेजो आसलेलो एक संबंद तो इतको जवळचो आसलो की कारण आमी बाय इलेक्शनाक जे पळोवपाक मेळ्ळें कारण साहजीक इलेक्शनाक सत्तेच्या विरोधान कोण वचना खूब फाटीं सरता पूण केतन भाटेकरा बरोबर ठामपणे तेजे कार्यकर्ते उबे रावले म्हणजे तेजे आनी कार्यकर्त्यां मदीं एक नातें आसलें म्हणूनच तें शक्य जालें नाजाल्यार अदरवायज शक्तीच्या विरोधान सत्तेच्या विरोधान वचपाक खूब जाण दचकता पूण तें म्हाका दिसता केतन भाटेकराच्या बाबतींत आसलें आनी म्हणूनच तो एक लोकनेता म्हाका दिसता फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान जरी जालें तरी म्हाका दिसता गोंयच्या खातीर एक राजकीय क्षेत्रान आनी सामाजीक क्षेत्रांनी मोठें नुकसान अशें हांव मानतां. ताका तेज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव देवा कडेन मागता आनी तेज्या कुटुंबाक शक्ती दिवची अशें देवा कडेन.
What you would like to say on Ketan Bhatikar? Actually, I was shocked when I came to know about his death. First, I was not sure whether somebody was playing a prank by sending us the message, but it turned out it was true. It is sad not just for people and citizens and residents of Ponda, but entire Goa. Dr. Ketan Bhatikar was known to be very humble, very helpful. Even not being a politician, he reached out to a lot of people, especially during COVID time, and even went to Ayodhya and helped a lot of people. And he was a candidate, he was a sure winner. And I was looking forward to seeing him come and join us in the assembly. And it would have been a pleasure to have had him. It's sad that we lost such a young person, a young, energetic leader in Ponda and a visionary for Goa. डॉक्टर केतन भाटेकर जो ज्या पद्दतीन देहांत जाला खूब वायट दिसलें की इतक्या यंग एजीचेर तो ह्या संवसाराक अंतरलो ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा बरो दोतोर बाय प्रोफेशन फिजिओथेरपिस्ट लोकांचे कामां करपी सगळीं लोकां खातीर पावपी खूब बरो भुरगो तसो पॉलिटिकली जरी वेगळ्या पक्षांत आसलो जाल्यार ही व्हेरी गूड फ्रेंड ऑफ मायंड लोकां खातीर बरी कामां करतलो हें जावपाक जायनाशिल्लें ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा इतकेंच. सर आयज केतन भाटेकर आमच्या वतीन कितें सांगता? डॉक्टर केतन भाटेकर आज ह्या संवसारांतल्यान अंतरलेलो आसा. एक खडेगाज सामाजीक कार्यकर्तो, कोणीचो एक राजकीय फुडारी. ताणीन जे काम केल्लें आशिल्लें आनी खास करून कोवीड वेळाचेर इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल डिफरन्सीस तें खरोखरूच वाखाणण्यां जोगें आशिल्लें. केदी रात्री अपरात्री आपूण स्वता फुडें वचून लोकांक आदार देणारो मदत करणारो हो असो एक केतन पूण अकस्मात एक काळाचो धालो आज आयलो. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या वेळाचेर की केतन बाबाचें काम जें आसा क्रिटिसिजम आनी खास करून फोंडा मतदारसंघ ह्या वेळाचेर आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयताले की जो दुसरो जो आसा कशें प्रेशर येवन काम करून घेवपाची ती क्वॉलिटी ताजे भितर आशिल्ली. लिडर जेजे फाटल्यान यूथ आज आशिल्ले आनी बरेचशे यूथ ताका फॉलो करताले हेंवूय आमकां खबर आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या घडयेक की ताणीन जें काम जें केल्लें आशिल्लें तें पोकळी न भरता सारकें आसा. असो तसो केतन भाटेकर तसो तयार जावपाक तसो शकना कारण प्रत्येक मनीस वेगळो आसता. अशा समयाचेर ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पळोवपा खातीर देवान बरे तरेचे दिवची आनी ताचे अवती जे सगळे ताजे मित्र मंडळी आशिल्ले प्रत्येकाची प्रतिक्रिया हांव पळयतालो. ताणें तांकां खूब मानिल्लो आशिल्लो आनी ह्या निमतान तांकांय सगळे गोष्टी करपाक सांबाळचे अशें हांव मागतां. आनी केतन बाब भाटेकर ताच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव देवाक सर केतन भाटेकर जो आमच्या मदीं कितें म्हणूंक सोदता? केतन भाटेकर हो म्हजो एक घरांतलो बरो मित्र आशिल्लो, बरो समाजसेवक आशिल्लो. सगळ्या लोकांक आदार करपी, सगळ्या लोकांक जाय तेन्ना उलो मारल्यार पावपी. म्हजे बरोबरी ताणें खुबशें काम केलां वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आनी ताणें केन्नाय आपयलें जाल्यार हांव येतालो आनी मडगांव आयलें जाल्यार म्हाका मेळ्ळें शिवाय तो वचना आशिल्लो. ताजें कॉन्ट्रिब्युशन समाजाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशें आसा. एक बरो समाजसेवक वी हॅव लॉस्ट आनी ताज्या घरचे सगळे मंडळीक हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन मागता आनी ताच्या आत्म्याक शांती मेळची. थोडेकर जे पॉलिटिक्स तुमच्यान जशें केल्ले आसात कितें म्हणटात आयज तो मदीं? पॉलिटिक्साचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना. कितें सांगूंक सोदतात? खूब डॉक्टर केतन भाटेकराचें निधन जालें. खूब वायट दिसलें की तेणें खूब सोशल वर्क केलें कोवीड टायमार आसूं लोकांची खूब मदत करतालो. एक सेल्फलेस वर्क तें चालू आशिल्लें आनी सकाळीं जाल्यार आयकलें जाल्यार खूब वायट दिसलें आनी हांव देवा कडेन मागता
की हे दुःख सहन करपाक तुजी फॅमिली शक्ती दिवची आनी ताका आत्म्याक देवान शांती दिवची ते सांगता. सर कितें म्हणटा आता आयज ढवळीकर आमच्या बरोबर ना. डॉक्टर केतन भाटीकर हांचो दुर्दैवी अंत जाल्लो. एक संघर्शाचो अंत जाल्लो आसा. कारण प्रत्येक वेळार सगळे विजयाक ताका उलखावणी दीत शेवटाक अत्यंत एक लोकांक पावपी संवेदनशील आणि आत्मीयतेन लोकांच्या सुखदुखान भितर सामील जावपी एक राजकारणी, समाजकारणी, एक दोतोर, सगळ्या स्तरांचेर एक क्रीडापटू, एक शैक्षणीक स्तराचेर काम करपी एक व्यक्तिमत्व गोंयच्यान आयज कमी जालें. म्हाका दिसता एक केतन भाटीकर म्हजो आनी ताचो परिचय खूब काळा पासून आशिल्लो आनी प्रत्येक ज्या कार्यां भितर, समाजकार्यां भितर म्हाका सदांच साथ दिवपी. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टान भितर म्हाका दिसता म्हत्वाचें जें स्पोर्ट्साचें काम आशिल्लें, आमी ताका स्पोर्ट्स डायरेक्टर केल्लो आनी तातूंतल्यान एक येदे व्हडले आमच्या व्हीलचॅर क्रिकेट, ब्लायंड क्रिकेट ह्या सगळ्या सर्तींनी ताणें आमकां स्वताच्या हिम्मतीचेर एक 5 पयशे घेनासतना, संघटनेचे किंवा सरकाराचे 5 पयशे घेनासतना येदे व्हडले फेस्टिवल ताणें घडोवन हाडले आनी केन्नाच पयशांची मागणी केले ना अशें एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व. ताचेर आरोप कितले जाले आसतले पूण आयज एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व, एक समाजसेवक, एक बरो राजकारणी, बरी नीतिमत्ता आशिल्लो, नीतिमूल्य आशिल्लो एक म्हजो मित्र आयज ह्या जगांतल्यान ना जाल्लो आसा. ताच्या फॅमिलीच्या, कुटुंबाच्या, ताच्या कार्यकर्त्यांच्या दुखान भितर आमी सामील आसा.
भायल्या आयडीन सद्याक आमी आसा जे केतन भाटीकर काँग्रेस लिडर त्यांचो आयज देहांत जाला आनी सद्या आमी तेंच्या घरा कडेन तुमकां विजुअल्स दाखयता. तुमी हांगासर पळोवपाक शकता एक व्हड्या संख्येन म्हणटा तशे लोक हांगासर जमलेले आसात. थोड्याच वेळान तेंची हांगासून जी कूड आसा ती हांगासून घेवन ते कला मंदिर फोंडा हांगासर घेवन वयतले. थंय त्या जाग्यार जे सपोर्टर्स कोण आसा तांकां सगळ्यांक अंतीम दर्शन घेवपाक मेळटलें. ते माडाचो नाल एका स्कूटर ड्रायव्हराचेर तकलेर पडले वयले नाल बोट आर गोईंग जोडपा जाय न्हू सगळे आया हे वीस तुमी पळयता केतन भाटीकर हांच्या घरा कडले जे जाग्यार लोक व्हडा संख्येन हांगासर जमिल्ले आसा. थोड्याच वेळान तेंची जी हे आसा तेंची कूड जी आसा ती हांगासून कला मंदिर फोंडा हांगासर घेवन वयतले. तेच्या पयलीं हांगासर लोक तेंच्या घरा कडेन जमिल्ले आसा आनी फॅमिलीन अशें आव्हान केलां की लोकांनी कॉपरेट करचें. बट तरी हांगासर लोक मोठ्या संख्येन आमकां हांगासर दिश्टी पडटा. व्हिडिओ हांगासर खूब अशी गर्दी केल्ली आसा त्या खातीर मातशें तांकां तर तुम्ही हे दृश्य फाटल्या पळोवंक शकता. हे विज्युअल हे सगळे केतन भाटीकराक लास्ट टाइम पळोवपाक आयिल्ले आसा. तेंच्या घरा भायर जमिल्ली ही गर्दी तुम्ही हे पळोवन ही गर्दी क्राउड पळोवन तुम्ही समजूंक शकता की केतन भाटीकर हो व्यक्तित्व कशें आशिल्लो. हो आमदार सुद्दां नाशिल्लो, मंत्री बी काय नाशिल्लो, तरी तो सगळ्या लोकां वांगडा मेळनाशिल्लो. तांचें कितें काम आशिल्लें जाल्यार तो गरजेक पावतालो. मेन थिंग हेल्थ, हॉस्पिटल असल्या सर्विसांक तो लोकां मेरेन पावतालो. हे क्राउड जे फाटीच्या घरा भायर पळयता आमी, हे क्राउड दनपारच्यान तेजे तशे क्राउड चालूच आहा. थोडे लोक भितर आहा, थोडे लोक गर्दी जाले. आता तेंचे पार्थीव शरीर घेवन राजीव कला मंदिर हांगसर वतले. थंयसर लोकांक तेंच्यांनी फॅमिलीन अपील केल्लें आसा की लोकांक पळोवपा आहा ते सगळे राजीव कला मंदिर जे आसा थंयसर दवरतले, थंयसर येवचे आनी पळोवचे. तेजे उपरांत मागीर जे अंतिम संस्कार आहा ते मागीर जातले. पूण सद्याक हे क्राउड लोक येता वता हे फक्त हांगा रावूंक ना. चालू आहा लोक वेगवेगळे पक्षाचे लिडर्स, तशेंच आमी पयले कार्लोस काँग्रेसीचे येयल्ले, आम आदमी पार्टीचे, बीजेपीचे मुख्यमंत्री सुद्दां येवन भेट दिवन गेले. सुभाष फळदेसाई, गोविंद गावडे, दिगंबर कामत अशे खुबशे लिडर्स येवन मेळून गेले वेगवेगळ्या पार्टीचे. हे पळोवन
हे गमन येता की डॉक्टर केतन भाटीकर हे फक्त MGPचे किंवा त्याच्या उपरांत काँग्रेसीचे नाशिल्ले, हे आशिल्ले फोंड्याचे लिडर. हे जे लोकल आहा फोंड्याकार ते फोंड्याचो नेक्स्ट आमदार म्हणून डॉक्टर केतन भाटीकर हांकां पळयताले, पण दुर्दैवान ते आयज हेंचे मदीं ना. त्या खातीर फोंड्याकार वेगवेगळे भाशे गोंयकार सगळे त्यांचे लास्ट टायम एक दर्शन घेवपाक म्हणून आयिल्ले आसा. तुमी हे पळोवंक शकता फाटल्यान की तेंचे जे पार्थीव शरीर आहा हे हेजेर व्हरतले आनी लोकांक पळोवपा खातीर कला मंदिरा भायर सरले. काही वेळा भितर त्यांचे घरांतल्यान त्यांचे पार्थीव शरीर भायर काडटले आनी सांगू शकता एक 6:30-6 मेरेन अंतिम संस्कार जावूं शकता. सांगू शकना कित्याक म्हणजे लोकांची जी गर्दी आसा येवपाचे वयपाचे आनी आपले दुःख ते व्यक्त करता, तेंच्या फॅमिलीक ताकद मेळच्यो म्हणून सगळे सांगता ते आमी सगळे तुमच्या मुखार घेवन आयिल्ले आसा. आतां जे कितें जातले हांगसर ते सगळे तुमच्या मुखार घेवन येतले. What you would like to say on Ketan Bhatikar? Actually, I was shocked when I came to know about his death. First, I was not sure whether somebody was playing a prank by sending us the message, but it turned out it was true. It is sad not just for people and citizens and residents of Ponda, but entire Goa. Dr. Ketan Bhatikar was known to be very humble, very helpful. Even not being a politician, he reached out to a lot of people, especially during COVID time, and even went to Ayodhya and helped a lot of people. And he was a candidate, he was a sure winner. And I was looking forward to seeing him come and join us in the assembly. And it would have been a pleasure to have had him. It's sad that we lost such a young person, a young, energetic leader in Honda and a visionary for Goa. डॉक्टर केतन भाटीकर जो ज्या पद्दतीन देहांत जाला खूब वायट दिसलें की इतक्या यंग एजीचेर तो ह्या संवसाराक अंतरलो. ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत खूब सहभागी आसा. बरो दोतोर बाय प्रोफेशन फिजिओथेरपिस्ट, लोकांचे कामां करपी, सगळीं लोकां खातीर पावपी खूब बरो भुरगो. तसो पॉलिटिकली जरी वेगळ्या पक्षांत आसलो तरी व्हेरी गूड फ्रेंड ऑफ मायन. लोकां खातीर बरी कामां करतलो. हें जावपाक जायनाशिल्लें. ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा. इतकेंच. सर आयज केतन भाटीकर आमच्या वतीन कितें सांगता? डॉक्टर केतन भाटीकर आज ह्या संवसारांतल्यान अंतरलेलो आसा. एक खडेगाज सामाजीक कार्यकर्तो, फोंडेचो एक राजकीय फुडारी. ताणीन जे काम केल्लें आशिल्लें आनी खास करून कोवीड वेळाचेर, इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल डिफरन्सीस, तें खरोखरूच वाखाणण्याजोगें आशिल्लें. केदी रात्री अपरात्री आपूण स्वता फुडें वचून लोकांक आधार देणारो, मदत करणारो हो असो एक केतन. पूण अकस्मात एक काळाचो धालो आज आयलो. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या वेळाचेर की केतन बाबाचें काम जें आसा, क्रिटिसिजम आनी खास करून फोंडा मतदारसंघ ह्या वेळाचेर आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयताले की जो दुसरो जो आसा कशें प्रेशर येवन काम करून घेवपाची ती क्वॉलिटी ताजे भितर आशिल्ली. लिडर जेजे फाटल्यान यूथ आज आशिल्ले आनी बरेचशे यूथ ताका फॉलो करताले हेंय आमकां खबर आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या घडयेक की ताणें जें काम जें केल्लें आशिल्लें तें कोंकणी न बरपा सारकें आसा. तसो तसो केतन भाटीकर तसो तयार जावपाक तसो शकना, कारण प्रत्येक मनीस वेगळो आसता. अशा समयाचेर ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पळोवपा खातीर देवान बरे तरेचे दिवचे. आनी ताच्या अवती जे सगळे ताजे मित्र मंडळी आशिल्ले प्रत्येकाची प्रतिक्रिया हांव पळयतालो. ताणें तांकां खूब मानिल्लो आशिल्लो आनी ह्या एनवायरमेंटान तांकांय हे सगळे प्रचंड सांबाळचे अशें हांव मागतां. आनी केतन बाब भाटीकर ताच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव देवाक
सर केतन भाटीकर जो आमच्या मदीं कितें म्हणूंक सोदतात? केतन भाटीकर हो म्हजो एक बऱ्यांतलो बरो मित्र आशिल्लो, बरो समाजसेवक आशिल्लो, सगळ्या लोकांक आदार करपी, सगळ्या लोकांक जाय तेन्ना उलो मारल्यार पावपी. म्हजे बरोबरी ताणें खुबशें काम केलां वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आनी ताणें केन्नाय आपयलें जाल्यार हांव येतालों आनी मडगांव आयलें जाल्यार म्हाका मेळ्ळें शिवाय तो वचना आशिल्लो. ताजें कॉन्ट्रिब्युशन समाजाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशें आसा. एक बरो समाजसेवक वी हॅव लॉस्ट आनी ताज्या घरचे सगळे मंडळीक हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन मागता आनी ताज्या आत्म्याक शांती मेळची प्रोटोकॉल मागीर करता पयलो वाल्मिकी तूं सांग मरे जाणटी दिसना मिडिया कित्याक जाय मिडिया कित्याक जाय बाय नाका चिडटा म्हणा ती जाणटी दिसची पडना हे दुखलता ते दुखलता करता मीडियाची गरज कितें आसा मीडिया चार पांच लोक हांगा चिड्डता आनी येतून हांगा हे करता आणि भितर सोडनाका मरे आता आणि कट करतात थोडेकर जे पॉलिटिक्स तुमच्यान जशें केल्ले आसात कितें म्हणटात आयज तो मदीं पॉलिटिक्साचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना कितें सांगूंक सोदतात? खूब केतन भाटेकराचें निधन जालें खूब वायट दिसलें
की त्याने खूप सोशल वर्क केले कोविड टायमार असून लोकांची खूप मदत तो करतालो. एक सेल्फलेस वर्क ते चालू आशिल्ले आणि सकाळी त्याला आयकलें तेन्ना खूप वायट दिसलें आणि हांव देवा कडेन मागता की हे दूख सहन करपाक तेजी फॅमिलीक शक्ती दिवची आणि ताका आत्म्याक देवान शांती दिवची ते सांगता. कितें म्हणटा आता आयज ढवळीकर आमच्या बरोबर ना. डॉक्टर केतन भाटीकर हांचो दुर्दैवी अंत जाल्लो. एक संघर्शाचो अंत जाल्लो आसा. कारण प्रत्येक वेळार सगळे बिजयाक ताका उलखावणी दीत शेवटाक अत्यंत एक लोकांक पावपी संवेदनशील आणि आत्मीयतेन लोकांच्या सुखदुखान भितर सामील जावपी एक राजकारणी समाजकारणी एक दोतोर सगळ्या स्तरांचेर एक क्रीडापटू एक शैक्षणीक स्तराचेर काम करपी एक व्यक्तिमत्व गोंयच्यान आयज कमी जालें. म्हाका दिसता एक केतन भाटीकर म्हजो आनी ताचो परिचय खूब काळा पासून आशिल्लो आनी प्रत्येक ज्या कार्यां भितर समाजकार्यां भितर म्हाका सदांच साथ दिवपी. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टान भितर म्हाका दिसता म्हत्वाचें जें स्पोर्ट्साचें काम आशिल्लें आमी ताका स्पोर्ट्स डायरेक्टर केल्लो आनी तातूंतल्यान एक येदे व्हडले आमच्या व्हीलचॅर क्रिकेट ब्लायंड क्रिकेट ह्या सगळ्या सर्तींनी ताणें आमकां स्वताच्या हिम्मतीचेर एक 5 पयशे घेनासतना संघटनेचे किंवा सरकाराचे 5 पयशे घेनासतना येदे व्हडले फेस्टिवल ताणें घडोवन हाडले आनी केन्नाच पयशांची मागणी केले ना अशें एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व. ताचेर आरोप कितले जाले आसतले पूण आयज एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व एक समाजसेवक एक बरो राजकारणी बरी नीतिमत्ता आशिल्लो नीतिमूल्य आशिल्लो एक म्हजो मित्र आयज ह्या जगांतल्यान ना जाल्लो आसा. ताच्या फॅमिलीच्या कुटुंबाच्या ताच्या कार्यकर्त्यांच्या दुखान भितर आमी सामील आसा. What you would like to say on Ketan Bhatikar? Actually, I was shocked when I came to know about his death. First, I was not sure whether somebody was playing a prank by sending us the message, but it turned out it was true. It is sad not just for people and citizens and residents of Ponda, but entire Goa. Dr. Ketan Bhatikar was known to be very humble, very helpful. Even not being a politician, he reached out to a lot of people, especially during COVID time, and even went to Ayodhya and helped a lot of people. And he was a candidate, he was a sure winner, and I was looking forward to seeing him come and join us in the assembly, and it would have been a pleasure to have had him. It's sad that we lost such a young person, a young, energetic leader in Ponda and a visionary for Goa. प्लीज Hi, Arun. प्लीज
काय अरेंज केलं. और ये आकस्मिक इतनी कम उम्र में जो उनका निधन हुआ, ये गोवा के लिए और गोवा के लोगों के लिए बहुत बड़ा धक्का है. मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे और उनके सभी चाहने वालों को ये शोक बर्दाश्त करने की शक्ति दे. और ये आकस्मिक इतनी कम उम्र में जो उनका निधन हुआ, ये गोवा के लिए और गोवा के लोगों के लिए बहुत बड़ा धक्का है. मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे और उनके सभी चाहने वालों को ये शोक बर्दाश्त करने की शक्ति दे. और ये आकस्मिक इतनी कम उम्र में जो उनका निधन हुआ, ये गोवा के लिए और गोवा के लोगों के लिए बहुत बड़ा धक्का है. मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे और उनके सभी चाहने वालों को ये शोक बर्दाश्त करने की शक्ति दे. डॉक्टर केतन भाटेकर जो ज्या पद्दतीन देहांत जाला खूब वायट दिसलें की इतक्या यंग एजीचेर तो ह्या संवसाराक अंतरलो. ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा. बरो दोतोर बाय प्रोफेशन फिजिओथेरपिस्ट लोकांचे कामां करपी सगळीं लोकां खातीर पावपी खूब बरो भुरगो. तसो पॉलिटिकली जरी वेगळ्या पक्षांत आसलो जाल्यार ही व्हेरी गूड फ्रेंड ऑफ मायन. लोकां खातीर बरी कामां करतलो. तें जावपाक जायनाशिल्लें. ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा. इतकेंच. सर आयज केतन भाटेकर आमच्या वतीन कितें सांगता. डॉक्टर केतन भाटेकर आज ह्या संवसारांतल्यान अंतरलेलो आसा. एक खडेगाज सामाजीक कार्यकर्तो, फोंडेचो एक राजकीय फुडारी. ताणीन जें काम केल्लें आशिल्लें आनी खास करून कोवीड वेळाचेर, इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल डिफरन्सीस, तें खरोखरूच वाखाणण्याक आशिल्लें. केदी रात्री अपरात्री आपूण स्वता फुडें वचून लोकांक आधार देणारो, मदत करणारो हो असो एक केतन. पूण अकस्मात एक काळाचो धालो आज आयलो. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या वेळाचेर की केतन बाबाचें काम जें आसा क्रिटिसिजम आनी खास करून फोंडा मतदारसंघ ज्या वेळाचेर आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयताले की जो दुसरो जो आसा कशें प्रेशर येवन काम करून घेवपाची ती क्वॉलिटी ताजे भितर आशिल्ली. लिडर जेजे फाटल्यान यूथ आज आशिल्ले आनी बरेचशे यूथ ताका फॉलो करताले हेंवूय आमकां खबर आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या घडयेक की ताणीन जें काम जें केल्लें आशिल्लें तें तोखूय न भरता सारकें आसा. असो तसो केतन भाटेकर तसो तयार जावपाक तसो शकना, कारण प्रत्येक मनीस वेगळो आसता. अशा समयाचेर ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पेलपा खातीर देवान बरें करचें दिवचें. आनी ताचे अवती जे सगळे ताजे मित्र मंडळी आशिल्ले प्रत्येकाची प्रतिक्रिया हांव पळयतालो. ताणें तांकां खूब मानिल्लो आशिल्लो आनी ह्या निमतान तांकांय सगळे सांबाळचें अशें हांव मागतां. आनी केतन बाब भाटेकर ताच्या आत्म्याक चिराशांती लावची इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव देवाक. सर केतन भाटेकर जो आमच्या मदीं कितें म्हणूंक सोदता. केतन भाटेकर हो म्हजो एक बऱ्यांतलो बरो मित्र आशिल्लो. बरो समाजसेवक आशिल्लो. सगळ्या लोकांक आदार करपी, सगळ्या लोकांक जाय तेन्ना उलो मारल्यार पावपी. म्हजे बरोबरी ताणें खुबशें काम केलां वेगवेगळ्या क्षेत्रांत. आनी ताणें केन्नाय आपयलें जाल्यार हांव येतालो आनी मडगांव आयलें जाल्यार म्हाका मेळ्ळें शिवाय तो वचना आशिल्लो. ताजें कॉन्ट्रिब्युशन समाजाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशें आसा. एक बरो समाजसेवक वी हॅव लॉस्ट. आनी ताज्या घरचे सगळे मंडळीक हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन मागता आनी ताच्या आत्म्याक शांती मेळची. थोडेकर जे पॉलिटिक्स तुमचे अंदाज केल्ले आसात कितें म्हणटात आयज तो मदीं. पॉलिटिक्साचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना. कितें सांगूंक सोदतात. खूब केतन भाटेकर जे
निधन जालें खूब वायट दिसलें की तेणे खूब सोशल वर्क केलें कोवीड टायमार आसूं लोकांची खूब मदत तो करतालो एक सेल्फलेस वर्क तेणे चालू आशिल्लें आनी सकाळीं जेन्ना आयकलें तेन्ना खूब वायट दिसलें आनी हांव देवा कडेन मागता की हें दूख सहन करपाक तेजी फॅमिलीक शक्ती दिवची आनी ताका आत्म्याक देवान शांती दिवची तें सांगता. कितें म्हणटा आयज ढवळीकर आमच्या बरोबर ना. डॉक्टर केतन भाटीकर हांचो दुर्दैवी अंत जाल्लो एक संघर्शाचो अंत जाल्लो आसा कारण प्रत्येक वेळार सगळे विजयाक ताका उलथावणी दीत शेवटाक अत्यंत एक लोकांक पावपी संवेदनशील आनी आत्मीयतेन लोकांच्या सुखदुखान भितर सामील जावपी एक राजकारणी समाजकारणी एक दोतोर सगळ्या स्तरांचेर एक क्रीडापटू एक शैक्षणीक स्तराचेर काम करपी एक व्यक्तिमत्व गोंयच्यान आयज कमी जालें. म्हाका दिसता एक केतन भाटीकर म्हजो आनी ताचो परिचय खूब काळा पासून आशिल्लो आनी प्रत्येक ज्या कार्यां भितर समाजकार्यां भितर म्हाका सदांच साथ दिवपी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टान भितर म्हाका दिसता म्हत्वाचें जें स्पोर्ट्साचें काम आशिल्लें आमी ताका स्पोर्ट्स डायरेक्टर केल्लो आनी तातूंतल्यान एक येदें व्हडलें आमच्या व्हीलचॅर क्रिकेट ब्लायंड क्रिकेट ह्या सगळ्या सर्तींनी ताणें आमकां स्वताच्या हिम्मतीचेर एक 5 पयशे घेनासतना संघटनेचे किंवा सरकाराचे 5 पयशे घेनासतना येदे व्हडले फेस्टिवल ताणें घडोवन हाडले आनी केन्नाच पयशांची मागणी केले ना अशें एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व ताचेर आरोप कितले जाले आसतले पूण आयज एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व एक समाजसेवक एक बरो राजकारणी बरी नीतिमत्ता आशिल्लो नीतिमूल्य आशिल्लो एक म्हजो मित्र आयज ह्या जगांतल्यान ना जाल्लो आसा. ताच्या फॅमिलीच्या कुटुंबाच्या ताच्या कार्यकर्त्यांच्या दुखान भितर आमी सामील आसा. What you would like to say on Ketan Bhatikar? Actually, I was shocked when I came to know about his death. First, I was not sure whether somebody was playing a prank by sending us the message, but it turned out it was true. It is sad not just for people and citizens and residents of Ponda, but entire Goa. Dr. Ketan Bhatikar was known to be very humble, very helpful. Even not being a politician, he reached out to a lot of people, especially during COVID time, and even went to Ayodhya and helped a lot of people. And he was a candidate, he was a sure winner, and I was looking forward to seeing him come and join us in the assembly, and it would have been a pleasure to have had him. It's sad that we lost such a young person, a young, energetic leader in Ponda and a visionary for Goa. I was in utter shock. I thought maybe it's a prank that is fake, but then we called up some of our friends in Ponda. त्याच्या भावाक फोन ट्राय केलो पूण भाव तेजो चड फोन येता म्हणून ताका तो उलोवंक शकना अँड म्हाका आजुनूय आय एम नॉट एबल टू डायजेस्ट दीस कित्याक 3-4 days बॅक ओन्ली आय स्पोक टू हिम अँड आमी ते इनाफ इज इनाफाची मिटींग दिसवाडी करताले म्हणून ताका एक पोस्टर धाडलो तो पोस्टर धाडून तो म्हाका म्हणूंक लागलो इनाफ इज इनाफ पयली मिटींग पळय जाल्ली ती हिंगा पोंडा ती आमची मातशी हश म्हणजे गाय गडबडान जाल्ली परतून आनी एक मिटींग घेवया आनी पावस चालू जावच्या आदी एक मिटींग घेवया म्हणून आमी उलयले सो इट इज अनबिलिवेबल आय एम ऑल्सो व्हेरी सस्पिशियस की हे कशें जालें तें तो सारको म्हणजे फिट मनीस सारको he's a very careful person and he's very alert, very careful. So, something like this, as silly as this happening to him is unbelievable and extremely shocking and extremely saddening. Saddening why? Because Ketana ahole munis amka amche assembly जाय. Ketana ahole politicians amka या गोंयच्या स्टेटान जाय आनी ahole munis मेवपी एकदम कठीण आमकां. It's very rare to find people like Ketan who has helped thousands of people. बेश्टो तो पॉलिटिशियन म्हणून जावंक ना तेणें काम केलां लोकांची हेल्प केला केन्नाय ताका रातचो फोन करीत जाल्यार दिसाचो फोन करून कितेंय ताका विचारलें आमी म्हाका एक फावट उगडास आहा आमी बेश्टे पोंडा भोंवंक गेल्ले एंड वी वर क्लोज टू हिज ऑफिस एंड आर कार गॉट पंक्चर्ड बेश्टे ताका आमी मेसेज केल्ले आमी खुशी केल्या पंक्चर घालून ही केम ही हेल्प अस फायंड अ पंक्चरवाला तेजे वळखीचे म्हणजे सो ही इज अ पर्सन हू गोज आउट ऑफ हिज वे टू हेल्प पीपल
and this is extremely sad. And we are just going to pray for his family that they are strong in this part. And we'll pray that, like, you know, such leaders, God gives us more for the state of Goa and for everyone, and it's extremely shocking. Thank you. शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज रात्री मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटिका हे यांचे आकस्मिक निधन रातचे खंय तरी सरप थांबून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एव्हरी वन आणि वी कांट एक्सप्रेस एनीथींग ऑन दॅट बिकॉज धपक्या एक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना, लोकां खातीर झगतालो. कोण हॉस्पिटलार व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा, लोकां खातीर झगतालो. आनी समाज आनी मेडिकल हातूंत तर ते लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां आनी त्या खातीर ताचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो, राजकारणाक येवपाक आमची साथ घेवन आयला आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो. आनी तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोटें स्वप्न आशिल्लें. हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. तें आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनाक मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळें आमी करतले म्हणून. ह्या निवडणुकी परस तें पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की तेच्या दुखांत आमी सहभागी आसाच. तेच्या आत्म्याक शांती लाभो. कुटुंबाकूय आमची जाता तो पर्यंत धीर दिवपाक जाय. हें सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. Absolutely shocking to hear the news of आमचो बरो मित्र डॉक्टर केतन भाटीकर. बरो फिजिओ आसतना कमिंग इन टू पॉलिटिकल लायफ एट अ यंग एज आनी समाज सेवा ताका मनांतल्यान आवड. खुबदां तो बारीक बारीक कामां घेवन उलोवप आनी सांगप ते आपले बारीक मनशाय जावपूच जाय. त्या तरेन कळटालें की हाव ही इज कनेक्टेड टू द पीपल एंड वॉट ही एक्सपेक्ट्स दॅट शूड बी डन फॉर द पीपल. एंड अशी दुर्दैवी सकाळी फुडें जी खबर आयली तातूंत एकदां पटना की केतन आमच्या बरोबर ना म्हणून. आय प्रे टू द गॉड की ताका एक बरें मे सोल रेस्ट इन पीस. पूण एक युवा नेता जाणें सगळ्यांचे आपले कितें म्हणटा ते हे अर्न दॅट लव फ्रॉम एवरीबडी, फ्रॉम एवरी सोसायटी, एवरी पार्ट ऑफ द सोसायटी ऑफ द पीपल, नॉट ओन्ली पोंडा बट अदर एरियाज ऑल्सो. ताज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें देवा कडेन मागता. आनी आय थिंक वी हॅव लॉस्ट अ गुड सोल एज फार एज गोवा इज कन्सर्न. आनी आज ते न्यूज मेळटकर एकदम उतराय भायर सरना की अशें दुर्दैवी घटना जावप आनी एकदम आमचे बरोबर आशिल्लो खेळिल्लो मनीस राजकारण येता, राजकारण वता. मनीस आशिल्लो खेळिल्लो बरोबर आसता एकदम ना जाता हातूंत खूब वायट दिसता. कितें म्हणटा आयज केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना. म्हणजे शब्द ना असो वन ऑफ द शॉकिंग न्यूज आज, ट्रॅजिक न्यूज. अशी व्यक्ती जी गोंयच्या राजकारणान खऱ्या अर्थान जाय आशिल्ली. अनफॉर्च्युनेटली वी हॅव लॉस्ट इट. Absolutely shocking to hear the news of आमचो बरो मित्र डॉक्टर केतन भाटीकर. बरो फिजिओ आसतना कमिंग इन टू पॉलिटिकल लायफ एट अ यंग एज आनी समाज सेवा ताका मनांतल्यान आवड. खुबदां तो बारीक बारीक कामां घेवन उलोवप आनी सांगप ते आपले बारीक मनशाय जावपूच जाय. त्या तरेन कळटालें की हाव ही इज कनेक्टेड टू द पीपल एंड वॉट ही एक्सपेक्ट्स दॅट शूड बी डन फॉर द पीपल. एंड अशी दुर्दैवी सकाळी फुडें जी खबर आयली तातूंत एकदां पटना की केतन आमच्या बरोबर ना म्हणून. आय प्रे टू द गॉड की ताका एक बरें मे सोल रेस्ट इन पीस. पूण एक युवा नेता जाणें सगळ्यांचे आपले कितें म्हणटा ते हे
earned that love from everybody, from every society, every part of the society of the people, not only Ponda but other areas also. ताज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें देवा कडेन मागता. आनी आय थिंक वी हॅव लॉस्ट अ गुड सोल एज फार एज गोवा इज कन्सर्न. आनी आज ते न्यूज मेळटकर एकदम उतराय भायर सरना की अशें दुर्दैवी घटना जावप आनी एकदम आमचे वर आशिल्लो खेळिल्लो मनीस राजकारण येता राजकारण वता, मनीस आशिल्लो खेळिल्लो बरोबर आसता एकदम ना जाता, तातूंत खूब वायट दिसता. कितें म्हणटा आयज केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना. म्हणजे शब्दन असो वन ऑफ द शॉकिंग न्यूज आज, ट्रॅजिक न्यूज. अशी व्यक्ती जी गोंयच्या राजकारणान खऱ्या अर्थान जाय आशिल्ली, अनफॉर्च्युनेटली वी हॅव लॉस्ट इट. थँक्यू. और ये आकस्मिक इतनी कम उम्र में जो उनका निधन हुआ, ये गोवा के लिए और गोवा के लोगों के लिए बहुत बड़ा धक्का है. मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे और उनके सभी चाहने वालों को ये शोक बर्दाश्त करने की शक्ति दे. सकाळी ही गोष्ट आमच्या कानार पडली की डॉक्टर केतन भाटेकर हो आमकां सोडून गेलो. खरें म्हणचे जाल्यार अत्यंत वायट दिसलें, कारण हांव पळयता की ज्या वेळार गेल्या बाय इलेक्शनाक केतन भाटेकर हो काँग्रेसचो उमेदवार आसलो आनी ताच्या प्रचाराक म्हाका दिसता हांव जवळ जवळ 17-18 दीस सातत्यान ताचे बरोबर आसलो. पण म्हाका त्या वेळार एक ताका लागच्यान पळोवपाची संदी मेळ्ळी आनी त्या 17 ते 18 दिसान म्हजें आनी ताचें एक वेगळें नातें जालें. आनी हांवें पळयलें की ज्या वेळार ह्या मतदारसंघात ताका लोकांचो प्रतिसाद मेळटालो, तितून पळोवपाक मेळ्ळें की तो ग्राउंडेड कनेक्ट आसलेलो व्यक्ती. म्हणजे ताका तो ज्या पद्दतीचें काम करतलो ह्या मतदारसंघात, एक झोपून तेणी दिल्ले लोकां खातीर, समर्पीत भावनेन तो लोकां खातीर काम करतालो. आनी 24/7 365 डेज एवेलेबल आसतालो डॉक्टर केतन भाटेकर. कदाचित म्हाका दिसता सामाजीक आनी राजकीय क्षेत्रांत खूब व्यक्ती काम करता, पूण अशें झोकून दिवन म्हणजे सर्वस्व आपले मतदारसंघातल्या मतदारांक दिवप हें म्हाका दिसता खूब कमी लोकां मदीं पळोवपाक मेळटा. आनी तातूंतलो हो डॉक्टर केतन भाटेकर. सो म्हाका दिसता ह्या फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान, कारण लोकांची केतन भाटेकरा कडेन बाबतींत खुबशी आशा अपेक्षा आसली आनी लोकां मदीं तेजे कडेन आसलेले लोकांचे मदीं तेजो आसलेलो एक संबंद तो इतको जवळचो आसलो की, कारण आमी बाय इलेक्शनाक जे पळोवपाक मेळ्ळें, कारण साहजीक इलेक्शनाक सत्तेच्या विरोधान कोण वचना, खूब फाटीं सरता. पण केतन भाटेकरा बरोबर ठामपणे तेजे कार्यकर्ते उबे रावले. म्हणजे तेजे आनी कार्यकर्त्यां मदीं एक नातें आसलें, म्हणूनच तें शक्य जालें. नाजाल्यार अदरवायज शक्तीच्या विरोधान वचपाक खूब जाण दचकता. पूण तें म्हाका दिसता केतन भाटेकराच्या बाबतींत आसलें आनी म्हणूनच तो एक लोकनेता. म्हाका दिसता फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान जरी जालें तरी म्हाका दिसता गोंयच्या खातीर एक राजकीय क्षेत्रान आनी सामाजीक क्षेत्रांनी मोठें नुकसान अशें हांव मानतां. ताका तेज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव देवा कडेन मागतां आनी तेज्या कुटुंबाक शक्ती दिवची अशें देवा कडेन. आज ही खूप दुःखद घटना झाली. आमचं माझं मित्र केतन भाटेकर, व्हेरी अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट. Goa truly lost a son of the soil. It is not just a loss for Bonekar, not just a loss for Congress family, a loss for entire Goa. त्यांनी इलेक्शनात सुद्धा वावरले. घराघरांनी भोंवताना लोक आमकां त्यांचे स्टोरी सांगताले, कसो तो त्यांच्या खातीर वावुरलो, कसो रातचो सुद्धा तो पावतालो, खंयच्या टायमार पावतालो. आज सुद्धा तुम्ही जर पळयलें, हांव सुद्धा पळय दर्शन घेवपाक गेल्लो, आमी सुद्धा भावनेन बुजला. इतले लोक, इतली गर्दी. दिस इज ओन्ली बिकॉज आनी तो अजून आमदारी जावं नाशिल्लो, फुडें जाता आशिल्लो. बट हे दीस लव फॉर हिम टू दीस पब्लीक हे आज दिसून आयल्यान वी विल मिस द सन ऑफ अस ऑल. वी विल ट्रुली मिस केतन भाटेकर. एब्सोल्युटली शॉकिंग टू हियर द न्यूज ऑफ आमचो बरो मित्र डॉक्टर केतन भाटेकर. बरो फिजिओ आसतना कमिंग इन टू पॉलिटिकल लायफ एट अ यंग एज आनी समाजसेवा ताका मनांतल्यान आवड. खुबदां तो बारीक बारीक कामां घेवन उलोवप आनी सांगप ते आपले बारीक मनशाक जावपूच जाय. त्या
मेरेन कळटालें हाव ही इज कनेक्टेड टू द पीपल एंड वॉट ही एक्सपेक्ट्स दॅट शूड बी डन फॉर द पीपल. एंड अशी दुर्दैवी सकाळी फुडें जी खबर आयली तातूंत एकदां पटना की केतन आमचे वांगडा ना म्हणून. आय प्रे टू द गॉड की ताका एक बरें मे सोल रेस्ट इन पीस. पूण एक युवा नेता जाणें सगळ्यांचे आपले कितें म्हणटा ते हे अर्न दॅट लव फ्रॉम एवरीबडी, फ्रॉम एवरी सोसायटी, एवरी पार्ट ऑफ द सोसायटी ऑफ द पीपल, नॉट ओन्ली पोंडा बट अदर एरियाज ऑल्सो. ताज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें देवा कडेन मागता. आनी आय थिंक वी हॅव लॉस्ट अ गुड सोल एज फार एज गोवा इज कन्सर्न. आनी आज ते न्यूज मेळटकर एकदम उतराय भायर सरना की अशें दुर्दैवी घटना जावप आनी एकदम आमचे वर आशिल्लो खेळिल्लो मनीस राजकारण येता राजकारण वता, मनीस आशिल्लो खेळिल्लो बरोबर आसता एकदम ना जाता, तातूंत खूब वायट दिसता. और ये आकस्मिक इतनी कम उम्र में जो उनका निधन हुआ, ये गोवा के लिए और गोवा के लोगों के लिए बहुत बड़ा धक्का है. मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे और उनके सभी चाहने वालों को ये शोक बर्दाश्त करने की शक्ति दे. कितें म्हणटा आयज केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना. म्हणजे शब्द ना असो वन ऑफ द शॉकिंग न्यूज आज, ट्रॅजिक न्यूज. अशी व्यक्ती जी गोंयच्या राजकारणान खऱ्या अर्थान जाय आशिल्ली, अनफॉर्च्युनेटली वी हॅव लॉस्ट इट. सकाळी ही गोष्ट आमच्या कानार पडली की डॉक्टर केतन भाटेकर हो आमकां सोडून गेलो. खरें म्हणचे जाल्यार अत्यंत वायट दिसलें, कारण हांव पळयता की ज्या वेळार गेल्या बाय इलेक्शनाक केतन भाटेकर हो काँग्रेसचो उमेदवार आसलो आनी तेच्या प्रचाराक म्हाका दिसता हांव जवळ जवळ 17-18 दीस सातत्यान तेजे बरोबर आसलो. पण म्हाका त्या वेळार एक ताका लागच्यान पळोवपाची संदी मेळ्ळी आनी त्या 17 ते 18 दिसान म्हजें आनी तेजें एक वेगळें नातें जालें. आनी हांवें पळयलें की ज्या वेळार ह्या मतदारसंघात ताका लोकांचो प्रतिसाद मेळटालो तितून पळोवपाक मेळ्ळें की तो ग्रावंडेड कनेक्ट आसलेलो व्यक्ती. म्हणजे ताका तो ज्या पद्दतीचें काम करतलो ह्या मतदारसंघात, एक झोपून तेणी दिल्ले लोकां खातीर, समर्पीत भावनेन तो लोकां खातीर काम करतालो. आनी 24/7 365 डेज एवेलेबल आसतालो डॉक्टर केतन भाटेकर. कदाचित म्हाका दिसता सामाजीक आनी राजकीय क्षेत्रांत खूब व्यक्ती काम करता, पूण अशें झोपून दिवन म्हणजे सर्वस्व आपले मतदारसंघातल्या मतदारांक दिवप हें म्हाका दिसता खूब कमी लोकां मदीं पळोवपाक मेळटा. आनी तातूंतलो हो डॉक्टर केतन भाटेकर. सो म्हाका दिसता ह्या फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान, कारण लोकांची केतन भाटेकारा बाबतींत खुबशी आशा अपेक्षा आसली आनी लोकां मदीं तेजे कडेन आसलेले लोकांचे मदीं तेजो आसलेलो एक संबंद तो इतको जवळचो आसलो की कारण आमी बाय इलेक्शनाक जे पळोवपाक मेळ्ळें, कारण साहजीक इलेक्शनाक सत्तेच्या विरोधान कोण वचना, खूब फाटीं सरता. पूण केतन भाटेकरा बरोबर ठामपणे तेजे कार्यकर्ते उबे रावले. म्हणजे तेजे आनी कार्यकर्त्यां मदीं एक नातें आसलें म्हणूनच तें शक्य जालें. नाजाल्यार अदरवायज शक्तीच्या विरोधान सत्तेच्या विरोधान वचपाक खूब जाण दचकता. पूण तें म्हाका दिसता केतन भाटेकराच्या बाबतींत आसलें आनी म्हणूनच तो एक लोकनेता. म्हाका दिसता फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान जरी जालें तरी म्हाका दिसता गोंयच्या खातीर एक राजकीय क्षेत्रांत आनी सामाजीक क्षेत्रांनी मोठें नुकसान अशें हांव मानतां. ताका तेज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव देवा कडेन मागतां आनी तेज्या कुटुंबाक शक्ती दिवची अशें देवा कडेन. आज ही खूप दुःखद घटना झाली. आमचो माझो मित्र केतन भाटेकर, व्हेरी अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट. गोवा ट्रुली लॉस्ट a son of the soil. It is not just a loss for Ponekar, not just a loss for Congress family, but it's a loss for entire Goa. आणि त्याच्याबरोबर त्यांना इलेक्शनां सुद्धा वावरले. घराघरांनी भोंवताना लोक आमकां त्यांचे स्टोरी सांगताले कसो तो त्यांच्या खातीर वावुरलो, कसो रातचो सुद्धा तो पावतालो, खंयच्या टायमार पावतालो. आज सुद्धा तुम्ही जर पहिले हांव सुद्धा पळय दर्शन घेवपाक गेल्लो, आमी सुद्धा घामेन भिजला. इतले लोक, इतली गर्दी. दिस इज ओन्ली बिकॉज आनी तो अजून आमदारी जावं नाशिल्लो, फुडें जाता आशिल्लो. बट हे दीस लव फॉर हिम थ्रू दीस पब्लीक हे आज दिसून आयल्या. वी विल मिस द सन ऑफ अ सॉयल, वी ट्रुली मिस केतन भाटेकर. एब्सोल्यूट
absolutely shocking to hear the news of आमचो बरो मित्र डॉक्टर केतन भाटीकर बरो फिजिओ आसतना कमिंग इन टू पॉलिटिकल लायफ एट अ यंग एज आनी समाज सेवा ताका मनांतल्यान आवड खूबदां तो बारीक बारीक कामां घेवन उलोवप आनी सांगप की आपले बारीक मनशाय जावपूच जाय त्या तरेन कळटालें की हाव ही इज कनेक्टेड टू द पीपल एंड वॉट ही एक्सपेक्ट्स दॅट शूड बी डन फॉर द पीपल एंड अशी दुर्दैवी सकाळी फुडें जी खबर आयली तातूंत एकदां पटना की केतन आमच्या वांगडा ना म्हणून आय प्रे टू द गॉड की ताका एक बरें मे सोल रेस्ट इन पीस पूण एक युवा नेता जाणें सगळ्यांचे आपले कितें म्हणटा ते हे earned that love from everybody, from every society, every part of the society of the people, not only Ponda but other areas also. ताज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें देवा कडेन मागता आनी आय थिंक वी हॅव लॉस्ट अ गुड सोल एज फार एज गोवा इज कन्सर्न आनी आज ते न्यूज मेळटकर एकदम उतराय भायर सरना की अशें दुर्दैवी घटना जावप आनी एकदम आमचे वर आशिल्लो खेळिल्लो मनीस राजकारण येता राजकारण वता मनीस आशिल्लो खेळिल्लो बरोबर आसता एकदम ना जाता हातूंत खूब वायट दिसता और ये आकस्मिक इतनी कम उम्र में जो उनका निधन हुआ ये गोवा के लिए और गोवा के लोगों के लिए बहुत बड़ा धक्का है। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे और उनके सभी चाहने वालों को ये शोक बर्दाश्त करने की शक्ति कितें म्हणटा आयज केतन भाटीकर आमच्या मदीं ना म्हणजे शब्दन असो वन ऑफ द शॉकिंग न्यूज आज ट्रॅजिक न्यूज अशी व्यक्ती जी गोयच्या राजकारणान खऱ्या अर्थान जाय आशिल्ली अनफॉर्च्युनेटली वी हॅव लॉस्ट इट थँक्यू सकाळी ही गोष्ट आमच्या कानार पडली की डॉक्टर केतन भाटीकर जो ज्या पद्दतीन देहांत जाला खूब वायट दिसलें की इतक्या यंग एजीचेर तो ह्या संवसाराक अंतरलो ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा बरो दोतोर बाय प्रोफेशन फिजिओथेरपिस्ट लोकांचे कामां करपी सदोदीत लोकां खातीर पावपी खूब बरो भुरगो तसो पॉलिटिकली जरी वेगळ्या पक्षांत आसलो जाल्यार ही व्हेरी गूड फ्रेंड ऑफ मायंड लोकां खातीर बरी कामां करतलो हें जावपाक जायनाशिल्लें ताच्या फॅमिलीच्या दुखांत आमी सहभागी आसा इतकेंच सर आयज केतन भाटीकर आमच्या मदीं कितें सांगता डॉक्टर केतन भाटीकर आज ह्या संवसारांतल्यान अंतरलेलो आसा एक खडेगाज सामाजीक कार्यकर्तो फोंडेचो एक राजकीय फुडारी ताणीन जे काम केल्लें आशिल्लें आनी खास करून कोवीड वेळाचेर इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल डिफरन्सीस तें खरोखरूच वाखाणण्यात जाता आशिल्लें केदी रात्री अपरात्री आपूण स्वता फुडें वचून लोकांक आदार देणारो मदत करणारो हो असो एक केतन पूण अकस्मात एक काळाचो धालो आज आयलो हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या वेळाचेर की केतन बाबाचें काम जें आसा क्रिटिसिजम आनी खास करून फोंडा मतदारसंघ ह्या वेळाचेर आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयताले की जो दुसरो जो आसा कशी प्रेशर येवन काम करून घेवपाची ती क्वॉलिटी ताजे भितर आशिल्ली लिडर जेजे फाटल्यान यूथ आज आशिल्ले आनी बरेचशे यूथ ताका फॉलो करताले हेंवूय आमकां खबर आसा हांव इतलेंच म्हणटलो ह्या घडयेक की ताणीन जें काम जें केल्लें आशिल्लें तें पोतूय न भरता सारकें आसा असो तसो केतन भाटीकर तसो तयार जावपाक तसो शकना कारण प्रत्येक मनीस वेगळो आसता अशा समयाचेर ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पेलपा खातीर देवान बरें करचें दिवचें आनी ताजे अवती जे सगळे ताजे मित्र मंडळी आशिल्ले प्रत्येकाची प्रतिक्रिया हांव पळयतालो ताणें तांकां खूब मानिल्लो आशिल्लो आनी ह्या निमतान तांकांय हे सगळे सांबाळचें अशें हांव मागतां आनी केतन बाब भाटीकर ताच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची
इतलेंच ह्या वेळाचेर सर केतन भाटीकर जो आमच्या मदीं कितें म्हणूंक सोदता? केतन भाटीकर हो म्हजो एक घरांतलो बरो मित्र आशिल्लो, बरो समाजसेवक आशिल्लो, सगळ्या लोकांक आदार करपी, सगळ्या लोकांक जाय तेन्ना उलो मारल्यार पावपी. म्हजे बरोबरी ताणें खुबशें काम केलां वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आनी ताणें केन्नाय आपयलें जाल्यार हांव येतालो आनी मडगांव आयलें जाल्यार म्हाका मेळ्ळें शिवाय तो वचना आशिल्लो. ताजें कॉन्ट्रिब्युशन समाजाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशें आसा. एक बरो समाजसेवक वी हॅव लॉस्ट आनी ताज्या घरचे सगळे मंडळीक हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन मागता आनी ताज्या आत्म्याक शांती मेळची. थोडेकर जे पॉलिटिक्स तुमच्यान जशें केल्ले आसात कितें म्हणटात आयज तो मदीं? पॉलिटिक्साचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना. कितें सांगूंक सोदतात? खूप केतन भाटेकराचें निधन जालें. खूप वायट दिसलें की त्याने खूप सोशल वर्क केले कोविड टायमार आसूं लोकांची खूप मदत तो करतालो. एक सेल्फलेस वर्क ते चालू आशिल्लें आनी सकाळी जाल्यार आयकलें जाल्यार खूप वायट दिसलें आनी हांव देवा कडेन मागता की हे दूख सहन करपाक तेजी फॅमिलीक शक्ती दिवची आनी ताका आत्म्याक देवान शांती दिवची तें सांगता. कितें म्हणून सोदता आयज ढवळीकर आमच्या बरोबर ना? डॉक्टर केतन भाटीकर हांचो दुर्दैवी अंत जाल्लो. एक संघर्शाचो अंत जाल्लो आसा. कारण प्रत्येक वेळार सगळे विजयाक ताका उलथावणी दीत शेवटाक अत्यंत एक लोकांक पावपी संवेदनशील आनी आत्मीयतेन लोकांच्या सुखदुखान भितर सामील जावपी एक राजकारणी, समाजकारणी, एक दोतोर, सगळ्या स्तरांचेर एक क्रीडापटू, एक शैक्षणीक स्तराचेर काम करपी एक व्यक्तिमत्व गोंयच्यान आयज कमी जालें. म्हाका दिसता एक केतन भाटीकर म्हजो आनी ताचो परिचय खूब काळा पासून आशिल्लो आनी प्रत्येक ज्या कार्यां भितर समाजकार्यां भितर म्हाका सदांच साथ दिवपी. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टान भितर म्हाका दिसता म्हत्वाचें जें स्पोर्ट्साचें काम आशिल्लें आमी ताका स्पोर्ट्स डायरेक्टर केल्लो आनी तातूंतल्यान एक येदे व्हडले आमच्या व्हीलचॅर क्रिकेट, ब्लायंड क्रिकेट ह्या सगळ्या सर्तींनी ताणें आमकां स्वताच्या हिम्मतीचेर एक 5 पयशे घेनासतना संघटनेचे किंवा सरकाराचे 5 पयशे घेनासतना येदे व्हडले फेस्टिवल ताणें घडोवन हाडले आनी केन्नाच पयशांची मागणी केले ना अशें एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व. ताचेर आरोप कितले जाले आसतले पूण आयज एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व, एक समाजसेवक, एक बरो राजकारणी, बरी नीतिमत्ता आशिल्लो, नीतिमूल्य आशिल्लो एक म्हजो मित्र आयज ह्या जगांतल्यान ना जाल्लो आसा. ताच्या फॅमिलीच्या, कुटुंबाच्या, ताच्या कार्यकर्त्यांच्या दुखान भितर आमी सामील आसा. What you would like to say on Ketan Bhatikar? Actually, I was shocked when I came to know about his death. First, I was not sure whether somebody was playing a prank by sending us the message, but it turned out it was true. It is sad not just for people and citizens and residents of Ponda, but entire Goa. Dr. Ketan Bhatikar was known to be very humble, very helpful. Even not being a politician, he reached out to a lot of people, especially during COVID time, and even went to Ayodhya and helped a lot of people. And he was a candidate, he was a sure winner, and I was looking forward to seeing him come and join us in the assembly, and it would have been a pleasure to have had him. It's sad that we lost such a young person, a young, energetic leader in Ponda and a visionary for Goa. एक डॉक्टर केतन भाटीकराचे आत्म्याक श्रद्धांजली सूख मेळो सगळींचे आनीक वॉज शेड फ्रॉम मॉर्निंग म्हाका दिसता फोंडेकारांक इट्स अ बीग लॉस, गोंयकारांक तरी लॉस. वी यूज टू ऑलवेज फील दॅट 110% डॉक्टर केतन भाटीकर ऑफ द फोंड्याक हो एक सोशल वर्कर आनी आमदार जातलो दिसतलें कित्याक द एनर्जी वॉट वी सो हिम विथीन दिस लास्ट 2-3 months वॉज इन फॅक्ट ट्रेमेंडस. आनी एकलो म्हाका दिसता एनर्जेटीक ताचो लातयो म्हळ्यार हात वचपाचो आनी नॉट मच बिफोर दीस इन फॅक्ट वी हर्ड लॉट अबाउट डॉक्टर केतन भाटीकर ड्युरींग कोवीड टायम्स. लोकांक इतलो पावलो म्हाका दिसता खरेंच एक दुखेस्त घडली गोंयकारांक आनी चड करून फोंडेकारांक. असलो मनीस मेळपाक बरें मुश्कील. हांवूय जायत राजकारण केलां बट असलो मनीस फॉरगेट अबाउट बींग इन पॉलिटिक्स एज अ सोशल वर्कर लोकांक पावपाचो म्हाका दिसता असलो मनीस फोंडेकारांक खरेंच एक दुखेस्त खबर आनीक तेच्या आत्म्या सर्गी सूख मेळो
आनी तेगे फॅमिली मेंबर्सांक भावाक आवयक बापायक म्हाका दिसता देवान घोटाय दिवं दे दीस लॉस इनफॅक्ट वी हॅव लॉस्ट अ गूड पर्सन अ गुड ह्युमन बींग एम व्हेरी इम्पॉर्टंट राजकारण सेपरेट बट अ गुड ह्युमन बींग who should always go out all his way to help people. This is very important. I met him for last 2-3 months, but I the energy that मध्ये चोयला जो मोग फोंडेकारां समज चोयला it is very in fact very shocking and current we cannot digest that he is no longer with us. May his soul rest in peace. जसे सकाळी सांगला तसे परत एकदा सांगता बरो फ्रेंड इज नो लॉंगर विथ अस आणि हाचे भायर हांव कांय सांगूंक शकना कित्याक द वर्ल्ड सिम्स टू बी क्रुअल कळना त्या सारको मनीस इतल्या बेगीन वचप कित्याक फोंडे वील मिसींग आय वील मिसींग एंड आय थिंक गोवा वील मिसींग व्हेरी व्हेरी डियरली राजन बाबा आयज डॉक्टर केतन भाटीकर जाका फोंडेकार त्यांचो नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले ते आमचे मदीं ना तुमी आयज हांगा तेंच्या घरा भेटी पाहिली कितें म्हणटा पळय आयचो दीस खरोखरच धक्कादायक जालो जेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान फ्युजन म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव समजलो हांव आयकुपाक चुकता दिसता म्हणलें कानांतसून कित्याक तो भुरगो दोतोर म्हणटा तो एक सगळ्यांचो एक प्रिय असो फोंडेकारांचो आनी तो खरी कामां करतालो गोरगरिबांची आनी अशें आसतना अशें मरण येवप म्हणजे एक कांय सजमानाचेर कितें उलोवपाचो तो एक धक्को कसो बसलो आमकां आनी फोंडेकाराच्या खरें म्हटल्यार अशें दिसता फोंडेकाराची गर्दी पळोवंक गेल्यार लोक येता आनी वता ताका दिसता आपलो कोण तरी घरचो मनीस गेल्लो हांव म्हणून आनी इलेक्शनच्या बाबतींत म्हटल्यार खरें म्हटल्यार तो आमदारूच जाल्लो पण हे राजकारणाच्या बळी ठरलो आनी तेजे ते काडून घेवपाचें काम ह्या सरकारान केलें आनी भितर इलेक्शन कमिशनर सुद्दां भितर इन्वॉल्व जालो आनी हें करून खरें म्हळ्यार आमी ताका आमदारूच म्हणटालो ताका तो आमदारूच आमचो चवथो आमदार काँग्रेस पार्टीचो दुख्ख जाता इतले की इतल्या वयाचेर इतल्या ल्हान वयाचेर वचप एक घालो घालप तुज्या घराण्याचेर भाटीकर घराण्याचेर एक खरोखरच म्हाका ती कल्पनाच करूंक शकना हांव म्हाका ताका एक 2 ओळी म्हणपाची आहा म्हाका उडास येता रणजीत देसायाची 2 ओळी जो जनतेचे रक्षण करतो तोषण करतो धारण करतो तोच पिता साक्षात मानावा जन्म देतो निमित्त केवळ कुळ्या मोल्या तांकां तेन्ना स्नेक बायट जाले त्या कुळ्या पयलीं घेवन गेले थंयसर जर मेडिकल फॅसिलिटी बरे आशिल्ले जाल्यार ते आमचे मदीं आसपाचे आशिल्ले अरे बाबा मेडिकल हे आतां सगळें करता न्ही फाफू हे सरकार खरें मेडिकल नाच सारकें जाल्यार खंय आहा कितें बांबोळे कितें आसा रे ते बावड्याचो 70 भुरग्याचो पांय कापचो पडलो मरे बाबा आनी हे दुसरी घटना खरें म्हटल्यार ही हांव सांगूंक सोदचा नासलो कित्याक आयचो दीस हो खरोखरच काळजान सामको दुखता काळीज केतन भाटीकारा खातीर पण ते म्हणपाक ना पूण हांव म्हणचें पडलें तुमी विचारता म्हणून जेन्ना एक ल्हान भुरग्याचो पांय तूं सांबाळपाक जायना तूं कसली जीएमसी पळयता म्हाका सांग पळया तूं म्हाका हां आनी कोण करता कोणाक हाडटा आनी तुमकां कांय खबर ना त्या मनशाक तुमी पयलीं कदिलेचेर बसयता हे दुख्ख आसा आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी हे कितें रे हे बरोबर न्ही सरकारान हाचो विचार करपाची गरज जावन आसा केतन भाटेकर हो एक सगळ्यांक बरो मनीस आनी खरें म्हळ्यार थंय जर सुविधा आसलेली कुळ्या त्या खंय तरी लागीं खंय आसली न्ही जाल्यार आयज केतन भाटेकर म्हणटा तो उरतलो आसलो काळाचो घाव घेतलो फक्त त्याच्या घराण्यांकूच न्ही तर फोंडेकारांच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक त्याच्या प्रिय अशा व्यक्तीक त्रास जाल्लो काळजांसून आनी आमकां काँग्रेस पार्टीक खूब त्रास जाल्लो आसा कारण आमचो तो एक आमदार जावन आसलो हांव ताका भावीत ना म्हणचो नासलो हांव आमचो आमदारूच कारण हे आमचे तेणें ओडून घेतलेले आसा काडून घेतलेलें आसा आमचें आमदारकी पद आमी वावुरताले ताका दीस रात वावुरताले तोवूय भोंवतालो सगळें आनी अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी आमी ह्या नैसर्गीक असो ताका मरण जें आयलां तेज्या आतल्यांक शांती मेळो तेज्या कुटुंबाक धैर्य दिवनी आनी इतलेंच सांगून हांव वी कॅनॉट फॅदम आज अशी परिस्थिती जाल्या की वी आर सो शॉक आय रियली कांट एक्सेप्ट द फॅक्ट दॅट ही इज नॉट देयर त्या मनशाक म्हाका इतली वर्सां जालीं वळखता बिफोर ही इवन केम इन टू पॉलिटिक्स जेन्ना तो सोशल सर्विसांत आशिल्लो कोविडाच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्स वॉज अ सेकंडरी थिंग फॉर हिम सोशल सर्वीस वॉज कॉन्स्टंटली देर आनी बरो मनीस म्हणजे तो तेन्ना आमी वेगवेगळे आसून दिशेनी पूण एक तरेन तो त्या तरेन रिस्पॉन्स करतालो काम करतालो इट्स नॉट इजी टू डायजेस्ट दीस आय डोंट नो हाव हिज फॅमिली इज गोन टू रिएक्ट हाव हिज पीपल वर वेरी क्लोज टू हिज वर्क दे आर वर्किंग विथ हिम आर गोन टू रिएक्ट
4 दीस पयलीं जेन्ना म्हाका तो मेळिल्लो तेन्नाय ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपुणून सांगलें की आपली टीम तुका दिता, तुजी टीमी बरोबर काम करून शिकोवया तांकां कशें आमी कशें कितें करता ते बरोबर. सो मच दॅट वॉज देअर फॉर मी, दॅट वॉज सच अ ड्रीम फॉर हिम. फोंड्या खातीर इट्स अ लॉस फॉर गोवा, इट्स अ लॉस फॉर अस, इट्स अ लॉस ऑफ अ व्हेरी गूड फ्रेंड. हाजे भायर हांव कांय सांगूंक शकना. इट्स व्हेरी हेवी फॉर अस. आय जस्ट डोंट हॅव वर्ड्स. हे जे एंगल भायर सरता स्नेक बायट आनी हेचेर हे तुमकां खंय पर्यंत सारकें दिसता आनी कितें दिसता इन्व्हेस्टिगेशन पार्ट? सारकें दिसपाचो सारकें ना दिसपाचो हें ना. म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा, ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता. बट एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग आसल्या कारणान ताचे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता. आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता. आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता. हाजें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक हो विचार करपाचेर भाग पडटा. आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टेनिटी काय म्हणून. काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता. पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो, सपोर्ट करपाक आयिल्लो. आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता. हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तेंच उतरांच सुटना. फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक ताजे फ्रेंड्सांक सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची. कितें हो सामकें शॉकींग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक ताजी शक्ती दिवची. कित्याक काँग्रेस पार्टीक फोंडेचे कार्यकर्त्यांक फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो व्हॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको व्हॅक्यूम आसतलो. खूबच दुखद कर. केतन भाटीकाराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जालां तें आयकून खूब वायट दिसलें. केतनाचें आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें. म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो. तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो. हें मस्ट बी इन अरावंड 2013-14. आनीक तें करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हणल्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें बुओयन्सी वापरून आपल्याक जें कितें म्हणल्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें. आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हणून सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें. आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हणल्यार चव लागली, ताका राजकारण आवडूंक लागलें. आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन. केतन भाटीकार म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हणल्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले. तो काँग्रेसीनूय जॉयन जालो. पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताजें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. ताजेर कांय म्हणूंक जायना. हांव ताजे फॅमिलीक चड करून ताजे आवय बापायक आनी ताजे भावाक आनीक ताजे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळून येदो व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता. पयली गजाल म्हणटा ती इट्स अ व्हेरी शॉकींग की जरा सकाळी उठल्या उपरांत आमी जेन्ना आयकलें की स्नेक बायट जावन तो मेलो म्हणून. सो इट वॉज व्हेरी शॉकींग. आमी एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें. आनी तांचे फोंड्या भितर शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटीकार हे यांचे आकस्मीक निधन. ताचे खंय तरी सरप थांबून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एवरी वन. आनी वी कांट एक्सप्रेस एनीथींग ऑन दॅट बिकॉज धपक्या एक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना. लोकां खातीर झगतालो. कोण हॉस्पिटलाक व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा
लोकां खातीर झडटालो आनी समाज आनी मेडिकल हातूंत तर ते लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां आनी त्या खातीर त्याचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो राजकारणाक येवपाक आमची साथ घेवन आयला आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो. आनी तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोठें स्वप्न आशिल्लें. हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. ते आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनां मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळें आमी करतले म्हणून. ह्या निवडणुकी पयलीं ते पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की त्याच्या दुखात आमी सहभागी आसाच. त्याच्या आत्म्याक शांती लाभो. कुटुंबाकूय आमची जाता तो पर्यंत धीर दिवपाक जाय. हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. एक डॉक्टर केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना जालो. कितें अत्यंत एक दुर्दैवी घटना जी गोंयकार अपेक्षीत सुद्दां धरूंक शकना अशी एक घटना जी घडलेली आहा. ह्या दुख्खान आमचे मित्र डॉक्टर केतन भाटेकर सबंद गोंयकारांक ना जाल्ले आसा आनी ही सबंद गोंयच्या लोकां खातीर एक दुख्खदायी घटना आनी एक मोठें लॉस जाल्लें आसा. तेच्या सारके एक समाजसेवक जे तळागाळाच्या लोकां खातीर जे वावुरताले, कोवीड काळांत तांच्यांनी जें काम केल्लें आसा सगळ्या लोकांच्या फुड्यान आसा आनी दुर्दैवान तेंचो आयज अवेळी मृत्यू जाल्लो आसा. अशा नेत्याक अशी जावंक जायनासलें अशें प्रत्येकाच्या आयज अपेक्षा आसली. पूण आज कितें करतलो काळान तेजी आयज काळान तेका येना आनी ही जी लॉस जाल्ली आहा हे पुराय आमच्या गोंयांतल्या लोकां खातीर लॉस जाल्लो आहा. तेच्या सारको समाजसेवक आनी एक राजकीय फुडारी जो मोठ्या जोमान आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो, लोकांचे प्रश्न फुडें घेवन वयतालो, अशे तरेचे हे नेते. आनी आज तेजी जी वळख जाल्ली ती हो बारीक लोकां खातीर जास्त काम करणारो असो एक समाजसेवक म्हणून आपल्या दुतर्कीच्या पेशांत ताणी अनेक अशा वेळाचेर कोवीड काळांत सुद्दां खुबशे लोकांक हेल्प केल्ले आसा आनी तेजी प्रेरणा घेवन अनेक अशे मोठे आनी बारीक अशे फुडारी ह्या हितून गोंयांत जन्मतात. तेजी देख घेवपाक लागून खुबशे अशे युवक आज फुडें सरसावतात. आज अशी ही लुकसाण जी जाल्ली आहा ही गोंया खातीर मोठी लुकसाण आसा. देवा कडेन मागता आयज तेंच्या पुराय फॅमिलींतल्या लोकांक म्हणजे आवय बापूय आसा, भाव आसा, भयणी आहा, तांकां हें दुख्ख पेलपाक एक देवान शक्ती दिवची पडटली. हें दुख्ख इतलें मोठें आहा की पेलपाक खूब कठीण आसा. पूण हें देव जें घडयता तें देवाकूच आतां तांकां राखचें पडटलें. अशे तरेची हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. देव बरें करूं. मागीर पूण सदांच फोन करून खुबशे ओपिनियन्स घेतालो आनी कितें विचारीत आसतालो आनी एक क्रेज आसली ताका पॉलिटिक्सान आनी सदांच म्हणटालो आपूण आमदार एकदां तरी जातलो म्हणून. पूण देवाचे कितें बरयलेलेंच सेपरेट आसलें आनी आयज तो आमच्या मदीं ना. खूब दूख दिसता. म्हाका दिसता फोंडेकारांनी एक बरो एक पॉलिटिशियन एक लिडर आयज तेंच्या मदीं ना जाल्लो आहा. फोंडेकारांक खरेंच एक बऱ्यापैकी एक लिडर मेळटलो आसले जो बारीक सामान्य मनशांक सपोर्ट करतालो, हेल्प करतालो. आयज खरेंच गोंयांत एक बरो एक रायझींग पॉलिटिशियन ना जाल्लो आहा. ताका लागून तेच्या फॅमिलीक आनी तेंच्या एंटायर फॅमिलीक स्पेशली तेच्या आई बाबाक धीर दिव. देवा कडेन इतलेंच मागता की तांकां धीर दिवचे आनी सगळ्या फोंडेकारांकूय रिक्वेस्ट आहा की तेंच्या फॅमिली वांगडा थोडे तेंप तरी रावचे, तांकां आदार दिवचो. धन्यवाद. राजीव बाब, आयज डॉक्टर केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना. तुमी फोंड्याचे, तुमी
कितें म्हणू सोदता तेंचे केतन भाटीकाराचें वचप हे सगळ्या खातीर शॉकात, म्हाज्या खातीर फोंडेकार खातीर न्ही. तो एक असो लिडर आशिल्लो, लिडर जायते आसा पूण तो एक लिडर आशिल्लो जो खऱ्याल्या खरें उलयतालो, फटीक जाल्यार फटीक. मागीर त्या खातीर ताणें भायर एक आनी भितर एक अशें केलें ना. आनी अशे तरेचो लिडर जेन्ना वता तेन्ना तो आतां तुमी पळयत जाल्यार तो आमदार नासून आमदाराक जितली पब्लिसिटी ना किंवा आमदाराक जितलो फेथ ना तितलो फेथ ताणें लोकां मदीं तयार केलो. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार अशें दुर्दैव म्हणचें पडटा की ताका राजयोग नाशिल्लो काय कितें, कारण 2 फावटी हाती कडेन आयिल्ली संदी, एक फावटी 70 मतांनी गेलो आनी दुसऱ्या फावटी आतां जवळ जवळ जिखून आयिल्लो मनीस ताजी इलेक्शनूच कॅन्सल जाता. सो आमी देवा कडेन इतलेंच मागोया की म्हाज्या खातीर इतलें दुख्ख की ताच्या खातीर हांवें आम आदमी पार्टींतल्यान रिजायन दिलो. कारण हांगा जेन्ना दुसरो पार्टीचो उबो केलो तेन्ना हांवें पार्टीक सांगलें हांव केतना बरोबर ठामपणां आसतना आनी हांव रिजायन जाता म्हणून. त्या खातीर म्हाका तेणें हांगा आपूण सांगलें तूं पयलो मनीस आपल्या खातीर कॉम्प्रोमायज करतलो. आतां आमी महोत्सव घेवपाक आशिल्ले 19, 20, 21, 22 आनी तो पूर्ण महोत्सव तो स्पॉन्सर करता आनी तेच उलोवणी ह्या दिसतांनी आमची चालू आशिल्ली. सो आतां ताचे यादीन हो महोत्सव जातलो आनी जितलें तें काम केलें तें लोकां मेरेन पावपाचो आमी प्रयत्न करुया आनी ताचे फॅमिलीक सांत्वन दिवन घट्ट जावं आनी ताका देवान जंय आसा थंय शांती दिव आनी बरे तरेचो लिडर, केतना सारको लिडर जाका पक्ष लागनाशिल्लो काम करताना. म्हणजे पयर सुद्दां म्हत्वाचें तेगेलें ते रुमान वचून पळयत जाल्यार तेगेल्यो वह्यो आसा म्हणजे भुरग्यांक वाटपाक. दुसरी गजाल हॉस्पिटल जावचें म्हणून तो झगडटालो. अशा तरेचो विजनरी लिडर जावप खूब कठीण आनी देवा कडेन इतलेंच मागता की अशे तरेचो नवो मनीस फोंड्यान तयार जावचो ताचे आयज एक फोंडेकारांक लागून दुख्खाची गोश्ट घडलेली आसा. ती म्हटल्यार आयज दोतोर केतन भाटीकर हे जग सोडून गेल्लो आसा. सकाळी फुडें जेन्ना म्हाका फोन आयलो की अशी गोश्ट घडली म्हणून आयकून पयलीं शॉक जालो. कारण आमी दोगूय ल्हानपणीच्यान वांगडा भोंवलेले, दोगांयनी भरपूर त्रास काडले आयुश्यांत आनी आयज तो सगळ्यांक आमकां फोंडेकारांक सोडून गेल्लो आसा. फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी दोगांयनी निवडणूक लडली पूण केन्नाच वायटपण जावं केन्नाच कसलेच वायट शब्द एकामेकाक दिले ना. पॉलिटिक्स एका जाग्यार आनी मनीसपण एका जाग्यार हें सदांच दवरलेलें. तो एक बरो नेतो. फोंडेकारांक आयज एक बरो नेतो फोंडेकारांच्या हातींच्यान भायर सरलो. तें आयकून आयज भरपूर वायट दिसता. कारण तोय असो नेतो आशिल्लो की तो एका फोनाचेर लोकांक लागून धांवून वयतालो. थोडे लोक अशेंय म्हणटाले की रातचो जो फोन केलो जाल्यार दोतोर पावतालो. सो आयज ते आमच्या वांगडा ना. तेंच्या आत्म्यांक देव शांती दिवं आनी तेंच्या सगळ्या घरच्यांक देव बरें रक्षण करूं हें देवा कडेन मागता. देव बरें करूं. आज जी एक अत्यंत वायट अशी घटना घडली आनी सकाळी म्हाका जवळपास 4 फोन आयलो की अशें भाटीकाराचें जालां, घटना घडल्या म्हणून. पयलो म्हाका सुरवातीक विश्वासूच बसनालो, मनाकूच पटनासलें की अशें जावंक शकता काय म्हणून. आनी हांव थोडो वेळ रावलो घरान तसोच. मागीर म्हाका आनी एकट्याचो फोन आयलो. हांवें म्हणलें बरें व्हेरीफाय कर. आनी जेन्ना व्हेरीफाय जालें तेन्ना हांव हातून गेलो उसगांव म्हणपाक ताका हॉस्पिटलान हाडलें. थंय गेलो जाल्यार तेन्ना तेजी बॉडी पोस्टमॉर्टमाक धाडटाले. केतन आनी हांव हे ल्हानपणांतल्यान मित्र. जेन्ना हांव ताका जल्मा आयला तेन्नाच्यान वळखता, कित्याक इतकें आमचें घरचें नातें आशिल्लें. आमचे वयर पयलीं आमी सकयल रावताले, आमचें घर आसा तातूंत, आनी वयर अशे आमचे 2 फ्लॅट आशिल्ले. तेन्ना एका फ्लॅटान थंयच केतनाचो जल्म जाला. त्याच म्हणजे आमच्या घराच्या वयर पयल्या माळ्यार. आनी तेजो वडील आसा हो म्हाका 5वेच्यान 10वे म्हटल्यार ताणें ट्युशन दिलां. म्हाजे बापूय, तो ताचो बापूय, म्हाजी आवय, आजी म्हाजी आवय ना, आवय तेजी आवय, ही सामकें म्हणजे फॅमिली रिलेशन. ताच्या नंतर ताणें हांगा घर बांदली की ती शिफ्ट जाली. सो अशें आमचें नातें आसलें. मागीर तो फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस करतालो तेन्ना म्हाजें ताजें बरें. मागीर राजकारणान जेन्ना तो सरलो तेन्ना तुमी जाणा एक पक्षाची हें आसता, राजकारणान थोडे मतभेद आसता. म्हणून व्यक्तिगत आमचे केन्ना मतभेद नाशिल्ले. इवन तो आमच्या काँग्रेस पक्षान आयलो तेन्ना हांवें ताका वेलकम केलो. आनी
आनी अशें नातें आमी बरें हितून दवरलेलें केन्नाय राजकीय हो मदीं येवपा दिलो ना. खूब वायट दिसता ही घटना घडली ती. अजुनूय म्हाका दोळ्या मुखार येता तेजें कोविडांतलें काम, कोणाकूय रात्री पावप, खास करून आरोग्य क्षेत्रांत तेजें भरीव योगदान आशिल्लें. प्रत्येक मनशाची एक म्हणटाली आमी गूण आसता तें दुसरो करूंक शकना. म्हाका दिसता तो जे स्तराचेर वचून समाजकार्य करतालो त्या स्तरार वचून समाजकार्य करपी खूब कमी लोक आसताले. आमी तेजे कडेन आमची तुलना करूंक शकना. ही ताका एक देवान दिल्ली अशी एक ताकद ताका देवान दिल्ली, त्या ताकदीचेर तेजें समाजकार्य हें चलतालें. हांव इतकेंच मागता की जें नुकसाण आज तेजे कुटुंबाचें जालां, ताजो वडील, तेज्या आवयक, तेज्या भावाक, कौतूक, तोय म्हाजो बरो मित्र, तांकां देवान शक्ती दिवची. हें जें सहन जें आज तेंचे दुख्खाचें सावट तेंचेर आयिल्लें आसा तें सहन करपाची तांकां देवान शक्ती दिवची आनी तेज्या आत्म्याक शांती लाभची. राजेश बाब, फाटल्या दिसान जर पळय जेन्ना सकाळी ही गोष्ट आमच्या कानार पडली की डॉक्टर केतन भाटीकार हो आमकां सोडून गेलो. खरें म्हणचे जाल्यार अत्यंत वायट दिसलें, कारण हांव पळयता की ज्या वेळार गेल्या बाय इलेक्शनाक केतन भाटीकार हो काँग्रेसचो उमेदवार आसलो आनी तेच्या प्रचाराक म्हाका दिसता हांव जवळ जवळ 17-18 दीस सातत्यान तेजे बरोबर आसलो. पण म्हाका त्या वेळार एक ताका लागच्यान पळोवपाची संदी मेळ्ळी आनी त्या 17 ते 18 दिसान म्हजें आनी तेजें एक वेगळें नातें जालें. आनी हांवें पळयलें की ज्या वेळार ह्या मतदारसंघात ताका लोकांचो प्रतिसाद मेळटालो तितून पळोवपाक मेळ्ळें की तो ग्रावंडेड कनेक्ट आसलेलो व्यक्ती. म्हणजे ताका तो ज्या पद्दतीचें काम करतलो ह्या मतदारसंघात एक झोपून तेणी दिल्ले लोकां खातीर, समर्पीत भावनेन तो लोकां खातीर काम करतालो आनी 24/7 365 डेज एवेलेबल आसतालो डॉक्टर केतन भाटीकार. कदाचित म्हाका दिसता सामाजीक आनी राजकीय क्षेत्रांत खूब व्यक्ती काम करता, पूण अशें झोकून दिवन म्हणजे सर्वस्व आपले मतदारसंघातल्या मतदारांक दिवप हें म्हाका दिसता खूब कमी लोकां मदीं पळोवपाक मेळटा आनी तातूंतलो हो डॉक्टर केतन भाटीकार. सो म्हाका दिसता ह्या फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान, कारण लोकांची केतन भाटीकारा कडेन बाबतींत खुबशी आशा अपेक्षा आसली आनी लोकां मदीं तेजे कडेन आसलेले लोकांचे मदीं तेजो आसलेलो एक संबंद तो इतको जवळचो आसलो की कारण आमी बाय इलेक्शनाक जे पळोवपाक मेळ्ळें, कारण साहजीक इलेक्शनाक सत्तेच्या विरोधान कोण वचना, खूब फाटीं सरता. पण केतन भाटीकारा बरोबर ठामपणे तेजे कार्यकर्ते उबे रावले. म्हणजे तेजे आनी कार्यकर्त्यां मदीं एक नातें आसलें म्हणूनच तें शक्य जालें. नाजाल्यार अदरवायज शक्तीच्या विरोधान वचपाक खूब जाण दचकता. पण तें म्हाका दिसता केतन भाटीकाराच्या बाबतींत आसलें आनी म्हणूनच तो एक लोकनेता. म्हाका दिसता फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान जरी जालें तरी म्हाका दिसता गोंयच्या खातीर एक राजकीय क्षेत्रान आनी सामाजीक क्षेत्रांनी मोठें नुकसान अशें हांव मानतां. ताका तेज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव देवा कडेन मागता आनी तेज्या कुटुंबाक शक्ती दिवची अशें देवा कडेन. आज ही खूप दुःखद घटना झाली. माझो मित्र केतन भाटीकर, व्हेरी अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट. Goa truly lost a son of the soil. It is not just a loss for Ponekar, not just a loss for Congress family, but it's a loss for entire Goa. आणि त्याच्याबरोबर त्यांना इलेक्शनां सुद्धा वावरले आणि घराघरांनी भोंवताना लोक आमकां त्यांचे स्टोरी सांगताले कसो तो त्यांच्या खातीर वावुरलो, कसो रातचो सुद्धा तो पावतालो, खंयच्या टायमार पावतालो. आज सुद्धा तुम्ही जर पळयलें, हांव सुद्धा पळय दर्शन घेवपाक गेल्लो, आमी सुद्धा घामीन भिजलाय. इतले लोक, इतली गर्दी. दिस इज ओनली बिकॉज आनी तो अजून आमदारी जावं नाशिल्लो, फुडें जाता आशिल्लो, बट हे दीस लव फॉर हिम थ्रू दीस पब्लीक हे आज दिसून आयल्या. वी विल मिस द सन ऑफ अ सॉयल, वी ट्रुली मिस केतन भाटीकार. राईट. एब्सोल्युटली शॉकिंग टू हियर द न्यूज ऑफ आमचो बरो मित्र डॉक्टर केतन भाटीकर. बरो फिजिओ आसतना कमिंग इन टू पॉलिटिकल लायफ एट अ यंग एज आणि समाजसेवा ताका मनांतल्यान आवड. खुबदां तो बारीक बारीक कामां घेवन उलोवप आनी सांगप ते आपले बारीक मनशाक जावपूच जाय. त्या तरेन कळटालें की हाव ही इज कनेक्टेड टू द पीपल एंड वॉट ही एक्सपेक्ट्स दॅट शूड बी डन फॉर द पीपल. एंड अशी दुर्दैवी सकाळी फुडें जी खबर आयली तातूंत एकदां पटना की केतन आमच्या वांगडा ना म्हणून.
आय प्रे टू द गॉड की ताका एक बरें मे सोल रेस्ट इन पीस. पूण एक युवा नेता जाणें सगळ्यांचे आपले कितें म्हणटा ते हे अर्न दॅट लव फ्रॉम एवरीबडी, फ्रॉम एवरी सोसायटी, एवरी पार्ट ऑफ द सोसायटी ऑफ द पीपल, नॉट ओन्ली पोंडा बट अदर एरियाज ऑल्सो. ताज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें देवा कडेन मागता. आनी आय थिंक वी हॅव लॉस्ट अ गुड सोल एज फार एज गोवा इज कन्सर्न. आनी आज ते न्यूज मेळटकर एकदम उतराय भायर सरना की अशें दुर्दैवी घटना जावप आनी एकदम आमचे बरोबर आशिल्लो खेळिल्लो मनीस, राजकारण येता राजकारण वता, मनीस आशिल्लो खेळिल्लो बरोबर आसता एकदम ना जाता, हातूंत खूब वायट दिसता. और ये आकस्मिक इतनी कम उम्र में जो उनका निधन हुआ, ये गोवा के लिए और गोवा के लोगों के लिए बहुत बड़ा धक्का है. मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे और उनके सभी चाहने वालों को ये शोक बर्दाश्त करने की शक्ति दे. कितें म्हणटा आयज केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना. म्हणजे शब्दन असो वन ऑफ द शॉकिंग न्यूज आज, ट्रॅजिक न्यूज. अशी व्यक्ती जी गोंयच्या राजकारणान खऱ्या अर्थान जाय आशिल्ली, अनफॉर्च्युनेटली वी हॅव लॉस्ट इट. थँक्यू. सकाळी ही गोष्ट आमच्या कानार पडली की डॉक्टर केतन भाटेकर हो आमकां सोडून गेलो. खरें म्हणचे जाल्यार अत्यंत वायट दिसलें, कारण हांव पळयता की ज्या वेळार गेल्या बाय इलेक्शनाक केतन भाटेकर हो काँग्रेसचो उमेदवार आसलो आनी ताच्या प्रचाराक म्हाका दिसता हांव जवळ जवळ 17-18 दीस सातत्यान ताचे बरोबर आसलो. पण म्हाका त्या वेळार एक ताका लागच्यान पळोवपाची संदी मेळ्ळी आनी त्या 17 ते 18 दिसान म्हजें आनी ताचें एक वेगळें नातें जालें. आनी हांवें पळयलें की ज्या वेळार ह्या मतदारसंघात ताका लोकांचो प्रतिसाद मेळटालो, तितून पळोवपाक मेळ्ळें की तो ग्रावंडेड कनेक्ट आसलेलो व्यक्ती. म्हणजे ताका तो ज्या पद्दतीचें काम करतलो ह्या मतदारसंघात, एक झोपून तेणी दिल्ले लोकां खातीर, समर्पीत भावनेन तो लोकां खातीर काम करतालो. आनी 24/7 365 डेज एवेलेबल आसतालो डॉक्टर केतन भाटेकर. कदाचित म्हाका दिसता सामाजीक आनी राजकीय क्षेत्रांत खूब व्यक्ती काम करता, पूण अशें झोकून दिवन म्हणजे सर्वस्व आपले मतदारसंघातल्या मतदारांक दिवप हें म्हाका दिसता खूब कमी लोकां मदीं पळोवपाक मेळटा. आनी तातूंतलो हो डॉक्टर केतन भाटेकर. सो म्हाका दिसता ह्या फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान, कारण लोकांची केतन भाटेकारा बाबतींत खुबशी आशा अपेक्षा आसली आनी लोकां मदीं तेजे कडेन आसलेले लोकांचे मदीं तेजो आसलेलो एक संबंद तो इतको जवळचो आसलो की कारण आमी बाय इलेक्शनाक जे पळोवपाक मेळ्ळें, कारण साहजीक इलेक्शनाक सत्तेच्या विरोधान कोण वचना, खूब फाटीं सरता. पण केतन भाटेकरा बरोबर ठामपणे तेजे कार्यकर्ते उबे रावले, म्हणजे तेजे आनी कार्यकर्त्यां मदीं एक नातें आसलें, म्हणूनच तें शक्य जालें. नाजाल्यार अदरवायज सत्तेच्या विरोधान वचपाक खूब जाण दचकता. पूण तें म्हाका दिसता केतन भाटेकराच्या बाबतींत आसलें आनी म्हणूनच तो एक लोकनेता. म्हाका दिसता फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान जरी जालें तरी म्हाका दिसता गोंयच्या खातीर एक राजकीय क्षेत्रांत आनी सामाजीक क्षेत्रांनी मोठें नुकसान अशें हांव मानता. ताका ताज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव देवा कडेन मागता आनी ताज्या कुटुंबाक शक्ती दिवची अशें देवा कडेन. आज ही खूप दुःखद घटना झाली. आमचो माझो मित्र केतन भाटेकर, व्हेरी अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट. गोवा ट्रुली लॉस्ट a son of the soil. It is not just a loss for Ponekar, not just a loss for Congress family, but it's a loss for entire Goa. आणि त्याच्याबरोबर जेन्ना इलेक्शनां सुद्दां वावुरले आनी घराघरांनी भोंवताना लोक आमकां तेंचे स्टोरी सांगताले कसो तो तेंच्या खातीर वावुरलो, कसो रातचो सुद्दां तो पावतालो, खंयच्या टायमार पावतालो. आज सुद्दां तुमी जर पळयलें, हांव सुद्दां पळय दर्शन घेवपाक गेल्लो, आमी सुद्दां घामीन भिजला. इतले लोक, इतली गर्दी. दिस इज ओन्ली बिकॉज आनी तो अजून आमदारी जावं नाशिल्लो, फुडें जाता आशिल्लो, बट हे दीस लव फॉर हिम थ्रू दीस पब्लीक हे आज दिसून आयल्या. वी विल मिस द सन ऑफ अ सॉयल, वी ट्रुली मिस केतन भाटेकर. रायट. एब्सोल्युटली शॉकिंग टू हियर द न्यूज ऑफ आमचो बरो मित्र डॉक्टर केतन भाटेकर. बरो फिजिओ आसतना कमिंग इन टू पॉलिटिकल लायफ एट अ यंग एज
आनी समाजसेवा ताका मनांतल्यान आवड. खुबदां तो बारीक बारीक कामां घेवन उलोवप आनी सांगप ते आपले बारीक मनशाय जावपूच जाय त्या तरेन कळटालें की हाव ही इज कनेक्टेड टू द पीपल एंड वॉट ही एक्सपेक्ट्स दॅट शूड बी डन फॉर द पीपल. एंड अशी दुर्दैवी सकाळी फुडें जी खबर आयली तातूंत एकदां पटना की केतन आमच्या वांगडा ना म्हणून. आय प्रे टू द गॉड की ताका एक बरें मे सोल रेस्ट इन पीस. पूण एक युवा नेता जाणें सगळ्यांचे आपले कितें म्हणटा ते हे अर्न दॅट लव फ्रॉम एवरीबडी, फ्रॉम एवरी सोसायटी, एवरी पार्ट ऑफ द सोसायटी ऑफ द पीपल, नॉट ओन्ली पोंडा बट अदर एरियाज ऑल्सो. ताज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें देवा कडेन मागता. आनी आय थिंक वी हॅव लॉस्ट अ गुड सोल एज फार एज गोवा इज कन्सर्न. आनी आज ते न्यूज मेळटकर एकदम उतराय भायर सरना की अशें दुर्दैवी घटना जावप आनी एकदम आमचे बरोबर आशिल्लो खेळिल्लो मनीस राजकारण येता राजकारण वता, मनीस आशिल्लो खेळिल्लो बरोबर आसता एकदम ना जाता, तातूंत खूब वायट दिसता. और ये आकस्मिक इतनी कम उम्र में जो उनका निधन हुआ ये गोवा के लिए और गोवा के लोगों के लिए बहुत बड़ा धक्का है. मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे और उनके सभी चाहने वालों को ये शोक बर्दाश्त करने की शक्ति दे. कितें म्हणटा आयज केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना. म्हणजे शब्दन असो वन ऑफ द शॉकिंग न्यूज आज, ट्रॅजिक न्यूज. अशी व्यक्ती जी गोयच्या राजकारणान खऱ्या अर्थान जाय आशिल्ली, अनफॉर्च्युनेटली वी हॅव लॉस्ट इट. थँक्यू. सकाळी ही गोष्ट आमच्या कानार पडली की डॉक्टर केतन भाटेकर हो आमकां सोडून गेलो. खरें म्हणचे जाल्यार डॉक्टर केतन भाटेकराचे आत्म्याक श्रद्धांजली सूख मेळो सगळींचे. आनीक वॉज शेड फ्रॉम मॉर्निंग आनी म्हाका दिसता फोंडेकारांक इट्स अ बीग लॉस, गोंयकारांक तरी लॉसूच. वी यूज टू ऑलवेज फील दॅट 110% डॉक्टर केतन भाटेकर ऑफ द फोंड्याक हो एक सोशल वर्कर आनी आमदार जातलो दिसलें. कित्याक the energy what we saw him within this last 2-3 months was in fact tremendous. आणि एकलो माणूस होता एनर्जेटिक, ताचो लातयो म्हळ्यार हात वचपाचो. आनी नॉट मच बिफोर दीस इन फॅक्ट वी हर्ड लॉट अबाउट डॉक्टर केतन भाटेकर ड्युरींग कोवीड टायम्स. लोकां इतलो पावलो. म्हाका सुद्दां खरेंच एक दुखेस्त घडली गोंयकारांक आनी चड करून फोंडेकारांक. असलो मनीस मेळपाक बरें मुश्कील. हांवूय जायत राजकारण केलां बट असलो मनीस फॉरगेट अबाउट बींग इन पॉलिटिक्स एज अ सोशल वर्कर लोकांक पावपाचो. म्हाका दिसता असलो मनीस फोंडेकारांक खरेंच एक दुखेस्त खबर. आनीक तेच्या आत्म्याक सर्गी सूख मेळो आनी तेगे फॅमिली मेंबर्सांक भावाक आवयक बापायक म्हाका दिसता देवान घोटाय दिवं बे दिसलो. इन फॅक्ट वी हॅव लॉस्ट अ गूड पर्सन, अ गूड ह्युमन बींग. एम व्हेरी इम्पॉर्टंट. राजकारण सेपरेट बट अ गूड ह्युमन बींग who should always go out all his way to help people. This is very important. I met him for last 2-3 months, but I the energy that मध्ये चोयला जो मोग फोंडेकारां समज चोयला, it is very, in fact, very shocking. And current we cannot digest that he is no longer with us. May his soul rest in peace. जसे सकाळी सांगला तसे परत एकदा सांगता. फॉर अ फ्रेंड इज नो लॉंगर विथ अस. हाचे भायर हांव कांय सांगूंक शकना कित्याक द वर्ल्ड सिम्स टू बी क्रुअल. कळना त्या सारको मनीस इतल्या बेगीन वचप कित्याक. फोंडे वील मिसींग, आय वील मिसींग एंड आय थिंक गोवा वील मिसींग व्हेरी व्हेरी डियरली. थँक्यू. शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटेकर हे यांचे आकस्मिक निधन ताचे खंय तरी सरप सांगून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एवरी वन. आनी वी कांट एक्सप्रेस एनीथींग ऑन दॅट बिकॉज धपक्या एक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना, लोकां खातीर झगतालो. कोण हॉस्पिटलाक व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा, लोकां खातीर झगतालो. आनी समाज आनी मेडिकल हातूंत ते लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली
हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलें आनी त्या खातीर ताचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो राजकारणात येवपाक आमची साथ घेवन आयला आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो. एक तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोठें स्वप्न आशिल्लें. हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. ते आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनां मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळें आमी करतले म्हणून. ते विधान निवडणुकी पयलीं ते पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की त्याच्या दुखात आमी सहभागी आसाच. त्याच्या आत्म्याक शांती लाभो, कुटुंबाकूय आमची जाता तो पर्यंत धीर दिवपाक जाय. हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. व्यापक एक डॉक्टर केतन भाटेकर आमच्या मदीं ना जालो. कितें अत्यंत एक दुर्दैवी घटना जी गोंयकार अपेक्षीत सुद्दां धरूंक शकना अशी एक घटना जी घडलेली आहा. ह्या दुख्खान आमचे मित्र डॉक्टर केतन भाटेकर सबंद गोंयकारांक ना जाल्ले आसा आनी ही सबंद गोंयच्या लोकां खातीर एक दुख्खदायी घटना आनी एक मोठें लॉस जाल्लें आसा. तेच्या सारके एक समाजसेवक जे तळागाळाच्या लोकां खातीर जे वावुरताले, कोवीड काळांत तेंच्यांनी जें काम केल्लें आसा सगळ्या लोकांच्या फुड्यान आसा आनी दुर्दैवान तेंचो आयज अवेळी मृत्यू जाल्लो आसा. अशा ह्या नेत्याक अशी जावंक जायनासलें अशें प्रत्येकाच्या आयज अपेक्षा आसली. पूण आज कितें करतलो काळान तेजी आयज काळान ताका येलो आनी ही जी लॉस जाल्ली आहा हे पुराय आमच्या गोंयांतल्या लोकां खातीर लॉस जाल्लो आहा. तेच्या सारको समाजसेवक आनी एक राजकीय फुडारी जो मोठ्या जोमान आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो, लोकांचे प्रश्न फुडें घेवन वयतालो, अशे तरेचे हे नेते. आनी आज तेजी जी वळख जाल्ली ती हो बारीक लोकां खातीर जास्त काम करणारो असो एक समाजसेवक म्हणून आपल्या दुतर्कीच्या पेशांत ताणी अनेक अशा वेळाचेर कोवीड काळांत सुद्दां खुबशे लोकांक हेल्प केल्ले आसा आनी तेजी प्रेरणा घेवन अनेक अशे
जात्रा रामनगरी जात्रा ही लेडीज वेरी मिळणार राजकारण त्या म्हणतात ना लोक सध्या त्यांचं पार्थिव शरीर राजीव कला मंदिराच्या बाहेर आलेले अशा लोकां खातीर पळोवपा खातीर तूं पळोवंक शकता कितले लायन
सो हे सगळे क्राऊड लास्ट टाइम डॉक्टर केतन भाटीकर यांचे पार्थिव शरीर पळोवपा खातीर हे क्राऊड आसा ते लांब तुमकां दाखयता हांव क्यू जे आहा पळय ताका पळोवपाक जे लायनीन लोक राविल्ले आहात ते खंय मेरेन आहात ते तुमकां आतां दाखयता. हे सगळे रस्तो फूल राजीव कला मंदिरा भायले ही सद्याची परिस्थिती फूल रस्तो भरलेलो आसा. लायनीन लोक लावल्या म्हणजे लोक रावल्या सगळे डॉक्टर केतन भाटीकर हांकां लास्ट टाइम पळोवपा खातीर ते सगळे राविल्ले आसा. सो तुम्ही हे क्राऊड पळोवन तुम्ही गेस करूंक शकता की केतन भाटीकर हांचा व्यक्तित्व कशें आशिल्लो, तांचो महत्व कितें आशिल्लो, ते लोकां वांगडा कितले कनेक्टेड आशिल्ले. केतन भाटीकर मात घेऊन येता. काय ठरवा दोन मिनिटावर देता 2 मिनिटात दोन मिनिटात होय
सकाळच्या ना तुम्ही कितें म्हणटा केतन भाटीकाराक तुमी केन्नाच्या वळखता केतन भाटीकाराक हांव 10-15 वर्सां वळखता. पूण केतन भाटीकर म्हणतो एक असो मनीस की तो बारीक मोठो कोणाकूच पळयनालो. तो सगळ्याक सारको एक टेलंट बघतालो आनी तांकां पावतालोय बी. जो मनीस रातची 2 उठून आपूण कोणी सीक पडलो जाल्यार ताका घेवन जीएमसी वता. आयज दुर्दैवाची गजाल की ताकाय बावड्याक आमकां एम्ब्युलन्सीर हाडचो पडलो. आनी हांव म्हणटा की आमी गोंयकार म्हणटाले की केतन इज द ओनली होप फॉर पोंडा अँड दॅट होप इज गॉन फ्रॉम टुडे. मुखार कितले डिफरन्स पडटले फोंड्या खातीर खूप डिफरन्स जातले. ताका मॅच जावपाचो हांगा लिडर जावपाचो खूब मुश्कील आहा, खूब कमी आहा, खूब कमी चान्सीस आहा. बिकॉज ही वॉज अ पर्सन हू हॅड एवरीथींग इन हिम टू मेक टू बी अ लिडर. आमी फोंड्या खूब तेंपार पळयताले की एक बाबा बरो लिडर जावचो म्हणून. आनी दोतोर केतन भाटीकर हो एक असो लिडर जाल्लो की एक फोंड्याकाराक एक होप असो तयार जाल्लो. तो होप आयच्यान गेलो. वॉट नेक्स्ट Next now, I hope Ponekars, at least some Ponekar follows in his footsteps and carry on his legacy that he left behind. There's no one who can do it, but I hope someone gets into his feet, into his books. सो तुम्ही पहिले की लोकल त्यांच्याकडे किती अपेक्षा दवरताले डॉक्टर केतन भाटीकाराचेर त्यांचे कितले खूप आशिल्ले. पण आयज ते ना म्हणतो एक वेगळो रूप त्यांचो जागो ते केतन भाटीकारान जे केल्ले कार्य ते कोण घेऊ शकना असे लोकल म्हणतात. तुमचे नाव किती? रघुनाथ सकोडेकर. केतन भाटीकर हे व्यक्तित्व कसे आशिल्ले? केतन भाटीकर म्हणजे हालींच्या तेंपार जर आमी राजकीय हाजेर जर कॅनवासाचेर जर पळयलें जाल्यार एक स्वता काम करपी, स्वता लोकां बरोबर आसपी, केन्नाय उलो मार, ताचो 10 मार, 12 मार, 1 मार, 2 मार, उल्याक हजर रावपी आनी तेन्ना तो बाबा कोण, खंयचे जातीचो, खंयचे धर्माचो हाचो कसलोच विचार करिना. स्वता गाडी घेऊन सुद्धा एम्ब्युलन्स सुद्धा स्वताचो पावोवपी असो मनीस. रक्त जाय पडलें केतन भाटीकर. कोण्याक कितेंय गॅस धरून रक्त जाय पडलें, पावस चड पडलो, घर मोडलें, उलो मारताले केतन भाटकर. आज जो हांगा हो जनसमुदाय असो वचून आयलो ताचें कारण एकूच की हो स्वता प्रत्येकाच्या घराघरान पाविल्लो मनीस. आज ताजे कडेन खंयच्याच पार्टीचें लेबल आसा अशें ना. काँग्रेसीचो तो उबो राविल्लो पूण स्वताच्या हिमतीचेर फुडें येवन आज फोंडेकार खातीर एक होप आशिल्ली की आतां तरी आमकां एक बरो राजकारणी मेळटलो, लिडर मेळटलो आनी आमचे आवाज विधानसभेन पावयतलो. फोंडेचे ते हे म्हण कला मंदीर म्हण जे आमी आतां उबी आसात, किंवा हे म्हण हॉस्पिटल म्हण, हाजे खातीर ताणें प्रत्येक मेळटा त्या जाग्यार मेळटा त्या मोठ्या आवाजान आवाज केल्लो आसा. हो सगळो आवाज ताणें फोंडेकारा खातीर केल्लो आसा. आज अकस्मात असो घालो पडला की आमचे कडेन कांय उलोवपाक येत ना, शब्दूच ना. अकस्मात कालचे 5 तो फुडेच्यान भायर सरता आनी आज 5 पर्यंत ही परिस्थिती जाल्या ते फोंडेकारांनी पळयली. आज जो लोक हांगा जमला हो खंयच्याच धर्माचो न्ही, जातीचो न्ही, पार्टीचो न्ही, फोंडेचोच 60-70% आसा आनी 30% गोंयच्या भायल्यान येवन फोंडेच्या भायल्याच्यान येवन हांगा जमिल्लो आसा. प्रचंड म्हाका दिसता एका नेत्याक मेळप
हेच खरें ताजे आज पर्यंतचे तांणी जें काम केलां ताचे जय तशें म्हणूं येता. जागे ते आता उरले आता केतन भाटेकरचो प्लेस कोण पूर्ण करू शकता? आणि सध्या तरी फोंड्यान कोण हा. आता व्हॅक्यूम तयार जाला तो ऍट दिस मोमेंट व्हॅक्यूम तयार जाला. आता फुडले दीस पळोवं जाय आता नवो कोण फुडें येता कसो येता. तर इतलेंच म्हणत 40 आमदार आसा पळय ताजे कडेन पद नासतना जे 40 आमदार काम करनाशिल्ले तो तितले काम तो करतालो. केतन आमदार नासतना तुमचे कामां करतालो. ताजे कडेन पद नासतना तो काम करतालो. इतले ताजे हे असं म्हणून आज आमकां जनसमुदाय पळोवपाक मेळटा. जेन्ना उलो मार रातचो 4 उठून मार तो दुसऱ्यांक फोन करनाशिल्लो. अरे आपल्याला कार्यकर्त्यांक फोन करनाचो वच म्हणून आपूण स्वता पयलीं वता. मागीर तो कार्यकर्ता म्हणून आपूण अमके कडेन पावला तुमी येया म्हणून अशें ताजें हें आशिल्लें. तेजे जागो कोणूच ना फोंड्यान कोणूच ना ताजे काम करपी. सध्या तरी सामको व्हॅक्यूम आसा. सकाळी जाच एक पदेर मेळ्ळो सकाळी सांग आनी इतलें म्हणल्यार देव माणूस म्हणलं ताका पदेरा खरी सकाळी पदेरा म्हणून गेल्यार देव माणूस म्हणलें ताका. जेन्ना आमी अशें उलयतात तेंच्या कडल्यान कितें अपेक्षा कितें आशिल्ली तुमकां तो आमदार जालो असो? जाचे कडेन पावर नासतना तो इतलो पॉवरफुल जावंक शकता. आज आवाज फोंडेकारांचो तो अख्ख्या गोंयांत घुमोवंक शकता. आनी ताजे कडेन जर पावर आयिल्ली जाल्यार ताजे कडल्यान सगळ्यो अपेक्षा फोंडेकार पूर्ण जातल्यो अशें फोंडेकारांक खरी आशिल्ली. आनी त्या खातीरच ज्या पद्दतीन हे इलेक्शन बाय इलेक्शनाक ताका सपोर्ट मेळटालो तो एकदम म्हणजे अनएक्सपेक्टेड आशिल्लो प्रचंड आशिल्लो. आता फोंडेकारांचें दुर्दैव म्हणजे अकस्मात जी घटना घडली आणि चेतन बाबू त्यातल्यान ना जालो ते खरें म्हणटात आमचे बिगेस्ट लॉस फोंड्याचो गोंया खातीर. कितें आसा तो सध्या तरी फोंडेकारा खातीर झगडटालो आमचो आवाज जो जाल्लो. आतां गोंयकारा खातीर तो आशिल्लो डेफिनेटली ताका तो हांवें पळयला रक्ताची गरज जर पडली जाल्यार ताका खंयच्यानूय फोन येताले फोनीचेच कितें खंयचोय मनीस ताका फोन करतालो तो आपल्या परीन आपलो नंबर दिवन आमकां फोन करून तो मनशांक धाडटालो रक्त दिवन. म्हणजे फोंडेकारा पुरतोच मर्यादीत नाशिल्लो अख्ख्या गोंयान पडलो. मुळात तो फोंडेकारा खातीर झगडला इलेक्शनूय लागीं दिसला तें जालें. आनी एक इंटरेस्टिंग फॅक्ट तुमकां सांगता म्हणजे फोंड्याचे जे आमदार आशिल्ले आदले लहू मामलेदार ते 15% एक्सपायर जाले. पात्रांव 15% हेय केतन भाटेकार करताले तो 15 तारखेक जाला 15 म्हयन्यांत 15 तारखेक 3 जाण गेले अशें. 15 फेब्रुवारी 15 ऑक्टोबर आनी 15 मे 15 म्हयन्यांत 3 लोक गेले. कितें म्हणून खबर ना ते गेलात आनी एक व्हॅक्यूम आपलो तयार केला. आनी आतां अशी परिस्थिती त्या इलेक्शनूय 6-7 म्हयन्याचेर पाविल्लें आसा 7-8 म्हयन्याचेर पाविल्लें आसा. आनी ह्या वेळार कोण कोणाची जागो भरून काडटलो हें पळोवप लोकांक खूब हें आसा कोणाक मत दिवचें काय म्हणून आतां फुडलें आसा. एक केतन भाटेकार तुमचो ऑप्शन तो ना जाल्यार की तुमकां प्रश्न पडटलो कोणा दिवचो कोणाक दिवचो. अजून तसलो लिडर ना. हे उठे लिडर आसा हे उठे राजकारणाचे तागेले राजकारणा परस समाज सेवा चड आशिल्ली. सो एक फोंडेकाराक एक मोठो प्रश्न आतां इलेक्ट करून कोणाक हाडप कोणाक दिवपाचो कोणाचें काम करतलो कोण. कितलींशींच आसा न्ही कामां ना अशी कितलींशींच आसा. प्रत्येक म्हणटात जालें लोक जावपाचें आसा. स्पेशली आतां ब्लड बँक खंय आसा फोंड्यान. तेंची एक केतन भाटेकाराचे एक आयडी हॉस्पिटलाचे खूब एक ड्रीम आशिल्ली. सो तुमी कशें पळयतात तें आयडी हॉस्पिटल आसा पूण थंय ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो ना न्ही. त्यो फॅसिलिटी तो निवडून आयिल्ली 100% पयलें काम आयडीचें करता 100%. ते सगळे विश्वास इतलें सामकें हें आशिल्लें तें मेन पयलीं आशिल्लें लोकांक हांगच्यान पयलीं आरोग्य आनी हांगा धांवपाची गरज सगळ्या फोंड्यान आसपाक जाय. फोंड्यान आसपाक जाय हें तेंचे विचार आशिल्लें. आनी ते दोतोर न्ही तांकां खबर आसा कसलो इंस्ट्रुमेंट जाय कितें जाय तें डेफिनेटली 100% पयलीं फुडेंचो हें करताची. कितें म्हणटालो आतां कशें आसा सरकारानूय आतां विचार करूंक जाय ज्या गजाली खातीर केतन बाब झगडलो म्हणजे हांगा सुद्दां झगडला कला मंदिरांत मिटींग करतना झगडी केल्या ज्या खातीर तो तळमळीन झगडलो. तांची एक सामको मेन प्रोजेक्ट आशिल्लो तो आयडी हॉस्पिटल ते आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फूल फ्लेज करचें आनी ताका हीच तें फूल फ्लेज करप हीच ताचे खातीर म्हाका दिसता खरी श्रद्धांजली फोंडेकारांच्या वतीन सरकाराच्या वतीन
तर हे आशिल्ले फोंड्याचे लोकल्स जे म्हणटा की तेंच्याकडे एक अपेक्षा तेंच्या कडल्यान खूब आशिल्ले आता ना पण ते म्हणटा की त्यांनी जे वॅक्यूम क्रिएट केला ते वॅक्यूम कोणूच फुल फिल करू शकना त्याच्या पासून लिडर जावंक शकना ते म्हणटा की जर ते निवडून आलेले आयडी हॉस्पिटलचे काम पयलीं करपाचें थंय फोंड्याकाराक फोंड्या सोडून कोण जे बोंबाय वळपाची गरज पडचे नाशिल्ले निवडून आयल्यार हॉस्पिटलाची पयलीं काम तो करपाचो आता नेक्स्ट इलेक्शन निवडून कोणाक हाडपाचो मत कोणाक मारचो हो मोठो प्रश्न फोंड्याकारांचेर पडलेले आसा कित्याक म्हणजे ते पळयताले की नेक्स्ट आमदार म्हणून पळयताले केतन भाटीकाराक आता केतन भाटीकार ना कडल्यान लोकल्सांक प्रश्न पडला वोट कोणाक मारचो आणि लोकल्सांचो डिमांड आहा की ते केतन भाटीकाराचें स्वप्न आशिल्ले आयडी हॉस्पिटल फूल फ्लेज ते जावचो सरकारान बरी श्रद्धांजली तांकां दिवची म्हणून हॅलो भायर गांव हय हय सारी सांगल्याचे वयतली सारी हांव सारी मेळटली त्या म्हणजे ते हांगा सांगता तेन्ना हांव काय करता म्हाका घ्यायची सामान दवरूंक जाय त्याची
अत्यंत वायट दिसलें कारण हांव पळयता की ज्या वेळार गेल्या बाय इलेक्शनाक केतन भाटीकर हो काँग्रेसचो उमेदवार आसलो आनी तेच्या प्रचाराक म्हाका दिसता हांव जवळ जवळ 17-18 दीस सातत्यान तेजे बरोबर आसलो पण म्हाका त्या वेळार एक ताका लागच्यान पळोवपाची संदी मेळ्ळी आनी त्या 17 ते 18 दिसान म्हजें आनी तेजें एक वेगळें नातें जालें आनी हांवें पळयलें की ज्या वेळार ह्या मतदारसंघात ताका लोकांचो प्रतिसाद मेळटालो तातूंत पळोवपाक मेळ्ळें की तो ग्राउंडेड कनेक्ट आसलेलो व्यक्ती म्हणजे ताका तो ज्या पद्दतीचें काम करतलो ह्या मतदारसंघात एक झोपून तेणी दिल्ले लोकां खातीर समर्पीत भावनेन तो लोकां खातीर काम करतालो आनी 24/7 365 डेज एवेलेबल आसतालो डॉक्टर केतन भाटीकर कदाचित म्हाका दिसता सामाजीक आनी राजकीय क्षेत्रांत खूब व्यक्ती काम करता पूण अशें झोकून दिवन म्हणजे सर्वस्व आपले मतदारसंघातल्या मतदारांक दिवप हें म्हाका दिसता खूब कमी
लोकां मदीं पळोवपाक मेळ्ळें आनी तातूंतलो हो डॉक्टर केतन भाटीकर. सो म्हाका दिसता ह्या फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान, कारण लोकांची केतन भाटीकारा बाबतींत खुबशी आशा अपेक्षा आसली आनी लोकां मदीं तेजे कडेन आसलेले लोकांचे मदीं तेजो आसलेलो एक संबंद तो इतको जवळचो आसलो की कारण आमी बाय इलेक्शनाक जे पळोवपाक मेळ्ळें, कारण साहजीक इलेक्शनाक सत्तेच्या विरोधान कोण वचना, खूब फाटीं सरता, पण केतन भाटीकारा बरोबर ठामपणे तेजे कार्यकर्ते उबे रावले. म्हणजे तेजे आनी कार्यकर्त्यां मदीं एक नातें आसलें म्हणूनच तें शक्य जालें, नाजाल्यार अदरवायज शक्तीच्या विरोधान वचपाक खूब जाण दचकता. पण तें म्हाका दिसता केतन भाटीकाराच्या बाबतींत आसलें आनी म्हणूनच तो एक लोकनेता म्हाका दिसता फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान जरी जालें तरी म्हाका दिसता गोंयच्या खातीर एक राजकीय क्षेत्रान आनी सामाजीक क्षेत्रांनी मोठें नुकसान अशें हांव मानतां. ताका तेज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव देवा कडेन मागतां आनी तेज्या कुटुंबाक शक्ती दिवची अशें देवा कडेन. आज ही खूप दुःखद घटना झाली. माझा मित्र केतन भाटीकर, व्हेरी अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट. Goa truly lost a son of the soil. It is not just a loss for Ponekar, not just a loss for Congress family, but it's a loss for entire Goa. आणि त्याच्याबरोबर त्यांना इलेक्शनां सुद्धा वावरले आणि घराघरांनी भोंवताना लोक आमकां त्यांचे स्टोरी सांगताले कसो तो त्यांच्या खातीर वावुरलो, कसो रातचो सुद्धा तो पावतालो, खंयच्या टायमार पावतालो. आज सुद्धा तुम्ही जर पहिले हांव सुद्धा पळय दर्शन घेवपाक गेल्लो, आमी सुद्धा घामेन भिजला, इतले लोक, इतली गर्दी. दिस इज ओनली बिकॉज आनी तो अजून आमदारी जावं नाशिल्लो, फुडें जाता आशिल्लो, बट हे दीस लव फॉर हिम थ्रू दीस पब्लीक हे आज दिसून आयल्या. वी विल मिस द सन ऑफ अ सॉयल, ट्रुली मिस केतन भाटीकर. राईट. एब्सोल्युटली शॉकिंग टू हियर द न्यूज ऑफ आमचो बरो मित्र डॉक्टर केतन भाटीकर. बरो फिजिओ आसतना कमिंग इन टू पॉलिटिकल लायफ एट अ यंग एज आणि समाजसेवा ताका मनांतल्यान आवड. खुबदां तो बारीक बारीक कामां घेवन उलोवप आनी सांगप ते आपले बारीक मनशाय जावपूच जाय, त्या तरेन कळटालें की हाव ही इज कनेक्टेड टू द पीपल एंड वॉट ही एक्सपेक्ट्स दॅट शूड बी डन फॉर द पीपल. एंड अशी दुर्दैवी सकाळी फुडें जी खबर आयली तातूंत एकदां पटना की केतन आमच्या वांगडा ना म्हणून. आय प्रे टू द गॉड की ताका एक बरें मे सोल रेस्ट इन पीस. पूण एक युवा नेता जाणें सगळ्यांचे आपले कितें म्हणटा ते हे अर्न दॅट लव फ्रॉम एवरीबडी, फ्रॉम एवरी सोसायटी, एवरी पार्ट ऑफ द सोसायटी ऑफ द पीपल, नॉट ओनली पोंडा बट अदर एरियाज ऑल्सो. ताज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें देवा कडेन मागता. आनी आय थिंक वी हॅव लॉस्ट अ गुड सोल एज फार एज गोवा इज कन्सर्न. आनी आज ते न्यूज मेळटकर एकदम उतराय भायर सरना की अशें दुर्दैवी घटना जावप आनी एकदम आमचे बरोबर आशिल्लो खेळिल्लो मनीस, राजकारण येता राजकारण वता, मनीस आशिल्लो खेळिल्लो बरोबर आसता एकदम ना जाता, तातूंत खूब वायट दिसता. और ये आकस्मिक इतनी कम उम्र में जो उनका निधन हुआ, ये गोवा के लिए और गोवा के लोगों के लिए बहुत बड़ा धक्का है. मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे और उनके सभी चाहने वालों को ये शोक बर्दाश्त करने की शक्ति दे. कितें म्हणटा आयज केतन भाटीकर आमच्या मदीं ना. म्हणजे शब्द ना असो वन ऑफ द शॉकिंग न्यूज आज, ट्रॅजिक न्यूज. अशी व्यक्ती जी गोंयच्या राजकारणान खऱ्या अर्थान जाय आशिल्ली, अनफॉर्च्युनेटली वी हॅव लॉस्ट इट. चड थँक्यू. सकाळी ही गोष्ट आमच्या कानार पडली की डॉक्टर केतन भाटीकर हो आमकां सोडून गेलो. खरें म्हणचे जाल्यार अत्यंत वायट दिसलें, कारण हांव पळयता की ज्या वेळार गेल्या बाय इलेक्शनाक केतन भाटीकर हो काँग्रेसचो उमेदवार आसलो आनी तेजे प्रचाराक म्हाका दिसता हांव जवळ जवळ 17-18 दीस सातत्यान तेजे बरोबर आसलो. पण म्हाका त्या वेळार एक ताका लागच्यान पळोवपाची संदी मेळ्ळी आनी त्या 17 ते 18 दिसान म्हजे आनी तेजें एक वेगळें नातें जालें.
आनी हांवें पळयलें की ज्या वेळार ह्या मतदारसंघात ताका लोकांचो प्रतिसाद मेळटालो तितून पळोवपाक मेळ्ळें की तो ग्राउंडेड कनेक्ट आसलेलो व्यक्ती म्हणजे ताका तो ज्या पद्दतीचें काम करतलो ह्या मतदारसंघात एक झोपून तेणी दिल्ले लोकां खातीर समर्पीत भावनेन तो लोकां खातीर काम करतालो आनी 24/7 365 days एवेलेबल आसतालो डॉक्टर केतन भाटीकर. कदाचित म्हाका दिसता सामाजीक आनी राजकीय क्षेत्रांत खूब व्यक्ती काम करता पूण अशें झोकून दिवन म्हणजे सर्वस्व आपले मतदारसंघातल्या मतदारांक दिवप हें म्हाका दिसता खूब कमी लोकां मदीं पळोवपाक मेळटा आनी तातूंतलो हो डॉक्टर केतन भाटीकर. सो म्हाका दिसता ह्या फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान कारण लोकांची केतन भाटीकारा कडेन खुबशी आशा अपेक्षा आसली आनी लोकां मदीं तेजे कडेन आसलेले लोकांचे मदीं तेजो आसलेलो एक संबंद तो इतको जवळचो आसलो की कारण आमी बाय इलेक्शनाक जे पळोवपाक मेळ्ळें कारण साहजीक इलेक्शनाक सत्तेच्या विरोधान कोण वचना खूब फाटीं सरता पण केतन भाटीकारा बरोबर ठामपणे तेजे कार्यकर्ते उबे रावले म्हणजे तेजे आनी कार्यकर्त्यां मदीं एक नातें आसलें म्हणूनच तें शक्य जालें नाजाल्यार अदरवायज शक्तीच्या विरोधान सत्तेच्या विरोधान वचपाक खूब जाण दचकता पूण तें म्हाका दिसता केतन भाटीकाराच्या बाबतींत आसलें आनी म्हणूनच तो एक लोकनेता म्हाका दिसता फोंडा मतदारसंघा खातीर मोठें नुकसान जरी जालें तरी म्हाका दिसता गोंयच्या खातीर एक राजकीय क्षेत्रांत आनी सामाजीक क्षेत्रांत मोठें नुकसान अशें हांव मानतां ताका तेज्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव देवा कडेन मागता आनी तेज्या कुटुंबाक शक्ती दिवची अशें देवा कडेन. आज ही खूप दुःखद घटना झाली. आमचा माझा मित्र केतन भाटीकर व्हेरी अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट. गोवा ट्रुली लॉस्ट a son of the soil. It is not just a loss for मोठे आनी बारीक असे फुडारी ह्या हितून गोंयांत जन्मतात तेजी देख घेवपाक लागून खुबशे अशे युवक आज फुडें सरसावतात. आज अशी ही लुकसाण जी जाल्ली आहा ही गोंया खातीर मोठी लुकसाण आसा. देवा कडेन मागता आयज तेंच्या पुराय फॅमिलींतल्या लोकांक म्हणजे आवय बापूय आसा भाव आसा भयणी आहा तांकां हें दुख्ख पेलपाक एक देवान शक्ती दिवची पडटली. हें दुख्ख इतलें मोठें आहा की पेलपाक खूब कठीण आसा पूण हें देव जे घडयता ते देवाकूच आतां तांकां राखचें पडटलें अशे तरेची हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. देव बरें करूं. मागीर पूण सदांच फोन करून खुबशे ओपिनियन्स घेतालो आनी कितें विचारीत आसतालो आनी एक क्रेज आसली ताका पॉलिटिक्सान आनी सदांच म्हणटालो आपूण आमदार एकदां तरी जातलो म्हणून पूण देवाचे कितें बरयलेलें सेपरेट आसलें आनी आयज तो आमच्या मदीं ना. खूब दूख दिसता. म्हाका दिसता फोंडेकारांनी एक बरो एक पॉलिटिशियन एक लिडर आयज तेंच्या मदीं ना जाल्लो आहा. फोंडेकारांक खरेंच एक बऱ्यापैकी एक लिडर मेळटलो आसल्यार जो बारीक सामान्य मनशांक सपोर्ट करतालो हेल्प करतालो. आयज खरेंच गोंयान एक बरो एक रायझींग पॉलिटिशियन ना जाल्लो आहा. ताका लागून तेज्या फॅमिलीक आनी तेंच्या एंटायर फॅमिलीक स्पेशली तेज्या आई बाबाक धीर दिव देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंकां धीर मेळ दिवचे आनी सगळ्या फोंडेकारांकूय रिक्वेस्ट आहा की तेंच्या फॅमिली वांगडा थोडे तेंप तरी रावचे तांकां आदार दिवचो. धन्यवाद. राजीव आयज डॉक्टर केतन भाटीकर आमच्या मदीं ना. तुमी फोंड्याचे तुमी कितें म्हणूंक सोदता तेंचे केतन भाटीकाराचे वचप एक सगळ्या खातीर शॉकात म्हाज्या खातीर फोंड्याकार खातीर न्ही. तो एक असो लिडर आशिल्लो. लिडर जायते आसा पूण तो एक लिडर आशिल्लो जो खऱ्याल्या खरें उलयतालो फटीक जाल्यार फटीक त्या खातीर ताणें भायर एक आनी भितर एक अशें केलें ना. अशे तरेचो लिडर जेन्ना वता तेन्ना तो आतां तुमी पळयत जाल्यार तो आमदार नासून आमदाराक जितली पब्लिसिटी ना किंवा आमदाराक जितलो फेथ ना तितलो फेथ ताणें लोकां मदीं तयार केलो. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार अशें दुर्दैव म्हणचें पडटा की ताका राजयोग नाशिल्लो काय कितें कारण 2 फावटी हाती कडेन आयिल्ली संदी एक फावटी 70 मतांनी गेलो आनी दुसरे फावटी आतां जवळ जवळ जिखून आयिल्लो मनीस ताजी इलेक्शनूच कॅन्सल जाता. सो आमी देवा कडेन इतलेंच मागोया की म्हाज्या खातीर इतलें दुखता की ताच्या खातीर हांवें आम आदमी पार्टीच्यान रिजायन दिलो कारण हांगा जेन्ना दुसरो पार्टीचो उबो केलो तेन्ना हांवें पार्टीक सांगलें हांव केतना बरोबर ठामपणां आसतना आनी हांव रिजायन जाता म्हणून. त्या खातीर म्हाका ताणें हांगा आपूण सांगलेलें तूं पयलो मनीस आपल्या खातीर कॉम्प्रोमायज करतलो. आतां आमी महोत्सव घेवपाक आशिल्ले 19, 20, 21, 22 आनी तो पूर्ण महोत्सव तो स्पॉन्सर करता आनी तेच उलोवणी ह्या दिसतांनी आमची चालू आशिल्ली.
सो आता ताचे यादीन हो महोत्सव जातलो आनी जितलें तें काम केलें तें लोकां मेरेन पावपाचो आमी प्रयत्न करुया आनी ताची फॅमिलीक सांत्वन दिवं घट्ट जावं आनी ताका देवान जंय आसा थंय शांती दिवं आनी बरे तरेचो लिडर केतना सारको लिडर जाका पक्ष लागनाशिल्लो काम करताना म्हणजे पयर सुद्दां म्हत्वाचें तेगेलें त्या रुमान वचून पळयताले तेगेल्यो वय्यो आसा म्हणजे भुरग्यांक वाटपाक दुसरी गजाल हॉस्पिटल जावचें म्हणून तो झगडटालो अशा तरेचो विजनरी लिडर जावप खूब कठीण आनी देवा कडेन इतलेंच मागता की अशे तरेचो नवो मनीस फोंड्यान तयार जावचो ताचे पुढे येऊन राहा चला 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 राहू नका दामाचे बेगीन चला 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 पुढे चला भाऊ राहू नका चला प्लीज मागच्या कॉपरेटला नागार जाऊ नका समजून घ्या मागच्या बेगीन चला हो भाई संभाल डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम
मला पुढे उभारलाय पुढे येऊन राहा चला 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 राहू नका दामाचे पैकी चला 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 पुढे चला प्लीज एक लाईन चला देखा ना हो राहू नका चला प्लीज मागच्या कॉपरेटला नागार लावू नका समजून घ्या मागच्या बेगी बेगीन चला हो भाई संभाल चला चला डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम
चला चला लेडीज कोणी उभारलाय पुढे येऊन राहा चला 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 राहू नका दामाचे पैकी बिगिन चला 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 पुढे चला प्लीज भाऊ राहू नका चला प्लीज मागच्या कॉपरेटला नागार जाऊ नका समजून घ्या मागच्या बेगी बेगीन चला डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम अंतिम विदाई लॅपटॉप घे समय
भाई तू मौज करे, तू मौज करे.
राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य है, राम नाम है। राम नाम सत्य है।
उभारले पुढे येऊन राहा चला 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 राहू नका दामाचे पैकी बिगिन चला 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 पुढे चला प्लीज राहू नका चला प्लीज मागच्या कॉपरेटला नागार जाऊ नका समजून घ्या मागच्या बेगी बेगीन चला डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम
पुढे उभारलाय पुढे येऊन राहा चला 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 राहू नका दामाचे पैकी बिगिन चला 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 पुढे चला प्लीज एक लाईन चला देखा ना भाऊ राहू नका चला प्लीज मागच्या कॉपरेटला नागार लावू नका समजून घ्या मागच्या बेगी बेगीन चला हो भाई संभाल दो डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम
उभारले पुढे येऊन राहा एवढे चला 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 राहू नका दामाचे पैकी बिगिन चला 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 पुढे चला प्लीज एक लाईन चला देखा ना भाऊ राहू नका चला प्लीज मागच्या कॉपरेटला नागार जाऊ नका समजून घ्या मागच्या बेगी बेगीन चला हो भाई संभाल डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम डॉक्टर केतन बाजीकर का नाम
आणि
माझे कार्यकर्ते त्याच्या माझे कार्यकर्ते त्याच्या
बरे आम सगळीकडे जाऊ असे आता माझ्याकडे जाऊ सगळीकडे जाऊ पाणी बनले दीदी त्याच्या दामकडेच ती बोला ना मैं लाइट पड़नी सांगता